Honorable Speaker. सगळे ते जर एम्प्लॉयमेंटाचे ओवरऑल पिक्चर पळयलें जाल्यार सरकारान मानूंक जाय की अनएम्प्लॉयमेंट वाडला. वी आर द सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन इंडिया. आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता आमी कितें करतले म्हळ्यार एक सारकें क्लियर कट. आतां ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनीज तांकां तूं एक कॅम्प्स करूंक लायता म्हळ्यार क्वॉर्टरली कॅम्प्स हो एम्प्लॉयमेंट डे in Goa compulsory kara mare. Try to bring something by which they are giving employment. It's not that they are not giving employment, they are giving, but they are not giving Goans. There's one manager who comes from outside and brings his whole village from outside here, and Goans are out. So something has to be done by which you will have to prioritize the interest of the sons of the soil. Speaker sir, haje khatir म्हाका दिसता एक म्हळ्यार क्लियर कट प्लॅन फुडें आसपाक जाय. खूब इश्यूज खूब सांगूंक जाता पुणून म्हाका दिसता एक अनएम्प्लॉयमेंट म्हणजे फक्त एक इकॉनॉमिक स्टॅटिस्टीक उरूंक ना. अनएम्प्लॉयमेंट हो आतां एक क्रायसीस जाल्ली आहा. सरकारान मानून घेवंक जाय. इट इज नॉट ओनली दॅट वी आर टेकिंग दीस अप एज अ प्रायवेट मेंबर डिस्कशन. देर हॅज टू बी सम सॉर्ट ऑफ मोर सिरियसनेस टू दीस. म्हाका दिसता स्पीकर सर की मंत्र्यान जेन्ना हे सांगता कितें तें डबल इंजीन सरकार तरणाटे भोंवता बेकार अशें जावंक जायना. तुमी हेजे व्हडले आहा, तुमी वयर बीजेपी आहा म्हणून तुमी थंय जॉयन जाल्ले. डबल इंजीन सरकार तरणाटे भोंवता बेकार ही आज परिस्थिती आहा. ही मातशी परिस्थिती तुवें आतां कशी तरी बदलुपाक कितें तरी करचें. सगळीं तुजी पापां बिपां सगळीं धुवन वतलीं आनी तूं गोंयचे तरणाट्यांक न्याय दिवंक पावतलो. अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतना म्हजे खुबशे कलीग पयलीं उरयल्ले आसा. खरोच हो मेजर इश्यू आसा, पण हो इश्यू न्ही तसो जर पळयशी जाल्यार मल्टी डिसिप्लिनरी आसा. एकूच न्ही, कोणाक आमी एकच टार्गेट करूं जायना. पूण म्हजे एकूच मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, हांगा जे जे कंपनीज येता खास करून जे तांचेर कितलो होल्ड आसा आनी इनस्पायट ऑफ हांगा ते आमची जागा वापरता, सगळे आमचे वापरता, तांकां गर्ड्स कशें जाता की तांचे जे एडवर्टिजमेंट आसा ते भायल्या हांकां दिवपाचे. म्हणजे त्यांच्या मनातूच कितें आसा भायल्यांक घेवपाचे, आमच्या भुरग्यांक घेवपाचे मनातूच ना. हाचेर तुमचो कितें कंट्रोल आसा तो पळोवपाक जाय. आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक खबर आसा की आमकां गव्हर्मेंट जॉब सगळ्यांक गावचे ना. दिस इज द ट्रूथ. दे डोंट माइंड वर्किंग इन प्रायवेट, पण खंय तरी तांचेर स्ट्रिक्ट कंट्रोल जाय. तुमी केन्ना केन्ना म्हणटात कसो आमचो कसो कंट्रोल आसतलो, अशें जायना. अशें जर दवरशात एक दीस परिस्थिती येतली न्ही, आमचो भुरगो इतलो बेकार जातलो. बेकार जाल्यार मागीर बाकीचे गोष्टी जे क्रायम रेट बी वाडटा तो सगळो जातलो. थोडे वर्सां पयलीं कशें आसतालें जेन्ना हे ड्रग्स हेतून बी इनवॉल्व फक्त भायलींच नांवां येतालीं, नेपाली बी. आतां हळूहळू गोंयच्या भुरग्यांची नांवां येतात. कितें करतले? बेकार आसा, उपाशी रावता, कितें तरी पोट चलूं जाय. सो हाचेर हांव कितें म्हणटा, हांव जायना 2-2 मिनटांनी उलोवन प्रॉब्लेम सॉल्व जावचो ना. दिस इज अ मेजर इश्यू. वी नीड टू सेट अ टार्गेट घालचें पडटलें की बाबा फुडल्या 5 वर्सांत इतले आमी जॉब अशे क्रिएट करतले. आनी हो खरोच आसा. एट द सेम टायम आमच्या भुरग्यांची जी विचारशक्ती आसा ती बदलूंक जाय. आमचे भुरगे सदां कितें गव्हर्मेंटूच जॉबाक रावतात ना. जो मेळटा तो जॉब आपल्या क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे घेवपाचो. दुसरें एक मिनिस्टर, हांव तुमकां एकूच एक रिक्वेस्ट करता. हल्ली कंपनीज कितें करता न्हू, आमच्या भुरग्यांक ITI घेता, 6 म्हयने जॉब दिता आनी मागीर ब्रेक दिता आनी आमी वगी रावता. म्हणजे तांकां खबर आसा वर्किंग जर 245 डेज जाल्यार तांकां मागीर जॉब परमनंट करचो पडलो. परमनंट PF ESI सगळे दिवचे पडले. म्हणजे एक्झॅक्टली ते करतात कितें आमच्या भुरग्यांचे, फक्त यूज अँड थ्रो करतात, कांयच करना. दॅट इज द बेस्ट एक्झाम्पल. हाचेर कितें तरी तुमी चिंतात सरली. मीन्स यू नीड टू थिंक लॉजिकली ऑन दीस ग्राउंड. तुका अशें करूं शकनात ते. 6 म्हयने दिवप, ब्रेक घेवप.
स्पीकर हांव इतलेच सांगता मिनिस्टराक हो जो इश्यू आसा हाचेर सिरियसली चिंतपाचें सगळ्यांनी बसून चिंतचें फूल कावन्सिलान आमच्या मुख्यमंत्र्याक सगळ्यांक हो प्रॉब्लेम खबर आसा आनी सगळ्यांक हो प्रॉब्लेमूय फेस जाता प्रत्येकाच्या मतदारसंघात जाता कोणाच्या स्पेसिफीक म्हज्याच मतदारसंघात न्ही पण हाचेर जर तुमी हे करतले जाल्यार सेकंडली आमी आतां जशें म्हजो कलीग हांगा आशिल्लो जीत मोपा सुरू जाला मोपा कितले आमचे गोंयचे भुरगे थंयसर काम करतात भायल्यान कित्याक घेतात तुमी ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट एम्सान जर एडवर्टिजमेंट आयली आमचे भुरगे रिकमेंड केले ना ते सेंटराच्यान म्हणटात अशें कशें जातलें तर तुमी फाल्यां आनीक इंडस्ट्रींतले आनीक हे करतल्यात म्हणजे इतलेच म्हणणे आसा गोंय इतके धाकटे आसा आमचे इतले पॉप्युलेशन कमी आसात आमच्या भुरग्यांक पयली प्रायोरिटी दियात आमचे भुरगे फक्त बेसिक आमचे भुरगे आज अशें जाल्यार GHRDCच्या पोस्टाक सुद्धा जर 10 पोस्ट असले जाल्यार 100 एप्लिकेशन येतात प्लीज लुक इनटू इट थँक्यू Specific council. Speaker sir, I rise not only on behalf of my constituency but on behalf of every Goan, young and old, who anxiously wait an opportunity to contribute meaningfully to our society. The issue of unemployment has moved beyond statistics and spreadsheets. It has become a deeply personal struggle for thousands across our state. Speaker sir, आता आमी क्रायमाचे उलयताय क्रायम आनी अनएम्प्लॉयमेंट क्रायम वाडटा त्यो It is with this urgency that I support the resolution moved by MLA Carlos Ferreira before this House, urging the government to adopt and implement comprehensive policy for suitable job creation in both private and public sector. Thank you. Yes, Sri Nilesh Kabrar. No. Attorney Costa. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by my colleague Dr. Kalush. Speaker sir, I want to give you two different examples. Employment मुठे सारखे मेजर इशू जेन्ना आमदार जालो म्हाकाय कळ्ळें आमगेले केपें मतदारसंघात कितली भुरगीं बेकार शिकोन बेकार आहाय आनी हांव जायत फावट सांगता जे आमगे टावनाक सिटींगचे भुरगे शिकिल्ले नाय तितले आमगे खेडेगांव बारशेम खोला मोरपिल्ला हिंगा शिकले म्हूण आनीक एम्प्लॉयमेंटाक दिवपाक जॉब दिवपाक आमकां तरी आम सरकारान ऑपोजिशन आहाय जात ते भाशेन खंय तरी कोताय बट देर आर टू इश्यूज वांट टू टेल यू वन इज NIT म्हणजे आमगे कुंकळे आहा बट टचिंग माय बॉर्डर म्हणजे मोदी आहा ती आतां NITक आमकां इतले त्रास कोताय केसलो सादो सेक्युरिटी जॉब लय तरी मागोंक गेल्यार म्हाका दिसता म्हाका तरी मेळना आमदाराक मेळटा जाल्यार खबर ना म्हाका LOPक कांय दिना बट आय टेल यू अ डिफरंट एस्पेक्ट ऑफ वन युनिवर्सिटी विच इज कम आनी हांव जाल्यार थोडी नांव हांवें दाखयता I don't know, everyone might not be in favor. So, one is that Parole University which is come. Ata hette mahinat start jata. I'll tell you from assistant professor, security guard, drivers, PA to the head of departments. Sogle almost I have 17 भुरग्यांक आयलाय. I have all the names. हांव कित्याक सांगताय कित्याक म्हाका दिसता I have been very strict आनी honorable chief minister खबर आहा आनी तुगे घालपाक कळना आमगेले जालें ना अजून 17 भुरग्यांक आयले आनीक म्हाका दिसता इट इज अ व्हेरी गुड थिंग आनी वेन दॅट युनिवर्सिटी केम हांवें हे कंडिशन घायली तांकां बाबा तुम आमगेल्या भुरग्यांक तरी समज लोकल्सांक तरी हे जॉब दितले जाल्यार तुमी येवपाचें नाल्यार येनाकाय आनीक 50% वॉट रिडक्शन इन दॅर फीज आम दितली जाल्यार आमी तुमकां परमिशन दितली म्हूण बाय दॅट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅड प्रॉमीस बाकीच्या आमदारान मिनिस्टरान म्हाका फोन केलो एंड दॅट इज हाव वी हॅड गिवन तशें सांगता आतां मुद्दम सांगता बिकॉज ONGC एक सेंट्रल बॉडी म्हणून जाता सेंट्रल मोस्टली तेंच्या अंडर आहा पयलें जाल्यार कितें जाल्लें ONGC कोणें आमगेले लोकल्स कोणें कामां नासले आतां आम लोकल्सांक घायले बट हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन बाबा तांकां ऑफिशियली लेटर आतां ते कॉन्ट्रॅक्टां दिताय गोंय कांय ते हें कोणाय एडवर्टायज कोणाय भायर एडवर्टायज कोताय जे केटरिंग कॉन्ट्रॅक्टर्स गार्डनर्स हे कॉन्ट्रॅक्ट घेतात ते मोठमोठे सिक्युरिटी फायर फायटींग हेंकां एक बाबा एक प्रोविजन घालपाक जाय आमगे सरकारान की जेन्ना ते कॉन्ट्रॅक्ट घेताय आनी ते केन्ना आतां भुरग्यांक लोकल्स कामां हाडटाय भायलेसून हाडपाक जायना म्हूण बिकॉज हांव बाकी व्हडलो उलयना आय एम जस्ट बींग व्हेरी स्पेसिफीक विथ दीस टू थिंग्स वन इज ONGC परोला म्हणून तूं घेताय आनी मेजर इज NIT थँक्यू स्पीकर सर Yes, G. Tarungar. No. Sri Viresh Porkar. Chalo. आतां हाडल्यान पडलो Chalo. हाडल्या Yes. ना The ना next calling. हाडल्यान पडो Yes.
स्पीकर सर नंबर गेलो हेच्या हुन आलो तू कॉल आउट केल्लो जर्सी नंबर 2 निलेश काबराल गेलो Yes. Next, calling attention. गेलो बोस गेलो स्पीकर सर आता उलय रे आम्ही इन स्पीकर सर Resolution. Next, पहिला आलो Yes. हा माझे ना दुसरे Yes. अरे तू की सांगताल न्ही म्हाका तू की सांगताल न्ही उलय बरें माझे प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन आहा ते रिक्वेस्ट माझे पयली घेवचे म्हणून ऑनरेबल मेंबरांक राव करता मरे ताका मातशें अर्जंट काम आसलें तो रिक्वेस्ट मातशें रिक्वेस्ट करा बर्थडे दिव बर्थडे इम्पॉर्टंट हां इम्पॉर्टंट काम ताजो बर्थडे ओके दिव मरे येस श्रीजी तारुलकर एक आभार झाला लोपा उलय ना पूण तेणी घे म्हटलं स्पिकरान सांगला बरं जी तारुलकर मोठी घे तू आन्सर रेझोल्युशन आहा न्ही स्पिकरान दुसऱ्याचे Yes, उलोवंक yes. लागला म्हणून. चल काबार करता हे ऑनरेबल कलिगान रेझोल्युशन हाडला तेजेर हांव फक्त सांगता की सरकारान GHRDC करून खुबशे कडेन जे भायले सेक्युरिटी गार्ड येताले ते आमचे गोंयकार घालपाक लागल्या हाऊसकीपिंग ग्रुप C-D आतले काडून हाऊसकीपिंग MTS आतां काडला MTS आतां मल्टी स्कील जाला सो तेका लागून GHRDC केला आतां तितून भितर सॅलरी एक कितें रिविजन करपाचें CM काडचें बरें काम केलां इतले वर्सां कोणें करूं ना इतले लोक आसा स्पीकर सर दुसरें आसा हांव मिनिस्टर सांगता की स्कील डेव्हलपमेंटाच्या वांगडा टायप करून पेट्रोल पंप गोंयान 110 आहा ते रेडी आहा सगळ्या गोंयच्या भुरग्यांक कामार घेवपाक तिका खंय खंय आहा ते आनी ताका सॅलरी 14-15 हजार दिवपाक अंडर स्कील डेव्हलपमेंटाच्या मिशनान स्पीकर सर दुसरें जे आमी सांगला की फार्मान करूं ना अशें ना फार्मान दे हॅव स्टार्टेड देयर ओन कोर्सीस जे फार्मान ते इंटेक करता जशें लुपीन or Cipla, they take the youngsters who have done 12 science and they train them and they keep them. This encouragement we have to do within our system. Last because इतले सांगता की फाटी आमचे विरेश बाबाचे पार्टीन बरें केल्लें काम जे मल्ला विण्णा सोडपाक भुरगे सोडटाले आनी दिल्ले तेजे फाटल्यान मागीर तेणें कित्याक बंद केलें म्हाका खबर ना म्हणजे बरें केलें सारकें ना मेळ्ळें हें राव दाखयता हय मागीर तेणें कित्याक बंद केलें खबर ना आमच्या मतदारसंघात मातशें येवन करचें अशें रिक्वेस्ट करता थँक्यू येस मंत्री स्पीकर सर तू उलोवपा सर येस उलय म्हाका खबर ना स्पीकर सर आय राइज टू स्पीक गडबड कित्याक करता स्पीकर सर आगे 10 दीस उरल्या resolution on the heartbreaking crisis of unemployment आजो आमच्या गोंयांत खास करून स्पीकर सर आज unemployment is just not a number but हुंय ना हुंय चोयल्यार it is a human crisis especially in the state of Goa. You can picture this when a young Goan with a degree, pharmacy जाव, art जाव, commerce जाव, सगळे streaman जेन्ना when they go with their resume in the hand and they are rejected repeatedly in both the government and the private employees. So what message are we sending to the future generation? Because आयचे resolution म्हाका दिसता captures the pain of all these thousands of such youth all across the state and they are watching us today, including the students today. Because year after year, government recruitment पर जाता, recruitment, there are allegations of corruption, recruitment exams in Goa sometimes are cancelled, some are litigated. So because आज वो system पड़ा जो follow जालेलो आसा, आणि what should be a very predictable system कित्या आसपा जाय of merit based hiring जे जावपा जाय हे आज has become a circus of coaching classes, circus of middlemen, and backdoor political manipulation. And how can a youth trust the state when its own job selection processes are tainted? हो प्रश्न निर्माण जाता. खास करून गोंय जेन्ना मुखेलमंत्रीचे स्वप्न आसा स्वयंपूर्ण करपाक, पूण गोवा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हाजे फिगर जरी तर चयल्यार 1,20,000 registered unemployed youth. सुरवातेक जेन्ना पयल्या वर्साक मंत्रीन एक जॉब फेअर केले 4-5 कोटी रुपया मोडले आणि एक इव्हेंट केलो
and hardly, I think almost 15,000 people applied. Hardly 400 to 500 you accommodated. It's because and entirely it is not your, it comes under you. You are getting all the hits, but it is not exactly your mistake. It is a system error. आज जे registered for speaker sir लोग हा either they migrate झाले or have given up. And the 19.1% of figure periodic labor force survey, that is a figure of the double engine sarkar. Eje statistics and program implementation and dila. And this figure is for 15 to 29 age groups because are all published dallo. So because maka dista, if we to keep clarity, this is something that is a growing thing. A clarity dorpak, total employment figures maka dista have to be made public first. What are the total unemployment figures? We have heard enough of investment figures. IPB जाऊं, IPB म्हणता इतले कोट्यांनी रुपयाचे investment, इतले लाखांनी square meter of land. थोड्या भुरग्या hardly in the hundreds have got employment. It's because employment is not only the job of yours, of the Minister of Labour and Employment. It is of all the ministers present here, of the mining, of tourism, of industries, of PWD. It's because of police contract system padha. This system has destroyed the employment dignity today in the state of Goa. Because of this contract system, the dignity has gone. Even essential services, now health, now education, now engineering, we outsource these contracts through private agencies. And the youths today are paid very less, without job security, without pensions or even any type of medical benefits. It's because new public jobs are being created. Where are they? Honorable Minister, Honorable Chief Minister, in the budget 2025, we saw no clear roadmap for filling these vacancies. These vacancies are available. Lakhs of rupees have been spent on skilling, upskilling, reskilling, but it is a loop of promises without placements, no placements, because a private sector, Mopa Greenfield, Chandrakant Dutor is saying, no, absolutely, lakhs of square meters of land has been given. NIT of mine, I requested, not a single Goan is there within their system. Security jobs also not given. It's because SEZ, major hospitality chains, IT parks, all of these people are investment going at time sangta. Lakhani square meter land has been given. These private universities, we are giving lakhs of square meters of land for 60 rupees, for 5 rupees. But what clause does it have to protect that this many amount of Goans will be absorbed? It's because no one talks about these government employment quotas, no reservation. Why should a Goan today? Why do we have to compete for grade C jobs in our own state? Why do we have to compete, Speaker sir? Speaker sir, when we are losing our lands, everything is being lost. Speaker sir, I demand that you have to look at a Goa Public Service Recruitment Board for all these Group C and subordinate staff. This has to be free from political interference, accountable to this assembly and guided by transparency. As our Pak says, Speaker sir. Speaker sir, a mandate private sector establishment to employ a minimum of 80% of Goans in all non-technical and technical categories. This is the need of the hour. It is affirmative. We have to support the son of the soil. We are not supporting the children of this soil. It's because whatever rules need to be amended, they have to be amended in the interest of the state. Moreover, we need to create a legislative committee, a monitoring employment committee. When I say an employment committee, Speaker sir, we need to table the yearly report. What is the yearly report? What is the frequency? Which department has to be held accountable? Kitle unfilled posts asa? Kitle exam delays aleo? Kitle mismatched skill initiatives ale? Speaker sir, yes, there's a lot that needs to be done. I'm not blaming you alone. It is a collective failure. Speaker sir, the government has no duty. Magadista, the reality, y'all are just running away. If we can reserve land, we can reserve water, we can reserve incentives for industries, we can also reserve dignity, access and opportunity for Goans.
तांकां जरी तर इंडस्ट्री घेवन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जरी तर जागे दिवपाक जाय, then why can't we protect the dignity of a Goan? Speaker sir, म्हाका दिसता it is a very very important thing. एक committee जावपाक जाय, under this committee to study where the government is failing, what exactly is failing, rather than passing the buck. I request the Honorable Minister and the Chief Minister, this situation is going from bad to worse. This is leading to crimes. जे बाब चंद्रकांत बाबान सांगला, ले भुरगे आज इतले शिंकले, इतले माय पायन पयशे दिले, इतले ग्रॅज्युएशन केले, but आज they are into alcohol, into drugs, all sort of into robberies, into thefts. हे पयली system चोयल्यार हेजी एक study जावपाक जाय, and I request that a committee be formed under this to resolve this particular issue. Thank you, Speaker. Speaker sir, I believe all the members basically targeted our department for no fault of our department. Now, I will tell first and foremost, let me explain you the role of our department. Employment exchange does not create or provide jobs. And I've been telling this continuously, but serves as a link between job seekers and employers. The major activities of the employment exchange is centered on registration of job seekers and submissions of names to employers in both public and private sectors as per their requirement against the notified vacancies. Government has transformed all services into online mode wherein the employers can notify the vacancies and get a list of eligible candidates. Simultaneously, the online registered job seekers also get a notification in their profile. Candidates registered in employment exchange from 4 to 2019 till 30 June 2025. Total approved employment cards are 1,74,562. Number of candidates registered as unemployed, 95,647. Number of candidates registered as unemployed and pursuing further studies, 21,381. Total number of candidates registered as employed, 57,534. However, unemployed status may not necessarily indicate unemployed, as the candidates registered in hopes of getting government jobs and do not change the employment status to employed, even if they are privately or self-employed, in fear of deletion of their names in the employment exchange. Now, anytime, whenever there is any advertisement as far as government jobs are concerned, suppose say 100 vacancies are there, you see there are almost 20,000, 30,000 basically students are applying, candidates apply for the jobs. So you can basically understand, just for a vacancy of 100, around 30,000 people apply. Government has set up Model Career Center, MCC, and conduct various outreach activities online as well as offline, such as program on career guidance, counseling, seminars on soft skill training, sessions on civil service, competitive exam, UPSC and GPSC, banking and railways exam, job fair and placement drives, etc., to enhance and upgrade the skills of job seekers as per market requirement so as to make them employable, thus bringing talent closer to opportunities. Government has also issued notification for all private establishments in the state of Goa to issue the experience certificate to enroll, update their profile in employment exchange so that it aids in efficiently sponsoring their names. State government is in the process to set up additional Model Career Center in South Goa district. The government has also constituted a task force committee to draft an employment policy in private sector, and accordingly the drafting of this policy is in final stage of consideration. Additionally, to safeguard the interest of the local candidates, Government of Goa has passed the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies, Goa Amendment Bill 2025, Bill number 7 of 2025, to make the Act more stringent
and accordingly the same is forwarded to the Ministry of Home Affairs, Government of India. Our government has taken proactive efforts to give opportunities to our local youth through various departments. Under Directorate of Industries, Trade and Commerce, promotes local employment through an incentive scheme, namely Employment Subsidy Scheme to 2017, to those manufacturing industries which employ more than 60% Goans on regular employment. However, under Goa Industrial Growth and Investment Promotion Policy 2022, various incentives are offered to those businesses that employ over 60% locals based on the quantum of business generated. It also provides training to existing and aspiring entrepreneurs for encouraging Goan employment, especially in the industrial sector. Capacity building and skill development training, business management training, transform 1,600 SHG members into MSME units. Prime Minister Employment Generation Program is a scheme to generate self-employment and employment opportunities through setting up of new enterprises. The scheme provides 15 to 35% subsidy depending upon the category of the borrower and the location of the project. Speaker sir, all through skill development and entrepreneurship, government has taken commendable initiative to cater to the growing needs for skilling youth across the state. The following schemes are implemented: craftsman training scheme, apprenticeship training scheme, Chief Minister Kaushalya Path scheme. Further, under Goa Human Resource Development Corporation is striving hard to generate more employment by offering benefits to employees appointed by their corporation and also by ensuring GHRDC also protects the rights of and dignity of the employees recruited by this corporation. The appointments by GHRDC are purely for the candidates holding valid 15 years residence certificate in the state of Goa. GHRDC has employed around 4,500 plus employees in various categories. Also, GHRDC is planning to create awareness among all private sector industries for creating job opportunities for Goans. Also, the government has constituted the Goa Staff Selection Commission for the purpose of conducting examination and selecting candidates for Group C post in government departments. The commission publishes advertisement by notifying the number of vacancies along with required essential qualifications and experience as per the recruitment rules. These notifications are made available on the Commission's website as well as in local newspapers. Subsequently, the Commission conducts computer-based tests in a transparent and fair manner. The Commission till date has advertised 1,171 posts. Our government is leaving no stone unturned as far as creation of employment to Goan youths are concerned. Speaker sir, I would like to mention that Honorable Chief Minister had a meeting with the Labour Department and all the industries stakeholders. There was industries from farmer industries and all, and where farmers industry themselves had complained that we had around 250 vacancies. They said as far as pharmacists and all are concerned in their firm, but none, not even one Goan basically has applied for it. So it is nothing to do with us basically. It is to do with the mindset of the youth today. Our mindset, our youth basically are expecting only as far as the government employment is concerned, and they feel that is they cannot blame the youth. Wait, let me finish. That's the reason what I'm trying to tell you. There are now we are showing that it is unemployed, but they are not unemployed. They are in fact employed in private this thing, but they don't want to basically remove their names from the employment exchange.
So their names, what happens? That is the reason you feel. So who's Or- lying? Is this engine lying or the periodic labor survey in the center is lying? They say that the highest unemployed state. See, One we second, have- one second. Honorable Minister, very We have simple. already completed- We are talking on figures. You are not Because- providing us any figures. See, Very these- simple. You cannot put it saying blame it on the mentality of the youth. No. The So you figures. get- अरे ती No, we have- certificate पण दिल्या. we have given- तुका नीती आयोगाने एक सर्टिफिकेट दिली That is the wrong. आणि एमई That is दिली the wrong. periodic labor See, survey. that is the wrong figure what Niti Aayog has said, and we see, have already Niti sent it. Aayog has No, given yes, so yes, Delhi. we have already sent It it to is a them. very big We bold have already. statement. That means See, we the have Delhi already. engine See, is they lying. had done certain survey. ऐकत मी इंटरव्हीन करता तुका निती आयोगान जी फिगर दिल्या पळय न्ही त्यांनी क्लियर कट त्या फिगराचें डिस्ट्रिब्युशन दिला बाबूशान त्यांनी खंयसरूच म्हणूं ना पळय त्या फिगराचें डिस्ट्रिब्युशन दिला आयक पिरियोडिक लेबर सर्वे त्यांनी जो म्हटला तुम्ही पळय न्ही हांगासर जवळपास 1,74,562 तितूंतले जवळपास 95,647 स्टुडंट्स दे आर अनएम्प्लॉयड भितरले Because sir, 21,381 I'm just asking very simple. Honorable Chief Minister, very simple thing. तुका सर्टिफिकेट तू नीती आयोगान तुका फर्स्ट एक दिला ते बरें, दिला म्हणून सगळे सांगला सांगता नाही, तरी मागीर divide ती आयोगान करून हेही सर्टिफिकेट तुका दिली ती But no, but we तेजेर उलोवपा dispute- जाय no, but we He's saying the dispute- no, but certificate we is wrong. dispute- but we ताणें dispute the explain figure. केला कितें तें We dispute the figure for a simple reason. None of those people, are whoever wrong, had come for survey, came actually to our department, basically even to inquire. And how that these people may have Did you come to some write? Did bus you stand write? or- Because sir, Honorable members. very big allegation. Did you write to your that engine saying that this is wrong? I have already Correction disputed done. our Yes, figure no, when- written. when We have did you already send? written. करेक्शनाक कॅम्प धाडला आमी केन्ना Already आम्हाला धाडला date सांगा का correction हांव ती डेट सांग केन्ना Speaker sir, see, this is unemployment crisis today. See, I am not blaming you. It is a collective responsibility of the government. Today, you all take credit for certain figures given by you by the double engine Sarkar, and certain figures you all are saying no, it is wrong. This should not be. No, but That means figure- I will also say that whatever 100% literacy We and dispute- हर घर जळ झाला, we dispute- हर घर नळ असा, हे we सगळे dispute figure this तुम्ही figure, धाडले no, थिंगा it's clearly- थिंगा आम्ही बरोवपाचे. So let See, us these not people see, who- where they because are sir, upon, it we are is not very aware of. very clear that there is a crisis. I'm not blaming the minister. We have to collectively as legislators we have failed the state. Let us take this responsibility. ताजे उलोवन जालें मिनिस्टराक उलोवन सोंपोनी हांव फक्त एक 2-3 लायन ऍड करपाक जाय तितके ताजे उपरांत आमी सांगता न्ही कितें तें Please, sir. कंप्लीट No, I have already done what I had to say. But I would only like to say that more it is whatever, it is our mindset, our youth mindset should change. See, employment, there was a time, I remember at least, there was a time when there were 3 companies, where MRF, SIBA and Zuari. These were the companies where people were looking out for employment there. These are companies. People were not even looking for, as far as government jobs are concerned. This is, I'm talking way back, 35, 40 years back. But now that mindset of people basically have changed. Because people feel whatever government jobs are more secure than the private jobs. So now we need basically to look into the private basically to see that they get a permanent job. I think that is the role what our industries department No. basically Because should look. sir, what honorable minister is saying is correct. Correct. ये कुछ Honorable leader of correct. एक opposition. example हांव सांगता NIT कुंकोळे हांवें तुका कितू पासा सांगलें हिंगा 4 लाख सुमार जमीन दिली कुंकोळकारा एक जॉब थिंगा ना गोंयकार थिंगा सारखे ना you also try to intervene when this type of lakhs of square meter of land chief minister also cannot intervene in that then what is the solution for it should we create a ruckus there outside and gate bit phone udopacho what should the locals do why should locals if we are promised now you all are saying umke investment atle 9,000 job metle the answer of the IPB says hardly 50-60 jobs are given. We are giving lakhs of square meter. There is a policy paralysis here. Chief Minister, come up with a policy. Make sure that 80% jobs are given to government. पॉलिसी ओके स्पीकर सर आयचे जे प्रायवेट रेजोल्युशन बाब एडवोकेट काल्लूस हांच्यांनी जे मांडलां प्रायवेट रेजोल्युशनाचेर स्पेसिफीक आसा स्पीकर सर तांच्यांनी काही सजेशन ही गव्हर्मेंटाक दिवपाची गव्हर्मेंट भितरले काही जे पॉयंट्स घेवपाक जाय ते घेतलो हे म्हटलेलें आसा आनी ताज्या उपरांत तांकां रिक्वेस्ट करता आतां हांव ताका तेणी सांगलें त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटांत पयलीं डेली वेजीस फाटल्या 20 वर्सां पासून आसले तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें काम हें आमच्या सरकारान केलें जे पयलीं प्रायम तुमी सांगलां तें आफ्टर 20 years ओके आनी वी हॅव गिवन देम म्हणजे ते
म्युन्सिपाल्टीत आशिल्ले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटात आशिल्ले, ताच्या उपरांत सगळ्या हेल्थ डिपार्टमेंटात सगळी कडेन आशिल्ले. इन ऑल पार्ट टायम सुद्दां घेतलेले आशिल्ले, पार्ट टायम आनी डेली वेजीस. जवळपास हाजो आंकडो आत्तां तरी आमकां जी फिगर मेळ्ळा पळय इट इज एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 3000 तांकां डायरेक्टली पार्ट टायम आशिल्ले, तांकां डेली वेजीस आशिल्ले, तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिलो, तांकां पे स्केल लायली. ते एम्प्लॉयड आसात अनएम्प्लॉयमेंटाचे उलयताय. एक मिनिट हांव मेन रेजोल्युशनांतल्यान वता. मेन रेजोल्युशन कितें सांगता तें पयलीं पळयता. आफ्टर ऑल प्रायवेट रेजोल्युशन कित्याक इट इज एक्सेप्ट ऑर नॉट. No, but we should try. We have to legislate some laws, no? LOP. That is the meaning of a private Leader member of state. opposition, due respect to you, प्रायवेट रेजोल्युशन जे आहा पळय तूं म्हणटा तें बरोबर आसा. आमकां लॉ अमेंड त्या खातीर हांव मेन जो उलयला पळय न्ही एडवोकेट काल्लूस ह्याच विशयाचेर हांव पयलीं उलयता. आमी प्रायवेट रेजोल्युशन जे मांडटा तें लेजिस्लेचर करपा खातीरच मांडटा, म्हाका खबर आहा. हांवूय जाला दीस इज माय थर्ड टर्म. त्या खातीरच हांव म्हणटा की तांच्यांनी जे सांगला भितरलो पयलो कंपोनंट आमी घेतलो. दुसरो कंपोनंट दोज हू आर वर्किंग फॉर मोर दॅन 10 years गव्हर्मेंट इज अंडर कन्सिडरेशन अंडर युअर उमादेवी जजमेंट. गव्हर्मेंट इज अंडर कन्सिडरेशन फॉर दोज हू आर वर्किंग फॉर मोर दॅन 10 years. डेफिनेटली वी आर डुईंग दॅट. इट विल टेक सम टायम. ओके ते आमी करता. हो दुसरो विशय तुमचो. तिसरो विशय हांव सांगता. तिसरो विशय तुमच्या हितून रेजोल्युशनान जो आसा पळय न्ही, तिसरो विशय तुमी सांगला की तुम्ही स्टॉप करात म्हणून. डेली वेजीस घेवपाचे, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाचे स्टॉप करात. आमी पयर डेली वेजीस फिक्स केल्या उपरांत आमी स्टॉप केले. आतां वयल्यान हांव पर्सनल डिपार्टमेंटाकूय सांगता आनी डेली वेजीस घेवप हेज्या पयलीं हो 99 कितें तरी एक काडलेलो तरी लोक घेत रावतात डेली वेजीस. आमी परत सर्क्युलर काडटा गव्हर्मेंटात ह्यान फुडें डेली वेजीस आनी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेवचे ना म्हणून. तोय सर्क्युलर आमी पर्सनलांतल्यान काडटा. इफ someone wants to take, they can take through our human resource corporation. आमी पळोवपाक जाय की ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनानूय बी जो प्रोबेशन कंप्लीट करून 2 वर्सां जेका प्रोबेशन कंप्लीट केल्या उपरांत जाता ताका ह्युमन रिसोर्सांतल्यान केन्नाच काडून उडोवचें ना. ताका तेजी जॉब सेक्युरिटी आसा, ताका तेजो सगळो म्हणजे जितके गव्हर्मेंट फेसिलिटीज आहा त्याच पद्दतीच्यो फेसिलिटीज ताका थंयसरूय मेळटले, इन्क्लुडींग मॅटर्निटी लीव, तेजी CL, मेडिकल लीव, EPF, PF सगळे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान मेळटले. त्या टेम्पररी भुरग्याक असो न घेता ताका ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान घेवपाचो. गोंयांतले भुरगे पयलीं सेक्युरिटी किंवा क्लिनिनेस हे कोणूच काम करिनासले. आयज जवळपास 4500 भुरगे आसा आनीक आतां 2000 एप्लिकेशनां आसात. मागीर तो LDC आसूनी किंवा प्यून आसूनी किंवा ड्रायव्हर आसूनी ताका पयलीं डेली वेजीस घे, थोडे दीस दवरी, बट आज ताका घेता आसतना ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान घेता. इन फ्युचर ताकाय थंय भविश्य आसा की ताका आपल्याक बरे कडेन मेळटलें. चवथी गजाल तुमी जे सांगलो आमी फाटलो अमेंडमेंट हाडलो. इट इज फॉर द सेंट्रल एक्ट. वी हॅड सेंड फॉर द एसेंट. प्रेसिडेन्शियल एसेंटाक धाडला. तुम्ही जो सांगलो पळय न्ही कंपल्सरी तेंच्यांनी एडवर्टायज हांगा करपाक जाय. ऑल दो प्रेसिडेन्शियल एसेंट येवंक ना बट तरी सुद्दां आमी तांकां फायन घालपाक सुरवात केल्या. जे कोण गोंया भायर फाटले फावटी 2 कंपन्यांनी केल्ली आमी तेंची एडवर्टायज एक मिनिट तेंची एडवर्टायजमेंट कॅन्सल कंपल्सरी गोंयांत एडवर्टायजमेंट करपा खातीर आमी कंपल्सरी केले. फायन 5000ची. सुरुवात तरी केल्या. 5000 रुपया. एक मिनिट आमी आमचो पोर्टल तांच्या खातीर ओपन केला. गोंयच्या आमच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीचेर जितके सगळे अनएम्प्लॉयड म्हणून जेंच्यांनी रजिस्टर केले तांकां जर भितरल्या कोणाक इंटरव्यूक आफोवपाक जाय जाल्यार ते भितरले सिलेक्टेड कॅन्डिडेट फॉर देअर डेजिग्नेशन जेका ज्या पद्दतीचे क्वॉलिफिकेशन आसा त्या पद्दतीचे क्वॉलिफिकेशनाक ते आफोवपाक लागलेले आसा. आमी चवथो प्रपोजल तेंच्या कडेन दवरला आतां आनी वी आर अंडर पॉलिसी कन्सिडरेशन. बाबुशान जी लास्ट टायम सांगल्या अंडर द ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन दोज आर इन प्रायवेट सेक्टर इवन दो C and D कॅटेगरीचे पोस्ट सुद्दां ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यानूच तांकां दिवपाचें म्हणजे फक्त आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ऑफ द जॉब हे दिसपाक जाय. दॅट इज पॉलिसी अंडर कन्सिडरेशन. त्यांनी सांगला ते बरोबर आहा. जेणे करून हे जर शक्य जालें म्हणजे आमी वेवस्थीत ताजेर वर्किंग करता. आमी मोर दॅन 10,000 जॉब्स हे ह्युमन रिसोर्सांतल्यान थ्रू प्रायवेटानूय दिवपाची आमची तयारी आसा. दॅट इज युअर आयक हांव पयलीं कितलो हा तुवें स्टेटमेंट केलो की भुरग्यांनी सगळ्यांनी गव्हर्मेंट जॉबाची तयारी मीन्स ऑल विल नॉट गेट गव्हर्मेंट जॉब्स. करेक्ट. दिस इज युअर स्टेटमेंट अबाउट अ year ago, a year and a half. Now they are still growing. Unemployment figures are still growing. What is your vision for forget the government? Government has to happen on merit. Because the government has to happen on merit. Leader of opposition. Let him complete. तो परत डिस्टर्ब करता ताका सवय जाल्या. डिस्टर्ब सवय जाला तू हांव कितें सांगता ते खोटे आसत जाल्यार एडवोकेट काल्लूस इतक्यान उठ्ठलो आशिल्लो
तेका हांव रेझोल्युशनान आसा तेच सांगता. उलोवपा आहाय सगळे उलयतले आतां सारको बाण जावपा आहा. अरे स्पीकर सर, त्याने ह्या ज्या रेझोल्युशनान जे सांगला आम्ही पॉलिसी अंडर कन्सिडरेशन आसा. तुम्ही काही गोष्टी ज्यो सजेस्ट केल्या त्यो आम्ही त्या पॉलिसीन धरता. हांव एक निश्चित रित्या म्हणजे फुडल्या 6 महिन्याच्या भितर आम्ही अशा पद्दतीन नो डाऊट प्रायव्हेट सेक्टरान तांकां घेवपाक जाय तो आम्ही प्रयत्न करता ते सगळे जाले वेगवेगळ्या आमच्या हेच्या थ्रू. बट ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या थ्रू सुद्धा प्रायव्हेट सेक्टरान सेमी गव्हर्नमेंट जे कोण आसा पळय थंयसरूय सुद्धा दिवपाची जी सिस्टम ते आम्ही आमच्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या थ्रू सरकाराची पॉलिसी अंडर कन्सिडरेशन हे सगळे कन्सिडर करून म्हाका दिसता स्पीकर सर तांच्यांनी आपले आयचे प्रायव्हेट रेझोल्युशन जे आसा पळय न्ही हे फाटी घेवचे ना फाटी घे नाही आम्ही. स्पीकर सर एक आता आज जस्ट सॉरी 1 मिनिट जे एक एक्झाम्पल नाव हाऊ डू यू ट्रबल शूट अ सिच्युएशन today there is a situation where you have no control against private industries, you have no control against central like example NIT or CIPLA, there seems to be no control. 5,000 rupees is the fine. I want you to troubleshoot, for example, the first situation in NIT in Kungolim. How when I requested you for 3-4 times, if they are not listening to the chief minister of the state, I'm coming. that means there is a crisis. How do you resolve this crisis? ठीक आहे सर, सेंट्रल गव्हर्नमेंट ऑर्गनायझेशन जशी NIT आसा जशी आयुष आसा ती रिक्रुटमेंट जे आसा पळय न्ही तांच्यो गव्हर्नमेंट PSUs आसात किंवा गव्हर्नमेंट लिस्टेड एजन्सीज आसात तांच्या थ्रू करता. आम्ही तांकां आतां ऑलरेडी कळयलां की ह्यांस फोर्थ की यू कॅन डू द रिक्रुटमेंट थ्रू अवर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. That you requested, you bought the एक minute, NIT director and to सांगितला they are saying you are not are they part? एन्युअल स्पीकर सर तांचो एन्युअल कॉन्ट्रॅक्ट आसता. तांच्यांनी सांगला जेन्ना नेक्स्ट टायम आमचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपता इवन स्पीकर सर एल्टनाक खबर हे 2 वर्सां जाली हे ह्योच काणी स्पीकर सर ते नाला लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन बिकॉज ऑफ द चीफ मिनिस्टर्स अश्योरन्स देर इज नो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन दे हिंगा तेंगेली घण सगळे सुरेश सगळे आमी कुंकोडकारान थिंगा हावप आनी स्पीकर सर मुखेलमंत्री आन्सर दिना. Speaker sir, I think we need a clear-cut assurance. As a स्पीकर सर हांवें ताका क्लियर कट एक्सप्लेन केला. आमी तेच न्ही की गव्हर्नमेंट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्यो जितकी डिपार्टमेंट हांगासर आसा तांकां आमी सांगतले की तुमी हेन्स फोर्थ वॉट एवर द रिक्वायर्ड फॉर द C and D category टेक थ्रू अवर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन सो दॅट गोंयकारांक आमी एम्प्लॉयमेंट कंपल्सरी तेंच्यांनी दिवचो हे आमी अठ्ठास करतले. हांव परत एकदा सांगता आनी ते करूनय घेता. केन्ना तूं बरयतलो आतां अंडर वॉट क्लॉज डू यू हॅव द पावर्स टू डू? अरे इट इज आफ्टर ऑल पावर्स न्ही आमी हे शेवटी जे आहा पळय न्ही इट इज आफ्टर ऑल विथ द गुडविल. पण गुडविलला जायना न्हू आता गुडविलला जायना आता मुखेलमंत्री. One at a time. Elton Costa, वोटिंग केला आता Carlos Ferreira. आपय नाड आता आपय नाड. I request तेच सांगले Elton. तुका. I request the honorable Please, member. please take your seat. Carlos Ferreira. सोसायटीच्या अंडर सेपरेट सोसायटी 8 वर्सांनी टेम्पररी स्टेटस जाता. जाता. I just want 2 clarifications. He's Speaker, making, sir. he's in line. Just wait, Vijay, I He's in just line. finish. Speaker, there are 2 things. One is Human Resource Development Corporation. आज भरपूर advertisement काढलो ते applications and interviews have taken place. They are not jobs. They are empanelment. After 2 years, there is a for the 2 years it is the empanelment. Pahile empanelment and probation, and afterwards after 2 years it is confirmed. See, Human Resource Corporation. No. Empanelment मुळे कितें? For my understanding, empanelment is like you go to the market. थिंगा आहात गोणी आहात, कार्पेंटर आहात, इलेक्ट्रिशियन ते पॅनल तुजो मागीर तूं 5 गोडी काडले 2 कार्पेंटर काडले ते पयले. ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनातले गवळ्या वांगडा म्हणजे ते जे कोण लेबर थंय रावता पळय न्ही तांच्या वांगडा कंपेअर No. I'm just saying empanelment is like that. एम्पॅनलमेंट Not a job. एकदा कितें जाता एकदा त्या डिपार्टमेंटाची वेकन्सी भरलेली आसता जाल्यार पयल्या 2 वर्साच्या भितर एखाद्या वेळी ताका 15 दीस लीव घेवन घरा दवरचो पडटा आमकां ना म्हणना. Yes, of course, for 2 years initial stage. Okay, but after 2 years it is not. ते हुंय बरयलें ना तुमी. That is not there. It is there in the Okay. Second thing, Honorable Minister made a statement and he is not wrong. corporation. No, it is not a society, it is a corporation separate. Honorable Minister made one statement and he is not wrong. लोक कित कोत्ता भुरगे employment मेळटा तेन्ना in a private sector they don't cancel the registration from the employment exchange. So technically आमकां दिसता
these people are, so many number are unemployed. And that's a fact which I can't complain about. But system kit hai, if I get a job in a private sector and I cancel employment, I will not be eligible for a government job. Because it is your circular of 92 which says that unless you are registered with employment exchange, you will not be eligible for a job. My thought mellow. So why will you go and cancel? So what can you work out for आम्ही this? कॅन्सल कर म्हणून सांगूंक ना. परत एकदा सांगता आम्ही Intimate केलो. ऐक आम्ही कॅन्सल कर म्हणून सांगूंक ना. आम्ही त्याका they are क्लियर कट refusing सांगला basically to give इफ यू आर इन the- अ प्रायव्हेट जॉब give आम्ही a आता proper सांगला listing यू for कॅन it. मेन्शन देअर आय एम इन अ प्रायव्हेट जॉब आणि त्याकाच लागून गव्हर्नमेंटान आता सर्क्युलर काढला 1 वर्ष experience certificate for the C and D category is compulsory and experience from the Apprentice. private sector Apprentice. also considered 1 year, even though the apprenticeship is also considered as the experience. No, See, I would look at this like this. I agree with you. It's a very nice system, 1 year experience. But if I am supposed to look at it legally, look at it. I'll work 2 years back. 1 year back by registering. So I have my experience and I give my certificate. Because if when I'm coming for the job, my registration is not there. Can you guarantee that when I inform the employment exchange, I'm employed, registration cancel continue that? उरता एम्प्लॉयमेंटातले रजिस्ट्रेशन तू प्रायव्हेट जॉबान केला म्हणून सुद्धा ते रजिस्ट्रेशन केले असत ते कॅन्सल जायना आणि आम्ही जायना. कर म्हणना They feel that. ताजो आधार मेन कितें आहा की सगळे प्रायव्हेट सेक्टरान लागल्या हय आणि ते हांगा अनएम्प्लॉयड म्हणून दाखयता म्हणून तो फिगर फॉल्स म्हणटा तो बरोबर सारकें, पण आयक सारकें. ताका तो सोल्युशन कितें दिता सारकें. तुका तो म्हणटा कितें की तूं दोनूय जिते दवरतलो तूं म्हणटा ना कॅन्सल जावचें ना कॅन्सल जावचें ना जाल्यार मागीर तो सारको जालो मागीर दिस इज नॉट अ सोल्युशन वॉट आय सजेस्ट स्पीकर सर बींग ग्रेविटी ऑफ द सिच्युएशन तूं टास्क फोर्स घाल तूं एक 4-5 जाणांक घेवन बस हाजेर कित्याक जाता पळय ना एक कितें मेन प्रॉब्लेम कितें जाता पळय हातून दिस इज नॉट ऑफ युअर डुईंग अलोन दिस इज अ बीग इशू जाता कितें एनफोर्समेंट कितलो जातलो आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तूं सांगतलो फायनली इट इज अ स्ट्रॉंग रिक्वेस्ट गुडविल म्हणटा तूं गुडविल पूण ते कशें करतात थंय एक मनीस येता तांचे गांवांतलो आनी तो फूल गांव गोंयान हाडटा एवरीबडी वॉन्ट्स टू कम टू गोवा सो तो जर खंयचो कोल्हापूरचो आहा तो कोल्हापूर हाडटा डायरेक्ट आनी तेच लोक लागता गोंयकारांक जॉब मेळना मागीर कंपॅरिजन जर आमी केलें की बाबा त्या पोस्टाक कितले गोंयकार गेल्ले गोंयकारूय गेल्ले आसता बट दे आर फेलिंग ते येतात ते पास जाता कशें Fail करतात ते. ते फेल failing करता them. तांकां बिकॉज दे आर गेटिंग दे आर रिलेटिव्स हियर दे वॉन्ट टू कम एंड स्टे इन गोवा हे दिल्लीवाले कशे येवंक सोदता हांगा विला बांदून ते भशेन हे येवपाक सोदता दे वॉन्ट टू कम एंड स्टे हियर एवरीबडी वॉन्ट्स टू कम टू गोवा Try to suggest to form a But when committee, once Hey, task call force the members task force into this chief. and then take suggestions. No, ना जाल्यार कितें जाता न्हू पळय आमी this is not about this is not about One at a time. Boss, you are Gloria try to Rama. think of it in the larger this Speaker आणि sir, सेकंड solution, स्पीकर सर you form a हे leader of जॉबाच्या opposition, हातून न्ही let him जॉबाच्या complete. हातून आमकां ओपोजिशनान आमकां कितेंच गॅरंटी ना नो वी हॅव नो फेथ इन दीस जॉब एंटायर हे कितें जाता आमकां वी डोंट अंडरस्टँड की जॉब म्हणटा आमच्या लोकांक मेळचे ना म्हणून स्पीकर कोण सर कोण डायरेक्ट स्पीकर सर एक तूं जाणा की बसी येतात गव्हर्नमेंट इन्स्टिट्युशनांनी बसी येतात एक कडेन वचपाच्यो अशें जावंक शकता म्हणजे तेच गांवांतले सगळे लोक अरे हे कशें जाता स्पीकर सर हे जाता फाल्यां हांव तुका सांगता म्हजे मतदारसंघात हांव भायलो हांचो प्रोजेक्ट गव्हर्नमेंटाचो येवंच नाका म्हणटा कित्याक आमच्या लोकांक मेळचे ना जॉब मागीर कितें जाय तो I also Project asked नाका. the chief minister to consider. Clear? Just one, Vijay, one moment. Huh? We are giving Sir, them. आमकां पळय we have no faith. एक We have no faith that the committee- system is One outside. at a time. Three of you are not speaking. Just What one do you all moment. want to do? I will speak. Honorable Chief Minister, you consider this. We are giving lands of IDC or you are giving them clearances. Why can you not put a precondition of the job that I'm not saying the top class jobs, but at least certain class jobs should be given, say 50% for our goans. That is not there. You are giving them all benefits. You are giving subsidies. You are giving discounted rates. You are giving them without auction. So many things you are giving them. You are giving them on a platter. I'm not asking a reduction or anything, but only this. Why can you not? स्पीकर सर तांच्यांनी जे सांगला पळय न्ही आमी आतांय बी आमच्या IPPच्या अंडर जी अप्रुवल दिता ते 50% जॉब हे गोंयकारांक 60% आहा 60% जॉब हे गोंयकारांक मेळचे म्हणूनच दिता आमी but कायदा हा इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत
आमी जे गोंयकारांक जॉब दितात ताच्या खातीर मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्री एका सबसिडी दिवपाचें बी प्रोविजन हे आमच्या इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाचे आसा, इंडस्ट्री डिपार्टमेंटांतल्यान दिता. एक स्टेप फुडें वचून हांवें आतां जें सांगलें पळय न्ही, इन प्रायवेट इंडस्ट्री ऑल्सो we are forming the policy to employ them through the HR corporation. So directly we can employ Very good. private company. ना very good. Speaker sir, अशें जर जाता न्ही, तूं क्वार्टरली मेगा रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह घाल श्यामा प्रसाद मुखर्जी सांगता. स्टेडियमात. कोणाक हे आमचे कोण ते फार्मा कंपनी फार्मा कंपनीक सांग IPP तुम्ही सांगला. आणि तुम्ही कंट्रोल करा आणि घाला. सगळे तुझे मतदारसंघातले जाईल. Can you announce for a सगळे committee? लोक नोकऱ्यो म्हणटात. आता हांवें आयकलां की तुमचे भितरूय पर्यंत नोकऱ्यांचे खळबळ जाला म्हणून आयकूंक येता. ना काय काय जावना ते आमी पळयता. ना ते पळयता न्ही ते हातून तुमीच सगळे वाटे घालून खावशात. लोकांक सगळे मेळपा जाय. स्टाफ सिलेक्शन तुका रिजल्ट आयटी कितें ती सांगलें हांवें. तो स्पीकर सर हांव एकूच मिनीट हो सोंपयता. आमी सगळ्या इंडस्ट्री पार्टनरां कडेन हाजी मिटींग घेतली, टुरिजम इंडस्ट्री कडेन घेतली आणि बाकीच्यो उरलेल्यो इंडस्ट्री आसा तेंच्या कडेन घेतली. दे हॅव एग्रीड आणि हाजेर ऑलरेडी वर्किंग. Because there should be some compulsion. कंपल्सरी How do you make sure? See, there is no law. Minister will say there is no law. that is why we are working on it. My No, secretary when time bound सांगा. They commit what तुमचे makes you setup to take suggestion. एक committee करनो. Do a committee. Can you announce for a committee? एक opposition party ते committee का. स्पीकर सर आम्ही फुडले फावटी स्पीकर सर आम्ही इंडस्ट्री मिटींग आसतली पळय न्ही, तो तुमच्यातलो कोणाकूय एकदा इंडस्ट्रियलिस्ट आसा जाल्यार तेकाय धाडलो. हॉटेल इंडस्ट्रियलिस्ट तेका धाड. Are CMC, this is a serious issue. We are not blaming you alone, but you have to have. There has to be accountability. It has to be time bound. Form a committee. Take suggestions. स्पीकर सर नाला same form ine हाडले आपको same जातले. हांव मिटींग चेअर करता. माय फॉर मिटींग लेबर मिनिस्टर इज देयर आणि ऑल माय लेबर सेक्रेटरी. तुका परत सांगलें हांवें तुमच्यातलो इंडस्ट्रियलिस्ट आहा पळय तो पळय बरे प्रॉब्लेम ना ते बट form a task force committee. ना because there should be expertise. टास्क फोर्स कमिटी करिना. ना for आमक जाय ना because सर आम्ही टास्क फोर्स कमिटी करिना. आम्ही ऑलरेडी डिसाइड केला त्याप्रमाणे आम्ही वर्किंग करता. आम्ही ताका सगळे आम्ही एग्री झाले त्यांच्या सगळ्या हेजेर कन्सिडर करून तांच्यानी कन्सिडर पॉलिसी ना कंपल्शन ना कांयच ना. पॉलिसी आहा रे. करू ना केन्ना हाडले पॉलिसी. पॉलिसी आहा चालू आहा. केन्ना जातली. आम्ही आता एवरी टाइम सेम सांगता तू पॉलिसी ना. पॉलिसी सांगला न्हू हांवें. I had given an answer no as far as policy is concerned. ती म्हळ्यार काबार जाले म्हण. पॉलिसी हेच्या रिलेटेड पॉलिसी आम्ही अंडर कन्सिडरेशन. कन्सिडरेशन म्हणजे Honorable members. अंडर कन्सिडरेशन. Hello. Let him speak. Listen, wait. The government has listen. The government has constituted a task force committee to draft the employment policy in private sector CM and task continue force drafting the policy in final stage of consideration. इट इज नॉट अ हाऊस. ही आम्ही चेअरिंग मिटींग. माय बरे दुसरे सेम थिंग. किती दिलं. No, same. The task force committee is final stage. कोण एक्सपर्ट आहे तू. गोंयचे इंडस्ट्रियलिस्ट सांग आसा. मरे ते सांग दी मरे. इंडस्ट्री No, असोसिएशन. all association is इंडस्ट्री असोसिएशन. अरे स्पीकर सर हे इंडस्ट्री असोसिएशन वा जॉब फेलियर केला. ना. अरे कॉमन मॅन आसपा जाय. स्पीकर सर हे इंडस्ट्री जमीन जाय. जमीन जाय एलओपी आम्ही बाकीच्यो सगळ्यो गजाली कन्सिडर केला. यू वॉन्ट टू टेक बॅक युअर प्रायव्हेट रेझोल्युशन. Honorable member Carlos Okay, Ferreira. sir. I request honorable member to withdraw the resolution. No. Is it your pleasure to withdraw the resolution? आश्वासन दिलं. आश्वासन दिलं. Carlos Ferreira. डिव्हिजन ए काबराल तुका मेळ्ळा जॉब मेळ्ळा तुका. See, we are also serious now. We are also serious. See, nobody wants to fight over anything.
If you all are really interested and the policy is coming up, say that the policy is coming up. Policy is coming up. अरे केले नाही सांगू कुठला? we last said- minute no, म्हणलं we said आहे. a Policy policy- is being made. No, we said a policy is coming up. हो, आता तिथले या सेशन आठवलो या सेशन आठवलो पॉलिसी या सेशन Yes, yes, फुडल्या yes. सेशनात पॉलिसी फुडल्या हाडटा सेशन 6 महिन्यांनी फुडल्या सेशनात पॉलिसी आम्ही हाडटा जाल्यार We'll be getting about it. Yes. Policy what हाडटा is the guideline पॉलिसी हाडटा Policy and guidelines. And what about that notification I said to inform the industry? Getting policy. policy Withdraw the resolution. Also receive the assurance. Yes. Yes. It is assurance. Okay, we'll withdraw. The question is, leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. आता सोडलं रे. Those against may say no. देवळा मी धुवणार. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is withdrawn. Private members resolution, resolution number 5, MLA Shri G. Tarolkar. Speaker sir, this house unanimously resolves that the government takes steps to strategically develop and project Goa as a transit and layover destination for international airlines, particularly through the creation of a dedicated hub and spoke model which will promote short stay, high speed tourism by designing and implementing a transit tourism policy of Goa. Speaker sir, हे मुद्दामून प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन घातला कित्याक policy of सगळ्यांक खबर आहा गोंय हे टुरिझम डेस्टिनेशन आणि म्हाका दिसता मायनिंग बंद पडल्या उपरांत सो मायनिंग आणि टुरिझम ह्या दोनाचेरूच आमचे गोंय चलताले आणि मायनिंग बंद पडल्या उपरांत फक्त सगळो लोड आहा तो टुरिझमाचेर येयला आणि कितलो तेंप आमी पळयता टुरिझम त्याच प्रमाणे चलता जे कितलीशींच वर्सां चलत येयले आहा आयज आमकां नवीन विचाराची गरज आहा आणि आमी भाग्यवान आहात की आमचे कडेन 2 एअरपोर्ट आहात एक दाबोळी एअरपोर्ट आणि एक मोपा एअरपोर्ट दाबोळी एअरपोर्ट कितलेशेच वर्सां जाली चालू आहा पूण थंयसर आमकां न्यू आयडियाज न्यू वेंचर्स करपाची गरज आहा तशेंच मोपा येदो व्हडलो एरिया 90 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया आमकां मोपा एअरपोर्ट हांगासर आमी एक्वायर करून थंयसर मोपा एअरपोर्टूय मनोहर इंटरनॅशनल मोपा एअरपोर्ट सुरवात केल्या आतां स्पीकर सर हे आमी म्हणटात सदांच बरे क्वॉलिटीचे ट्युरिस्ट जाय आनी ट्युरिझम वाडपाक जाय आणि इंटरनॅशनल टुरिस्ट येवपाक जाय जाल्यार ते येवपाक जाय जाल्यार आमी कितें करप ह्यो आमकां प्रश्न येता आतां तो करतले जाल्यार आमचे कडेन रेडीमेड 2 एअरपोर्ट आहात आतां थंयसर सुरवात करतले जाल्यार आमच्यान बऱ्या पैकी लेओवर करू शकतात आमी म्हणजे इंटरनॅशनल फ्लायट्स नाल्यार डोमेस्टीक फ्लायट्स खूप वखत रावतात म्हणजे 4 वरां 5 वरां 10 वरां रावतात तेका लेओवर स्पीकर सर मातसो डिस्टर्ब करता ताका स्पीकर सर त्यांनी 5वें रेझोल्युशन असले तुम्ही ताका रिक्वेस्ट करून पयलीं घेवपाक दिला म्हाका खबर ना तुमच्यान तेजे बरेपण सांगले पयलीं घेवपाक दिला ओके स्पीकर सर म्हणजे माझे एकूच म्हणणे आसा तुका नेमके जायी इज अ ट्रान्झिट टुरिझम पॉलिसी फॉर गोवा तू मागता बरोबर आसा काय ना मागता तू सिव्हिल एव्हिएशना कडेन मुळात तुझे जे रेझोल्युशन जे आहा पळय न्ही हे तुवें चुकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन घातला म्हणून हांव तुका परत एकदा कितें सांगता खबर आहा आतां तूं हे रेझोल्युशन जे आहा पळय न्ही ते तुजे मागेर घाल आतां विड्रॉ कर आनी मागीर तूं ते हेका घाल टुरिझमाक घाल म्हणून हे तुवें आतां विड्रॉ करपाचें स्पीकर सर हे एअरपोर्ट रिलेटेड सिव्हिल एव्हिएशनाकूच लागता टुरिझमाक लागता सिव्हिल सारखे हवे टुरिझम वचपाक जाय एअरपोर्ट स्पीकर सर एअरपोर्ट आहा ते टुरिझमाक खंय लागता एअरपोर्टाचेर उलयता हांव स्पीकर सर प्रायव्हेट रेझोल्युशनान आपल्याक कितें जाय पळय न्ही ते तुवें क्लियर कट मागला ओके टुरिझम बाय डेजिग्नेटिंग इम्प्लिमेंटिंग अ ट्रान्झिट टुरिझम पॉलिसी तुवें एव्हिएशन पॉलिसी स्पीकर सर ट्रान्झिट हे एअरपोर्टारूच एअरपोर्ट कनेक्ट जाता तेका सिव्हिल एव्हिएशना शिवाय कांयच करूं शकना इट इज टुरिझम पॉलिसी एव्हिएशन कसो करपाक शकतलो पॉलिसी पूण सगळे तुज्या आहा ते एअरपोर्टारूच करचे पडले एअरपोर्टार तो इंटरफियर जातलो स्पीकर सर टुरिझम डिपार्टमेंट इंटरफियर जातलो तू सांगला तेका तू सिव्हिल एव्हिएशनूच करचे पडले तुवें कंबायनली सिव्हिल एव्हिएशन फुडाकार घेवचे पडले ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट टुरिझम डिपार्टमेंट सगळ्यांक घेवन हो ठिकाणी करचे पडले आमकां पळय तुजो अरे तू स्वतः उलयताय मरे ते सुदीन बाबा उलयना तो सिनियर मेंबर तेका रूल सगळे तू आम्ही उलयता सांग मरे तू
नाल्यार उपरांत मत न्हू. Honorable Leader of Opposition. ना तुमकां. ऑपोजिशन Please sit down. ते एमजीपीच्या मध्ये तू पडू नका Please sit. MGP मत पडपाक Boss, please sit. Yuri Alema. एविएशन मार्क टू एविएशन टॉपिक इज टुरिझम. तेच सांगता रे का भुरगो हा तो स्पीकर सर माझी ताका रिक्वेस्ट आसा कारण तेज्यो भावना आमकां कळ्यो कारण पेडण्या तालुक्यांत मोपा एअरपोर्ट येता म्हणून पेडण्या तालुक्यांतलो बिझनेस आनी इकॉनॉमिकल एक्टिविटी ह्यो वाडपाक जाय ह्यो तुज्यो भावना आसा आमच्या पर्यंत पावल्यो आमी कितें करूंक जाय ते रोखडे करता. उलोवंक ना रोखडे भावना कळ्यो बट बाय रूल ओके ऑफ दीस हाऊस ओके यू वॉन्ट टू विथड्रॉ दीस Honorable member, please withdraw. Do you withdraw your resolution? Withdraw. Resolution number 1. Shri Digambar Kamath. No, sir, this you have to read. Any motion? Then you have to read. Do the motion. Speaker sir, Question is that. you want to officially motion? The question is leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is withdrawn. Shri Digambar Kamath. Speaker sir, I rise to move the following resolution. This House recommend the government to constitute a Goa State Commission on Climate Resilience and Water Security to study the impact of climate change on Goa's water resources, coastlines, agriculture, biodiversity, and to formulate a comprehensive long-term strategy for water conservation, flood management, and ecological sustainability. Sir, resolution is before the House. The resolution is before the House. Resolution is before the House, how I can speak? Speaker sir, हे resolution हाडपा फाटल्यान म्हजो हेतू इतलोच आसा की दिसान दीस आमी पळयतात सगळे देशभर जगांत कितें चल्लां म्हणटा तें क्लायमेट चेंजीक लागून आजच हांवें एक आज एक आर्टिकल आयलां स्पीकर सर नवीन टायम्साचेर तातूंत कितें म्हणटा वर्ल्ड बँकाचो कंट्री डायरेक्टर फॉर इंडिया आगोस्तेतानो कोमे said at the launch of the report that towards resilient and prosperous cities in India, India will need $2.4 trillion for climate infra by 2050. And this report is prepared in collaboration with India's Urban Development Ministry. Speaker sir, अशें म्हणलें जाता की मुखार जेन्ना वॉर जातलें हें वॉर उदका लागून जातलें अशें सगळे जाण म्हणटात ऑल ओवर द वर्ल्ड. आमी काणकोणा फ्लड आयले तेन्ना हांव पळयलें कितें जालें ती परिस्थिती लोकांची वचून ताजें कित्या खातीर अशें फ्लडींग जालें कोण म्हणटा ढग फुटी जाली कोण म्हणटा आनी कितें वयर रानांत पावस पडलो तो सकयल आयलो पूण एक्चुअली जेन्ना ती परिस्थिती थंय जाली तेन्ना आमी पळयलें की कितें लोकांक कशे पद्दतीचे त्रास जाले आनी म्हणून इफ यू आर नॉट प्रिपेर्ड फॉर सच चेंजीस दिसान दीस चेंज जायत आसा एनवायरमेंट इज चेंजींग एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आसा ती आपले परीन काम करत आसता त्या करता तांचें चालू आसता तांचे बिचाचेर कितें बांदलें जाल्यार तें मोडप आनी कितें असले तांचें कामां चालू आसा बट हाऊ वी टॅकल दीस प्रॉब्लेम ऑफ क्लायमेट चेंज अक्रॉस द ग्लोब प्रायम मिनिस्टरान क्लायमेट चेंजीक अत्यंत बरें म्हत्व दिलां आनी म्हणून म्हजें सरकाराक विनंती आसा सरकारान हाजेर सिरियस विचार करचो आनी कितें तरी ड्रास्टीक स्टेप्स हाजेर घेवचे हें म्हज्या सरकारा कडेन मागणें आसा. येस फुडें तशीच दी Alton Costa. सेम वे Girish Borkar. हांव उबो आसा दिगंबर आमदार श्री दिगंबर कामतीन जे रेजोल्युशन आयज मूव केल्लें आसा तें आनी जे रेजोल्युशन आसा तितून तो एक जो डिमांड घातलेलो आसा की एक कमिशन सेटअप करचें म्हणून म्हाका स्पीकर सर कमिशना बद्दल न्हू हांव मुद्दम विचारपाक सोदतां द गोवा स्टेट एक्शन प्लॅन ऑन क्लायमेट चेंज हो PCC हो 2019-20 हो एक्झिक्यूट केल्लो आनी हेजो जो पिरियड आसा तो 2020 ते 30 ह्या पिरियडा भितर हें जावपाक जाय म्हणून सांगलें स्पीकर सर म्हाका विचारपाचें आसा की ह्या प्लॅनाच्या अंडर 500 कोटी जो आसा तो 500 कोटी एलोकेट जाल्लो 15 फायनान्स कमिशनाचे थ्रू आनी ह्या 15 फायनान्स कमिशनान तो पयसो दिल्लो कित्याक लागून हे जो क्लायमेट चेंज आसा हो क्लायमेट चेंज स्टडी करपाक तेजेर काम करपाक आनी गोंयान जितले आतां दिगंबर कामतीन सांगलेलें आसा की क्लायमेट चेंजाचो इश्यू जो आसा हो टॅकल करपाक लागून आमकां हातभार लावचो पडटा
म्हाका पयलू विचारपाचें आसा की हो जो फंड आसलो कित्याक हें कमिशन बसयल्लें ह्या कमिशना अंडर कितें जाल्लें आसा ह्या कमिशनान कितें केल्लें आसा सो ह्या जो एक्शन प्लॅनाच्या अंडर कितें केल्लें आसा हें खूब गरजेचें आसा आनी स्पीकर सर डिटेल्ड परफॉर्मन्स रिपोर्ट जी आसा ह्या एंटायर टिमीची जो एक्शन प्लॅन जो आसलो तेजी फूल डिटेल रिपोर्ट दिवपाक खूब गरजेचें आसा आनी समज हें सगळें सारकें केल्लें आसा समज हें सारकें जाग्यार आसा नाल्यारूच न्यू कमिशन हाडपाचें नाजाल्यार न्यू कमिशन कित्याक जाय कित्याक एक्झिस्टींग असो एक प्लॅन केल्लो आसा एक्शन प्लॅन केल्लो आसा त्या प्लॅनाचेर 500 कोटी अलोकेट केल्ले आसा सो सेंटरान जो पयसो दिल्लो आसा तेजो हिशोब हो इम्पॉर्टंट आसा कित्याक हो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा तो पयसो कसो यूज जाल्लो आसा तेका कितें केल्लें आसा फाल्यां कितें जातलें एक नवीन कमिशन हाडटलें ह्या कमिशनाचेर कोण मेंबर्स बसयतले आनी त्या मेंबर्सांक परत सेम चालू जातलें तो फंड एलोकेशन जातलें थंय फुडें रिसर्च जातली सो हितून कितें जालां हें पयलू गरजेचें आसा आनी समज हें सारकें आसा नाल्यार कमिशन हाडलें म्हणून तितून कांय हरकत ना पूण हें जें आसा हेजी क्लियरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा थँक्यू Shivanji Vegas. Speaker sir, I stand by to ask for a justification on the private member resolution raised by Shri Digambar Kamath. Speaker sir, जे भाशेन आम जाणाय की state action plan for climate change says that climate change will affect us all. So climate change जाल जाल्यार इंतू ruling आनी opposition जावपाना. इंक सगळ्यांकू बुडटले. दोयरो उंच येल जाल्यार सगळ्यांकू दोयरो घेवन वयतलो. न्हूय जर हाली जाल जाल्यार सगळ्यांकू इफेक्ट जातले. पोल्युशन जाल जाल्यार सगळ्यांकू इफेक्ट जातले. सो जेन्ना असली परिस्थिती आहा जाल्यार स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंजा प्रमाणे गोंय सरकारान सद्या कित केलो आहा सद्या आमच्यान कित करूं जाता हेजे म्हाका सद्दा म्हायती पयली जावपा जाय. हेजे जर तरी म्हायती क्लियर जायना जाल्यार मुखार आनी कमिशन काडून कसो फायदो. टीसीपी डिपार्टमेंट जे आहा कोणाकूय हुंय कन्स्ट्रक्शन करपाक परमीट कोता. आज कोणूय येता सीआरझेडा कोणूय रस्तो बांदिता कोणूय दोंगर कापता कोणूय कितें कोता हे सगळें जे आहा क्लायमेट चेंजा इफेक्ट जाता जेन्ना सीआरझेड point of order he is liberal your house is liberal all we are all liberal in this assembly but he should not make allegation that TCP department allows construction anyway everything is with rules and guidelines if he needs anything specific he should point it out I'll answer you but you cannot just pass a passing reference like this that the TCP is giving illegal permission you justify it. I illegal mulya no, you have said that permitting construction. The word should be expunged. I have not said illegal. I said TCP is granting permissions left, right, and center. Speaker sir, this has to be corrected because I cannot just allow a member to pass passing references and allow it to go on the record. But TCP is permitting construction left, right, and center. What is wrong in this? And that is destroying. आज जोरी तोरी रेस मागोस दोंगर देवता कोसडोन जाल्यार कितें लागोन देवता इज इट नॉट इफेक्टिंग आदी तू कितें लागोन क्लायमेट चेंज म्हणून रेस मागोस दोंगर देवता रिवर्स आनी उलयत कोण आज हे बिल हाडपा कमिशन घालपा सोदीत कोण घालपा सोदीत सिनियर आमदार दिगंबर कामत जेन्ना I have raised a point of order that he should be very clear on facts. That's all, nothing else. You can say what you want. You can say whatever you want. I have no issue. हांव मिनिस्टराचे उलयल्लो ना honorable member, I'm not saying, but you can't make passing references. You speak to resolution. I am speaking to the resolution. I am trying to only put the facts that present when we already are unable to give justification to the state action plan for climate change. तेन्ना आमकां मुखार आनी कमिशन घालपाची कसो गरज आनी ते कमिशन घायलें जाल्यार मुखार ते कमिशना आम कोणा इन्क्लूड कोतले who is going to give us the know how existing know how जे गोंय आहा तेज्यानी जस्टिफिकेशन दिवपा जायना जस्टिस दिवपा जायना टुवर्ड्स द स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज जाल्यार मुखार आनी एस कोन कमिशन घालून कितें कोत्ता एक गायलो आहा तेकाय जायना टास्क फोर्स was set up to study landslides after Wayanad situation कित जालें त्या टास्क फोर्साक तेजे कित सोल्युशन येला एक वस्त आम जेन्ना सांगताय एक वस्त कमेस कोताय स्पेशली व्हेन इट कम्स टू क्लायमेट चेंज आमकां हिंगा लॉट ऑफ क्रायसीस आ क्लायमेट क्रायसीस आ एनवायरमेंटल क्रायसीस आ आनी आमकां हे क्रायसीस सॉल्व करपाक इंटेन्शन जाय आनी जे पुऱ्यान आमकां इंटेन्शन ना आमच्यान एसो कमिशन घेवन मुखार वचपा जायना वी डू नॉट हॅव पीपल विथ द रायट इंटेंट इफ वी हॅव देन वी हॅव टू प्रूव वॉट वी हॅव डन towards the state action plan for climate change then only we can move ahead with this kind of a commission speaker sir. Sankalp Ramanekar. Carlos Ferreira. Vijay Sardesai. Environment.
स्पीकर सर, क्लायमेट चेंज हे एक इशू जो सगळ्यांक लागता आणि एक सिरियस इशू. सो जो हावजा मुखार हाडला म्हणून ते वायट न्ही, बरेंच. पूण बरें कशें स्पीकर सर, एक आहा की इफ यू लिमिट द ग्लोबल टेम्परेचर रायज by not more than 1.5 degrees centigrade will help us to avoid the worst climate impact and maintain livable climate. वो स्टँडर्ड आहा. पुढून असे सगळे म्हणतात की 3.1 degrees centigrade by the end of the century वाढपाचें आहा. म्हणल्यार कितें? म्हणल्यार we are going to have a global water crisis. Basically सगळे येता ते उदकाचेर. So, असे म्हणतात की saving rainwater is one of the best strategies to address the global water crisis. Now, how are you going to save rainwater? You have to do rooftop rainwater harvesting, rain saucer, rain garden, rain barrel, nothing else. rain chain. You खूप splash block, recharging bore wells, constructing an underground reservoir, water tanks. Because sir, हे सगळे येत ना green roof systems. हे सगळे जातना एक आमी we have to accept की ह्या वर्साच we were having a सारखी heavy heat wave. ताजे मागीर torrential record सारखे pre monsoon rains 900% above normal. स्पीकर सर, yes, chronic flooding हे सारखे जायत आहा. म्हळ्यार these are becoming everyday things, instances. So therefore we have to look at this in a different way. आणि जो conventional wisdom आसा आणि जे कितें apparatus asa, whether it is good enough to face this climate change. Speaker sir, pollution चालू आहा. Pollution म्हणते coal is become toxic. Congested traffic. आता urban development जायत आहा. Many of people who are into planning are saying it is unplanned. So this is one side of it. Deforestation जाता, loss of green cover जाता, mining परते सुरुवात जावपाचें आहा. So Goa action plan for climate change म्हणटा तो is basically lofty on paper and lacks in reality. सगळ्या कडेन आमच्यान पळोवं येता हे वर्टिकल गार्डन म्हणून पसून जे कितें हाडलां दिसपाक बरें दिसता तें, बट तशें करून पळयलें जाल्यार बेसिकली they cannot replenish the water table, they cannot shelter biodiversity, and basically it does nothing other than it being very superficial. So Speaker sir, we have to have a green people's plan, not a master's plan, and I think that is the way forward. And for this, the establishment of the Goa State Commission on Climate Resilience and Water Security is critical. करपाचें करता जाल्यार ताका एक mandate आसपाक जाय. Mandate म्हणटा तो to conduct a scientific independent assessment of climate risk, formulate a robust enforceable strategy for water conservation, oversee strict compliance, empower local communities as integral partners. Speaker sir, Goa is at crossroads. आमी short term चित्तात आणि future generationाक कितें जातलें ते आमचो विचार सारको ना. हाजे खातीर टोकन कितेंय करप हें सारकें जावचें ना. We have to understand that we are facing recent weather extremes, unchecked pollution, uncontrolled urbanization, and gross loss of our green cover. And these are the warning signs, and we can only ignore that at our peril. So basically, म्हाका दिसता हे जर resolution pass जाता जाल्यार it should signal our resolve to place Goa's ecological future at the heart of our governance. And we have to act today, not tomorrow, and because there may not be a Goa to save tomorrow. There won't be anything to save only. So ताजे खातीर I think it is important, and therefore I feel that हे करूंक जाय, पूण करतना क्लियर कितें आहा तें सरकारान तकलेन सांगूंक जाय, वयल्या वयर न्ही. श्री निलेश कब्राल. दिसला की विजय बाब दिगंबर बाबाक रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. आमकां मातशी थंडी जावपाक लागल्या. स्पीकर सर, आज हे जे रेजोल्युशन आसा आमचे ऑनरेबल सिनियर कलीग बाब दिगंबरान मांडला, म्हजें एक फक्त सीएमाक रिक्वेस्ट आहा की गोंया आमी येदेशें गोंय आमी टारबॉल मॅनर्स पळयता, आमकां वी आर नॉट इवन अवेअर ऑफ वॉट इज द रिजन ऑफ द टारबॉल्स which are coming on the beaches. It is because I read a report long back, it was saying because Bombay high थंय स्पिलेज जाता म्हूण टारबॉल हांगा जाता. अशे खूब इन्सिडंट टायम घेवना, पूण अशे खूब इन्सिडंसीस आसा की even if Goa is protected by making various things, not that we should not do,
But we should, as a Chief Minister of the state, I would request Honorable CM that there should be a task committee for India where everybody is involved in getting these things properly placed. Because आज आम्ही म्हणता, आज मी पळयता माद्याचे उलयता, आमी वेगळे आज सीएमान स्टेटमेंट केला आपण माडे करपाक कर्नाटका दिवचो ना. काल थंय डेप्युटी सीएमाचो कर्नाटकाचो सीएमाचो स्टेटमेंट केलो, सीएम आमी करतलेच, हम करके दिखायगे. सो अशें करून जर आमी फुडें गेले जाल्यार गोंय न्ही आमचो देशूय काबार जातलो स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता आमी गोंयचे जे रेजोल्युशन जे आसा म्हणजे हे रेजोल्युशन फुडें व्हरपाक, इट इज नॉट ओनली द एफर्ट्स ऑफ गोवा बट एज द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट इट शुड बी द एफर्ट्स ऑफ द एंटायर नेशन टू प्रोटेक्ट आवर ब्युटिफूल नेशन इन टू दीस वर्ल्ड. आनी हितू भितर जे लॉंग टर्म पॉलिसी, शॉर्ट टर्म पॉलिसीज वीच वेर ऑलरेडी इन पायपलायन, म्हाका दिसता खुबशे हांगा बॉडी जाल्ल्यो आसा स्पीकर सर. फक्त ते बॉडीनी मागीर कितें काम केलां वा कितें केलां तें आमकां पळोवंक पडटलें. जशें हांवें एग्जांपल दिता स्पीकर सर, आज क्लायमेट चेंज सेल एक आसा, वॉट इज देयर रोल दे आर डुईंग, नाल्यार बॉडीज करीत रावतले आमी सगळ्यो, ह्यो बॉडी त्यो बॉडी करून. क्लायमेट सेल चेंज आसा, क्लायमेट चेंज सेल आसा. देन देर इज विथ पार्टनरशीप वर्ल्ड बँका भितर तेणी कितें काम केलें हेजेर लक्ष ऑनरेबल सीएमान घालचें आनी आमी सांगचे स्पीकर सर. मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आहा, हे सगळे उदक आनी हे बाकीचे सांबाळपाक. मागीर गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड आहा स्पीकर सर. मागीर तुजो इतले बोर्ड आसा स्पीकर सर. मागीर तुजे गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आसा. मागीर गोवा स्टेट एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी आसा. मागीर गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी आसा. मागीर तुजी इतल्यो स्पीकर सर ऑथॉरिटी हांव नांव घेत रावपाक काबार जावचें ना. सो म्हजें सांगपाचें इतलेंच की हे सगळ्यो ऑथॉरिटी आसतना ही ऑथॉरिटी आपणाचें काम करता आसतले, पूण एक होलिस्टीक एप्रोच ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता की देशा भितर हो क्लायमेट रेजिडेंट कित्याक जाता. जशें हांवें एकूच एग्जांपल दिलें, अशें खूब एग्जांपल हांव दिवंक शकता. बॉम्बे आयर्न ऑयल स्पिलेज जाली जे आमचे कोस्टाक टार्बल जाता, हे प्रुवन जाल्लें आसा. सो ह्यो गोश्टी चड उलयनासतना दिगंबर बाब कामतीन जे रेजोल्युशन प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन मांडलां, बरें रेजोल्युशन, but not only looking at this aspect here, but a holistic approach in the entire country हे करचें अशें विनंती करता ऑनरेबल सीएम कडेन. थँक्यू. Honorable Minister. हांव उलयत मरे. तूं आनी घेवन प्रायवेट, तूं एलओपी जायना. I rise to wholeheartedly support this resolution moved by Digambar Kamath. Speaker sir, it proposes the formation of a Goa State Commission on climate resilience and water security. Because it is said now that climate change is no longer a future threat. It is the present crisis. This is what we need to understand, change our mentality. First we used to say climate change. Now today it is no longer a future threat, it is a present crisis. And we have seen from flooding in Panjim, Mapsa, to the drying of springs in Sattari. This is happening in the state. It's because salt water intrusion in Salsette, this is also seen. आज गोंयांत ह्यो सगळ्यो phenomenon जातात, we are experiencing these consequences. आणि गोंयची vulnerability जी पडे हा, खास करून because of the unique, Goa today is unique and acute. When I say unique and acute, speaker sir, because Goa is a coastal state and एक fragile ecosystem. We are blessed with nature and we have fragile ecosystem. We have mangroves, we have khazans, we have wetlands, we have estuaries, we have lateritic aquifers. This is what Goa is blessed with. But here I mentioned all of these today are under stress. They are under stress from unregulated development, from sand mining, from the shrinking forest cover and erratic rainfall. These are main conditions because that the government needs to look into. Aaj because who is studying these threats? Who is studying these threats? And these have to be studied basically in an integrated manner. When I say integrated manner, because aaj there is uncoordinated departmental, all these departments, water resources department, forest department, pollution control board, disaster management and groundwater cell. These are the main departments that have to do work on this climate resilience and water security. But speaker sir, till now,
what plans the government has. There is no unified framework. Does Goa have a think tank from all these departments? Because आज dedicated climate and water commission. This is why this is important. You need personals from all these departments. It must be scientific, inclusive, and एक transparency आसपाक जाय because कित्याक what is the work of these climate and water commission? Mainly जे data collect करपाक जाय, risk assessment जे करपाक जाय. तिसरें interdepartmental harmonization. There is no interdepartmental harmonization today because these need to recommend this particular commission. They have to recommend both policy and legislation. Anik, we have to understand today that we are the losses that we are getting every year after year after year. आज flood damage ज़्यादा to public infrastructure. दूसरे crop failure ज़्यादा agriculture. Revenue loss ज़्यादा in tourism, and these figures are not even quantified. Thus, the Chief Minister, can you tell me, do you have figures of the damage? And there's nothing also of yours mentioned in the budget document with regards to this. It's because आज water security today is under a structural threat. When I say structural threats, because of Goa's rivers, they are all silting. दूसरे our springs, they are all vanishing. Groundwater table is dropping. Can you imagine that even during Pausa Disa Bazu, groundwater table today is dropping? This is a very serious issue. Construction and borewell drilling without hydrological studies is basically an ecological suicide. This is what the state of Goa today is doing. Speaker sir, म्हाका दिसता हे commission जेन्ना develop जरी तो the government prepares, we are all in favor of it. हे एक resilience strategy आसपाक जाय. When I say resilience, because of sea level rise, this is one of the main factors. Coastal erosion जे गोंयांत जाता, जे coastal erosion दोन्ही दक्षिण गोंयांत आणि उत्तर गोंयांत दोन्ही गोंयांत जाता म्हणून report आसलो. I don't know, it was in the revenue departments because cyclone early warning and shoreline regulation. These needs to be basically addressed beyond your Goa coastal zonal management's fragmented approach. They are all sleeping. It is a truth. It's not your mistake, Chief Minister, but they are all sleeping. Today, because I suggest that ye commission you have to have legal power to summon these departments. You have to give them powers if you are going to form this commission. Public hearings they should conduct. Go to the villages. Audit and ecological violation high, bring them, get a white paper and recommend these enforcement, make it transparent. Because आज मुख्यमंत्रीचे स्वप्न आसा गोंय स्वयंपूर्ण करपाक. This is an ideal situation where you can make Goa a national leader in regards to sponge city wells with climate-proof rural and water systems. Traditional water restoration जे गोंयचे आसले. Community-based wetlands, all this because if we, but आमगे लक्ष कितें हा? आमगे लक्ष हा जे जरी तर हे सगळे climate हे जाले, शेत हे जाले, ते जाले. We are thinking, not thinking long term at all. We are failing to even firefight the situation. पावस इतलो येलो, तेच compensation na age na, we have to think much in the future, and Goa can become a national leader. You can take the credit for that when it happens, because I believe that this message should go from the house today, that we are not just interested only to compensate the disaster victims. That is also not done properly. The disaster management squad is a disaster. In spite of us speaking so much in this August House, because the replies you see of the South Goa district, they are not being given funds properly. Where are we heading? Ek meeting zoritor gelyar is not the solution. You need to form a commission, give them powers. This because of Magadista, here we are just not interested in only this compensation for during disasters. We have to prevent disasters much before it happens. Anticipate it. Those scientific foresight to kaha and ek ecological justice aspect this. Because if we fail now, we are failing our future generations. We are failing our Goa will lose more
than just trees and rivers. Because म्हाका दिसता, I support this resolution that Bab Digambar Kamath has brought with full conviction and urge the government to constitute the commission within this financial year. आणि तांकां power दिवपाक जाय, sufficiently budgetary allocation दिवपाक जाय, research करपाक staff दिवपाक जाय आणि एक independent functioning दिवपाक जाय. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. स्पीकर सर, बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी जे रेजोल्युशन हाडलां तेतूंत तांच्यांनी गोवा स्टेट कमिशन ऑन द क्लायमेट रेजिलियन्स एंड वॉटर सेक्युरिटी हो विशय तेंच्यांनी मांडला. म्हजे कलीग सगळ्या जाणांनी हेजे आपले आपले इनपुट्स दिले. हांव एट प्रेजेंट पयल्यात पयलीं सरकार ह्या विशयाचेर कितें करता हें मुद्दामून तेंच्या मुखार दवरपाक सोदता आनी ताज्या उपरांत आमी एक्झॅक्टली आमी खंय आसा तें सांगता. The Department of the Environment and Climate Change is the administrative control of the following authorities, committees and society इतक्यो आसा. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जो सगळ्यात व्हडलो, जो सगळे गोंयांतले पोल्युशन कंट्रोल म्हणजे एअर, वॉटर आनी लँड ह्या सगळ्या पोल्युशनाचेर कंट्रोल दवरपा खातीर STP, ETPs आनी इवन दो एअर पोल्युशन ह्या सगळ्याचेर वेवस्थीत रित्या कंट्रोल दवरता. आनी ताकाच लागून आमी म्हणजे क्लायमेट चेंजाचो जो विशय आहा पळय न्ही तें पयलें काम आनी इट इज फुल्ली ऑटोनॉमस बॉडी वीच इज फुल्ली फंक्शनींग. ताजो चेअरमॅन आनी मेंबर सेक्रेटरी बाकी खंयसरूच म्हणजे खंय गव्हर्मेंटाचें इंटरफियरन्स नासतना ते खूब बऱ्या पद्दतीचें म्हाका दिसता. इट इज स्ट्रिक्टली ते खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो नव्यान फॉर्म जाला आनी नव्यान फॉर्म जाल्या उपरांत वेरियस एक्टिविटी गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डाच्या वतीन आमकां दिसून येता. पयलो बायोडायवर्सिटी एटलास म्हणजे हांवें म्हाका दिसता फाटले फावटी बुक्स तुमकां सगळ्या जाणांक दिल्या काय म्हाका याद ना. नासत दिवपाक जाल्यार हांव दिवपाक लायता कारण बरेचशे बुक्स आमी सगळ्या जाणांक दिल्ले. पयलो देशांतलो पयलो गोवा बायोडायवर्सिटी एटलास जो आहा पळय न्ही तो आमी पब्लीश केलो, सगळ्यांच्या मुखार पावयलो. कितल्या मोठ्या पद्दतींतले बायोडायवर्सिटी गोंयांत आसा आनी कशा पद्दतीन आमी प्रिजर्व करता. ऑल्दो फाटली 2 नॅशनल फंक्शन्स ही गोंयांत जाली बायोडायवर्सिटीची बिकॉज ऑफ गोवा इज लिडींग इन द बायोडायवर्सिटी. गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हांच्यांनी आपलो पुराय रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो प्रत्येक फावटी तेंच्यांनी शोकोस केला आनी कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीच्या वतीन म्हणजे शोरलायन चेंज अलॉंग विथ द कोस्ट ऑफ गोवा टायम टू टायम रिपोर्ट तयार करता. CZMP 11, CZMP 19 आता करपाचो आसा. NCISM ह्या संस्थेक बरोबर घेवन इन द कॉर्डिनेशन विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया विथ द फॉरेस्ट एंड एनवायरमेंट हाच्या बरोबर मेळून हे आमी कंप्लीट करता. म्हणजे कोस्ट लायनीचेर सुद्दां अशा पद्दतीचें हें काम करता. स्पीकर सर, देर इज अ नॅशनल वर्कशॉप ऑन द कॅपेसिटी बिल्डिंग ऑफ द इरोजन स्टडीज हो जो आहा पळय न्ही हितूनय आमी पार्टिसिपेट जाल्या आनी गोंयांतले इरोजन स्टडीज करपा खातीर आमी ऑलरेडी जे आसा पळय न्हू हे लायल्या. स्पीकर सर, तिसरी गजाल जी आसा पळय न्ही ती गोवा स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी ही ऑलरेडी फॉर्म आसा आनी इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी ही सगळी लायसन्सीस दिवपाचें काम म्हणजे फॉर द मायनींग कॉरींग हांकां जे लायसन्सीस दिवपाचें काम इट इज अ इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी. इट इज अन एनवायरमेंटांतले जे नॉलेजेबल पर्सन्स हे जे प्रायवेटली जे म्हणजे विथ वेरियस ऑटोनॉमस बॉडीज एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट रिसर्च ह्या त्या इम्पॅक्टमेंट असेसमेंट ऑथॉरिटीचेर आसा आनी दे आर ओनली द फायनल लायसन्स गिवींग ऑथॉरिटी म्हणपाक काय हरकत ना. आमी म्हणटा त्या पद्दतीन ओके गोवा स्टेट क्लायमेट चेंज सेल हो इंडिपेंडंट सेल जो आसा पळय न्ही हो गव्हर्मेंटान ऑलरेडी फॉर्म केला आनी ताच्या मार्फत जे आसा पळय न्ही ते वेगवेगळे काम जे आसा ते सातत्यात करता. बायोडायवर्सिटीचो बूक तुमकां जो म्हणटलो पळय न्ही होय आसात. एटलास बूक दुसरो आहा तोय दाखयता तुमकां. ओके म्हणजे एकदां लक्षान येना की दीस इज अ बायोडायवर्सिटी बूक. म्हाका दिसता हांवें हॉनरेबल मेंबर्सांक जर दिवंक ना आसत न्ही जाल्यार आय विल आस्क माय डिपार्टमेंट टू गिव वन कॉपी. इट इज व्हेरी ब्युटिफूल बूक आनी इट एप्रिशिएट करपाक जाय खरो म्हणजे बायोडायवर्सिटीन इतक्या बऱ्या पद्दतीन सगळी ईच एंड एवरी बायोडायवर्सिटी जी आहा पळय न्ही तितून तेंच्यांनी कंप्लीट केल्ली आसा. ओके गोवा कोस्टल एनवायरमेंट मॅनेजमेंट सोसायटी हांच्यांनी बी आपले वेगवेगळे काम जे करता आसतना वी हॅविंग द डिपार्टमेंट ऑफ द मँग्रोव्ज मॅनेजमेंट प्लॅन अलॉंग विथ द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मँग्रोव्ज मॅनेजमेंट हे खंयच्या स्टेटीत इतके बारकायेन काम करिना. स्पेशली मँग्रोव्ज मॅनेजमेंटा खातीर हे काम जे आसा पळय न्हू ते काम आमच्या डिपार्टमेंटात केलां. ओके स्पीकर सर, स्टेट ऑफ आमी वायल्ड बर्ड म्हणजे गोंयांतल्यो 450 स्पिसीज ऑफ द बर्ड्स
ह्यो आमी फोटोग्राफ करून तेजो बूक रोखडोच पब्लीश केला हे स्टेट ऑफ द इंडिया बर्ड्स हे वेगळे आसा आमी स्वताची 450 स्पिसीज आसा बर्ड्साच्यो हांव एक कॉपी फाल्यां ती बी डिस्ट्रिब्यूट करपाक लायता तेजी कॉपी फाल्यां इट इज अ व्हेरी म्हणजे कॉम्पिटेबल बूक आसा पळोवपा सारकिलो आसा गोंयांत 450 स्पिसीज आसा आनी पराग रांगणेकर हांणी त्यो सगळ्यो कॅप्चर केल्या वेगवेगळे कडेन म्हणजे 70 पासून काणकोणा पर्यंतच्या वेस्टर्न घाटांत वचून एक ब्युटिफूल रित्या तेणी बूक तयार केला तो आनी विच इज एप्रिशिएटेड बाय द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर मँग्रुव्ज आमी टायम टू टायम आतां तशें म्हणना हांव हेज्याय पयलीं मँग्रुव्ज जे आसा पळय न्ही कंटिन्युअस गव्हर्मेंट जे आसा पळय न्ही हाजेर हे करीत आसा नेक्स्ट इज एन खाजन लँड मॅनेजमेंट प्लॅन हो जो आसा स्पेशल Under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर खाजन लँड मॅनेजमेंट प्लॅन आतापर्यंत खाजन शेती नष्ट जाली हाजेर कंटिन्युअसली उलयत असले पण तेजो मॅनेजमेंट प्लॅन रेडी केला आमी ऑलरेडी तेजो टायप आनी फुडले प्रिपेरेशन्स जे आसा पळय न्ही ते आमी ऑलरेडी सुरवात केला तेजो आमी प्रपोजल जो आसा हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन थ्रू नीती आयोग धाडला आनी फॉर दॅट पर्पज ऑल्सो वी आर रिक्वेस्टेड द मनी फॉर द खाजन लँड रिन्युअल प्लॅन करपा खातीर स्पीकर सर स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर द क्लायमेट चेंज फॉर द स्टेट ऑफ द गोवा कंप्लिटली जाय जाल्यार ह्याय बुकाच्यो कॉपी ज्यो आसा पळय तूं म्हणटालो कितें केला काय म्हणून विचारतालो पळय न्ही हांवें इतक्याच खातीर सांगलें की बरेचशे फावटी आमी तितूंतल्यान डिटेलान वचना की ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट कितें करता तें बरेचशे फावटी खबर नासता आमी टायमार मिनिस्टर सुद्दां आसता त्याच टायमार मातशें पळयता सायटान वयता पूण आमकां खबर आसपाक जाय म्हणून हांवें आयज सगळी जी आसा पळय न्ही ही बुक्स हाडपाक लायली स्पीकर सर नॅशनल वॉटर मिशन्स हांच्यांनी गोंया खातीर केल्लें काम हें पुराय ह्या बुकांतल्यान दिलां फाटले फावटी तुमकां आनी एक बूक दिल्लें तुमकां कदाचित याद ना न्ही QR कोड घातलेलो गोंयांत जितक्यो वॉटर रिजर्वॉयर्स आसा पळय न्ही त्या प्रत्येक रिजर्वॉयराक आमच्या WRD मिनिस्टरान रिजर्वॉयराक QR कोड घातला तूं QR कोड स्कॅन करीत जाल्यार त्या रिजर्वॉयरा पर्यंत वयतलो इट इज अ बॉय फ्रॉम हल्डोणा ओके हल्डोणा दॅट बॉय हॅड दॅट प्रिपेर्ड दॅट विथ QR कोड सगळ्यो वॉटर बॉडीज फ्रॉम ऑल ओवर द गोवा इतके डिटेलान काम केलां आमी एप्रिशिएट आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग फॉर दॅट बॉय तेणी स्पेशली आमच्या वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा खातीर ते करून दिला स्पेशल सर सी टर्टल नेस्टिंग अँड हॅबिटेट मॅनेजमेंट प्लॅन आमी म्हणटा आमी कासवाकूय सोडून दिवंक ना ईच अँड एवरी गोश्ट जी आहा पळय न्ही ती कशी बऱ्या पद्दतीन मॅनेज करपाचें हें काम जें आसा पळय न्ही सातत्यान आमचें सरकार हें करीत येयल्लें आसा ओके स्पीकर सर स्पीकर सर आमी स्पेसिफीक सांगलें पळय आमी 1 2 3 4 5 6 बॉडीज एट प्रेझेंट वर्किंग ऑन द एनवायरमेंट अँड क्लायमेट चेंज 6 बॉडीज आनी हितूंतली क्लायमेट चेंज सेल इट इज सेपरेटली एस्टाब्लिश्ड इट इज वर्किंग म्हणून तुका सांगता हांव आमी SDGन 7 नंबराचेर आशिल्ले आमी SDGचे आतां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल 3 नंबराचेर पावला आमचो टार्गेट आसा 1 नंबराचेर पावपाचो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल कमिटी एक मेन ही कमिटी कोण हे करन इट इज अ गोवा स्टेट क्लायमेट चेंज सेल I am coming to the no, I'll just say today the status is such Goa State Pollution Control Board doesn't have a chairman स्पीकर सर म्हाका कंप्लीट करूंक दी मागीर ताका कितें इनपुट्स आसा जाल्यार एका मिनटात दिवं न्ही कारण आयचो मेन रेजोल्युशन जो आसा मुवर जे आसात ते एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ दिगंबर कामत तांच्याय काळात थोडें काम जाल्लें इट इज अ कंटिन्युअसली काम जाल्लें तरी नाव काय जाल्ला मोठा मत इतले टाइम आता दिगंबरान काम केलें मोठा सुरू जाल्लें काम आता आमी काँग्रेसीन केल्लें दिगंबर काम ते सुरू केल्लें काँग्रेस ताका खबर आहा म्हणून ताका आतां याद जाली जाल्यार तुका खंय याद जाता ती म्हणून सांगलें द क्लायमेट चेंज जे आसा पळय न्ही इट इज अ नेशन we are already the Goa State Climate Change Cell which is established under the National Mission for Strategic Knowledge on Climate Change also completely a mission je asa pay ni National Mission for the Strategic Knowledge of the Climate Change with the Government of India we are working okay to leverage the climate change which is related to the content across all the department by promoting research knowledge generation and capacity building and thus connecting through the state action plan on the climate change with NMSKCC prioritize the action plan under the national action plan on the climate change. We are already tied up and we are working along with them. Second, partnership with the World Bank. आम्ही ह्या प्रोजेक्टा खातीर वर्ल्ड बँकेकडे पार्टनरशिप आम्ही ऑलरेडी साइन केल्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इज एंटरिंग इन टू द पार्टनरशिप विथ द वर्ल्ड बँक ऑन द क्लायमेट अँड डिझास्टर रेजिलन्स
greener Goa with a multi-sectorial approach, including the clean energy, green tourism, green economy, and disaster risk reduction based on the sustainable growth with the convergence of governance. आणि ह्याच्या अंतर्गत परत coastal erosion solution, increase the mangroves and shelter belt and the cover and quality, restoration of the bund, flood and wetland management initiatives, forest fire management solution, strategic for the decarbonization and efficiency of transport, increasing share of the renewable energy, initiatives to improve the resource efficiency in tourism, multi-hazardous database creation, decision support system, capacity argument with the disaster response, operational climate finance facilities with the governance and access mechanism. State action plan हो तयार करपाक घेतला. सेकंड आम्ही होतं गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड वॉटर एंड एअर त्याच्याबद्दल हांव उलयना त्याचो एन्युअल रिपोर्ट तुमकां दिला ऑलरेडी. चेअरमॅन ऑलरेडी सेक्रेटरी आता ना ऑलरेडी अपॉइंट जालो तरी फक्त चार्ज घेवंक ना. आमचो हांगाच आसा अपॉइंट जाल्लो अजून जालो ऑर्डर काडली. he is taking the charge on after the 8th assembly खातीर उरला. who's the chairman? आमचो लेविन्सन सिलेक्ट जाला. That is a process. सिलेक्ट जाला फक्त जॉईन जावपाचो उरला कारण असेंब्ली चालू आहा. गोवा स्टेट बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड फुल फ्लेज वर्किंग करता पूर्ण. म्हणजे म्हाका दिसता नंदा लेक ना तो कुडचड्या वयले नंदा लेक, इट इज वन ऑफ द बेस्ट नंदा लेक. तेजेर अजून बर्ड्स आनी येते पळोवपाक मेळटा. पयली गोंयांतली जी आहा पळय न्ही वनराई सायट ही म्हज्या सुर्ला गांवांत आसा. एक दीस यो पळोवपाक, हांव दाखयता तुका. ओके. गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटीचें काम हांवें तुका ऑलरेडी सांगलें. ओके. तितून आनी हांव डिटेलान वचना. ओके. गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचें काम सांगलें. पब्लिशींग खाजन मॅनेजमेंट प्लॅन तुका दाखयलो. मँग्रोव मॅनेजमेंट दाखयलो. टर्टल. नेक्स्ट गोवा स्टेट इम्पॅक्ट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीचें काम सांगलें तुका हांवें. गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी जालें. the climate change cell, the Goa climate change cell itself is established under the National Mission for the Strategic Knowledge on the Climate Change. Mission of the State Climate Change Cell is to motivate the people to protect the state's biodiversity and conserve the natural resources for the future generation, and to leverage the climate change related to the content across all the department by promoting the research, knowledge generation, capacity building, and thus connecting to the state action plan to the national action plan. स्पीकर सर, आम्ही ऑलरेडी क्लायमेट चेंज सेल हे फुल फ्लेज आमच्याकडे आसा आणि खूप बऱ्या पद्धतीत आम्ही एट प्रेझेंट तरी स्टेट हाच्या बरोबर मिळून काम करता. त्याच्या भायर परत एक कळपाक जाय म्हणून सांगतलो, देर इज अ कोऑर्डिनेशन बिटवीन ऑल द डिपार्टमेंट. आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आसा विच चेअरमॅन इज अगेन CM अँड वायस चेअरमॅन इज रेव्हेन्यू मिनिस्टर. त्याच्या अंतर्गत आम्ही ऑलरेडी सबमिशन ऑफ द DPR फॉर द आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स बेस्ड वायरलेस डिजास्टर डिटेक्शन रेस्क्यू कम्युनिकेशन माझगाव डॉक ह्यांच्या बरोबर आम्ही एग्रीमेंट साइन करून गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाक ऑलरेडी प्रपोजल धाडून दिला. हे तुझ्या माहिती खातीर सांगता. ऑलरेडी जी माझगाव डॉक जे महाराष्ट्रात काम करता तांच्या बरोबर आसा. ऑलरेडी हे काम सुरू आसा. ताज्या भायर आम्ही गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाक नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक एका रिक्वेस्ट टू युटिलायझेशन ऑफ द SDRF फंड हे तेजोच भाग एक आसा. माझगाव डॉकाचो एग्रीमेंट आसा विच इज एन लँडस्लायड रिपोर्ट. तू जे लँडस्लायडचेर उलयलें पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत ह्या सगळ्या हेज्यार म्हणजे फाटले फावटी फक्त काणकोणान न्ही 70 जे लँडस्लायड जाल्लो पळय न्ही तो स्पेशली आमी बॉडी अपॉइंट केली. म्हणजे डोंगर मदल्यानूच फुटलो. थंय पर्यंत कित्याक फुटलो कळना. म्हणजे तेंच्यांनी वेरियस सांगलें की उदक वयर सांठोवन उरलें आणि तो ठिसूळ मातयेचो आशिल्लो डोंगर मदल्यान भरपूर मोठ्या प्रमाणात फुटलो. म्हणजे जवळपास एक 3 किलोमीटर सुमार. स्पेशली आमचे सगळे लोक सायंटिस्ट आनी येता थंय वचून आयले. तेंच्यांनी ती सॉयल टेस्टिंग केलें. तांच्यांनी तो रिपोर्ट दिलो. परत खंयसरूच गोंयांत जावचें न्ही ताजेरूय काम ऑलरेडी आमी करपाक सुरवात केलें. सगळी कडले लँडस्लायडचे रिपोर्ट हे टायम टू टायम आमी घेता आनी ते करता. उदर तुका सांगिल्लो तो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचो जो बूक आशिल्लो पळय न्ही दिस इज द बूक. ऑलरेडी म्हाका फाटी फाटी कॉपी तुमकां हांवें दिल्या. ओके. अशा पद्दतीन इतकें सगळें काम करता आमी. स्ट्रेंथन आमचो क्लायमेट सेल जो आहा पळय न्ही हो जर स्ट्रेंथन केलो जाल्यार आमकां वेगळे हे जे आहा पळय न्ही बाब दिगंबर कामत जे रिक्वेस्ट करता की वेगळे कमिशन करचे म्हणून हाजी आत्ता तरी गरज ना. डेफिनेटली तेंच्यांनी आनी तेची सजेशन्स आसत जाल्यार दिवची. आता आफ्टर द 15th कमिशनचो फंड्स मॅक्झिमम युटिलायझेशनचें काम आमच्या ह्या सेलात केला. नेक्स्ट वेन वी आर प्रपोजिंग फॉर द 16th फायनान्स कमिशन आता येतले तेज्या हातूंतलो आमी सगळो म्हणजे हांवें त्या खातीर माझगांव डॉग आनी ते मुद्दामून कित्याक तर गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस अबाउट दीस इश्यूज. वेरियस इश्यूज जे जाता टायम टू टायम आमी हेजेर काम करीत आसा.
बरेचशे फावटी कदाचित विरोधकांक आमी काम करता ते दिसना, कारण आमकां प्रत्येक सगळ्यात काम करताना फोटो मारिना आमी. ओके, त्या खातीर सांगलें तुका एकदां हें काम शेतां वयता तो पासो फोटो मारताय मरे तुमी. सगळीं काम आनी शेतां वयता ते पासो फोटो भायर सरता. स्पीकर सर, एक कॅमेरा आतां हेज्या फाटल्यान लावपाक जाय, म्हणजे तो खंय वयता पळय न्ही तो कळटलो. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा की हें काम जें आसा इतकें हें तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जायतो आशिल्लो. हांव थँक्स म्हणटा बाब दिगंबर कामत हांकां, कारण तेंच्यांनी हेचो रेजोल्युशन हाडल्या उपरांत निदान की बाकीच्या सगळ्या जाणांक आमकां इतकें काम हे स्टेट गव्हर्मेंट इन क्लायमेट चेंज ह्या सेक्टरांत करता आणि हाजी वेगळी सोसायटी ती आमी रजिस्टर्ड करून घेतला. आनी एट प्रेझेंट अवर स्ट्रॅटेजीक पार्टनरशीप विथ द वर्ल्ड बँकाचे जर पयशे सगळे सँक्शन जावन येयले जाल्यार इन्क्लुडींग द खाजन लँड बंद तुजे मिठागारा पासून ते बायोडायवर्सिटी सगळ्या खातीर आमी फुडल्या ह्या वर्सभराच्या भितर वेवस्थीत काम करतले. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट, कारण हो एकटो म्हणजे सरकाराचो एकट्याचोच विशय न्ही, गोंयच्या सगळ्या लोकांनी क्लायमेट चेंज ह्या विशयात सपोर्ट करपाची गरज आसा. आणि ते जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली अशा पद्दतीचे वेगळे कमिशनूच आसूंक जाय अशी गरज ना. इट इज अ कलेक्टीव एफर्ट्स ऑफ ऑल, तो तुमी करचो. आणि बाब दिगंबर कामत तांकां रिक्वेस्ट करता की हे रेजोल्युशन तेंच्यांनी बाय कन्सिडरींग दीस तेंच्यांनी फाटी घेवची. तेची सजेशन्स हांव वेलकम करता. एका मिनटात शियामान सांगलेले आसा आमी तो वेलकम करता, पण म्हाका दिसता गेली ती 3 वर्सां आमी तेच पळयता, खाजन शेती रिवायव करपाक जाय जावं आमचे सॉल्ट पॅन्स रिवायव करपाक जाय बेग्यानच्या बेग्यान. म्हटल्यार ह्या वर्सांत म्हाका ती पॅकेज येयल्ली आनी ते काम सुरवात जाल्ले हें आमकां जाय, जे करून आमी एप्रिशिएट करपाक शकताले की हें काम जाल्लें आसा म्हणून. तें आमी परत परत येवन तेच डिमांड घालप आमकांय बरें दिसना. तें बेगीन जावचें आनी म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन जो टायम फ्रेम दवरपाचो आनी तें काम करून घेवचें. Digambar Kamat, do you wish to withdraw the resolution? The question is leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Resolution number 2, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to speak on my resolution. This house recommends the government that the term Goan and person of Goan origin be clearly defined in law to protect the identity and rights of Goan people. In doing so, a proper policy can be formed to benefit Goan people and prevent demographic change in the Goan landscape. Speaker sir, honorable member उलोवच्या पयलीं let me clear. Okay, Speaker sir, according to the official gazette, okay, Government of Goa चे which is in the 10th of February 1995. This definition is clear asa. And तेच clear applications, clear asa notifications, ते हांव तुका पयलीं सांगता. For claiming the Goan origin of the state of the Goa. म्हाका उलोवंक दी उलोवन दी पयले न्हू. हांव पयलीं जालें मागीर Speaker sir, How can he this now? पयलूच तो सुरवात करता. Normal thing is he has to speak. Let him speak. Member, let him finish. Everyone wants to speak. You reply at the end. How can you just start only? स्पीकर सर, म्हाका पयलीं क्लियर करूं न्ही. बेश्टेच उठून उबे रावं नाका म्हूण सांग. म्हाका पयलीं कितें उलोवपाक जाय तें पयलीं समजून घेवनी आनी मागीर ताका उलोवनी. म्हाजें कांयच म्हणणें ना. स्पीकर सर, एखादो जेन्ना कायदो ऑलरेडी आसा, खरें म्हणजे तुमी एडमीट करच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय. आय डोंट नो म्हणजे हाव द सेक्रेटरी लेजिस्लेचर एंड रेस्ट ऑल हॅव एडमिटेड दीस. जो कायदो आसा ऑलरेडी तो कायदो परत हाडून तेजेर हांव डेफिनेशन That is your view. That is your view. Because let This is books. Okay, now we are putting our view. माझो स्पेसिफिक रेजोल्युशन आसा त्या रेजोल्युशनाचेर गोवन म्हणून आसा. Speaker sir, I am on my feet. Please sit down. Let me clear. Speaker sir, हांवें सांगता की गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो गॅझेट हांवें त्या खातीर सांगलो 10 फेब्रुवारी क्लियर कट केल्लें आसा. तेच्यांनी एक्सप्लेनेशनूय दिल्लें आसा. For claiming a Goan origin of the state of the Goa, the certificate should be the produced from the register of the birth of the effect from that of the applicant's father, mother of the Goan origin and born in the state of the Goa. Okay, हातूंतल्यान in पयलो वाचता फक्त in pursuance of the article 334A and the legislative diploma number 2070 dated 15/4/1961, the government of Goa hereby notified the sportsmen of the Goan origin, the sports of the Goa who have represented India and in the international tournament and or have won the medal
and have the national level have played the sports of the Goa for the 10 years as one of the category for the purpose of the said Article 33(4)(a), the such legislature of the Diploma 2070 dated 15/4/1961. त्याचे explanation दिले. Explanation number 2 for claiming that the person and who has played the sports तो लागना पण पहिल्या पाठांत त्याने Article 334 आणि ते क्लियर केला. वो एक झालो स्पीकर सर. दुसरा हांव क्लियर करता स्पीकर सर. ताका मुद्दाम कळपाक जाय म्हणून. Which gazette 2070? कितें? Gazette number. Gazette number 10th of February 1995. The Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Act 2012, and this act clearly outlines the category of the person to whom the act appeals and deemed to be the Goan origin. The following are included: a person who prior to 20th December 1961 where the government by the Civil Code of 1867 under the erstwhile Portuguese regime and continued to be the governed by under the section 5(1) of the Goa Daman Diu Administration Act 1962. The person born in the Goa and to the parents governed by the Civil Code of the 1867 whether before or 20th December of 1961. The person born outside the Goa to parents governed by the said civil code subject to the declaration obtaining to govern under the act. The person born in Goa to the parent governed by Indian personal law provided the such person opt for the governance under the act and taken up the permanent residence in Goa. The person born in Goa of the foreign citizen subject to the satisfaction of the condition laid down under the Citizenship Act 1955. The person of the unknown parentage or the nationality born in Goa, adopted children of the parent governed by the Civil Code of 1867 or otherwise, it is covered under this Act. The Legislative Diploma 2070 Article 33(4)(a) to an amendment atta वाचलो. The person with the facilities of the grant the government lien. तेजेर हांव डिटेलान वचना तो हांवें वाचलो. The Goa Change in Surname Act 1990 तितूरय परत क्लियर केल्ले आसा. The above legal provisions establish that wherever it is necessary to extend the benefit to protection of the exclusive of the person of the Goan origin, the government of Goa has already enacted the appropriate eligibility criteria that is clear, objective and enforceable. The framework have been served to the dual purpose of the ensuring that entertainment reach to the intent beneficial while also the safeguarding the cultural and demographic identity of Goa. Nevertheless, the government remains committed to continually reviewing the strengthening these provisions in response to emerging needs to challenge to uphold the interest of the Goan people. Speaker sir, हे क्लियर आसा त्या खातीर हे रेजोल्यूशन जे आसा पळय न्ही हे घेवपाची गरज ना. स्पीकर सर हे रेजोल्यूशन स्पीकर सर हे रेजोल्यूशन दिस इज क्लियर. अरे स्पीकर सर आणि उलोवपाची जे जिताक लागून हक्क आसा की हे रेजोल्यूशन उलोवपाक हे स्पीकर जाल्लो स्पीकर सर सांदी आणि हे हक्क आसा स्पीकर म्हणजे कितें खंयच्या बेजाचेर म्हणटले म्हाका उलोवपाक अधिकार आसा स्पीकर ना म्हाका उलोवपाक अधिकार आसा हे पर्सन ऑफ गोवन डिफायन करपाक जायना स्पीकर मुखेलमंत्री हेणें सांगलें सक्सेशन कायदो बाकी स्ट्रॅटेजीक पालन करता स्पीकर सर आमकां उलोवपाक तरेन जाल्लें शिवामान उलोवपाक दिवपाची गरज आसा कशें भायर मारपाक शकता स्पीकर हे भायर मारपाक शकता हो कायदो जो आसा वोटिंग मिटिंग एडमिट करप ना. स्पीकर सर समज हो गव्हर्नमेंट अवेअर आसलो नाल्यार हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक करूना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक डिफायन करूना सरकार सांगलें लेट हिम सी वर्सा गोंय जेन्ना आमचे रेजोल्यूशन येता तुम्ही डिफायन करून घालता गोंयकार रजिस्ट्रेशन एक्टाच्या हितून सांगता हक म्हणटा दिवपाक कित्याक जावना गोंयकाराचो हक तुम्ही कित्याक दिवपाक जावना हो आम्ही जेन्ना रेजोल्यूशन हाडले तेन्ना ते उलोवपाक कित्याक जाता स्पीकर सर हे आमचो हक्क आसा स्पीकर सर
allowed by, it is a defined. It is different, so let him speak what he has to say. राईट असा उलोवपाचो आमकां स्पिकरान राईट दिवचो अधिकार दिवचो Shri Venzi Vegas, Speaker sir, resolution number 3. Speaker sir, नेक्स्ट घे स्पीकर सर फुडले घे घेना स्पीकर सर उलोवपाचो तुमकां समज खबर आहले असो गोवन अर्जंट डिफायन आहले आमी इतले उलोवगी कित्याक रावले आनी आयज गोंयकारांचेर सपोर्ट करता प्रत्येक गोंयकारांचेर अन्याय आसा Resolution 3, Venzi Vegas. तुम्ही अनकॉन्स्टिट्युशनल जेन्नापासून गोवन अर्जंट डिक्लेअर कर म्हणटा तुम्ही काय काबार स्पीकरान जेन्ना माझे रेझोल्युशन घेतला म्हाका अधिकार आसा हेच स्पीकरान जेन्ना रेझोल्युशन घेतला स्पीकर भायर रावपाक शकता Speaker sir, already. भायर रावपाक शकता Speaker sir, he has not withdrawn. He has the right. Let him speak. तू स्पीकर न्हू काबरा स्पीकर न्हू अरे Speaker sir, हे जे रेझोल्युशन आसा हे रेझोल्युशन घेतलेलें आसा एक्सेप्ट केल्लें आसा हे कोण भायर पावपाक शकता उकल्लो काय तो स्पीकर सर आमी गोंय आमी पळयता मुखेलमंत्री आतां मिरची लागली म्हाका खबर ना जेन्ना मिरची लागता तेन्ना तशें जाता मिरची लागली हांव उलयतां कोण नीज गोंयकार अधिकार आसा माझो अधिकार आसा तुम्ही भायर प्रत्येक गोंयकाराचे अन्याय जातलो स्पीकर सर अधिकार आसा कसले रूल बसून घ्यात बसून घ्यात स्पीकर सर व्हेरी सिंपल आज प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन मांडला आमकां हेजेर डिसिजन टुगेदर ही हॅज नॉट विड्रॉन टू वोटिंगा घाल he has not withdrawn it withdraw केलं ना तेणे you cannot go to the next sir withdraw me when it is भायर उडयला स्पीकर yes direct last speaker sir हे Shri Venzi Vegas. speaker sir ही हत्या ही तुम्ही हत्या कोते ही हत्या ना स्क्रीन इतली Opposition leader बसून घ्या नाव Opposition leader बसून घ्या स्क्रीन Shri Venzi Vegas. की हत्या केलो आम्ही ऑन केलं बरं स्पीकर ऑन करत होता it is his Venzi right Vegas ऑन कर नेक्स्ट Venzi Vegas because sir it is his right करे वेंजी sir take it right it is his Venzi Vegas division mug Venzi Vegas division mug because sir division माइक का speaker sir division speaker sir आमका division जाय speaker sir आमका हेजे division जाय speaker sir Venzi Vegas Vegas sir तो घेता division Venzi Vegas speaker sir आवले तू काय कोयना speaker sir आवले तू काय कोयना हुकुमशाही चालू झाले too wrong Venzi Vegas ओय उलयता तो गॅजेट पिस्ता स्पीकर सर हे चर्चेला गॅजेट पिस्ता अशे गॅजेट पिस्ता
अपोजिशन लिडर अशा बेजबाबदार वागू नका. अशा तरेन बेजबाबदारपणे वागू नका. चला वचून बसा. चला वचून बसा. बिहेव करपाक शिकात एलओपी. स्पीकर सर ताका बिहेव करपाक शिकवले तेणी. पयलींचे नीज गोंयकारांचे गॅजेटच पेनून उडयले. अपोजिशन लिडर अपोजिशन स्पीकर सर अरे नीज गोंयकाराचे गॅजेट पिजून उडयला. खरे गोंयकार कोण एक्सप्लेन करपी गॅजेट पिजले. येस कॉपी धाडल्या. पळय तो पिजता तेच. तो पिजता. वचून बसा. तो आज फ्रस्ट्रेटेड. येस वचून स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बिहेव करपाक बसा. शिकाय. चला. अरे येस पळय. बाब विरेश विरेश वचून बस. वचून येस वचून बसा. येस वचून बसा. हे डिव्हिजन घालपाक चल. जागा वचून बसा. काढ डिव्हिजन. कर डिव्हिजन कर. हो डिव्हिजन कर. बरें डिव्हिजन घालता. डिव्हिजन घालून मरे. येस डिव्हिजन घालता. चल येस एक डिव्हिजन घालता. हो बिहेवियर बरोबर दे. हो बिहेवियर बरोबर दे. उलय चल उलय हो बिहेवियर बरोबर दे. हावजान हो सोबाना. एलओपी तुझ्या कडल्यान तरी सोबाना हो. अरे ज्या गोंयकाराचे नीज गोंयकाराचे गॅजेट आहा पळय न्ही तेच गॅजेट तुवें पिजून उडयले. अरे तेच गॅजेट तुवें पिजून उडयले म्हणून हांवें तुका सांगलें मरे ऑलरेडी कायदो आहा जो एक्सप्लेन केला. अरे विरेश बाबुले कित्याक लागून कसली गरज आसली हो बोवाळ करपाची. जेन्ना उलयता मरे सुशेगाद उलय. जेन्ना आयज गोंयकार डिफायन करपाचो प्रश्न आयलो आनी हे जे रेजोल्युशन आहलें हे प्रत्येक नीज गोंयकाराचें रेजोल्युशन आहला. तुम्ही डिव्हिजन करा. स्पीकर सर हे कितें चल्लां कितें गोंयान. स्पीकर सर हो चल्ला कितें. गोंयकार पळयता चल्ला कितें. स्पीकर सर डिव्हिजन करा. माननीय मुखेलमंत्र्याक सांगा मातशें बसून घ्या म्हणून. मातशें प्लीज बसून घ्या म्हणून. घेवपाक जाय. दोगां अशें बसून घेवपाक. स्पीकर सर तुम्ही डिव्हिजन करा. एक्सप्लेन केलं. फक्त जागो न्हू. दिस इज लिव्हिंग. आयज आमचे गोंयकार आमच्या पारंपरीक गोंयकारांनी हे गोंय घडयल्लें. कितलेशे लाखांनी वर्सां पयलींचे परंपरा आसा आनी ही परंपरा आमकां राखपाचो हक्क आसा. आमी जेन्ना म्हणटा की गोंयकार कोण हेजो प्रश्न चिन्ह प्रत्येक वेळा येता. आमची जमीन आमची जागो आमचे कामां आमचे धंदे हे राखपाक खूब गरज आसा. आनी आयज समज आमी हे राखना जाल्यार फुडल्या पिळगेक आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आनी एकच लागून गोंयकार हे डेफिनेशन खूब गरजेचें आसा. जेन्ना गोंयकार आमी म्हणटा तेन्ना आयज माझो दीस म्हाका आयज उलोवंक जाय. म्हाका आयज उलोवंक जाय. कॉलेज तू विशयाशी हे कितें
बाजार हो नुस्त्याचो बाजार तुम्हीच करता कितें आनी तुमी कितें करताले तुमी कित्याक बोवाळ मारताले कित्याक लागता तुमकां कित्याक लागता रेजोल्युशन मागीर तुमकां उलोवपाक नाका बसा मरे ती तुमकां उलोवपाक नाका तुमी बसा बसका घेया तुमची आनी आयज उलयतलो स्पीकर सर आयज जेन्ना आमी म्हणटा आतां सीएमान गोवा सक्सेशन एंड नोटरीज इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट जो आसा तो वाचून सांगलो तेजेर सांगले की गोंयकार कोण हेचे डेफिनेशन पयलूच्यान आसा म्हणून सांगले दुसरे कॉमन सिव्हिल कोड जो 1867 ह्या वर्साच्यान आमकां इम्प्लिमेंट आसा तितून आमची हेरिटेज जो आमचो इनहेरिटन्स आसा ह्या कायद्यान जो प्रॉपर्टी आसा ह्या कायद्याच्या अंतर्गत ती घेता आनी हीच प्रॉपर्टीचो जो मॅटर आसा तो फुडें वयता आनी असलो समज कायदो आसा जो कायदो कितलेशी वर्सां जे आमी पालन करता आनी आमच्या गोंय सरकारांनी हो कायदो घेवन फुडें वयता तेन्ना हो कायदो सेंटरानूय मान करून घेतलेलो आसा खूबदां अशें जालें की आमी एंटी नॅशनल आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल ही उतरां वापर जाली पूण हांव तुमकां सांगपाक सोदता आमी एंटी नॅशनल न्हू आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू आमकां अधिकार दिल्लो आसा आमी गोंयकार म्हणून आमकां नीज अधिकार दिल्लो आसा आमच्या संविधानान आमच्या देशाच्या संविधानान आमकां अधिकार दिल्लो आसा हो देशाचें संविधान कितें सांगता अंडर आर्टिकल 29(1) जे सेक्शन आसा हांव तुमकां मुद्दम सांगूंक सोदता हे सेक्शन क्लियर कट सांगता हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता ह्या सेक्शनाचो सब क्लॉज 2 आसा तितून सांगता any section of the citizen residing in India having a distinct language, script or culture of its own has the right to conserve and promote its language, scripts or culture. Speaker sir, हे खूप फावटी खूपशे कायदे आनी खूपशे हेजे तंत्रज्ञान आमकां तकलेन घातले पण हांव एक सांगपाक सोदता गोंयकार नीज गोंयकार आनी कोण गोंयकार हे क्लियर कट डिफायन केल्लें आसा आनी जेन्ना आमचे कडेन आमची लँग्वेज आसा जी जावन आसा कोंकणी रिकॉग्नायज इन 9th शेड्यूल जावं आमचो 8th शेड्यूल स्पीकर जर जावं आमचो जो स्क्रिप्ट आसा स्क्रिप्ट रोमी जावं देवनागरी ही स्क्रिप्टूय आमकां म्हणटा तसोच आमचो कल्चर आसा आमचे कडेन आसा आमचे कडेन स्पीकर जर जी रजिस्टर्ड आहा ती सांगता 8th शेड्यूल आसा साहित्य अकादमीन आसा ना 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 हांवें म्हटला आसा हांवें म्हटला रजिस्टर्ड आसा म्हणून मातशें आयकोन घे स्पीकर सर आमचो कल्चर जितून शिगमो धालो मांड आमचो जो फोक आसा ते सगळे मनयता आनी गांवांतले कितलेशे उत्सव जे आसा ते मनयता तियात्र मनयता आनी इतले जे आसा हे खंयच्या भारतांत खंयच ना आनी हो जो डिस्टिंक्ट प्रेजन्स आमचो आसा हो देशान आमकां राखपाक दिवपाचो हक्क आसा आमी म्हणटा की युनिटी इन डायवर्सिटी हे कित्याक म्हणटा कित्याक आमकां डायवर्सिटी सेलिब्रेट करपाचो हक्क आसा हो आमकां संविधानान दिल्लो आसा आमचो प्रत्येक स्टेटीक दिल्लो आसा प्रत्येक राज्याक दिल्लो आसा आनी ही राज्यांनी ते कितल्याशे राज्यांनी ऑलरेडी केल्ले आसा सो आमी जेन्ना आमी म्हणटा की गोंयान कितें जाय गोंयकारांक कितें जाय आयज गोंयकारांचो हक आयज तुमी गांव पळया गांवांनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येता व्हडले स्ट्रक्चर येता आनी आमकां निसंधान करून उठलेले आसा आयज गोंयकार काम ना धंदो ना म्हणून भायर वयचें पडटा गोंयच्या भायर कितलेशे गोंयकार पावल्ले आसा आनी जेन्ना हो संविधान आमकां अधिकार दिला तो अधिकार आमी स्पीकर उलोवंक दी तो अधिकार आमी कित्याक फुडें व्हरोंक शकना हे अधिकार आमच्या भुरग्यांक कित्याक दिवंक शकना हे अधिकार फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी हे समज आमी करूंक शकना नाल्यार कितें कसले गोंयकार आमी आनी कोण गोंयकार हो गोंयकार आयज सीएमान सांगलें म्हणून खूब बरें दिसलें म्हाका की हे डेफिनेशन कित्याक आयज प्रत्येक गोंयकार न्हू आख्या देशांत जगांतलो हो सांगतलो की आमी जे सांगताले ते खरें आसलें म्हणून खूब जाणांनी आमची फकाणां मारली खूब जाणांनी आमकां म्हटलें की बाबा तुमी कितें उलयता कॉन्स्टिट्युशनल अनकॉन्स्टिट्युशनल ही गजाल म्हटली फकाणां मारली पण आयज हे प्रूव जावन जाल्लें आसा स्पीकर सर आमचो डिमांड आसा स्पीकर सर काबराल तू खंयच्यान येला तू कित्याक मार मारता तुका कितें प्रॉब्लेम आसा गोंयकार म्हणपाक म्हणून दी तुजें रेजोल्युशन तुवें मूव केला रेजोल्युशन स्पीकर सर म्हाजो एक सिंपल तुमकां हे आसा आग्रह आसा स्पीकर सर म्हाजो सिंपल एक आग्रह आसा लेट्स प्रोटेक्ट गोवा इन इट्स स्पीकर सर म्हाजो तुमकां एकूच आग्रह आसा की लेट्स प्रोटेक्ट गोवा इन इट्स आयडिया ऑफ इंडिया स्पीकर सर म्हटल्यार कितें आमकां आमच्या देशान आमचें गोंय राखपाक जाय आमचें हें गोंय हे फुडाराक दवरपाक जाय हे फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय हेच आमची मागणी आसा स्पीकर सर हांव एक डिमांड करता स्पीकर सर म्हाजी एकूच
बरें म्हाका एकूच मिनीट दी हांव उलोवन काबार एकूच मिनीट दी बसय मातशें सगळ्यांक तुका तुका कोण तुम्ही बसा रे तुमचो टायम तुम्ही जाय इतलें उलया तुमचो जेन्ना टायम गोंयकार पळयता तुमकां तुजो जो टायम विरेश बोरकार सोबत घे. एक मिनीट दी हांव पळयता. एक 2 मिनटां दी तांकां मातशें बसय 2 मिनटां दी स्पीकर सर आमी गोंयकारां बरोबर तुमकां कितें उलोवपाचें आसा तुमी करा जाय तें करा आमी तुमकां अडवना एक मिनिट सोबत स्पीकर सर आमी जेन्ना म्हणटा की डेफिनेशन हे कायद्यान आसपाक जाय आनी हेकाच लागून ह्या डेफिनेशन घेवन हांव मागता ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन प्रत्येक आमदारां कडेन जे आयज बोवाळ मारता हे म्हाका लागून न्हू हे म्हाज्या स्वता खातीर न्हू हे आमच्या फुडल्या पिळगेक हे गोंयकारांची अस्तित्व जे आसा ते उरपाक लागून आनी हेकाच लागून हांव मागता की एक कमिटी फॉर्म जावची जी स्पीकर सर एक हाय लेवल कमिटी जावपाची गरज आसा स्पीकर सर गोंय सगळ्यांकून ल्हान राज्य फक्त 3200 स्क्वेअर किलोमिटराचे राज्य आसा आनी ह्या राज्याचेर इतलो पेज आयज पडटा आयज हांगा आमचे गोंय काबार जाता सो हेका लागून एक कमिटी जी गोंय प्रोटेक्ट करपाक लागून जाय आनी हे प्रोटेक्ट करपाक कमिटी जी आसा ती आमचे लोकल जे स्टेक होल्डर आसा आर्ट एंड कल्चर आसा लॉ आसा सो हेंचे कडल्यान ही कमिटी हाडपाक जाय स्पीकर सर तशेंच स्पीकर सर आमी डिफायन किती डिफरंस आसा हांव मागता कमिटी जाय ते बाकीचे अधिकार आमकां दिवपाक जाय आमकां बाकीचे अधिकार दिवपाक जाय आमी कमिटी मागता आमी स्पीकर सर कमिटी मागता कित्याक लागून कित्याक आमकां बाकीचे अधिकार दिवपाक जाय आमकां बाकीचे जे स्टेक होल्डर आसा तेंचे कडल्यान गोंयकार जे पारंपारीक रितीन जगता त्यांचे अधिकार दिवपाक जाय तेका लागून आमी कमिटी डिमांड करता तेंचेर जायना तेणे सांगचें रेजोल्युशन फाटी घेता तुमी ना हांव फाटी घेना तेंचेर जायना स्पीकर सर तेंचेर जायना सांगचें आता तेजे उलोवन जालें आता तेजे उलोवन जालें स्पीकर डिमांड क्लियर आसा माझो डिमांड क्लियर आसा एक हाय लेवल कमिटीच्या अंतर्गत सगळ्यांक हाडचे आनी हेजो डिस्कशन जावचे ऑल पार्टी डेलिगेशन दवरचे सगळ्या पार्टींचे डिस्कशन जावचे की बाबा आमकां डिमांड कित्याक जाय हे जेन्ना डिफायन केल्ले आसा तुमी सांगा कमिटी हाडा स्पीकर सर तेणी हांगासर कांयच ना प्रॉपर पॉलिसी कॅन बी फ्रेम टू बेनिफीट ऑफ द गोवन हांव परत एकदा रिपीट करता हावजाक आनी गोंयकारांक समेस्तांक कळपाक जाय म्हणून कारण गोवन ओरिजीन हे डेफिनेशन हांवें कोमुनिदाद एक्टान आसलेलें तें वाचलें गोवन ओरिजीन हे हांवें जवळपास द सक्सेशन ऑफ द स्पेशल नोटरीज अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हितूर आसलेलें तें वाचलें आनी खऱ्यो आज बेनिफिट्स सगळ्या बाबतींत सगळ्या पॉलिसींच्यो सगळ्या स्किमींच्यो ह्यो म्हाज्या गोंयकाराकूच मेळटा वयल्यान जाल्यार एक्सटेंड करून हावजींग बोर्डाची घरां ही गोंयकाराकूच मेळपाक जाय म्हणून आमी 30 वर्सां केल्ले आसा आतां म्हाका युरीन सांगचें 15 वर्सां एम्प्लॉयमेंट जे आहा पळय न्हू तें कट करपाचें काय कितें हें युरीन सांगचें काँग्रेसीन हांव एक मिनीट आय एम आस्किंग द एलओपी ऐकून घे स्पीकर सर ऐकून घे आय एम ऑन माय फेस आता सांगले स्पीकर सर आता तरी तेका वगीर स्पीकर सर हांवें एकूच विचारला मागीर करुया ऐकून घ्या मरे स्पीकर सर हांव ऐकून घ्या मरे स्पीकर सर अरे माननीय मुख्यमंत्री आता ऐकून तरी घे मरे ऐकून सर हांवें तेणी ह्या हितूर खंयसरूच कमिटी फ्रेम कर म्हणून मागोवंक ना गोंयच्यो पॉलिसी क्लियर आसा जेन्ना गोवन ओरिजीन जसो क्लियर आसा गोंय सरकारच्यो आनी गोंयच्यो पॉलिसी क्लियर आसा टायम टू टायम त्या वेळारच्या त्या सरकारांनी घेतलेले निर्णय आसा हांव आतां फक्त एलओपीक एकूच विचारता की जशें हांव 15 इयर रेजिडन्सी कंपल्सरी आहा पळय तो चेंज करतलो काय कितें तूं करतलो काय कितें म्हणजे तुमी सपोर्ट करतले काय कितें सरकार तुगे आहा तूं प्रश्न मागीत जाता बरोबर आसा मरे हांव उलयता पॉलिसी चेंज करप तुवें अरे पॉलिसी क्लियर आसा स्पीकर सर पॉलिसी क्लियर आसा प्रश्न आन्सर करपा येयला म्हणून माझे ओके रेझोल्युशन जे पळय ताका जाय आसात जाल्यार फाटी घेता तू फाटी घेता नाही तू फाटी घेताय येस आता विरेश बोरकर हांचे ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें डिव्हिजन फाटी घेना मरे ना रे फाटी तरी म्हटले फुडें डिव्हिजन फुडें डिव्हिजन ना फुडें जेका डिव्हिजन ना
ज्याका सपोर्ट करपी ज्या विरेश बोरकाराच्या स्तरावर सपोर्ट करपी उबे रावा डिव्हिजन नाका गो डिव्हिजन बेल मार बेल पारपा जाय स्पीकर सर स्पीक सो मेनी पीपल आर वगीत कवयता तू बाय रूल श्रीरामजी वेगस तुझा बाहेर उडयले स्पीकर सर हांव उलोवपाक जाय ते बाहेर उडयले आता खंय दिसला तू बाहेर उडयले उदळ श्रीरामजी वेगस वोटिंग करतालो ते कितें हय जालें आता तू उलयला मग जालें बेंजी वेगस तू रे तेगे रेझोल्युशनाचेर उलोवपाक जाय बेंजी वेगस तू रे तेगे रेझोल्युशनाचेर स्पीकर सर I have to speak on his resolution. स्पीकर सर Speaker sir, बाहेर उडयले रे अरे कितको बाहेर जालें उडयले कितको भायर उडयले कोण उबरावले कितको भायर उडयले उडले गे Speaker, I stand by to support the private worker resolution placed on the house by my colleague Viresh Borkar. Speaker sir, जे विरेशान जे प्रपोज केला ते उब रावता टू सपोर्ट. Yes, Speaker sir. हे तें सांगितलं ते भाशेन एक डेफिनेशन आय थिंक जावपा जाय. ते मात्र Speaker sir सारकें supporting this resolution. We stand by to support this resolution, Speaker sir. नेक्स्ट ये आज जी कमिटी समागता fourth I move the resolution. The House unanimously resolves that government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa, considering that Romi Konkani script is in use for more than 50 years. I was talking on his resolution. Hold on, we don't start. परत जावं लास्ट वॉर्निंग दिता तुका प्रत्येक वाटेक बाजार करला ना नेक्स्ट तुझी ते ध्यान दे ते एलओपी या हावजाची रेझोल्युशन काट Yeah, he's saying not to speak. Yeah. स्पीकर सर कालू सरेरा He's saying me to go ahead. but do it constructively where you कालूच करेगा कालू सरेरा Zashna. Samgele वयतलो. कालू सरेरा कालू सरेरा For more than 450 years in Goa and is responsible. I'll start again. Yes, start it. The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa. तुझे रेझोल्युशन केले श्री कालू सरेरा तुझ्या बोलिया हय हे सांग का तेगे आमरे वेंजिले ताजे ताणे वन केले ताणे गेलो टाइम गेलो कालू सरेरा तेगे गाइंदी The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa, considering that Romi Konkani script is in use for more than 450 years in Goa and is responsible for the survival of Konkani language during colonial regime and in accord with NEP 2020, which in para 4.11 has clearly delineated and recognized the need for effective educational benefits with the power of language in education with the words. It is well understood that young children learn and grasp non-trivial concepts. नाव दिवच ना येस ताजे जाऊन दे अरे लिस्ट हा भायर ती वोटिंग मान भायर उडोवपा जाय सगळी Yes. एक सस्पेंड कोते Non-trivial concepts more quickly in their home language, mother tongue. Home language is usually the same language as the mother tongue yours will not go out or that which is spoken by local communities, mentioned it keep quiet and in keeping with the desire to protect and retain Goa's ethos and identity, which also stems from the use of Romi Konkani. ह्या विषयाचेर परत एकदा ऑनरेबल मेंबराक हांव सांगता कारण आम्ही आताच न्ही ना स्पीकर सर मुख्यमंत्री let him speak every time you cannot everyone want to speak on this we want to speak please give us a right Already, then you tell us whatever it is. तू मागीर We will accept कोफुसांव if we कोणाक accept. हांव कोपुसा हिंगा नाला टेक्स्टांव द कोफुसांव जातले मातशे तेका उलोयन दी सारखे स्पीकर सर एलओपी खरें म्हणजे तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन हाऊ टू बिहेव इन द हाऊस Speaker sir, the rules, my thing was very simple. He had a right to speak. As leader of opposition, it is my right to protect an MLA in the opposition who has to be given a chance to speak. Why can't he put his views?
स्पीकर सर Whatever it is right. हांव आतां परत आनी एकदां विचारता एलओपीचो रायट आसा की गॅजेट फेकपाचें आनी फोडून उडोवपाचें हय हांव म्हणटा ठीक आसा तुवें येवन तुका रायट आसा ती काडून तुमचेर मारपाचें स्पीकर सर पेपर काडून स्पीकराचेर मारपाचें हांवें स्पीकराचेर मारला कोणान मारनाका हांवें कोणाका तू कोणान स्पीकराचेर मारला स्पीकराचेर तेणी आडयलो मरे काय ना भिनाका तेणी आडयलो काय ना भिनाक तू स्पीकर इज सुप्रीम उलोवन दी अंदाज हांव आतां फक्त न्ही ना तेक उलोवन दी आम उलयतले मागीर तू उलय तू सारको टॅक्टीक कोण येयला हांगा खबर आहा ती तू तेक मातशें उलोवन दी हांव उलोवपाक नाका म्हणना पण ताज्या पयलीं जस्ट एकदां हांव सांगता ओके द एड्युकेशन इन गोवा द हिस्ट्री फ्रॉम द 1510 to 1975 ओके PS वर्दे हे बूक आसा जाय जाल्यार दोतोराकूय दिता ओके हे आतांचे न्हू आनी हे बूक हांवेंय बरोवंक ना म्हाज्या सरकारानूय बरोवंक ना ओके द टीचिंग ऑफ कोंकणी इज सिलेक्टेड शूड बी थ्रू द देवनागरी स्क्रिप्ट हे कंप्लीट पुस्तक जर वापरीत न्ही की व्हाय दे आर चूज एज अ पोएम This is the education in Goa from 1510 to 1975. कोणान बरयला PS वर्दे ते एक जाले राव फुडल्या तो वर्दे तो एनवायरमेंट एंड सायन्स डायरेक्टर तो बुक बरयतालो एनवायरमेंट बुक लिटरेचराचे बरोवपा लागलो डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड सायन्स Speaker sir, qualified to write the court dismissed the petition on the ground of the violation of the constitution is not shown even in the petition on the same ground prevails that hence this petition is rejected. हे petition जे घातिल्ले पळय न्ही जाय जाल्यार हांव ताका डेट आनी हेचे दिता सगळे डिटेल्साची हे पिटिशन जे आसा हायकोर्टात ऑन द सेम ऑन द रोमी कोंकणी हाजेर जे आहा हे पिटिशन एक मिनिट लेट मी क्लियर म्हणून तुका सांगला हे जालें स्पीकर सर कोंकणी लँग्वेज देवनागरींतल्यान ही जी अपेक्स बॉडी जी आसा पळय न्ही ही साहित्य अकादमी आसा आनी साहित्य अकादमींतल्यान कोंकणी ही देवनागरींतल्यानूच आसपाक जाय आनी जी 8th शेड्युलान जी कोंकणी गेल्या ती देवनागरींतल्यानूच गेल्या ताच्या खातीर शिकोवपा खातीर ही कोंकणी देवनागरींतल्यान आसची म्हणून आतां जितके देवनागरींतल्यान कोंकणी शिकयता तांच्या खातीर सरकारा कडल्यान सगळी मदत ती सरकार सातत्यान करता स्पीकर सर दालगादो अकादमी ही रोमी कोंकणी जी आहा पळय न्हू ती आपल्या लोकल लेवलाचेर शिकयता बट दालगादो अकादमीक सुद्दां सरकारान खंयसरूच ग्रँट ना म्हणूंक ना दालगादो अकादमीक जी ग्रँट दिवपाक जाय ती आमी दिता इट इज अ प्रायवेटली जेंका कोणाक प्रायवेटली रोमी कोंकणी शिकपाक जाय तांकां सरकारान केन्ना ना म्हणूंक ना दालगादो अकादमींतल्यान आमी सदोदीत हेका जो आसा पळय न्ही तो सपोर्ट करीत आयिल्ले आसा आनी दालगादो अकादमीक हाज्याय फुडें ह्या विशयाच्या बाबतींत सपोर्ट जातलो मोरेवर हे हांव आनी एकूच सांगता In the year 1962, central government has constituted Jha Commission for the Secondary Education, and the commission has clearly recommended that Devanagari script should be the script of Konkani in education. Henceforth, so as far as education is concerned, its issue is resolved in 1962. Okay, sir. Speaker sir, 2012 Manohar Parrikar सांगलेले pledge their support to introduce this. Manohar Parrikar pledged. मागीर सांग आता उलोवपाक दिता स्पीकर सर हांगासर accordingly the high quality textbook have been developed in the Konkani Devanagari script and concerned efforts being made and to bridge any gap between the language spoken by the child and the medium of instructions, thereby facilitating better learning outcomes is inclusively in the classroom. म्हणून हे टाइम टू टाइम म्हणजे 1981 बी एडवायझरी बोर्ड कोंकणी साहित्य अकादमी हांच्यांनी अपेक्स नॅशनल ऑर्गनायझेशन ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्यांनी बी हो इश्यू रिजॉल्व केला आणि ताका लागूनच म्हणजे म्हाजें सरळ म्हणणें आसा की देवनागरीक त्या खातीर जेंकां रोमी कोंकणी जी शिकपाक जाय पळय दालगोजो अकादमींतल्यान ते शिकयता आनी तांकां जी मदत सरकारान दिवपाक जाय ती दिता हांगासर जाला कितें स्पीकर सर खंय तरी गोंयकारांच्या मदीं जी युनिटी आसा म्हाका एकदां असो भंय दिसता की कोण तरी डिवायड करपाचो प्रयत्न करता काय कितें द पर्सन विथ द गोवन ओरिजीन आसूं किंवा रोमी कोंकणी आसूं गोंयकार हिंदू आसतलो क्रिस्तांव आसतलो मुस्लीम आसतलो तो युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फक्त नांवाक ना तर गोंयकारांचो जो आसा पळय न्ही हे सातत्यात पयलीं पासून हांव म्हणना की लिबरेट जावच्या पयलीं बी चवथीक वयताले फेस्ताक येताले क्रिसमसाक वताले एकामेका कडेन सातत्यात वयता आनी तेन्नाच्यान आतां पर्यंत पयलीं तर कोंकणीच्यो शाळाच नाशिल्ल्यो सगळे जाण मराठीनूच शिकले म्हाका दिसता बाकीच्या सालसेतीन सुद्दां मराठी शाळा खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्ल्यो कालांतरान सगळे जाण इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाले इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाल्या उपरांत मदले जे भाशा आंदोलन जालें तातूंतल्यानूय बी म्हणजे भाशा आंदोलन जाता मराठी शाळा नॉर्थ सायडींतल्यान उरल्यो पण साऊथ सायडींतले सगळ्यांनी आपले मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन फॉर द प्रायमरी लेवल हे इंग्लिश मिडियम केलें आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी NEP 2020 हाडली कित्याक
तर रिजनल लँग्वेजी खातीर तेंच्यांनी वाव दिवपा खातीर NEP 2020 हाडली आनी NEP 2020तल्यान माय भास जाका आमी म्हणटा घरांत ज्या भाशेंत आमी उलयता ओके ज्या कोंकणींतल्यान त्या कोंकणींतल्यान भुरगो शिकचो म्हणून तर देवनागरी लिपींतल्यान बरोवची. स्पीकर सर हांगासर म्हणजे आमी म्हणटा की ती देवनागरीत कित्याक तर आमी रोमी कोंकणी जी आसा आमी शिकोवंक कोणाक ना म्हणूंक ना तांच्यांनी शिकचें. आमी तालगाजो अकादमीक त्या खातीर ग्रँटूय दिता तांच्यांनी ताका प्रायवेटली शिकपाक जाय तांच्यांनी शिकपाक कांयच हरकत ना. आमी खंयसरूच ना म्हणूंक ना ती तालगाजो अकादमी आनी वीच इज ऑल्सो ग्रँट इज गिवन बाय द गव्हर्मेंट. म्हणून ह्या हावजाक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा जेका कोणाक आपलो विशय मांडपाचो तो मांड बट सरकाराचो विजन क्लियर आसा कारण देवनागरी स्क्रिप्ट जेन्ना 8th शेड्युलांत आसा देवनागरी म्हणजे हांव सांगना 1962 जे जहा कमिशन फॉर्म जालें तेज्या वेळार तरी गोंयांत भाशेचो विशयच नाशिल्लो. तेन्ना खंय तरी 1961 गोंय जे आसा पळय न्ही हें सुरू जाल्लें आनी तेन्ना जे कमिशन बसलें आनी तेन्नाच्यान हे जे आतां सगळें चलत आयिल्लें आसा हाज्या उपरांत हे प्रूव जाल्लें आसा आनी आतां परत म्हणजे हे कित्याक विशय काडून लोकांच्या मदीं कन्फ्युजन क्रिएट करूंक सोदता हें म्हाका खबर ना. स्पीकर सर काही जाणांक जर फक्त राजकारणूच जर करपाक जाय आसत जाल्यार राजकारण करपाक जायते विशय आसा. फक्त राजकारण जे आसा हे खंय तरी भाशेच्या आधाराचेर आणि मनशा मदीं अशें डिवायड करून राजकारण करचें न्ही हे तरी म्हाका दिसता. कारण आमच्या गोंयकारांची युनिटी आमी पळयता आसत जाल्यार तो मिरामारचो स्टॅच्यू वचून पळयात द स्टॅच्यू ऑफ युनिटी जो एके वाटेंतल्यान मशाल धरलेलो जो स्टॅच्यू आहा पळय न्ही तो गोंयकारांची युनिटी हायलायट करता. म्हणून जरी हांगासर म्हणजे पोर्तुगीज सुद्धा डिवायड करूंक शकले ना. म्हाका दिसता की अशा पद्दतीचे डिव्हिजनाचे राजकारण कोणी करचें न्ही आणि ते बी भाशे खातीर तर बिलकुल न्ही. म्हाजो विशय स्पीकर सर क्लियर आसा. सभापती हांव एक पयलें मातशें एक बॅकग्रावंड दिता. सगळे कम्युनिटी आसात ते आमचे सगळे समज आहात ते आमी एक सपन आहा की आमचे कितें आहा तें आमी काळजांतून भायर काडले आनी कितकोन भायर काडूं जाता आमचे भाशांनी आनी आमचे भाशा आमचे लिपी आसा ते आमी कम्फर्टेबल ते आमी उलयतात आमी बरयतात. सो आतां हें बरोवपाक आमकां कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आर्टिकल 29 आमकां कॉपी दिता आमकां रायट दिता. One for you, one for speaker, and one for sir. हांव आर्टिकल 29 वाचता. Protection of interests of minorities. Any section of the citizens residing in the territory of India or any part thereof having distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. कळले आता Constitution of Fundamental Right in Part 3. एक 1545 रेकॉर्ड आसा 1545 1540 आनी 5 वर्सांक पुर्तुगेज एक राजा आशिल्लो तेणे पारोकियल स्कुलान रोमी लिपीन बरोवपाक ते रेकॉर्ड आसा आमचे कडेन आनी आर्किवा पासून मेळटा. आमचे आल्दोनचे कोमनीदार एक झगडी जाल्ली थिंगा 1911 ऑर्डर जाल्ली हांव ही कॉपी पासून दिता आनी ही गव्हर्नरा कडेन आनी पुर्तुगाला पासून मिनिस्टरा कडेन फुडें गेले कोण जोणकार जावपाचो ओ न्ही जाय आनी हिंगा ऑर्डरान बरयला हांव मातशें वाचता. Page 517 आसा. O documento do século XVII é certidão de assento da comunidade de Aldona, datado 18 de setembro de 1601, escrito por Bast Akshikar em caráter de língua canara. Mulole, o document हाडला तो आहा तें वाचूंक जाय. हांव तूं ट्रान्सलेट करता म्हाका ना फाल पुर्तुगेज म्हणटा पुर्तुगेजान म्हणटा तो हें सांगता की 18 सप्टेंबराचे 1601 वर्सांचे डॉक्युमेंट बरयलोलो कोमनीदानीन इस्क्रिसांव केलो तो कोंकणी लिमी कोंकणी भाशांनी आनी रोमी लिपीन. सो आमकां कळटा कितली वर्सां फाटीं पासून
आमची कोंकणी बरोवन कित्याक हांव डॉक्युमेंटा बरोवन म्हणटा बेश्ट कोणाक सेंटिमेंट तेश कोन म्हणना डॉक्युमेंट आसा दाखोवपाक की हें आशिल्लें म्हूण उपरांत सोळाशे बावीसान एक बूक येयलो क्रिस्तान लिग्वा ब्राह्मण कानारी म्हणलो हो पुस्तक 1622 बरयल्लें सो एश कोन बूक आसात आनी कितले आसात हिंगा हांव एक हें दाखयता तुमकां तुमी सगळे जाणात हांव सायबा पोलतोडी बेतां जाता ते म्हजे ग्रेट ग्रँड मादरागे भाव ग्रेट ग्रँड अंकलान त्यांनी बरयल्ले आनी बूक हांव दाखयता तुका ते रोमी लिपींनी कोंकणीन बरयल्ले आनी फ्रांसेजान पुर्तुगेजान पासून बरयल्ले ना ते पयल पॅरिसान पब्लीश जाल्ले उपरांत गोंय पब्लीश जाल्ले आनी लेटर आहात ते सामके कोंकणी आमचे रोमी लिपी माते एक कॉपी दी Can you give a copy to Honorable Speaker? Machi, e copy di. You have given this copy. This starting up. Then later hate sokla. ते पोर्तुगीज ना Portuguese na. Te कोंकणी ना हा. ते आता म्हाका पोर्तुगीज कशें म्हाका वाचूच जमाना जालें ते म्हणून म्हणटा कोंकणी आसा. ते आता युरीक मातशें वाचपाक लायल्यार जायत म्हाका बरें दिसतलें हांव उलयतां उलोवप आहा डायवर्ट कोण सेम ते ओ ऑन दाखवला. नाही युरी नाल्यार अल्टरनेट दोगा पैकी एकट्याक वाचपाक दिता तर बरें पडटलें ते वाचतले दोगूय जाण होय आता हे पासून दाखयता तुका केन्ना बरयले आनी सगळे रोमी लिपीन आसा. एल्टन वाच राव ना एल्टन वाचता म्हणटा ना तू वाच रे वाचपाकूच तेगेलो आहा मुगे कंप्लीट कोण दी वाचपाक आनी जाय, 2 मिनिटांनी ते उलोवपाक कंप्लीट काय करता. न्ही. आमचे गुलाब म्हणून मॅगझीन आसता ते गुलाबान पासून कितले आमचे गोंयकार फकत क्रिस्तांव न्ही गुलाबाक एडवर्टायजमेंट आमी दिता सरकार इन्फॉर्मेशनांतल्यान फकत न्ही हांव कितें म्हणटा गुलाब चलोवपाक आमीच स्पॉन्सर केला हांव जाणा एडवर्टायजमेंट दिता तुमी सपोर्ट करतात ना म्हणा तेच म्हण दिलीप बाब बोरकार सगळे उदय बेंब्रे सगळे रोमी लिपीन पासून बरयतात हांव हे दाखयता तुमकां. सो सगळे मानून घेतात की 2 लिपी आसात म्हण बरोवपाक. आमचे डॉक्युमेंट आसात ते हे करूं जाय कित्याक एक दिसा आमकां प्रॉब्लेम जातलो आमकां त्रास जातलो. आमचे सेल्डीड आसात आमचे टेस्टामेंट असतात आणि तुम्ही जाणात ऑनरेबल स्पीकर सभापती तो जाणा की पुर्तुगेज ऑफिशियल लँग्वेज आसताले तू केन्ना दुसरे भाशां पासून बरयता जाल्यार म्हणटा जाल्यार कित्याक सगळे बरयतात ते टेस्टामेंट बरयतात लेफ्ट सायडीन पुर्तुगेजीन बरयताले आनी रायट सायडीन तुगे तूं कितें म्हणटा तें बरयताले. मराठीन म्हणल्यार मराठी बरयताले आनी तूं कोंकणी जाल्यार कोंकणी रोमी लिपीन बरयताले. हांव तुका एक टेस्टामेंट आतां पासून केला तो दाखयता. एक्सक्यूज मी कित्याक एक्झॅक्ट उतरां आहात तें घालूंक जाय आनी हें ट्रान्सलेशन करतात. Give one copy to speaker. पांच वर पानाचे चोय. Just give to speaker. Give to speaker. Copy just. तरी बरें ते एक गेले त्या बोर्डान टीसीपी गेले पांच वर. त्या बोर्डान तुझ्या हांगात जालो पांच वर पान मातशें चोय. एक सायडीन आतां इंग्लिशीन बरयला आनी दुसरे सायडीन रोमी लिपी. फेब्रुवारीचे 15 तारखेर 1963 वर्सा हे सगळे बरयलो हांगा म्हणून दाखयता
आमचे रोमी लिपी पासून तेन्ना कोताले आयज पासून कोतात. ऑनरेबल स्पीकर, तुम्ही जाणात की आमचे मांड्या पासून रोमी लिपीन बरयतात आणि तियात्र आमचे आहात ते आमचे लोक तियात्र बार्देसी आणि साश्टीची डायलेक्ट असता म्हूण चड कोण लोक रोमी लिपीन बरयतात. कांतारां आसात ते पासून रोमी लिपीन बरयतात आणि एक वन एक्ट प्ले म्हणटात ते बरयतात. सो आमचे ती कल्चरल हेरिटेज आता NEP कित म्हणटा हांव तुका NEPची धाडटा दिता मातशें पळय. दोतोर धाडटा खरें वाचूंक जायना म्हाका. मातशें हँडरायटींग बरें आसपा जाय तेंचें. अरे एक कोंकणीन बरयल मरे कोंकणी वाचना तू पुर्तुगेज मरे काढून काय सांगता हांव? पुर्तुगेज टायमार ते एग्जाम दिताले बरोवपाचे एग्जाम. तू हे पेज वाच. हँडरायटींग बरें आसलेली दिल तेणे वाच ते पहिले तू वाचून दाखय म्हाका आतां हांगासर. राव म्हाका वाच म्हणून हांव हे NEPचे पेज काडल्या 4.11 मातशें पळया. हांव इंग्लिशीन देखो इंग्लिशीन वाचता. इट इज वेल अंडरस्टूड दॅट यंग चिल्ड्रन लर्न एंड ग्रास्प नॉन ट्रिवियल कॉन्सेप्ट मोर क्विकली in their home language, mother tongue. Home language is usually the same language as the mother tongue or that which is spoken by local communities. However, at times in multilingual families, there can be a home language spoken by other family members which may sometimes be different from mother tongue or local language. Wherever possible, medium of instruction, at least until grade 5, but preferably till grade 8 and beyond will be the home language, mother tongue, local language. Thereafter, the home language, local language shall continue to be taught as textbooks including science will be made available in home language. So all efforts will be made early on to ensure that any gaps that exist between the language spoken by the child and the medium of teaching are bridged. In case where home language, mother tongue, textbook material not available, the language of transaction between teachers and students will remain the same, the home language, mother tongue, wherever possible. Teachers will be encouraged to use bilingual approach, including bilingual teaching learning materials with those students whose home language may be different from the medium of instructions. All language will be taught with high quality. All students, a language does not need to be medium of. Now look at this 4.12. As research clearly shows, children pick up languages extremely quickly between ages of 2 to 8 and that multilingualism has a great cognitive benefits to young students. आणि भुरग्यां तेन्ना ल्हान आसतना that's the reason mother tongue किता म्हणटात, मायची भास किता म्हणटात, घरा उलयतात ते मायची भास ते रोखडे पिकअप करतात आणि तेच पासून हे जाता आमचे. सो मुझे अपील, मुझे मागणे सगळ्यांक, आमी पार्टी लायन्स क्रॉस करून आतां रोमी लिपी इंट्रोड्यूस केल्या. कित प्रॉब्लेम जातलो इस्कलान? फकत एक सेक्शन वयतलो. आयज तुम पळय कोंकणी आसा, थोडे फ्रेंच आसा, थोडे मराठी असतात. एक सेक्शन आसतलो. ते भुरग्यांक कोण शिकूं जाय ते शिक दी तांकां. कोण देवनागरी जाय जाल्यार देवनागरी. कित्याक आमचे आतां हे डॉक्युमेंट आहात ते आमचे वाचूंक जायना. मागीर आमी हायर करूं पडटले, भाड्यान हाडूंक पडटले लोकांक स्पेशली हाडपाक वाचपाक, मागीर ट्रान्सलेट म्हूण करपाक पडटलें आमकां. असो डिफिकल्टी आसतलो. कित्याक ते पुर्तुगेज डॉक्युमेंट आनी कोंकणी लोकांक पुर्तुगेज ते कळचना, ते कोंकणी पासून कळचना तांकां. सो माय ओनली रिक्वेस्ट इज, मुगे कितें मागणें कितें, आमी सगळे एकठांय रावन, हांव देवनागरी कार्ड म्हणना, हांव ऑफिशियल लँग्वेजाचें उलयना, हांव फकत कितें म्हणटा, स्क्रिप्ट फॉर लर्निंग मातशें हें समजून घे इन स्कूल. स्पीकर सर, NEP जाल्या उपरांत हाजेर कमिटी फॉर्म जाल्ली आनी हातूंत सगळे एड्युकेशनिस्ट आशिल्ले. सगळ्या स्कुलांचे जे वेगवेगळे हेड्स ही कमिटी रिप्रेझेंट करताले, इन्क्लुडींग द डायसेसन सोसायटी मेंबर्स वर ऑल्सो ऑन दॅट कमिटी. आणि त्यांच्यानी सगळ्यांनी डिसायड करून हो विषय म्हणजे म्हाका दिसता लेजिस्लेचरांनी डिसायड करच्या पेक्षा एड्युकेशनली डिसायड करप हो योग्य आसता. कारण ते भुरग्यांक कितलींशींच वर्सां म्हणजे जशें 1962चो वयर हांवें झा कमिशनचो जसो रिपोर्ट दिलो तशीच ही कमिटी NEPची प्री प्रायमरी लेवल, प्रायमरी लेवल एड्युकेशनिस्टांची कमिटी आशिल्ली आणि त्यांच्यानीच मेळोन नवीन एड्युकेशन पॉलिसी सुद्दां रिजनल लँग्वेजीन लायता आसतना ती देवनागरी लिपी आसची हें सांगता. दुसरें स्पीकर सर, हांव मुद्दामून विचारता
की कोंकणी लँग्वेज इंट्रोड्यूस कर म्हणून खूब पयलीं पासून जर डिमांड आसत पयलीं आसा ती देवनागरी कोंकणी जे आमच्या साऊथ गोवा सायडींतल्यान सगळ्यो शाळा मेजर ज्यो बंद पडल्या त्यो सगळ्यो साऊथ गोव्यातल्यो पडल्या विशेश करून सालसेतांतल्यो पडल्या सगळ्या जाणांनी भुरग्यांक डायरेक्टली फ्रॉम द डे वन इंग्लिशीन शिकपाक घातल्या म्हणजे इवन दो ते म्हणजे तांकां सेकंड सब्जेक्ट थर्ड सब्जेक्ट खंयचो घेवपाचो हो सुद्धा प्रॉब्लेम आसा ओके फ्रॉम द डे वन फ्रॉम द प्री प्रायमरी लेवल इंग्लिशींतल्यान घालपाक लागलेले आसा आमी आत्ता एट प्रेझेंट नो डाउट वी आर द लॉ मेकर्स वी आर सिटेड हियर टू डू दॅट लॉ अँड एवरीथींग बट दे आर द एड्युकेशनिस्ट आनी ते ठरयतात की बाबा भुरग्यांक खंयची लँग्वेज बरी आनी कितें ती त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी कन्सिडरींग द NEP जे सद्या डिसायड जाला तेंच्यांनी एड्युकेशनिस्ट सगळे बसून हितूर खंयचोच म्हणजे पर्टिक्युलरली हो आशिल्लो तो आशिल्लो न्ही जाय जाल्यार परत एकदा ते काडून बसून एडवोकेट कालुसांनी फाटले फावटी एकदा न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या बाबतींतल्यो कमिटी त्यो रिफरूय केल्ल्यो आनी तेन्नाय तेंच्यांनी सांगिल्लें ह्या हावजान म्हाका याद आसा त्या कमिटीनी जेन्ना देवनागरी लिपीक आसची हें ठरयलां हें सगळें कन्सिडर करून आमी जर तशें पळयत म्हणजे इवन दो हांव साऊथ गोवा नॉर्थ गोवांतलेंच सांगना तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी कोंकणी इंट्रोड्यूस केल्या उपरांत नॉर्थ गोंयांत सुद्दां कोंकणी शाळांक व्हडलो रिस्पॉन्स मेळूंक ना खूब कमी जाग्याचेर प्रायमरी शाळा ह्यो कोंकणींतल्यान जाल्या खूब कमी जाग्याचेर म्हणजे 70 आमच्या एकूच कोंकणी शाळा सुरवात जाली पण बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे मराठी शाळा खंयसर बंद पडूंक ना किंवा कोंकणी शाळा सुरू करता सुद्दां म्हणून त्या शाळेंतून वचूंक ना डिफरंट आसा म्हणजे नॉर्थ गोंयांतले भुरगे प्रायमरी शिकपाक मराठी प्रिफर करता कदाचित कोंकणी तांकां अडखळटा आमी जर हें आनीक मोठें जर केलें आसत नो डाउट एट अ हायर लेवल इन MA इन कोंकणी दर इज इन द गोवा युनिवर्सिटी ऑलरेडी आसा केप्यां कॉलेजीन आसा म्हणून हांवें म्हटलें जेंकां रोमी कोंकणींतल्यान फाल्यां सकाळीं लिटरेचर जरी तयार करपाचो जालो आसत तुमी म्हणटा तशें इन फ्युचर केन्ना जावपाक शकतलें एट सर्टन लेवल ग्रॅज्युएशनाच्या उपरांत आतां हे जे सगळे रोमी कोंकणींतल्यान बरयता पळय न्ही हे प्रायमरी रोमी कोंकणींतल्यान शिकोवंक नाशिल्ले हे प्रायमरी मराठींतल्यानूच शिकल्यात आनी तेज्या लेवलाचेर तेंच्यांनी जाल्या उपरांत आज ते रोमी कोंकणींतल्यान बरोवपाक लागल्यात स्पीकर सर हांव हांगा महाराष्ट्र कर्नाटका केरळ ह्या तिनूय हातूंतल्यान ह्या कोंकणीच्या कार्यक्रमाक हांव गेलां एज अ मुख्यमंत्री म्हणून ते मल्याळमांतल्यान कोंकणी बरयतात ते कन्नडींतल्यान कोंकणी बरयतात आनी महाराष्ट्रांतली तर मराठी आनी कोंकणी ही मेळून तिसरीच कोंकणी जाल्ली आसा ते ती देवनागरी स्क्रिप्ट ह्या स्क्रिप्टीक म्हणजे 8th शेड्युलान जशें म्हणजे तेंच्यांनी रजिस्टर्ड केल्ली आसा आनी त्याच बरोबर ही जी आसा पळय न्ही आज एक्चुली कोंकणी डे बाय डे म्हणजे पूर्ण जगाचेर म्हणजे गोंयकाराक जर वळखलो वता जाल्यार तो कोंकणी भाशे खातीर वळखलो वता आमी सदांच म्हणटा कोंकणींतल्यान उलयल्या उपरांत आनी तितूर जर आमी परत 2 स्क्रिप्ट करूंक लागले जाल्यार आज साहित्य निर्माण जाता आसतलें किंवा आनीक लिटरेचर खूब मोठ्या प्रमाणात हेजे रिसर्चूय जाता रिसर्च तितूर खंय तरी परत आमी कन्फ्युजन क्रिएट करतले अशें म्हाका दिसता बट तुमची भावना कन्सिडर करून हांव परतूय सांगता जेंकां कोणाक जर शिकपाक जाय रोमी कोंकणी आसत दालगादा अकादमीक सांगात तुम्ही कोंकणी अकादमीचे सेपरेटली म्हणजे शिकोवपाकूय जेंकां स्पेशली सुरू करात तांकां जर कितें सपोर्ट जाय जेंकां शिकपाक इन्स्टिट्यूशनान म्हणजे प्रायमरी लेवलाचेर इंट्रोड्यूस करून न्ही ड्यू रिस्पेक्ट टू यू दालगादा अकादमी आमी ऑलरेडी ग्रँट दिता आनी दोज वॉन्ट टू मेक दॅर लिटरेचर आनी रोमी कोंकणींतल्यान करूंक जाय लेट देम मेक आमी ताका ना म्हणना इट इज अप टू देम जेंकां कोणी रोमी कोंकणींतल्यान करूंक जाय हे सगळें हांव उलयलां इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोवा इन द इंट्रस्ट ऑफ द कोंकणी मोगी कोंकणी आमच्यो चळवळीत जितके लोक आसात ते आज गेली कितलीशीच वर्सां कोंकणी खातीर वावुरतात सेम वे तो मराठी खातीर वावुरतात मराठीचो वावरात मराठीच्यो शाळा त्या खातीर सांगल्या हांवें नॉर्थ गोंयांतल्यो मराठींतल्यो शाळा पेडण्या पासून 70 पर्यंत बिचोले ह्यो शाळा मराठींतल्यो केन्ना बंद पडच्योच ना डे बाय डे आमी आतां कारापूरची आमची शाळा इम्प्रूव केल्या उपरांत आज 300 भुरगे त्या मराठी शाळेंत येवपाक लागलेले आसा ही तितकीच मराठीची व्हडकाय आसा म्हणून म्हटल्यार मराठीतूय त्या पद्दतीन म्हणजे बिचोले 70 पेडण्यान ह्या तालुक्यांनी इवन दो सम पार्ट इन बार्देस ऑल्सो ह्यो शाळा ते आसात बट लोक कितें जालें ह्या कन्फ्युजनान लास्ट इंग्लिशी कडेन वचूंक लागलेले आसा त्या खातीर म्हाका दिसता हें कन्फ्युजन आत्तां जर करीत शिक्षण तज्ञांनी घेतलेलो निर्णय हो योग्य निर्णय शिक्षणाच्या दृश्टीन आसा अशें म्हाका दिसता आनी हें कन्सिडर करून तुमी म्हणजे हेजो 8 तास धरतो न्हू आमी हांव मान्य करता की रोमी कोंकणी तुमकां दालगादा अकादमी कडेन आमची तयारी आसा हांव मातशें 2 क्लॅरिफिकेशन विचारता ऑनरेबल CM तेन्ना NEPचें डिस्कशन केल्लें तेन्ना तुमी ऑप्शन दिल्ले तांकां हो बेश्टे कोंकणी बोलला आनी त्या लोकांनी देवनागरी समजून देवनागरी एक्सेप्ट केला तुमी दोन्ही ऑप्शन दिल्ले तांकां स्पीकर सर ह्या NEPच्या प्रायमरी लेवलाच्या कमिटीक थंयसर जे आशिल्ले एड्युकेशनिस्ट सगळे तेच आशिल्ले तांकां ऑप्शन दिवपाचो प्रश्नच नाशिल्लो की तेंच्यांनी सजेस्ट करूंक जाय आसलें तेंच्यांनी देवनागरी कोंकणी डायरेक्टली सजेस्ट केलें शाळा तुमी सांगले बंद जाले म्हण त्या शाळा बंद जाले तांकां ऑप्शन दिल्ले रोमी कोंकणी
शाळां चलोवपाक. स्पीकर सर हांगासल्यो जेन्ना शाळा बंद जाल्यो ह्यो 25 ते 30 वर्सां पयलीं शाळा बंद जाल्या. जेन्ना कॉन्व्हेंटां सुरू जाली ऑटोमॅटिकली त्या प्रायमरी शाळा जे सांगता पळय तितूंतले भुरगे ऑटोमॅटिकली कॉन्व्हेंटान गेले. ऑप्शन दिवपाचो प्रश्नच ना. म्हणजे घडये कदाचित तेन्ना तांचेच सरकार असले. आणि कर्नाटकान सभापती कितें जाला देवनागरीन कोंकणी बरोवपा मायनॉरिटी कोंकणी मायनॉरिटी म्हण ते आनीक मायनॉरिटी बट कर्नाटका सरकारान रेकग्नायज केला आनी तांकां ऑप्शन दिलां इस्कलां शिकोवपाक. हय सर स्पीकर सर हय कारण कित्याक आमी कित्याक दिना? स्पीकर सर 8th शेड्युलांत ती कोंकणी देवनागरीन आसा म्हणून कर्नाटकांतल्या सरकारान ताका देवनागरी 8th शेड्युलांत असल्या कारणान ताका ऑप्शन दिला. त्यामुळे त्यांची कोंकणी वेगळी आसा. स्पीकर सर ते स्क्रिप्ट वेगळी आसा. कन्नडीन जरी कोंकणी बरयली आसत जाल्यार ती 8th शेड्युलांत ती कोंकणी ही देवनागरी कोंकणींतल्यान आसा म्हणून ताका ऑप्शन दिला. तुम्ही पासून ऑप्शन दिवपा जाता हिंगा. स्पीकर सर सेम वे दॅट इज बीइंग रेकग्नायज्ड फॉर स्क्रिप्ट अंडर आर्टिकल 29. घेवपाक जाय. येस मातशें हांव एक सांगूंक सोदितां की 450 वर्सां जालीं हे स्क्रिप्टाक. हांव शॉर्ट सांगत तुका एक ऑपॉर्च्युनिटी एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. तुमगेल्या सरकारान NEP 2020 इंट्रोड्यूस केला आनी तुमगेल्या सरकारान आमकां सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिला की जायते सब्जेक्ट जे आहाय एक लँग्वेज घालूं जाताय. सो आमगे आतां इस्कलांनी फ्रेंच आहा ऑप्शन पोर्चुगीज आहा कोणा भुरग्यां जाय तें. सो तुमगे सरकारान NEP हाडून आमकां सगळ्यांक जो मोगी आहा रोमन कोंकणी स्क्रिप्टाचो रोमी कोंकणीचो हांकां आज एक वतन एक होप दिला. हे NEPंतल्यान तुमगे सरकारान हाडला NEP 2020 आनी आमकां सगळ्यांक होप दिला. आनी हे होपांतल्यान तुका आज मागताय की एक सब्जेक्ट घालचो म्हूण एज एन ऑप्शनल सब्जेक्ट ऑप्शनल सब्जेक्ट तुमगे सरकाराक मागताय आमी की तुमगे NEP 2020 तुमचे ऑप्शन दिलो हा ते ऑप्शनांतल्यान जे कोणा माय पायक दिसता आपल्यागे भुरग्याक ती रोमी कोंकणी सिलेक्ट करची तेन घेवचे. आमी फकत पुस्तक काडपाचें. वी आर द पीपल हू शूड गिव ऑपॉर्च्युनिटीज वेदर द पेरंट एंड द चायल्ड वॉन्ट्स टू टेक फ्रेंच रोमी कोंकणी कितें वी आर देअर टू गिव ऑपॉर्च्युनिटीज. आनी ही ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक तुमगे सरकारान NEP हाडल्या आनी तुमी NEP हाडल्या आनी ती तूं ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल म्हूण आमकांय सगळ्यांक होप येयलो आनी ते होपांचेर हांव जे उलयताय तोच होप जरी तर घेवन तुवें जर तर कन्सिडर करून एक पॅनल काडलें आनी डिस्कस करून कितली त्रास पडटा हें करपाक हें जर तर डिसायड केलें म्हाका सुद्दां हें मुखार व्हरपा जाता. इतली मागणी तुकोडे आनी कांयच ना. स्पीकर सर हो हांगा कन्फ्युजन क्रिएट करता. काय बरें NEP हाडला तुमी ते बऱ्या न्हू मुखार व्हरया. स्पीकर सर जेन्ना तो कशें आहा हो कन्फ्युजन क्रिएट करप हेजें काम. आता हांव कन्फ्युजन एक मिनिट आता काय मोगान सांगितलो आनी तूं मुठा कन्फ्युजन केलो हर्सान उलयलो रागान उलयलो मुठा मोगान सांगितलं जाल्यार कन्फ्युजन केलें मुठा. स्पीकर सर आमकां एक होप येयलो आहा NEPंतल्यान आनी तो होप तूं बरेकेन येयले. तूं जापकून भायर मानाका मूड एक कमिटी काडया हेजे भासाभास करुया आनी होप मुखार व्हरपाक कितें जाता चोया. NEPची कमिटी काडलेली NEPच्या कमिटीन डिसायड केला त्या ती वेगळी कमिटी आता काडूंक शकना. NEP कमिटी म्हणा तुका ही रोमी कोंकणी स्क्रिप्ट NEP भितर एक सब्जेक्ट घालपाक ही कमिटी काडपाक जाय तुका कित्याक तुमचे ऑप्शन दिलो. स्पीकर सर जो 1962 कित्याक भायर उडयता कोणा दुखयना स्वतंत्र 1961 जाले आनी 1962 जो विषय सोंपलो तो विषय जो परत तुम्ही रिओपन करून सेपरेट टॉपिक एक सब्जेक्ट उलयताय NEP लागून एक सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करपाक एकदा सांगता आम बायल सब्जेक्ट शिकयताय फ्रेंच बी शिकयताय इस्कलांनी आमगे भास हाडपाक क्लियर दवरला. 1962 सोंपलेलो विषय तुम्ही परत काडटा. ना 1962 तो इश्यू दुसरा लॉ इश्यू दुसरा ते हांव उलयता. पोर्तुगीज गेल्या उपरांत तुरंत विषय सोंपलेलो तुम्ही क्रिएट करता परत आनी परत कन्फ्युजन क्रिएट करता. म्हाका दिसता स्पीकर सर हे सगळे हांवें सांगल्या उपरांत आनी ॲडव्होकेट काल्लूस बाब हेजे कन्फ्युजन आसूंक जायना तांच्यांनी हे रेझोल्युशन फाटीं घेवचें. हे कितें अशें उलयन दिया सगळे आपले एक्सप्रेस करून उलय श्रीकृष्ण सिल्वा स्पीकर सर पयलीं सद्या हांव दोतोरान सामकें डिटेल सामकें उलयलां परत. स्पीकर सर फाटीं हांव डिमांडाचे बजेटाचे उलयता आसतना हांवें फ्रांसीस फ्रॉम सांताक्रूज म्हणलें तियात्रीस फुडलो तियात्र काडपाक सोदिता आनी ताका गोवोरमेंटान फायनान्स करपाक सोद. सीएमान म्हणलें
कोंकणी तियात्रिसां पासून आपण जायत केला. सेम हांव सांगूंक सोदतां, फाटीं कोंकणी तियात्र कॉम्पिटिशन जाल्लीं ए आनी बी ग्रुप 5-6 म्हयने जाले डिक्लेअर केला, अजून पासून तांकां अवॉर्ड दिलो नाही. दॅट इज डिफरंट इशू. सांगता सेकंडली आता तुवें सांगला स्पीकर सर, गुलाब ह्या मॅगझिनाक गव्हर्मेंट फायनान्स करता म्हणून एड दिता म्हणून. आफ्टर कोवीड जावन कितले एड दिलाय म्हाका मातशें जाण जावपाक जाय. आफ्टर कोवीड 1 पासून एड दिली जाल्यार अजून कांय दिलें ना तांकां एड. स्पीकर सर, आतां हांव मागताय कितें, हांव मागताय एक सब्जेक्ट कोंकणी आहा तो ताका ऑप्शन दिवचें, स्क्रिप्ट रोमी आनी देवनागरी कित्याक जाय. हांव सांगता म्हगे चेडो आहा, स्वता आहा, शिकता तें शिकता जेन्ना कोंकणी काडटा तें न्हिदता, तें न्हिदों वयता. जेन्ना आमची मिसां वयता संडे ताका फादर बी आमकां कोंकणी रोमी ताका वाचपाक दिता, मिसा रिडींग करपाक दिता, तो खुशालकायेन वाचता, तें न्हिदना. कोंकणीन रोमीन तें वाचता आनी करता, पूण देवनागरी दिला तें न्हिदता. स्पीकर सर, तुका नाका म्हगे चेडूं हे भाशेन आनी कितें जायत चेडूं आसतलीं, भुरगीं आसतलीं, चेडे आसतले, तांकां इजी करपाक आयज सगळें चेंज जाल्लें आहा. तो सब्जेक्ट मातशें ही कोंकणी आहा तो रोमीन दिला कितें आहा. तुगे भुरग्यां नाका कोण नाका जाल्यार तेमी घेवपा न्हू. आमच्या भुरग्यां जाय जाल्यार रोमी ताका घेवन न्हू, एक ऑप्शन तें कंपल्सरी न्हू. स्पीकर सर, आनी एक सांगता आनी एक सांगता. स्पीकर सर, आतां फाटीं सीएमान पासून म्हणलां आतां भुरग्यां जेई आन्सर करपाक वयताय ते 1 पासून स्टार्ट करताय. स्टाडी तांकां जेई मॅथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री शिकपाक. आतां 8 पासून स्टडी करता जाल्यार तांकां कोंकणी आहा थिंगा. आतां कोंकणी आहा ती देवनागरी. 12th आहा आतां तें IIT NIT एडमिशन मेळटलें 2 आहाय तें कंडिशन. एक कंडिशन जेई टॉपां येवपाक जायो. सेकंड कंडिशन तूं टॉपां येयलो जरी तो तुका 12th 75 बिलो पडले तुका तें जेई IIT NIT मेळना. जरी तो ह्या भुरग्याक 8 पासून स्टार्ट करता आनी कोंकणी सब्जेक्ट आहा ताका सब्जेक्टा जरी तो ताका इजी पडटा तो घेयलो जाल्यार ताका 12th बोर्डाक इजी पडपाक जाता. आतां हेच सांग म्हाका, आतां कोंकणी देवनागरी ताका डिफिकल्ट लागता जरी तो एक सब्जेक्टाक लागून ताका 75% मेळना देवनागरी लागून. आतां टॉप करता जेई एग्जाम टॉप करता जरी तो ताका 75% मेळना जाल्यार ताका एडमिशन मेळना. सो हांव कितें मागता, एक ऑप्शन दियाय. तुका सांगा कंपल्सरी कोणाला म्हज्या भुरग्याक शिकपाक जाय जाल्यार ताका ऑप्शन दी. NEP एलावड आहा. स्पीकर सर, NEP एलावड आहा, हे दिवपाक जाय. एक भुरग्यांक इल्लो फ्युचर बरो ताका सांबाळपाक जाय जाल्यार कंपल्सरी कर म्हणना तुका. हे मातशें वाच, हे वाचपाक दी ताका. चल हे दी ताका, हे ताका दी मातशें कोंकणीतलें वाचून दी ताका. वाच तें मातशें. स्पीकर सर, वाच जाता तें. चल दी तें वाच. कोंकणी उलय, कोंकणी बरोय, कोंकणीन सरकार चलय. कोंकणी उलय, कोंकणी बरोय, कोंकणीन सरकार चलय. स्पीकर, आय डोंट हॅव टू प्रूव माय क्रेडिबिलिटी. स्पीकर सर, म्हाका हे हावजा कोण उलय आनी कोण बरोय म्हणटा कोण म्हाका सांगपा नाका. आय डोंट हॅव टू प्रूव माय क्रेडिबिलिटी. कळना तुका, म्हाका कोण उलय आनी कितें सांग म्हणटा बरोय म्हणटा हांव येला, म्हाका लोकांनी कॅपकारान निवडून घाला, म्हाका जाय तें करतलो, कॅपकारान जाय तें तुमकां जाय तें करपा ना, तुमकां जाय तें करपा ना. आय डोंट हॅव टू प्रूव माय क्रेडिबिलिटी. स्पीकर सर, हांवें सांगलां कोंकणी उलय, कोंकणी बरोय, कोंकणीन सरकार चलय. एक म्हणणे हांव कितें म्हणटा आयक, हांव जेन्ना क्लास शिकतालो ल्हान आसतना कोंकणी उलयता आसतना हांव बापकृजान चलता पूण म्हणलें फर्स्ट कोंकणी म्हाका स्वता हांवें वाचिल्लें तें आमगे इगोर्जींक तेन्ना आमी ऑल्टर बॉयज आसताले. कोंकणीन आमकां वाचप आसताली. आमी तें वाचप आसतालें. इट इज नॉट दॅट आमकां कोंकणी उलोवपा ना. पॉयंट इज ओन्ली दीस की बाबा कोंकणी देवनागरी तुमगे स्क्रिप्ट आहा आमगेली, आमी शिकल्याय देवनागरीन. आतां ती रोमी लिपीन बरोवपा हितून हक कितें आमच्या. वी आर नॉट टचिंग एनीथींग तुगे ऑफिशियल लँग्वेज हें तें कांयच उलयना. वी आर जस्ट रिक्वेस्टिंग यू ऑल कोणा तरी जाय गरज आहा तेमी देवनागरी सोन रोमी लिपीन शिक दिया. वॉट इज द पॉयंट, वॉट इज द हार्म इन डुईंग इट. दॅट इज अ पॉयंट. व्हडली कम्युनिकेशन करपा नाका. वी आर नॉट आस्किंग फॉर सम स्पेशल थिंग. आम सादी उतरां मागताय तुमकडे ते देवण्या रोमी लिपीन आहा तें बाबा शिकपाक. वॉट इज द प्रॉब्लम. तुमकडे एडिशनल टीचर घालूंक पडटली. दॅट इज ओन्ली थिंग. स्पीकर सर, एकूच तेणी जे सांगले पळय जेई 75% इन बोर्डान आसपाक जाय म्हणून लँग्वेज इज नॉट इन्क्लुडेड इन दॅट 75% फॉर इज क्लॅरिफिकेशन. लँग्वेज इन्क्लूड जायना जेईच्या मार्क्सांनी.
लँग्वेजीचे मार्क्स तुझ्या 75% इन्क्लूड जायना. जाता स्पीकर हांव सांगता तूं सिद्धा म्हज्या चेड्यान आतां आन्सर केला हांव म्हज्या चेड्यान आतां एडमिशन ट्वेल्था बोर्ड एग्जाम 75% फूल सब्जेक्ट सोगले फकत तू एक काम कर, जे जाता आसा माझ्या सेक्रेटरी एड्युकेशनाक मेळ. आता सांगता तुका PCM. स्पीकर सर हांव सांगता म्हगे चेड्या एडमिशन मेळ्ळा सब्जेक्ट कितें टोटल 75% सोगले ओवरऑल बोर्ड 12 बोर्डाचे कन्सिडर करता बोर्डा लेस बोर्ड जाल्यार ताका सीट मेळना हें कन्फर्म कर. आनी ताका 12th फर्स्ट लँग्वेज इंग्लीश आहा सेकंड चॉयस आहा 12th चॉयस आहा. सांगितलं श्री विजय सरदेसाई आफ्टर हाट घे नाका 2019 सावन पयस धाड म्हणून सांग. हाट घे नाका 2019 आसून पयस धाड. हाट घे नाका पयस धाड 19 आसून पयस धाड. स्पीकर सर, आता हो जो इश्यू फुडें आहा हो इश्यू स्कूल सिलेबसान चेंज करपाक हो इश्यू हो ताणें कालुसान हाडिल्लो आहा. कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय म्हणटा पळय हो सरकार चलोवपाचो इश्यू न्ही. हांव आशिल्लो त्या एज्युकेशनाक म्हणजे केसी हाडले आमी खूब केला ताजे खातीर. हो भुरग्यांक कोंकणी रोमी स्क्रिप्टान कोंकणी शिकोवपाचो इश्यू ताणें हाडिल्लो आहा. आता मुखेलमंत्र्यान सांगला की ज्याचें कमिशन आयलें 1962 आनी ताजे खातीर तो इश्यू 1962 सेटल जालो की देवनागरीन कोंकणी म्हणल्यार तीच कोंकणी शिकयतले म्हूण. आता मुखेलमंत्र्यान नवें सांगलें की NEPची एक कमिटी जाली जे NEPच्या कमिटीन डिसिजन घेतला म्हणून. ही NEPची कमिटी खंयची ती म्हाका खबर ना. NEP कमिटी फॉर प्रायमरी एड्युकेशन हें म्हाका खबर ना. स्पीकर सर हें तुवें हाडचें. डिमांड येता एक रोमी स्क्रिप्ट म्हणटा ती स्क्रिप्ट ऑफ कल्चर एंड स्क्रिप्ट ऑफ रिलीजन ऑफ द कॅथलिक कम्युनिटी हो हाजे खातीर हो डिमांड येता. आनी हें जर फुडें व्हरतलो जाल्यार तांचो हें कंटेन्शन अशें आहा की आर्टिकल 29(1) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जे तूं मायनॉरिटी आसून पसून त्या स्क्रिप्टान तुका शिकयता इन वीच इज द केस ऑफ कर्नाटका तो सांगता तें ताजे वयल्यान हो डिमांड फुडें येता. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की एक क्लियर क्लॅरिफिकेशन दिवचें वेदर ही इज विलिंग टू रिविजीट झा हू केम इन 1962 टू NEPची कमिटीची जें कितें जालां तें फायनल ओ नॉट फायनल. आनी तिसरें वॉट डज ही फील अबाउट द स्क्रिप्ट ऑफ कल्चर एंड रिलीजन ऑफ अ कॅथलिक मायनॉरिटी कम्युनिटी ऑफ गोवा हाजेर क्लियर सांगचें. स्पीकर सर, झा कमिशन जे जाला पळय न्ही हे 1962 तेंच्यांनी रिपोर्ट दिल्लो ते काय परत रिविजीट जावपाक शकना. दुसरी गजाल तेणी जे NEPचो जो उल्लेख केलो NEPची कमिटी ही कंटिन्युअसली एक वर्सभर बसून वेरियस एड्युकेशनिस्ट तेंच्यांनी थॉरोली सगळ्या म्हणून म्हटलें हांवें डायसेसन सोसायटी आसतले ज्यो मेन एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसा हांच्यांनी बसून घेतलेलो निर्णय तो निर्णय सरकारान तेंचेर मारूंक ना आनी तेंच्यांनी क्लियर कट रिपोर्ट दिला आनी त्या रिपोर्टाच्या अनुसार देवनागरी सुरू जाल्या. तिसरो विशय तुवें कर्नाटकाचो काडलो. कर्नाटक सरकार सुद्दां एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशनांनी देवनागरी कोंकणी शिकयता. कन्नड कोंकणी न्हू जाय जाल्यार तेणी आतां एड्युकेशन मिनिस्टराक फोन करून विचारचो की कर्नाटकानूय बी ही जी देवनागरी शिकता पळय न्ही तेकाच तेंच्यांनी ग्रँट दिल्ली आसा कारण ती 8th शेड्युलान आसा म्हणून परत. आनी हे इतकें आसल्या कारण नो डावट अबाउट द रिलिजियस लँग्वेज डेफिनेटली वी हॅव द रिस्पेक्ट म्हणून म्हटलें हांवें दालगादो अकादमींतल्यान तेंच्यांनी जाका शिकपाक जाय तांच्यांनी दालगादो अकादमींतल्यान शिकचें. दालगादो अकादमी कडेन जर आमकां सपोर्ट करपाक जाय आसत शिकपा खातीर म्हणून वेगळो वी आर रेडी टू गिव देम. ना ना तो स्कूल करिक्युलमान उलयता. स्कूल करिक्युलमात देवनागरी कित्याक जातलें सांगता तुका. NEP जेन्ना आमी डिसायड केल्या 8th शेड्युलान आसलेली लँग्वेज ही लँग्वेज स्कूल करिक्युलमांतल्यान बदलूंक शकना. हे आतां हांवें न्ही हे डिसायड सगळें NEPन केल्लें आसा. दॅट टायम हे डिसायडीड. ताजी म्हाजी रिक्वेस्ट परत एकदा आसा LOPन उलोवन सोंपोवचो विशय. स्पीकर सर जायत जायंक उलयलें आनी खास करून हें जेन्ना म्हाका दिसता हेजें कंटेंट जरी तर चयल्यार ऑफ दीस प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन इट इज व्हेरी क्लियर आसा की इंट्रोड्युसींग कोंकणी ऑर रोमी स्क्रिप्ट इन स्कूल एड्युकेशन. हेजेर ह्या डिमांडार हूंय ना की टेम्परिंग विथ द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट. इट इज ओन्ली इंट्रोडक्शन. नंबर 1.
स्पीकर सर आतां जरी तर चयल्यार जी एक रॅशनल आनी एक लॉजिकल जरी तर रिजन्सान जरी तर चयल्यार मुखेलमंत्री बाब जी रोमी कोंकणी आहा ही रायवल नो वी शुड नॉट look at it Where? वन सेकंड लेट मी सांगूच ना as तूं देवनागरी वळखीत कित्याक घालता शब्द तोंडात आतां ही एक पॅरलल स्ट्रीम एकूच रिवर ऑफ आर आयडेंटिटी दॅट इज कोंकणी आनीक रोमी कोंकणीन इतली वर्सां जाली सेन्सरशिप जी पळय आहा ही सर्वायव केली दुसरें आमची लिटरेचर ही अलायव दवरपाक जिती दवरपाक कोलोनियल रिप्रेशन जेन्ना जातालें त्या टायमार पासून रोमी कोंकणीचो भाग आशिल्लो आतां जेन्ना आज हो भाग मुखार गेलो एक बॅकबोन जाली बॅकबोन कित्याचेर तियात्राचेर जर्नलिजमाचेर कम्युनिटी एडिशनाचेर आतां तियात्र जेन्ना आज रोमी कोंकणीन जाता आनी जेन्ना मॅगझीन पिरियॉडिकल्स म्हाका दिसता लिटरेचर जायते आसा रोमी कोंकणीचे आतां हजारांनी भुरगीं जेन्ना मुखार सरता वोट जाता घरांनी जेन्ना वोट जाता त्या वेळार स्पीकर सर कोंकणी ही तेंगेली होम लँग्वेज जेन्ना म्हाका जातात तांकां जेन्ना कितें डिसिप्लीन जावं म्युजीक जावं प्रेयर कसली स्टोरी बी वेन दे वॉन्ट टू एक्सप्रेस स्पीकर सर ही भुरगीं ह्या एक्सप्रेशनान इन दीज एक्सप्रेशन दे आर ग्रोन विथ दीस पर्टिक्युलर एक्सप्रेशन पूण जेन्ना इस्कला जेन्ना ती वयतय त्या वेळार तेंगेली स्क्रिप्ट दे शूड नॉट फील इज इन्फिरियर दे शूड नॉट फील एज इफ इट इज अनऑफिशियल बिकॉज हें आमची जी मदर टंग आहा हें म्हाका दिसता एक लिंग्विस्टीक कॉन्फिडन्स येवपाक ह्या भुरग्यां मदें पासून आनीक एक न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आहा जायते जाणां हिंगा उलयले हितून एक कन्सेप्ट आसा की भुरग्यांक फावंडेशन स्टेज ऑफ एड्युकेशनाक जेन्ना सब्जेक्ट आमी पोर्तुगीज फ्रेंच एंड ऑल वर सब्जेक्ट्स वी डिस्कस्ड वॉट की हुंच सब्जेक्ट घातले काय म्हणून आतां बिकॉज न्यू एड्युकेशन पॉलिसी मध्ये एक स्क्रिप्ट प्लुरॅलिटी म्हणून एक कन्सेप्ट आहा आनीक इन द स्टेट्स विथ ड्युअल स्क्रिप्ट ट्रेडिशन देर इज अ थिंग ह्या स्क्रिप्ट प्लुरॅलिटीचेर डिबेट जाल्या स्पीकर सर आज ज्या रोमी कोंकणीच्या इस्कॉलान म्हाका दिसता हांव क्लियर करपाक सोदतां ही जी मागणी आहा इट इज नॉट एनी थ्रेट टू दी ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट that was different. Mukhyamantri Bab, this is not what is was 1961. This is only, these are our sentiments. Because हे म्हाका दिसता आमची डायवर्सिटीक रेस्पेद दिवपाक, आमचे एक सोशल इन्क्लुजन प्रोमोट करपाक आनी कोंकणी जेन्ना एक ट्रेजर एज अ होल म्हाका दिसता एक कॉम्प्लिमेंटरी वी शूड व्यू इट म्हाका एज अ कॉम्प्लिमेंटरी रोमी म्हाका दिसता इज फॅमिलियर स्क्रिप्ट आनीक मेजॉरिटी नंबर आहे विदिन द मायनॉरिटी कम्युनिटी एवरीवन नोज इट हियर आनीक म्हाका दिसता आय वॉन्ट टू रिकॉल माननीय मुख्यमंत्रीचो मेंटर आय कॅन से गुरु बाब मनोहर पर्रीकर हेणे प्लेज केल्ली की रोमी कोंकणीक 2012 उतर केलेलें इट इज ऑन रिकॉर्ड देर इज अ विडियोज ऑल्सो इट इज नथिंग न्यू इट वॉज डन बाय हिम ऑल्सो he pledged that he would do it because आता जेन्ना सरकार आमी मागना की यू अमेंड ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आमी मागताय की गोवा स्कूल ऑफ एड्युकेशन रुला अंडर जे रूम फॉर बोर्ड ऑफ सेकंडरी आनी हायर सेकंडरी एड्युकेशनान हे सब्जेक्ट अप्रूव करपाक आनीक हे जावपाक जाय एज पर द नीड आनी डिमांड आता आर्टिकल 29(1) आमचे संविधानाचे आमकां प्रोटेक्ट करता आमची कल्चर आमची एड्युकेशन रायट्स आता स्पीकर सर म्हाका दिसता हिंगा सगळे उलयले मुखेलमंत्री ऑल्सो रिप्लायड सेवरल टायम्स आय वूड डेफो म्हाका दिसता ह्या सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां की ट्राय इट एटलिस्ट इन सिलेक्टेड 25 schools try it in by introducing this in 25 schools because लोकांक डिसाइड कोण दी तेंगेलो भुरग्या फुडार कितलो इफ एज अ पेरंट आज म्हाका जरी तर म्हज्या भुरग्यान सांगलें की आपणा रोमी लिपीन शिकपा जाय तो म्हणटा ते दालगड्या अकॅडमी वचून कितें सी दिस इज नॉट वॉट वी आर ट्रायंग टू गेट वीथ
what happened in the past. Very simple, Speaker sir. म्हाका दिसता एक पायलट प्रोजेक्ट कशें हे लोकां मध्ये कॉन्फिडन्स हाडपाक आनी एक एलिविएट एनी फियर्स because Manohar Parrikar had promised in 2012 under the Parivartan Sarkar, and this is on record. So what changed from 2012? आणि अंतमध्ये की the only thing that is changed is Dr. Pramod Sawant is the Chief Minister today, and it is his mentor who said that. So what changed? I think माननीय मुख्यमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. म्हाका दिसता already एक rich corpus आमची रोमी कोंकणी लिटरेचरान जावं डिक्शनरी जावं कांतारां जावं प्लेज हे ऑलरेडी जाता. ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पूण म्हाका दिसता कितें मिस जाता ही पॉलिटिकल वील म्हाका दिसता हितून मिस जाता. आनी म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी वी हॅव टू बी फेअर आनी सगळ्यांनी वी हॅव टू ऑल ट्रेजर कोंकणी. दॅट इज द थिंग. इट इज ऑल पार्ट ऑफ द कोंकणी आनी म्हाका दिसता ह्या इमोशनाचेरूच सगळो गोंयकार एकठांय पड जाता. सो NEP you have the technical thing, Manohar Parrikar you have. So it is up to you all what you will do. This is the view of mine. Thank you, Speaker. स्पीकर सर, अपोजिशन लिडर उलयल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे हांवें जेन्ना सांगलें ताका कर्नाटकान सुद्दां देवनागरी स्क्रिप्ट कोंकणीक कन्सिडर केल्ली आसा. 8th शेड्युलान एकूच स्क्रिप्ट आसल्या कारणान म्हाका दिसता जेन्ना एखादी भाशा ती एकेच स्क्रिप्टीन जेन्ना आसता तेन्ना तिजो डेव्हलपमेंट किंवा त्या भाशेचो विकास सुद्दां जो जावपाक जाय पळय तो जाता. स्पीकर सर, आतां कोंकणींतल्यान बरें साहित्य घेवपाक लागलेलें आसा. कोंकणींतल्यान लिटरेचर खूब मोठ्या प्रमाणात तयार जावपाक लागलेलें आसा. वेनेवर वी गो फॉर द म्हणजे साहित्य अकादमी अवॉर्ड हे कोंकणींतल्या देवनागरी स्क्रिप्टांतल्यान बरयल्ल्या ऑथरांक मेळपाक लागलेलें आसा. अशें वेरियस म्हणजे कोंकणी आतां आमी जेका म्हणटा की ऑलमोस्ट गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत 63 वर्सां उपरांत कोंकणी जी आसा ही फुलपाक लागलेली आसा. आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या देवनागरी लिपींतल्यान बरयल्ल्या कोंकणीक रिकॉग्निशन सगळें मेळटा आसतना आमचे भुरगे जे देवनागरींतल्यान शिकता आनी एका हांव न्ही तर हांवें जशें म्हटलें तशें सिन्स फ्रॉम द इनिशियल स्टेज लोक पयलीं पोर्तुगीजांतल्यान शिकताले, मागीर तेज्या उपरांत मराठींतल्यान शिकपाक लागले कारण आनी कोंकणींतल्यान शिकपाक लागले. तें कंटिन्यू जावपाक लागलां. आनी आतां म्हाका दिसता इतकें बरें लिटरेचर सिलेबस आनी बाकी सगळें कारण पयलीं फावटी जेन्ना कोंकणीचो पोस्ट ग्रॅज्युएशन हे कोंकणीतले पोस्ट ग्रॅज्युएशन जेन्ना युनिवर्सिटीन सुरू केलें तेन्ना तेंच्या कडेन कोंकणीतल्यान प्रोफेसरूय जे आशिल्ले ते तांकां मेळनाशिल्ले, ते आज मेळपाक लागलेले आसा. हे सगळें कन्सिडर करून आनी आमी NEP जे शिक्षण तज्ञांनी फॉर्म केल्ली कमिटी ह्या सगळ्यांचो जर विचार करीत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी शिकतल्यांच्या मदीं आनीक कन्फ्युजन क्रिएट करचें आनी कोंकणी भाशा वाडटली आनी कोंकणी भाशा आनीक मोठ्या प्रमाणात जर फळां रुपाक नो डावट आमकां म्हणजे कोंकणीचो मोग आसाच आसा. त्या खातीर खंयसरूच रोमी कोंकणीचो द्वेशूय ना केन्नाच. रोमी कोंकणी फादर चर्चींतल्यान वाचता, ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम जेका रोमी कोंकणी शिकपाक जाय म्हणून म्हटलं आमी दालगादो अकादमी खातीर जेन्ना जेन्ना तांच्यांनी वेगवेगळे विशय मांडल्या तांचे विशय रिजॉल्व केल्ले आसा. हे सगळे कन्सिडर करून आनी फाटलो सगळो फॅक्ट आनी हांवें मुखार दवरलेले सगळे मुद्दे हे दवरून बापा एडवोकेट कार्लूस हांच्यांनी तेंचे रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. कन्सिडरींग दॅट तांकां बाकीच्या हेच्या खातीर आमी खंयसर ना म्हणूंक. आता विचार केला की दालगाद कोंकणी अकादेमी शिकयनात कोंकणी शिकयना शिकोवचें ना आनी तांकां जागो ना शिकोवपाक. सो ही ऑप्शन आतां फ्रेंच शिकपाक ती दुसरी फॉरेन लँग्वेज शिकपाची हे ऑप्शन दी. दारा शिक दी, नो प्रॉब्लम, बट रेकग्नायज इट इतलेच दी. दीस वॉट वी आर आस्किंग. आमगे भुरग्यां शिकले जाले एंड दे कॅन क्वॉलिफाय, सगळ्यांक बरें पडटलें. इट विल नॉट हर्ट एनीबडी. Even if you can't provide a teacher in the school, give a external teacher, let them go there. Think osdi, शिक दे आणि exam करतो मागे. Exam दी. स्पीकर सर, हांवें एक्सप्लेनेशन क्लियर दिल्लें आसा. एट प्रेझेंट हो विशय शिक्षण तज्ञांचो विशय आशिल्लो आनी NEPन हो निर्णय दिल्लो आसा. त्या खातीर आतां थंयसर इंट्रोड्यूस करप हो विशय तर शक्य ना स्पीकर सर. तें हांवें सांगलां कारण कोंकणी खातीर जितकें सरकारान करपाक जाय तितकें सातत्यान म्हाजें सरकार करीत आयिल्लें आसा. We'll go for division then. Right, I should go for division. Is withdrawing? Withdraw. No, I'm not withdrawing. Not withdrawing. Okay. Withdraw. Afoy bayra. Yeah. Video करें ना? Withdraw.
मान्य आमदार विड्रॉ करिना तुम्ही ना ना येस You're not withdrawing. Huh? division. You want a division? Yeah, we wanted division. Then आता हांव श्री कार्लोस फिल्डा आमचो थाराव सभागृहाच्या मतदानात घालता जेंका मान्य आसा ताणी उबी रावचें Bell, bell, easy thing. येस पळून गेलो. कार्लोस फिल्डा हांचो थाराव मतदानात घालता जेंका मान्य आसा ताणी उबी रावचें 1 2 3 4 5 6 येस Where's सोडवलं बाहेर. जेका मान्य ना बस बसून घ्या तुम्ही बसून घ्या जेका मान्य ना ताणें उबी रावचें $24. 24 6/24 ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जाले ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जाले हो थाराव न्हयकारलो कितले नंबर कितले आले सर अगेन 24. 6 and 24. 24 येस तो 24 33 में नो आम्ही आता आजच्या दिसाच्यो अनुदानित मागण्यो एकत्रितपणे घेऊया श्रीमंतान मागणी क्रमांक जे तेगे आले इज नॉट ट्रू नाउ तीनदा कॉल तीन फावट कॉल केला बट ते बाहेर मारू जाय बाहेर मारला तेने बाहेर मारला अरे इट्स अ रेझोल्यूशन कॉल केल्या तेणी घेऊन ना तीन फावट कॉल केला मेन्शन कृषी मंत्र्यान क्रमांक 64 69 आणि 70 सभागृहात मुखार मांडच्यो मान्य मंत्री तुम्ही कॉल करून तुवें घेऊन ना On the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move demand number 64, 69 and 70. Cut motion. Cut motions, move the या कपास सुजय सभागृहांकार आसात cut motions, move the cut. येस कट मोशन Because I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 2. येस Vijay sir. श्री विजय सरसाई No, no. Because I would like to move cut motions moved by me in the circulated list number 2. येस वेजी वेगस Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 2F. अल्टन डिकोसा Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 2E. कार्लोस फेरेरा Honorable Speaker, I would like to move the cut motions circulated under my name under demand number 64, 69 list 2. क्रूज सिल्वा Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 2D. येस कट मोशन सभागृहात आसात कोण उलयतात येस येस शॉर्ट करता. शॉर्ट एक सगळ्यांनी आता शॉर्ट करात सगळ्यांनी शॉर्ट करा You are starting. सगळ्यांनी शॉर्ट करा ना येस सर तांकां मातशें सांग तांकांय सांगता तुमकांय सांगता आमकां तरी ऑपॉर्च्युनिटी तेंगे चड उलयते काल 3 वर उलयले येस Honorable Speaker, demand number 64 agriculture. सगळं काम करता We are speaking after. येस We are speaking after. सगळं बोलून द्या बेगीन करता काम. मागीर उलय उलय ते सांग मातशें सांग ते मातशें सांग
सांग मातशें तूं प्रपोज कर प्रपोज कर तुमचे हय सजेशन आसा नाल्यार पयलीं म्हाका बरोवन दिया नाल्यार करतला ते दिले न्हू आमी डिमांड पास करता सगळीं पास करता जालें पास हय घाल मागणी कितें जालें सांगलें न्ही हय अरे अरे शेती आसतले कितें करूं अरे तुमगेल्यार 5-5 मिनटां बंद कर आमी चड उलयना बरयलें काम करता तूं अरे अरे हे सांग मरे सर असा की तू सगळ्यांगेले फार्मर्सागे पेंडिंग आहा ते तू हारी कोतलो सगळ्यांगेले एडवान्स पेमेंट तू दितलो हे सांग मरे सगळ्यांक दितले आमची गव्हर्मेंटा कडेन पयशे खूब आसा दिता आमी मिस्टर सर आमी हे मागताय की जे जे तुमगे फॅसिलिटीज आहे ह्यो ज्यो स्कीम आहे त्यो तुम्ही एडवान्स दितो लोकांक पयशे घालून सगळ्या मान्य मरे गेले पळय सगळे गेले मरे जे जे तुमगे स्कीम आहे सरकारा कडेन तो आत कितें जाता फार्मरा पयलीं पयशे घालूं पडटाय मागीर रिएम्बर्स जाता बरोवन दी मरे चालू ठरला सर आम्ही प्रोसिजर फॉलो करूया ऑनरेबल स्पीकर पयलीं हांव डिमांड नंबर 64 चे उलयता येस उलयात रिपेअर ऑफ बांद्स आमचे बांद आसात ते दोन गिन्साचे आहात एक नोटिफाईड आणि दुसरो नॉन नोटिफाईड नोटिफाईड तेन्ना सॉयल कन्झर्वेशन आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करता आणि दुसरे WRD करता पूण कितें जाता रिपेअर आहात तेन्ना केन्ना होणके पडले जाल्यार साम करूंक जाय जाल्यार नाल्यार रिलेईंग दॅट बांद तुमी 2-3 वर्सां घेतात करपाक काम ऑनलायन टायम कित्याक घेतात तुमी कित्याक टायमान करना जाल्यार आनी होणके पडटात आनी हारें उदक भितर येता शेतान आनी शेत काबार जाता सो शेतकार मागीर बेजार जातात आनी म्हणटात की शेत करपाची गरज ना आमकां कांय हें फायदो ना हें करून फकत उदक येता आमी ट्राय करतात बंद करपाक ते पासून वयतात शेत होणके बंद करपाक जायना तेंगडे कित्याक डॅमेज चड जाता मागीर लास्ट फायल वयर सकला वचोन 2-3 वर्सांनी मागीर म्हणटात फंड्स ना म्हणून आनी फंड्स येवपाक मागीर 4थ्या वर्सान येता अशें करून हे सायडीन शेत काबार आनी लोक मागीर तांकां उमेद पासून ना शेतान वचपाक तुमी जाणात की एग्रीकल्चर बॅकबोन ऑफ आम रुरल इकॉनॉमी आनी लोक आजून शेतान वयतात आतां आमगे यूथ पासून येवपाक लागले शेतान वचपाक पूण हे बांदाचे रिपेअर वर्क बेगीन जायना जाल्यार ते फायनान्स डिपार्टमेंटाक तुमी मातशे बेगीन करून हाडपाचे ते फंड्स नाल्यार अशें मतले शेत आनी मागीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मातसो बंद करूंक पडटलो आमी पळयलो एक स्टेटमेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केल्लो दिल्लीत की आमगे शेतकारां 70 लाख जोडटात म्हूण वर्साक हांव जाणा हुंयसान तुमकां डेटा आहा जाल्यार शेतकाराचे 70 लाख आसा तुमचे कडेन कितें डेटा सांगपाक शेतकार 70 लाख जोडटा कित्याक तुमी इवन कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार ते शेतकार तुमकां तुमी ते कॉर्पोरेशन हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन नाल्यार कितें भात हाडटात जाल्यार तुमगे टॉप 10 फार्मर्साचे मॅक्सिमम परचेज येयले ते 57 lakhs in 23-24 the highest तो आणि 24-25 55.22 lakhs कोणाचे 70 lakhs टच जालें ना हांव जाणा कित्या स्कीम मागतात जाल्यार तुमी तेगे इनकम टॅक्स रिटर्न मागतात आनी मागीर तुमी बेनिफीट दितात हांवें केन्ना आयकलो ना सो कित कोन्न म्हणलां कित्याक नाल्यार दुसरे जाग्यार वचोन सांगपा दाखोवपा आमगे शेतकार व्हडले सामके ग्रेस्त म्हूण त्यान चिंतले येतले फार्म हावसान सगळे घेवपा हिंगा मागीर आमचे शेत काबार जातले तेंगे दोडे आहात हिंगा गोंयचे भाटांक घेवपाक आनी ते चिंतले व्हडले व्हडले फार्म थिंगा आहात ते हिंगा व्हडले फार्म आनी व्हडले शेतकार आसात म्हूण सो मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवपाचें कितें आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी नॅशनलान एक फार्मर्स क्लब आसा संजू विठ्ठल नायक म्हणून तो मातशें करता तें बरो करता तो शेतकारांक आदार दिता तो प्रोग्राम घडयता किसान मेळावा करता आनी असले असोसिएशन नाल्यार ग्रुप्स आसात तेन्ना हांव एक रिक्वेस्ट करता तांकां रेजिस्टर करून तांकां फॅसिलिटी डायरेक्टली दिवपाचें डायरेक्टली कितें कोण
ते मेळावा ओर्सान करपाक, मेशिनरी घेवपाक आनी एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक. ऑनरेबल स्पीकर, आतां सारे पासून साऱ्याचे रेट वाडला. पयलीं आशिल्लो 1200 रुपये एक पॅकाक, आतां 1850 जाले. मिनिमम रेट सपोर्ट प्रायस 22 रुपये आसलोले ते तशे आहात. दादलो गेले जाल्यार कामाक 1000 रुपये दिसाक आनी बायल जाल्यार 600 रुपये. आमची एक रिक्वेस्ट आहा, तो सपोर्ट प्रायस मातशें इन्क्रीज करपाक 25 रुपये करता. मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस आमचे म्हापशा आहा तेका 500 ट्रॅक्टर आसात. पूण पावस पडटा तेन्ना ते वचनात शेतान, ते म्हणटात ते रोमतले म्हूण. तुमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटात ट्रॅक्टर धाडटात जाल्यार 1000 रुपये चार्ज करतात आनी 50% सबसिडी आसता. पूण हो प्रायवेट ट्रॅक्टर तो येता, पावस पडल्या पासून येता, काम करता, 1500 रुपये तो चार्ज करता आनी सबसिडी बेनिफीट दिना. म्हणलें कितें, तुमचे डिपार्टमेंटाचे लोकांक आयदर ट्रेनींग ना वो तांकां फुशेना येवपाक काम करपाक. सो मातशें तांकां ट्रेनींग दी आनी तांकां सांग वच म्हूण, कित्याक लोकांक ते ट्रॅक्टर हाडून कुसोवपाक पावस पडटा तेन्ना. नेक्स्ट पॉयंट, क्रॉप लॉस जाता तेन्ना 2 वर्स लागतात तुमकां पयशे दिवपाक. क्रॉप लॉस लोक रावता बी घेवपाक, सारें घेवपाक. तुमी रोखडे फारीक करना जाल्यार तांकां त्रास जाता शेतकारांक. हे 70 आनी 80 लाखाचे ते हे शेतकार न्ही, हे बारीक शेतकार आनी तेंचे लॉस जाता तेन्ना, लुकसाण जाता तेन्ना तुमी बेगीन आदार दिवपाक जाय. आनीक एक, कितले शेतकार कंप्लेन करतात की तांकां रस्तो ना सामको गाडी व्हरपाक नाल्यार ट्रॅक्टर तोडपाटी वचपाक, आनी तोडपाटी दुसऱ्या शेतकाराक जोगणी पासून जातात. थोडे दुरीक बांदले पासून आनी आतां आडायतात दुसऱ्या लोकांक. तुमी मातशें एक प्लॅन करपाचें, रूट्स सगळें घालपाक, कित्याक तुमी सपोर्ट करतात जाल्यार आनी तुमी पळयतात जाल्यार एग्रीकल्चरल लँड नाल्यार कन्वर्ट जाता. आनी एग्रीकल्चरल लँड हांव जाणा रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक लागता, म्हूण तुमी पळोवपाक जाय तुमगे एग्रीकल्चरल लँड देंवलो ना म्हूण, कित्याक तुमी NOC पासून दिवपाक जाय. आतां इलिगली बांद जाल्यार तुमगे एग्रीकल्चरल ऑफिसर ते आहात ते कितें करतात, तुमी रिपोर्ट दिवपाक जाय दॅट दीस इज एग्रीकल्चर कल्टिवेटेड लँड आनी हे दिवपाचें न्ही म्हूण. मागीर मामलोदार कोण एक्शन घेतलो, डेप्टी कलेक्टर. पूण तुमी रिपोर्टींग, तुमी ग्रावंड रिपोर्टींग फकत तालाटी येतलो, पंचायत येतले तशें करून रावं नाकात तुमी. टॅक्निकल ऑफिसर, टॅक्निकल एक्सटेंशन ऑफिसर म्हूण तुमगे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आसा. तूं हांव जाणा कित्याक तुमी पोस्ट भरनात ते अजून टायमान अजून भरलो ना. फकत एग्रीकल्चरल असिस्टंट म्हूण तुमी एक गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान थिंगा एडवर्टिजमेंट घायला. आनी संजीवनी शुगर फॅक्टरी तेजें कितें जालां हांव जाणा, कित्याक हांवें पळयलोलें की संजीवनी शुगर फॅक्टरी बंद जालो तेन्ना एक हें येयल्लें की हांव रिपोर्ट ऑफ हेरल्ड वाचता ऑफ 20th November 2022, आमचो हेरल्ड न्यूजपेपर. संजीवनी अ स्वीट टू बिटर जर्नी, अ स्वीट टू बिटर जर्नी. म्हणलो कितें आतां कितें करूंक सोदताले ते संजीवनी फॅक्टरी तुमी केसो अल्कोहोल फॅक्टरी घालूंक सोदताले थिंगा. हांव नेना ते संजीवनी फॅक्टरी सद्दां आमचे असेंब्ली येता तेन्ना तुमी स्टार्ट करतले म्हणटात, कित्याक आमचो मातशें भंय आसा आनी तोडपाटी दुबाव आसता की हे सगळे मागीर तूं म्हणटले लॉस म्हणून आनी तुमी मागीर ते डेवलप करतले नाल्यार रियल एस्टेट म्हणून नाल्यार कोण येतलो आनी घेतलो आनी हे आहात ते शुगर फॅक्टरी बंद जातली आनी कितें जातलें थिंगा. हांव हें वाचता मातशें वाचता. थिंग म्हणला हिंगा, a series of wrong moves by the government of Goa jeopardized the Sanjeevani and the factory was finally shut down.
To understand the strategic apathy the sugarcane plant and farmers face, one is to delve in the past. In 1968, Sanjivani Horticulturist Cooperative Society was established, aiming for promotion of sugarcane crop in Goa alongside other crops. It was in 1973 the government of Goa, under the leadership of the then Chief Minister late Dayanand Bhavsek Bandodkar, set up the Sanjivani Sakar Karkhana sugar factory at Darbandor in South Goa. By 1979, the area under cultivation of sugarcane had increased. The factory received 55,000 of cane in 1977-78 compared to 13,532 that was produced in the year 73-74, which was the trial season during the commission of the sugarcane crushing plant. The first season immediately after the commencement of crushing in 74-75 saw 31,227 tons of cane being harvested. There were 63 registered Taluka Farmer Service Cooperative Societies spread across 10 talukas. The government of Goa, through its local administration welfare and the registrar of cooperatives, provided loans and support for improvement and promotion of sugarcane cultivation. The factory and sugarcane cultivation was at its peak in the 90s. However, the government took over the factory in 96 and started incurring loss. Sanjivani Sakari so-and-so was running the show until then with the former Chief Minister Pratap Singh Rane as the chairman. The losses of Sanjivani factory continued to mount despite being taken over by the government. And magi loss गेले आणि मागी सगळे बंद झाले. एक हर्षद प्रभुदेसाई म्हणटा, without any prior intimation, the government shut down the plant in 2019. Now it is taking independent decisions without taking any of the farmers and the office bearers into confidence. The factory did not incur such big losses when it was operated and managed by the cooperative society. तुम तेंक कितें आपोयना, बसना तेंकोडे आनी रिजॉल्व करता ते उक्ती करपा आनी परत स्टार्ट करपा. So this is what I have got to speak on. And on civil supplies. Honorable Speaker, civil supplies आमगे fair price shops आहात ते फकत बंद जातात, उक्ती जायनात. आनी civil supplies shops आहात ते आमचे सोसायटी ते आहात ते पयस पडटा मागीर लोकांक वचपाक, मागीर लोकूय वचना. तुमी ऑप्शन कित्याक दिनात आनी ते सोसायटी पासून तांकां ऑप्शन दिया आनी कितें करपाक, कितें इनोवेशन आसपा जाय. नाजाल्यार ते सोसायटी तेंच घेवन बसली जाल्यार आनी कांय करूं जायना जाल्यार मागीर तांकां प्रॉब्लम जातलो. कित्याक आतां आमी सगळे तुमी पळयल्यात की सुपर मार्केट जाता आनी दुसरे डिपार्टमेंटल स्टोर म्हूण जाता आनी हे सोसायटी मागीर तांकां ते म्हणटले लुकसाण जाता, आमच्यान चलोवपा जायना. सो म्हजें रिक्वेस्ट तुमकां की मातशें हे सोसायटीचे रिवायव करपाचें, कित्याक आजून लोक सोसायटीन वयता आनी तेंगे तांदूळ सगळे हाडटात. देव बरें करूं. Speaker sir, I rise to support the demands listed for the day. But regarding demand number 64, agriculture, sir, I request the Honorable Minister, आमी organic farming म्हणटात, पूण ह्या organic farming conceptan चड भार अजूनय घालूंक ना. With the use of fertilizers and the insecticides and pesticides, आमची soil quality, शेताची soil quality कमी जायत आहा every year. So organic manure, organic farming करतले जाल्यार organic manure दिवपाचे लोकांक गरज आहा. आनी हे केन्ना लोक organic manure use करतले जेन्ना you give more subsidy for that organic manures. I request the Honorable Minister to please look into it and increase the subsidy given for organic manure so that the soil quality of our fields, आमच्या शेताची मातयेची quality should increase over the years. आणि natural farming म्हणटा तितून जाल्यार कांयच जावंक ना. So department has to look भार घालूंक जाय हितून की नॅचरल फार्मिंग, ऑर्गॅनिक फार्मिंग म्हणटा ते लोकांनी हेजो प्रयत्न करूंक जाय in order to see that this soil, the fertility of the soil is conserved for our next generations to come.
regarding fencing, the subsidy for fencing. आम्ही म्हणतात सबसिडी 75% दितात म्हणून, बट इन रियलिटी कॅल्क्युलेट करपाक गेल्यार 50%च निमणे ते लोकांक मेवता आफ्टर ऑल द कॅल्क्युलेशन्स. So either you see that the farmer gets really 75% subsidy or increase the subsidy up to around 90%. Secondly, जेन्ना फेन्सिंगाक सबसिडी दितात तेन्ना शेतकारांक पयले पेमेंट करून ते फेन्सिंग करूंक पडटा. आमचे स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स कॅनॉट अफोर्ड टू फर्स्ट do the fencing first only and then claim for it and wait for months and years together for your subsidy to come. So हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या डिपार्टमेंटान कॉन्ट्रॅक्टर दिवचो तांकां पयले बाबा तुमकां इतल्याची सबसिडी मेवतली, कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचे इतले तेंचे काम करून दिवचे म्हणून पयलेच. And the upper limit also is up to for this fencing is up to 2 lakhs, and this it is not feasible for farmers who have large tract of farm. So परते सांगता आमचे हार्वेस्टिंग मशीन पयले रेट आसलो 2400 per hour for 4000 square meter. आता रेट केला 2800 per hour for 4000 square meter. ही रेट परती 2400 आसली तेजेर हाडची. सर आता तुमकां खबर आहा कितली म्हारगाय वाडल्या ती, स्पेशली एज फार एज फार्मिंग इज कन्सर्न. पयला ते शेतकाराक ट्रॅक्टर हाडूंक पडटा, मागीर बियां हाडूंक पडटा, फर्टिलायझर्स, लेबरर्स जाय पडटात, मागीर ते हार्वेस्टिंग मशीन, आनी निमणे आमकां डिपार्टमेंट दिता ओन्ली 21 रुपीज पर केजी. हेजी रेट तुमी वाडोवची आनी शेतकारांक एटलिस्ट अराउंड 30 रुपीज पर केजी दिवचे म्हणून आमची मागणी. ट्रॅक्टर फॉर बार्देस ZAO सर म्हापसा 5 ट्रॅक्टर हा, पूण 4च ड्रायव्हर हा. आमचे 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा, त्या आनी एक ड्रायव्हर दिवचो, एक आनी एक ट्रॅक्टर तो बेश्टोच इट रिमेन्स अनयूज. सो तो ट्रॅक्टर घेवन आनी हुंय दिवचे धाडचे न्हू. आमकां पयले हुंय 6 ट्रॅक्टर आसले, एक ट्रॅक्टर आनी खंय तरी घातलो. सो आनी एक ड्रायव्हर आमकां दिसो जाय ट्रॅक्टर चलोवपाक. एटलिस्ट एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक ट्रॅक्टर पूण आमकां दी सर थंयसर. रिगार्डिंग कंपेन्सेशन फॉर फार्मर्स, आतां म्हणटू दर्याचे सॉल्टी वॉटर शेतान येयले जाल्यार कंपेन्सेशन हुंय एकाच वर्साक मेवता आनी मागीर 3 वर्सां मेवत ना. सो प्लीज लूक इन टू इट. पावस येता आमचे जाल्यार शिवोली शेतां सारकी दर्याच्या सायडीक आहा. पावस केन्ना येतलो आनी तो दर्या ओवरफ्लो जावन एवरी इयर गोडे आमची शेतां पिड्यार जावंक शकता. यो डिपार्टमेंट कॅनॉट टेल अस दॅट ना बाबा गेल्या वर्सा तुमकां कंपेन्सेशन मेवलें आतां आनी 3 वर्सां मेवचें ना कशें म्हणून. हाव आर वी यू नो गिविंग देम सम इन्सेंटीव टू ग्रो देयर फिल्ड्स. आमच्या सर स्पेशली सोडिया गांवान आनी शिवोली मान्ना गांवान शेतकार आहात ज्यांचे शेतां दे कॅनॉट इवन कल्टिवेट बिकॉज ऑफ दीस तिलारी इरिगेशन कॅनल वॉटर इनंडेटिंग द फिल्ड्स. आमच्या त्या सोडियान ते कॅनल गेल्ले आहा, आख्खी लिकेज जावन कितलीशींच वर्सां आमचे ते शेतकार शेत लावंक सोदता बट दे कॅनॉट इवन कल्टिवेट दॅट. तांकांय तुमी स्पेशल असिस्टन्स दिवचे whoever has the कृषी कार्ड. And in the scheme which gives subsidy for removal of weeds is 15,000 per hectare. तेही तुम्ही enhance करून ₹30,000 per hectare करचे for the scheme for removal of weeds. आमच्या horticulture crops like coconut, cashew, mango and spices त्यांका जी subsidy मेवता ती वाढवची म्हणून आमचे मागणे. आणि स्टाफ आमच्या ZAO ऑफिस म्हापसा दिवचे. रिगार्डिंग डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट्स, हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तुज्या डिपार्टमेंटाक, तुका आनी आमच्या बाब MLA प्रवीण. आमकां एवरी इयर तुमी क्ले मोल्डिंग मशीन दितात, ते गणपती करपाचें मशीन. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे आमच्या ट्रेडिशनल मुर्तीकारांक सांबाळून दवरतले जाल्यार तांकां 200 पर आयडल तुमी
सबसिडी दितात ती 200 पर गणपती आयडल दितात ती वाडोवची आणि मातशे 500 रुपया पूण करची तांकां सो दॅट यू नो दे ऑल्सो गेट अ बूस्ट हे दीस हो you know this profession of murtikar is slowly diminishing over a period of time tanka boost dilar you know they will also start doing more and more आणि हे plaster of paris चे गणपती आमच्या गोवा कितलेशेच येतात तांकां you know you should put a firm foot down to see that this doesn't come in a market आणि ट्रेनिंग आता फुडाराक आणि आमचे व्हडले आर्टिसन मुर्तीकार जावचे म्हणून भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा थ्रू युअर डिपार्टमेंट रिगार्डिंग सिव्हिल सप्लायज पयले आमच्या सगळे ह्या लोकांक सोसायटींतल्यान तेल मेवताले साखर मेवताले आनी पल्सीस मेवताले आता फकत वीट आनी रायस मेवता ते BPL कार्ड होल्डरांक पूण हे तेल साखर आनी पल्सीस दिवपाक चालू करचे म्हणून आमची मागणी The eligibility criteria for APL is for those having income limit of 5 lakhs. हे तुम्ही इन्क्रीज करून 8 लाखाचेर पावोवचे कित्याक चड लोकांक हेजो फायदो जावंक जाय जे APL कार्ड मेळोन कितें तरी तांकां तांदूळ आनी हे वीट मेवता ते The fair price shops were promised 9,500 for their day-to-day miscellaneous expenses by the government. However, till date, 1 minute. Speaker sir, under rule 16 clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the house by 2 hours. The motion is before the house. Those in favor may say ayes. Those in against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of this house is extended by 2 hours. sir, the fair price shops were promised 9,500 per month for their day-to-day expenses. पण ही फाईल हुंय तरी शिरकोल्या ती तुम्ही पोवचे आणि ह्या आमच्या फेर प्राइस शॉप ओनरांक ही पयशे वेगळ्याचे वेगळ्यान रिलीज करचे आणि आमच्या म्हापसात न्हू सगळ्याक जे आमचे ऑफिशियल्स आहा तेंचे कडेन गाडी ना इन्स्पेक्शन करपाक वचपाक सो तांकांय एक तालुका लेवल एक पूण गाडी दिवची म्हणून आमचे मागणे फॉर टू डू द इन्स्पेक्शन. थँक्यू व्हेरी मच सर. स्पीकर सर, मागणी क्रमांक नंबर 64 64 69 आणि 70 एको तेको दिता आसतनाच कट मोशनाक विरोध करून हांव इतलेंच म्हणटलो की माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे कड्या कपारी मधून गट फुटती दुधाचे माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या साळीचा रे भात वाडी आईच्या मायेनं सोनं केवड्याचा हात. कवितेचे 2 ओळी इतल्याच खातीर म्हणिल्ले आसात स्पीकर सर, कारण आज नारळाच्या भाटान वचणारे वाटो बंद जाल्ले आसा. शेताक वचणारे रुंद वाटो आज अरुंद जाल्ले आसात आणि शेतकी खातें आपल्यो शेतां रोयात कुळागरां वसयात अशें प्रत्येका कडेन सांगत आसा. आज सांगपाचो उद्देश इतलोच आसा की आज मोठे मोठे रियल इस्टेट डेव्हलपमेंट गोंयांत मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. लँड शार्क्स जे आसात खरोखरूच ह्या शेतकारांची सहानुभूती हांकां आसा का? कारण मुख्य रस्त्या वयल्यान जेदे वेळाचेर आमी भाटां आमी कसोवपा खातीर वतात तेदे वेळाचेर आमकां एक रिक्षा किंवा गाडी सुद्दां व्हरपाक मेळना. शेताक जर आमी मेकनायज्ड आमी एग्रीकल्चर आमी म्हणटात तो एक ट्रॅक्टर जर व्हरतलो किंवा हार्वेस्टिंग जर मशीन जर व्हरतलो जाल्यार भाटकारांचो विरोध आसता. सरकार हे रस्ते करपा खातीर किंवा वाटो रुंद करपा खातीर खूब प्रयत्नशील आसात, पण भाटकारांच्यो एनओसी जर मेळना
जाल्यार ही शेतां म्हाका दिसता येणाऱ्या काळान पाडंग पडपा खातीर कारणीभूत ठरतली. म्हणूनच हांवें बजेट जेन्ना स्पिचान डिस्कशना वेळाचेर हो एक मुद्दो उपस्थित केल्लो. बरेचशे जाणांक तो नकारार्थी घेतिल्लो आसात. कारण आमी शेतकऱ्याचो कोणो जो पर्यंत ताठ पळोवपाना तो पर्यंत आमी म्हणपाना की आमचे सरकार अंत्योदय किंवा सर्वोदय किंवा ग्रामोदय आसा. हांव परत एकदा रिपीट करतलो. कारण ह्यो म्हजो मतदार संघ जो आसा तो स्पीकर सर हो शेता भटांनी वसलेलो हो मतदार संघ. पण ज्या वेळाचेर शेतकार जेन्ना शेत कसोवपाचो प्रयत्न करता त्या वेळाचेर मशिनां जर व्हरपाक जर मेळना जाल्यार मागीर शेत रोयतले कशे. त्याच बरोबर शेतांचे खावटी जी आसात त्या जर बांद जर बांदतलो जाल्यार म्हाका दिसता मशीन्स वचप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. थंय परत आमचे भाटकारांचे ऑब्जेक्शन्स असतात. जमनीचो 1 इंच सुद्धा जागो वचना. पण सरकारानूच कायदो केल्लो आसा की आमकां प्रत्येक काम जर घेतले जाल्यार भाटकाराची एनओसी लागता. हांव अर्ज करतलो आमचे आदरणीय शेतकी मंत्र्याक आनी ह्या सभागृहान अशे तरेचे जेन्युइन जे इश्यू जे आसात ते इश्यू खातीर एनओसी सक्ती करची न्ही. हांव परत रिपीट करता की सॉयल कन्झर्वेशनाच्या माध्यमानूय हे शेतकऱ्यां खातीर संरक्षण दिवपाच्यो तांचे कडेन योजना आसा. पूण हांवें म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघान गेली 3-4 वर्सां जाली एक प्रपोजल दिल्लें आसा तेजे अजून पर्यंत कांय जायना. कोण किंवा विचारपाकूय येना. ते आतां तरी मुखार व्हरचें अशी म्हजी ह्या वेळाचेर मागणी जावन आसा. शेतकऱ्याक ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात की कुळागरां वसयात. आज कामगार किंवा पाडेली मेळना. मेकॅनायज्ड पाडेली आमकां मेळटा पूण ते ऑपरेशन करपा खातीर ते आमच्या उंच माडयेचेर चडपा खातीर शक्य जायना. ग्रामीण भाग जेन्ना आमी तिसवाडी फोंडा तालुका ज्या वेळाचेर म्हणटा किंवा उंच उंच माड असतात किंवा माडयो असतात. पूण म्हाका दिसता हे सगळे जर करता आसतना इन शॉर्ट जर उलयतलो हांव डिमांड करतलो की मॅडमीन म्हणिल्लो आसा की नारळाचो जो सपोर्टिंग जो प्रायस जो आसा तो वाडयचो. आमचे आदरणीय कार्लोस बाबान म्हणिल्लो हांव ताका सहमत जातलो. दुसरी गोष्ट हांव इतलें म्हणटलो की जे आमची कॅश्यू नट आसात ते कॅश्यू नटाचे सुद्धा सपोर्टिंग प्राइस म्हाका दिसता वाडपाचो गरज आसा. हांव डिमांड करतलो सुपारीचो आणि कॅश्यू नट्स जे आसात त्यांचो MSP जो आसा तो 200 रुपये पर्यंत करपाची गरज आसा. कारण कितलीशी कुळागरां कितलीशी जेन्ना दाट पावस पडटा हांव कित्याक उलयतां हांव त्याच कुळागरांनी काम करून हांगा पाविल्लो मनीस. त्याच काजूनी राबोवन शिक्षण घेणारो हांव मनीस. आणि म्हणूनच त्या वेळावयली परिस्थिती आणि आत्ताची परिस्थिती जर आमी पळयत जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा. आज प्रत्येक जो भुरगो शिकपाक वता ताका शिकपाक जर पयशे जर खर्च करतलो जाल्यार आवय बापाय कडेन शक्य ना. म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करणे हे तितलेच महत्वाचे आसा. आणि म्हणूनच म्हजे शेतकाराच्या दोळ्यां भितर दुख गळपाक जायना ही जबाबदारी म्हाका सरकारान घेवपाची गरज आसा. आणि हे करतले अशें हांव आशा व्यक्त करता. आणि म्हणूनच शेतकी खात्यां भितर आनी एक स्कीम आसा अत्यंत महत्वाची स्कीम म्हाका दिसता 2015 सुरू केल्ली आशिल्ली ती म्हळ्यारूच पॉली हाऊस फार्मिंग. म्हाका खबर ना ह्या पॉली हाऊस फार्मिंगाच्या अंतर्गत आज 10 वर्सां जाली कितले जाणांक बेनिफिट जाल्ले आसात. कितले जाणांनी हे जो लाभ घेऊन आपले लिव्हिंग स्टँडर्ड जे आसा ते अपलिफ्ट केल्ले आसात किंवा वाडयलेले आसात. पण त्याच बरोबर
जेणे कोणी एप्लाय केल्ले आशिल्ले तांकां कितल्यो सबसिडीज मेळिल्ल्यो आसात हे म्हाका दिसता आज शेतकी मंत्र्यान ताजें उत्तर दिवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कारण ज्या वेळाचेर आमी प्रोत्साहन दितात शेतकऱ्याक मुखार वचपा खातीर, पूण आमी ताजी मार्केट सर्वे केल्ली का कितें ही स्कीम लॉन्च करता आसतना हेजो आज अभ्यास जावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. म्हजे माहिती प्रमाणे आनी जशें म्हाका जे मेळपाक आयले त्या वेळाचेर स्पीकर सर आज बरेचशे जाणांनी बँकेच्यान लोन घेतिल्ले आसा ही स्कीम अवेल करपा खातीर. बँको आज परत परत लेटर धाडपाक लागिल्ले आसात. आज तोच शेतकार आज रडपाक लागिल्लो आसात. म्हाका याद आसा स्पीकर सर ज्या वेळाचेर 2015 ज्या वेळाचेर ही स्कीम सुरू जाल्ली त्या वेळाचेर बरेचशे आमी सगळे त्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन करपाक कितें सांगताले की एक वर्सा भितर तुम्ही तुमच्या स्वतःच्या घरा मुखार मर्सडीज गाडी घेवन भोंवपाक शकता. इतली ताकद ह्या पॉली फार्म हाऊसिंगा भितर आसा, पॉली हाऊस फार्मिंगा भितर आसा. पूण म्हाका बरोबरूच म्हाका दिसता आज ही स्वप्न पळोवन ही स्वप्न दाखोवन म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांचे फार्मरांचे हवाच गेल्ली आसा. पूण कितें जालें तें जालें. आज परत म्हाका दिसता ही पॉली हाऊस फार्मिंग जी योजना जी आसा आणि जे कोण त्रासान जे पडिल्ले आसात तांकां हात दिवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. बँक्यो किंवा जे हे पॉली हाऊस जे बांदिल्ले आशिल्ले ते एक्सपर्ट जे आसात आमी नेबरिंग राज्याचो जर अभ्यास जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता 2000 ते 2500 पर्यंत पर स्क्वेअर मीटर हे जो हे आसा कितें आसा एस्टिमेट आसा. परंतु गोंयान म्हाका म्हजे माहिती प्रमाणे आज जवळ जवळ 8 ते 10 हजार रुपये पर स्क्वेअर मीटर हे बांदकामा खातीर आज हे वापरलेले आसात. नॉर्मली एट एन एवरेज जर आमी पळयत जाल्यार 25 ते 30 लाखां भितर एक पॉली हाऊस फार्मिंग आमी बरे तरेन 1 एकरां भितर बांदपाक शकता. पण म्हाका दिसता गोंयान जर पळयलें जाल्यार इट इज मोर देन डबल अशे तरेची वस्तुस्थिती आज जाली. हेजेर आज शेतकी खात्यान नियाळून पळोवपाची गरज आसा. फक्त योजना कागदाचेर हाडल्यो आणि ते तशेच दवरल्यो हातूंतल्यान आमी फार्मराक कांय दिवपाक शकपाना. पूण ते तंतोतंत खरेपणान त्यो चालीक लावप, चालीक लावपा खातीर शेतकार हे खूप थोडेशे तांकां चड शिक्षण नासता म्हणून तांकां प्रॉपर गायडन्स दिवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. फक्त ऑनलायन किंवा ज्यो स्किमी ज्यो घालता तो शेतकार शेतान राबतलो, काबाड कश्ट करतलो का खंय तरी लॅपटॉपाचेर येवन बसतलो ह्योय थोडी काही गोष्टी गांभीर्यान विचार करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. म्हणून खंयची जेन्ना स्कीम जेन्ना योजना ज्या वेळार आमी आखतात त्याचो जर प्रसार आणि प्रचार जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ती फळादायीक आणि सरकाराचो जो उद्देश जो आसा तो साध्य जावपाक शकना. म्हणून ह्या गोष्टीचेर म्हाका दिसता आज सरकारान विचार करप हो तितलेच खास करून शेतकी खात्यान विचार करप हो तितलोच महत्वाचें आसा अशें म्हाका सांगनशें दिसता. ऑर्गेनिक फार्मिंगाचे ज्या वेळाचेर विषय आमचे आदरणीय सभासद डिलायला लोबोनकडे ताका हांव जोडून म्हणटलो. आज जवळ जवळ स्पीकर सर 5000 ऑर्गेनिक फार्मर्स आज संपूर्ण गोंयान भितर आसात. आनी तिका जोडून हांव म्हणटलो की ऑर्गेनिक हांव कॅश्यू नट्स जे आसात ते सुद्धा आमी जर विचार जर करतलो जाल्यार बाजार भाव जो आसा तो बाजार भावापेक्षा निदान कमीत कमी 30 रुपये तरी ह्या ऑर्गेनिक ज्यो कॅश्यू ज्यो आसात तांकां तुमी दिवचे फार्मरां बरोबर अशें म्हजी मागणी ह्या सभागृहान भितर आसा. कारण आमी फक्त शेतकाराक शेतकार म्हणून ही डिग्री दिनासतना आमी ताका बिझनेसमॅन व्यवहारीक दृश्टिकोनांतल्यान ताका टॅग लावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. आमी शेतान वचोन किंवा इंडस्ट्रियल सेक्टरान वचोन आमी 30-40 हजार रुपये जोडटात पूण व्यावसायिक दृष्टिकोनांतल्यान व्यवहारीक ज्ञानांतल्या भितरल्यान आमी तांकां जर प्रमोट जर केले प्रोत्साहन जर करत आनी तांकां जर आमी दाखोवन जर दीत जाल्यार खरोखरूच प्रत्येकाक दिसतलें की येस आय एम अ बिझनेसमॅन, हांव व्यवहारीक जावन आसा. आनी व्यवहारीक हें ज्ञान आज तांकां दिवप हें तितलेंच महत्वाचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. तें म्हाका दिसता ऑफिसांनी बसून तें जावपाना.
फेल्लो जे लँड ज्यो आसा पाडंग ज्यो जमनी ज्यो आसात हांव परत म्हज्या पयले उपस्थित केल्ल्या मुद्द्या कडेन वतलो. आज पयलो एक षडयंत्र जावन जाल्लें आसता. पयलो शेताक वचपाच्यो वाटो बंद करपाच्यो, मागीर शेतकार फ्रस्ट्रेट जावन माथ्यान ते सामान हाडचें पडटा म्हणून खंय तरी शेत सोडून दिवपाच्यो आनी मागीर थंय सुजलम सुफलामाची कणसां उगावपाच्या जाग्याचेर थंय व्हडली कॉन्क्रिटाची जंगलां उबारपाची किंवा कॉन्क्रिटाची कणसां म्हाका दिसता बांदपाचे असो तरेचो हो एक षडयंत्र आहा. ह्या षडयंत्राक म्हाका दिसता आज शेतकी खात्यान वेवस्थीत लक्षपूर्वक आज काम करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता शेतां भातां आनी आमची जी गोंयची जी वळख जी आसा हांवें कवितेंतल्या माध्यमांतल्यान मांडिल्ली आसा ती म्हाका दिसता खंय तरी सोंपतली अशें म्हाका तरी दिसता. आनी नवे दमाचे तरुण शेतकार जावं ते काम करता आसतले किंवा तांचो वेगळो वेवसाय आसतलो, आज प्रमोशन करप हें तितलेंच म्हत्वाचें गोश्ट आसा. आनी म्हजे खातीर हांव इतलो म्हणटलो की पाडंग जमनी ज्यो आसात त्यो एग्रीकल्चर पॉलिसी आज डिक्लेअर जाल्ल्या पूण तिजो आतां पत्तो ना. ती खंय पाविल्ली आसा, खंयचे फेरीबोटीन येवपाचें आसा तें म्हाका खबर ना. पूण संपूर्ण गोंयच्यो जेन्ना जमनी जेन्ना जेन्ना आमी ह्या लोकांच्या घशान घालतले तेन्ना एग्रीकल्चर पॉलिसीक भितर हाडून कांयच फायदो ना. ती जाता तितली बेगीन भितर हाडची अशें म्हजें ह्या सभागृहाक निवेदन आसा. आनी खास करून शेतकी मंत्र्याक मागणी करता कारण ताणीन कूळ मुणकारा खातीर किंवा ह्या शेतकारां विशीं ताका खूब आपुलकी आसा हें म्हाका दिसता. पूण खंय तरी आज लक्ष भायर सरून आमी खंय तरी बिबट्या फाटल्यान आनी आमी खंय तरी आज गव्या रेडा फाटल्यान लागल्या काय कितें हें आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांव परत एकदां म्हणटलो की बाकीचे सगळे काही गोश्टी तांकां बंद करप, गवे रेड्यांक सुद्दां तांकां फेन्सिंग घालपा खातीर आज प्रोत्साहन करप. हांव एग्रीकल्चर म्हजे फोंडेचे जेडीओ बरोबर हांव बशिल्लो आशिल्लो, तांकांय व्यवस्थित योग्य रित्या मार्गदर्शन जावपाक जाय अशें म्हाका तर दिसता. परत एकदां आमची स्पीकर सर 2 मिनटांनी हांव घेता तुजी आनी चड. स्पीकर सर म्हाका दिसता ह्या शेतकारांक आधार दिवपा खातीर आमचे गोवा एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड हेजी स्थापना जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हेजे इलेक्शन जे आसा ड्यू आहा, खंयचो एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कमिटी घातली ह्या बोर्डाचेर म्हूण तो बोर्ड चलपाक शकना. आनी म्हाका दिसता अशे तरेची कमिटी आज बरेचशा इन्स्टिट्युशनाचेर घातल्या आनी ती इन्स्टिट्युशन म्हाका दिसता घाट्यान पाविल्ली आहा. हो अधिकार जो आसा, हो न्याय जो आसा हो म्हाका दिसता आज प्रत्येकाक दिवप आनी ते जाता तितले बेगीन इलेक्शन कंडक्ट करचें अशी एक म्हजी एक मागणी आसा. आनी त्याच प्रमाणे हांव इतलेंच म्हणटलो की परत एकदां ही एग्रीकल्चर पॉलिसी जाता तितले बेगीन हाडून आमच्या शेतकऱ्यांक योग्य तो न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो इतलेंच मागता. आनी पॉली हाऊस फार्मिंग जे आसा तांचे खातीर ते बुडिल्ले आसात तांकां तातूंतल्यान थोडोसो वयर काडचो इतलेंच मागता. त्याच बरोबर सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना बरेचशे जाणांचे कंप्लेंट्स आसात, बरेचशे जाणांचे विशय आसात. हे थोडेशे विशय आज समजून घेवपाची गरज आसा कारण हांव अजुनी त्या सोसायटीतले तांदूळ आज हाडटा, तेजे बरें शितूय करून तावूय मारता पूण ते बरेशे दिवचे इतले मागणी आसा. प्रत्येक गुदावाचेर चॅकमेट दवरचे हेवूय म्हजे आज आदरणीय सिव्हिल सप्लाय मंत्र्या कडेन मागणी आसा. आनी जो हँडीक्राफ्ट जो आसा परत एकदां अर्ज करतलो, जो गणपतीची जे मुर्त्यो ज्यो आसात त्यो मुर्त्यो 200 रुपये हे पीनट्स जावन आसात ते वाडयचे कारण एक कारागीर जो आसा एक मूर्ती करपा खातीर जवळ जवळ 6 म्हयने काडटा आनी तांकां कितें तरी मेळचें, तांकां कांय आधार नासना आनी तांकां बरी कलाकृतीक आसा तांकां मिनिमम हांव 600 रुपये दिवचे अशें मागणी करून आजचे तुमी म्हाका संदी दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. उल्हास तुयेंकर 1 मिनिट. 8 ऑलरेडी 8:15 जालेली आसा. 17-18 जाण आसा. 2 ते 3 मिनटां तुझ्या बद्दल म्हणना हांव जनरल सांगता सगल्यांक. स्पीकर सर, आज पासून श्रावण सुरू जाला तेन्ना म्हाका एक ल्हानपणीची श्रावणातली एक मराठी कविता येत येता. 2 लायनी उलयता. श्रावण मासी हर्ष मानसी हिरवळ दाटे चोईकडे क्षणात येती सरर सर शिरवे क्षणात फिरून ऊन पडे. ही लहानपणीची एक मराठी कविता म्हाका याद जाली. स्पीकर सर,
डिमांडाचेर सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक डिमांड नंबर 70 गरीब कल्याण योजना आमच्या सिव्हिल सप्लाय मार्फत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन सुरू केल्ली अजूनही स्कीम चालू आसा. या अंतर्गत आज कितल्याशा लाखांनी लोकांक हेजो फायदो जाता. हांव आमच्या सरकाराक तशें केंद्रीय आमच्या नेतृत्वाक हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे कोविड टायमार हे फ्री कोटा दिल्लेले जे फेअर प्रायस शॉपवाले आहात तांकां अजूनही त्यांचे कमिशन आहा ते दिवपाचे उरलां. हेही आमच्या मिनिस्टरान मातशें तेंचे क्लियर करचें. तशेंच जे सिव्हिल सप्लायचे ज्यो ऑनलायन सुरू केल्ले कडेन सर्विसीस तितून खुबशे लोकांक ते इजी जायना कारणान परतून लोकांक त्या ऑफिसानूच वयचें पडटा. त्या खातीर ते कितें कितें तितून अपलोड करपाचें हें कांय कळना. त्या खातीर तेंय मातशें सुटसुटीत करचें अशें मागता. त्याच प्रमाणे न्यू सॉफ्टवेअर हे लॉन्च करपाचें आहा आनी ते सुद्दां तुमी सुटसुटीत केले जाल्यार लोकांक तेजो बरे प्रमाणान यूज करपाक फायदो जातलो. हेंय मातशें लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आयज जे हेड ऑफिस आसलेले जुंता हावसान ते हेड ऑफिस सिव्हिल सप्लायचे बंद जाला आनी ते खंय सुरू जाला हे अजून पासून लोकांक खबर ना. खुबशे लोक वचून परतून येता. हेंय मातशी कळपाची गरज आसा. स्पीकर सर, जायत्या लोकांनी आपले रेशन कार्ड हे सरेंडर केल्ले फाटल्या 2-3 वर्सां पयलीं आनी तेन्ना सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटान डिक्लेअर केल्ले की ग्रीन कार्ड दितले म्हणून. तेंय ग्रीन कार्ड अजून दिवना. तेंय दिवपाची व्यवस्था करची अशें मागता. स्पीकर सर, आमी LPG सिलिंडर हे जे आमकां मेळटा ते खुबदां आमी वाचता की ते सिलिंडराची ते मदली मदीं ते कितें तरी गॅस कमी करता आनी लोकांक कमी येता. आमी घरान सुद्दां आमच्या केन्ना केन्ना म्हणटा की गेल्ल्या म्हयन्याक सिलिंडर मातसो चड येयल्लो, ह्या म्हयन्याक कमी येयलो. हेजी खातीर हे कितें तरी मदीं भानगडी करता जाल्यार सिव्हिल सप्लायन अशें मदल्या मदली केन्ना केन्ना सस्पेक्ट इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 64 उलयतना हांव अभिनंदन करता की आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या हॉर्टिकल्चर हेका एग्रीकल्चर टुडे ग्रुपा अंडर तांकां अवॉर्ड मेळ्ळा. त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर तशें हॉर्टिकल्चरचो चेअरमॅन बा पेमेंट शेट तशेंच आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता. आयज आमच्या गोंयांत जवळ जवळ हॉर्टिकल्चर हे डिपार्टमेंटा अंडर आमच्या गोंयच्या लोकांनी भाजी रोवपाक सुरू केली आनी ही भाजी जवळ जवळ 6 करोड रुपयांची भाजी आमच्या गोंयच्या शेतकारांनी तयार करून ही त्या कॉर्पोरेशनाक दिली आनी कॉर्पोरेशनान ही एक्सेस भाजी सुद्दां दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या स्टेटीन तेंच्यांनी धाडून दिली. आमच्या शेतकारी ह्या खातीर खुबशे भाजी रोवपाक लागले आनी तांकां सरकार मदत करता. आनी हांव मागता की ही जे आमची पडीक शेती आहा जमनी आहा त्यो आमच्या लोकांनी ह्या सरकाराचो फायदो घेवन सुरू करचो अशें मागता. आनी परत एकदां आमच्या मिनिस्टरान हे कितले डिमांडा भितर जे कितें प्रश्न उपस्थित केला तिथे लक्ष घालून लोकांक न्याय दिवचो अशें मागता. दिव्या राणे. कविता म्हटली बरें. Sir. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak first on demand number 64 on agriculture. माननीय आमचे मंत्री आसा एग्रीकल्चर मिनिस्टर तांचे पुराय डिपार्टमेंट तांचे डायरेक्टर तांचे हांव अभिनंदन करता की तांणी फायनली गोवा स्टेट अमृत काल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 लॉन्च केली पण अजून इम्प्लिमेंट करूं ना. But ही जी लॉन्च केल्या पॉलिसी that's really going to support lot of women and youth to engage in innovative practice in agriculture. पूण मागता तांचे कडेन की जाता तितले बेगीन ती इम्प्लिमेंट करची म्हणून. एग्रीकल्चराचेर उलयता आसतना आय स्पीक ऑन कॅज्यू which is very close to my heart and which is a cash crop and a very significant cash crop of Goa and it's a cash crop of our it has a lot of significance to boost our economy. So आमचे JFDC चे main objective asa is to promote the Goa cashew industry and to take it to some new heights. But and that's the reason आम्ही हे Goa Cashew Fest organize करता आणि just so that आमचे जे
गोवन कॅज्यू पळय आसा ताजें यील्ड वाडचें आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा आनी आमची जी रिच गोवन कॅज्यू पळय हेरिटेज आसा ती वाडची आनी प्रिजर्व जावची म्हणून द होल मोटीव इज फॉर दॅट अँड दॅट्स वाय आय हॅव बीन pursuing with honorable minister आणि तांचे डिपार्टमेंट की तांचो पळय जो मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा आमच्या फार्मराक कॅज्यू खातीर तो मेळचो म्हणून आय बीन टॉकिंग अबाउट इट लास्ट 3 years and I'm very very grateful to honorable minister and his whole department की पयलीं 120 रुपया आशिल्लो तो 150 जालो आनी आतां फायनली 170 जालो आय एम वेरी वेरी थँकफूल टू देम बट तरी पसून म्हाका दिसता हो 170 रुपया पळय किलो आसा तो पुराय जायना आमच्या शेतकरी कॅज्यू शेतकऱ्यांक कित्याक आमी पळयलां की अंदू फूल गोंयभर कॅज्यू प्रोडक्शन हॅज बीन ऑलमोस्ट 50% इट हॅज बीन रेड्यूस्ड कित्याक अनसिजनल रेन जाल्या मे म्हयन्यान पावस पडलो आनी ताजे खातीर प्रोडक्शन खूब कमी जालां आनी त्याच कारणा खातीर हांव मागता माननीय मंत्र्या कडेन आनी तांच्या डिपार्टमेंटा कडेन की 170 रुपया जे आसा आतां सद्या ते एटलिस्ट 200 रुपया तरी करचे कित्याक तांकां तर हे 200 रुपया तर मिनिमम सपोर्ट प्रायस मेळपाक लागलो जाल्यार ते पळय एक्स्ट्रा पयशे आसा लागवड तर कमी जाली जाल्यार पसून ते एक्स्ट्रा पयशे आसा दे कॅन युटिलायज इट टू लूक आफ्टर देयर प्लांटेशन आनी तांकां एक इन्सेंटीव मेळटलें to continue planting and not stop planting because they don't have the required money. And I'm really thankful to him that they have increased the maximum land holding from 5 hectares to 10 hectares. And this incentive has motivated amche kaju farmers to maintain and increase their area. Amche Goan Kaju has finally got a GI tag and we need to protect and promote this unique आयडेंटिटी ऑफ अ गोवन कॅज्यू म्हणून हांव मागता तांचे कडेन की आमचे गोवन कॅज्यूक मातशें एक हायर प्रायस दिवपाक दे फ्रॉम द डिलर्स दे हॅव टू ट्राय द डिपार्टमेंट हॅज टू ट्राय टू गेट good price for our farmers because हे केन्ना जातलें जेन्ना they will start imposing entry tax on raw cashew which is coming from other countries आणि त्या कारणा खातीर आमचे फार्मर्साचे आनी आमचे गोवन कॅज्यू पळय आसा ताका इट इज अ व्हेरी अनफेअर कॉम्पिटिशन एंड दॅट्स द रिजन आमचे गोवन फार्मर्सांक दे आर नॉट गेटिंग द रेट they deserve because if you see the quality of Goan cashew you can't compare it to the cashew that comes from outside the state or outside the country and yats khatir we have seen ki if you see go along the coastal belt in the north खूबशे vendors asa who are playing with even the packet weights जावनी ki they are mixing lower grade cashews with other cashews which are coming from outside the state and so GFTC along with FDA we informed FDA and requested them to conduct raids and the raids conduct karun we came to know and lots of shops have shut shop because of the FDA raids आणि तांकां spurious माल तांचो मेळिल्लो आसा so I request the honorable minister की तांणी collaborate करचे with departments of maybe tourism आणि information and publicity to create mass awareness for the importance of our GI tagged Goan cashew and I think along with these 3-4 departments I think we can really promote our Goa cashew and take it to new heights. दुसरे उलयता आसतना कोकोनटाचो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट अ कोकोनट मिनिमम सपोर्ट प्रायस ताजोय वाडचो कित्याक ताजी प्रोडक्शन खूब कमी जाल्लें आसा आनी जे म्हाका दिसता सद्या 17 रुपया आसा तें एटलिस्ट 20 रुपया तरी जावचें आनी जे 15,000 कोकोनट पर हेक्टर जे एटलिस्ट इतले तरी दिवचे ह्या फार्मराक सद्या म्हाका दिसता 10,000 आसा आनी आय थिंक अलॉंग विथ ICAR Agriculture Department and Krishi Vigyan Kendra they have to form a team to see कोकोनटाची लागवड कित्याक कमी जाल्या खूबसो फंगस जाता ह्या दिसांनी कोकोनट प्लांटाचेर आनी 200 झाडां तर आसली एक जाग्यार म्हाका दिसता ओन्ली 100 झाडां प्रोडक्शन दिवपाक लागता सो मागता तांचे कडेन की एक टीम comprise करून they should see why coconut production, why cashew production has reduced so much over the period of years in Goa. I want to congratulate the Agriculture Minister, 5 minutes please, Agriculture Minister that they have promoted the mechanization of agriculture activities by offering subsidies on machinery and equipment.
But to increase the profitability of farmers and self-help groups, it is important to increase the existing subsidy from 50% to 70% for value-added machines. So it's very important that the department does this. There is need for the department to exercise control over authorized distributors who are registered under the department for selling machinery and equipment, because they are selling the machinery and equipment at much higher rates to the Goan farmers, and which is over the selling price compared to the other rates all over India. So they need to streamline the selling price of these machineries. So he je subsidy they offer karta, they have to see that it is implemented in a timely manner. आणि आमचे जे फार्मर आसा तांकां to procure organic fertilizers, if they have to go into organic farming, so they need to provide financial assistance at the source. नाजाल्यार तांकां ते मागीर मेळटा reimbursement, and that's why chemical fertilizers are cheap. म्हणून they are not going into organic farming. So if we have to promote organic farming, हांव मागता त्या डिपार्टमेंटा कडेन की तांकां जी फायनान्शियल असिस्टन्स आसा ती टायम टू टायम एट सोर्स मेळची, सो दॅट दे वील बाय मोर ऑर्गॅनिक फर्टिलायझर्स रादर दॅन केमिकल फर्टिलायझर्स. आनी जी अनसिजनल रेना खातीर पळय, so it is important that शेतकरी निधी पळय तांकां जी मेळटा, it should be given within 2 months, कित्याक आतां खूब डिले जाल्लो आसा आनी तांकां टायम टू टायम निधी मेळना. कम्युनिटी फेन्सिंगाचे उलयता आसतना तांकां पळय जी सबसिडी मेळटा की 2.5 lakhs ती वाडोवची म्हणून to 4 lakhs per hectare. As this will encourage more farmers to avail the enhanced subsidy. आणि खुबशे आमचे पळय भागान जे पळय बायसन अटॅक जाता, वायल्ड बोर जाता, बाकीचे वायल्ड एनिमल्स येता, सो एटलीस्ट द फार्मर्स वील प्रोटेक्ट देयर एरियाज बाय बिल्डिंग दीज थिंग्स. आणि जे 2 लाख पळय फार्मराक मेळटा ते वन्स इन अ लायफ टायम मेळटा पयशे फॉर दीस. सो ते एवरी 6 years दिवचे म्हणून, सो दे विल कीप ऑन इम्प्लिमेंटींग दीस आनी बिल्डिंग न्यू फेन्सिंग अराउंड देयर प्रॉपर्टी. सो तांणी मागता हांचे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन की एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करून हे सगळे मातशें तांणी कमिटी ऑफ एक्सपर्ट्स इज व्हेरी essential to see where they are falling short. And plus forest department बरोबर कित्याक we are having this conflict of ही माकड खूब वाडल्या. I have been keeping on telling the honorable minister about this. हे माकड कित्याक आणि we can't do anything about it. So I have been asking the department what is the way forward. So forest department बरोबर बसून कितले फ्रूट बेरिंग ट्रीज फॉरेस्ट एरियान लावपाचे, एग्रीकल्चर एरियान लावपाचे, सो दॅट हे जे वायल्ड एनिमल्स आसा दे डोंट कम इन टू पिपल्स होम्स. म्हणून हांव मागता तांचे कडेन की दे हॅव टू कम अप विथ पॉलिसी टू decide on how to combine with the forest department to take this forward. Demand number 69 handicraftaचे उलयता आसतना जो हँडलूम ट्रेनिंग प्रोग्राम आमचो अंडर विश्वकर्मा कौशल्य योजना केरी आनी पर्या केल्लो थोडे वर्सां 1-2 वर्सां पयलीं, आणि there was very good response to it. More than 100 local women participated. But because of lack of space, we had to close down because it was taking place in schools. Schools बंद जाली, म्हणजे those classrooms were given back to the education department. And ताजे खातीर, though the ladies were interested in continuing with the program, तांकां हे handloom program कुणबी weaving बंद करचे पडले. So मागता डिपार्टमेंटा कडेन की आमकां हे फॅसिलिटीज दिवचे. आय विल ट्राय टू फायंड अ प्लेस आनी एक हँडलूम सेंटर आमच्या बायलां खातीर सुरू करचें. आनी जे आमची महिला आसा तांकां हे अशें ट्रेनिंग करून आमी पळयलां की फ्री स्टॉल्स दिता एट लोक उत्सव आनी सरस एक्झिबिशन. But this is not sufficient. So the government, I feel, needs to explore more avenues for a continuous incentive for them to promote their local handicrafts. I want to thank the minister and honorable MLA Praveen Alekar
फॉर गिवींग अस क्ले मशीन्स. आमचे मुर्तीकार आसा ताजो खूब फायदो जाता. आमचे सत्तरी बागान खूब मुर्तीकार आसा, पण तांकां जो सपोर्ट प्रायस मेळटा 200 रुपया, दॅट इज नॉट इनफ. आमचे ऑनरेबल MLA मिस्टर गावडे हॅज स्पोकन अबाउट इट की तांचो वाडोवचो म्हणून. इवन I feel the same की तांचो फ्रॉम 200 तांचो वाडोवचो टू 600 रुपीज. आनी ही मशिनां दिवन आमकां खूब फायदो जाल्लो आसा. आय एम रियली थँकफूल टू देम की तांणी ही मशिनां टायम टू टायम आमकां एवरी इयर दितात म्हणून. सिव्हिल सप्लायजाचे उलयता आसतना मागता तांचे कडेन की जे फेर प्रायस ओनर्स आसात तांचो पेमेंट टायम टू टायम जावचो, कित्याक तांकां टायमली हो पेमेंट मेळना. आनी द डिपार्टमेंट शूड जस्ट सी टू द क्वॉलिटी ऑफ द मटिरियल दॅट कम्स आउट फ्रॉम द फेर प्रायस शॉप्स अँड तांची शॉप्स. परत एकदा आय वॉन्ट टू सपोर्ट द डिमांड्स अँड अपोज द कट मोशन. थँक्यू. Shri Ganesh Gankar. स्पीकर सर, आज जे ऑर्डर बिझनेस ऑर्डर जी आसा तेजी डिमांड नंबर 64, 69 आनी 70 जे वोटिंगाक आसा हावजाच्या मुखार त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन जे लिस्ट नंबर 2 प्रमाणे आसा ताका अपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, खुबश्या सदस्यांनी थोडीशी आमी नाराजी म्हणचे ना, पूण सजेशन खूब केले डिपार्टमेंटाक. पूण म्हाजो व्यू थोडोसो वेगळो आसा. हांव म्हणटलो की गव्हर्मेंटान जे स्टेप्स घेतल्या पॅडी फील्ड कल्टिवेशन इन्क्रीज करपाक, एक एग्जाम्पल दितलो मुद्दाम करून. हांव फाटल्या एक 15 दिसांक आमी शिरवळ कुर्णा म्हणटा ते दावकोड हांगा धारबांदोड्या सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी 34 हेक्टर्स सादारण 3,40,000 स्क्वेअर मिटर लँड 115 फार्मरांनी मेळोन अंडर कम्युनिटी फार्मिंग ही जमीन लागवडी खरी हाडपाक प्रयत्न केल्या. म्हाका दिसता संपूर्ण गोंया भितर एक ही सगळ्यात मोठी एरिया आसतली आनी ही जमीन फाटल्या 5-6 वर्सांक कसपाची बंद नासलेली. रानटी जनावरां आनी फ्लडिंग जावन हांगा रोवपा मेळनालें. हांव मुद्दाम करून ह्या हावजान अभिनंदन करतलो राज्याचे मुखेली माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ताचे सहकारी मंत्री माननीय श्री रवी नाईक, ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर, एग्रीकल्चर डायरेक्टर संदीप फळदेसाय, धारबांदोड्याचे पर्टिक्युलरली ZAO आमचे संतोष गांवकर आनी एग्रीकल्चर ऑफिसर कृष्णात कंस अलॉंग विथ देअर बाकीची टीम, ह्या सगळ्या लोकांनी स्पेशल एफर्ट्स घेवन धारबांदोड्या तालुक्याक ह्यो गोष्टी रिवायव करपाक प्रयत्न केल्ले आसा. आनीक 2 विलेजी आमच्या धारबांदोड्या तालुक्याक कुळे शिगांव पंचायतीक 2 ग्रुप आनी मोले पंचायतीक 1 ग्रुप फुडें येता ह्या कम्युनिटी फार्मिंग स्किमीचे अंडर कल्टिवेशन करपाक. हांव डिमांड करतलो माननीय मिनिस्टरा कडेन, सरकारा कडेन की MCO मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस फक्त पेपराचेर न्हू, मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस म्हळ्यार त्या खातीर जी लागणारी जी यंत्र सामुग्री आसा पळय न्ही ती दिवपा जाय. नाजाल्यार फक्त ऑर्डर काडली आनी सोडली अशी ना. म्हाका याद जाता की फाटल्या 2 वर्सांक अशी एक ऑर्डर येयल्ली धारबांदोड्या करपाक, पूण तेका कशें जाता तेका ट्रॅक्टर आनी तेका लागणारे जे मॅनपावर आसा तो जर दिलो जायत न्ही जाल्यार बरे पद्दतीन आमचे शेतकरी हें सगळें करपाक शकता. हांव डिमांड करतलो माननीय मंत्र्या कडेन की 2 ट्रॅक्टर आनी लागता तो स्टाफ ह्या मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिसाक धारबांदोड्याच्या प्रोवायड करचो. त्याच प्रमाणे आमचे काले हांगा एक एग्रीकल्चरल फार्म आसा आनी हें सांगे तालुक्याक पडटा. पूण तुमकां कळटलें सगळ्यांक की खंय कोणी गेले जायत न्ही भाटांनी जाल्यार हे भाट ओस पडलेले आसा मरे म्हणटा आमी. म्हाका याद जाता की हे जे फार्म आसा कालेचे हे भयंकर व्हडले फार्म खूब एरियेची, हे रिवायव करपाची आनी हे सामके बरे पद्दतीन चलोवपाची अत्यंत गरज आसा. म्हाका दिसता ते पयलीं 150 वयर लोक असले कामाक, आज म्हाका दिसता 45 लोक ना. म्हणजे कशा पद्दतीन तेजी हें जाल्ली आसतली परिस्थिती ती तुमी इमॅजीन करा. तर सभापती महोदय, एक विशय हांव मुद्दाम करून मांडटलो हांगा आनी डिमांड करतलो ह्या विशयाचेर
की जे लिमिट्स पळय आसा न्ही आमच्यो स्किमी आसा त्यो कम्युनिटी फार्मींग स्किमी हे लिमीट रिवायव करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता कॉस्ट जो आसा तो पर हेक्टर 2.5 lakhs पर हेक्टर आसा पळय न्ही तो 3 लाख रुपये जर केलो जायत पर हेक्टर जाल्यार थोडीशी थाकाय मेळटली शेतकऱ्याक. आनी हेजेर बारीक लक्ष दवरपाची गरज आसा कारण कितें की GSR रेटी ज्यो पळय आसा न्ही ते 3 वर्सां कितें आसा की ते रिवायव जाल्ले आसना. आनी आतां स्टिलाचे प्रायस आसा ते कशें आसा स्टिलाचे प्रायस एकदम वाडत आसता आनी त्या खातीर जी सबसिडी दिल्ली आसा सरकारान ती सबसिडी सुद्दां समज 90% जर सबसिडी दिल्या आमच्या फेन्सिंगाक जाल्यार एक्चुअल तेजो वॅल्यू जर जालो जायत आयचे प्रेजेंट मार्केटा प्रमाणे तो 60% जाता. त्या खातीर हांव मागतलो की फेन्सिंग करपाक लागून पयले वर्साक ही सबसिडी 100% जर दिली जायत जाल्यार थोडेशा शेतकऱ्यांक भितर कॉन्फिडन्स वाडटलो आनी शेतकरी फुडें सरतले. त्याच प्रमाणे एक विशय आसा म्हाज्या तकलेन जो सांगता हांव मुद्दाम करून तुमकां कळपा लागून की शेतकरी फाटी केन्ना सरता की ताका लागणारे ज्यो सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर ताका लागणारे फार सकाळी जेन्ना पळय ते शेतां येवपाचें उदक जाय तें उदक सुद्दां जर टायमार जर मेळ्ळें जायत न्ही जाल्यार तो कशें आसा की तो बरो उमेदीन ते शेत करूं शकता. परत एकदां हांव सगळ्या ह्या डिपार्टमेंटाचे जे लोक काम करता तेंचे अभिनंदन करतलो कित्याक एक ही बरी सुरवात आनी बरो एफर्ट्स तरी घेवन ही सुरवात केल्ली आसा आमच्या धारवाड्याक तरी. एक्चुअली तुमकां खबर आसतली स्पिकर सर की धारवाड्याचें नांव येनालें अशेंच की तालुकान आज 12-13 वर्सां जालीं पावसाची जी नोंद आसा न्ही ती करीत नासलेली. हांव ह्याच विधानसभेन 1-2 फावटी उलयलो. हांव ताका धन्यवाद दिता बाकी सगळ्या डिपार्टमेंटाक मी की आतां सुरवात केली. आतां कळटा सगळ्याक की हायस्ट पावस हो धारवाड्याक पडटा म्हणून. तर अशा पद्दतीची जर समज जर थोडें सामकें लक्ष दिलें जायत आनी योग्य पद्दतीन ताचो वापर जर आमी केलो जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक खूब हेजो बेनिफीट जातलो. एक बारीक विशय हांव दुसरो घेतलो चड वेळ उलोवचो ना. शुगर फॅक्टरीचो विशय. शुगर फॅक्टरी आतां रिसंटली आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आसा. ह्या शुगर फॅक्टरीचो विशय जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्र्याकय आमी विनंती केल्ली आसा आनी ह्या हावजाच्या मार्फतय हांव विनंती करता की शुगर फॅक्टरी जाता तितले बेगीन चालू जावपाक लागून प्रयत्न करचे. ह्या शुगर फॅक्टरीचो विशय मुद्दाम करून मांडटा हांव स्पिकर सर. हांगा परमनंट एम्प्लॉई जे पळय आसा पळय न्ही ते 88 एम्प्लॉईज आसा परमनंट. आनी परत आमी मुख्यमंत्र्या कडेन वचून तांकां कितें करताले त्याच प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉई 74 आसा. म्हणजे टोटल स्ट्रेंथ जी पळय त्या शुगर फॅक्टरीच्या लोकांची जी आसा ती 162 आसा. आनी तुमी जर बारीक जर पळयलें जायत न्ही की सादारण 50 वर्सां वयाचे लोक जे पळय आसा पळय न्ही ते हितूंतले 90 लोक आसा आनी 72 लोक आसा ते बिलो 50 आसा. ह्या लोकांक ती शुगर फॅक्टरी चालू करून तांकां ती सांबाळून घेवपाची अत्यंत गरज आसा. हे लोक जास्तीत जास्त करून आमचे त्या धारबांदोड्या तालुक्याचेच आसा. तर हांव मुद्दाम करून हे करतलो माननीय मंत्र्याक विनंती करतलो की बेगिनात बेगीन ही शुगर फॅक्टरी चालू करून ऊस जर उत्पादन सुरू केलें जायत जाल्यार तो शेतकरी जो आसा ऊस उत्पादन करपी तोवूय सुखी जातलो. हांव स्पिकर सर तुमी म्हाका संदी दिली उलोवपाक त्या खातीर चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. डॉक्टर शेट्या. स्पिकर सर, आज जे हांव उबो रावल्लें आसा जे आजचे डिमांड आसा एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर हांकां सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन आनी सिवील सप्लायज. स्पिकर सर, सगळ्यात पयलीं एग्रीकल्चराचेर उलयतना तशें जर पळयशीत जाल्यार गोंय आमचें कृशी प्रधान देश म्हणटात तसो. पण जर त्या दिसचे बजेटीन पळयशात जाल्यार जे आमचे बजेटीन इन्कम जो आमकां येता तो 3 गोष्टीच्यान येता. तातूंत एग्रीकल्चराचो सगळ्यात कमी म्हणजे 7%. मॅन्युफॅक्चरींग इज अराउंड 43 आय थिंक आनी सर्वीस अराउंड 50. सो असो इन्कम आसा. दॅट मिन्स कितें आजून एग्रीकल्चराचो इन्कम येवंक जाय. जर डेटा फाटलो जर पळयशात तुमी सगळो की डेटा असो दाखयता इनस्पायट ऑफ गव्हर्नमेंट सपोर्ट अजूनय आमचे जे यूथ आसा शेती कडेन वळनात. आता वळना ताका खूब कारणां आसतलीं. सगळीं आमी युथांचीच म्हणू शकना किंवा सगळी सरकाराचीच. म्हजो मतदारसंघ पळयलो जाल्यार तसो एग्रीकल्चरच आसा. हांव एक शेतकाराच्या घरांतलो भुरगो आयिल्लो आसा. त्यामुळे शेती ही कशी आसता केन्ना
लागवण करप, केन्ना उपप, केन्ना तरवो घालप, नडणी काडप, हे सगळे ज्यो गोष्टी आसात हे भुरगेपणा पासून जर गेल्लो आसा एकदम म्हणजे पावसाक कामां घेवन कशी वचप आणि कितलो कुडकुडो घातलो हे सगळे खबर आसात. त्यामुळे खरी शेतकऱ्याची जी ही आसा कळकळ ही म्हाका फील जाता जरी हांव ना केल्ली जाल्यार. म्हज्या मतदारसंघात 5 गांव आसात, तेतूंतल्यान सगळ्यान जर बरी आमी शेती करता, इनफॅक्ट सगळ्या गांवांनी करता, मेणकुऱ्या करता, साळ करता, लाठम बारसे, मुळगांव आणि लांबगांव. हांव मेणकुऱ्या आनी साळ गांवाचो मागीर विशय घेता. प्रत्येक गांवाचो विशय डिफरंट आसा. आमच्याकडे लांबगांव आणि मुळगांव हांगा मायनिंग आसा, सेजाची मायनिंग आसा आणि त्या गांवांतल्या कितलीशींच वर्सां त्या शेतकऱ्यांनी शेती करूं ना. आता शेती कित्याक करूंक ना जाल्यार तांचे ती डंपाची जी स्लीट आसा ती सगळी येवन शेतान भरली, ती अजून कोणी क्लीन करूंक ना. आणि जर मायनिंग कंपनी कडेन वचत जाल्यार ती मायनिंग कंपनी सांगता तुम्ही कम्युनिटी फार्मिंग करा आणि कितें सांगतात डिपार्टमेंटा कडेन वचत जाल्यार ते म्हणटा क्लिनिंग करा. म्हाका एकूच रिक्वेस्ट करपाक जाय मंत्र्याक आणि मुख्यमंत्र्याक, जेन्ना हांगच्यान मायनिंग डंप गेलो आणि इतली सरकाराक रॉयल्टी मेळ्ळी जाल्यार हांगा एक्स्ट्रा पयशे घालून हांची आमी शेतां कित्याक क्लीन करून परत ती कित्याक रिवायव करची न्ही. कित्याक तांची जी ही आसा जी तांची जी सॉयल आसा ती खरीच जर त्यांची सॉयल जर पळयशात जाल्यार ते सीड बी बघून खरीच ती आता म्हणजे कांयच थिसर जावपाचें ना. हाका आमकां एक्स्ट्रा खर्च करचो पडटलो, एक्स्ट्रा मेहनत करची पडटली, पण ती शेतां आमकां रिवायव करपाक जाय. आता शेती म्हणटूकसून आमी म्हणटा की ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे एकच एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ना, हांगा इट इज मल्टी फॅक्टोरियल आसता. एग्रीकल्चर आसा, WRD आसा, उदकय जाय, त्यामुळे प्लस खूप कडे वाटेंचो इश्यू आसात आणि ही जर सगळी डिपार्टमेंटां जर बरोबर आणि प्लस फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय जाय. कित्याक हल्ली जर तुम्ही पळयसात सगळ्या शेतांनी गवेरेडे वतात, माकड वतात, ते सगळे जे घातलेले आसा ते पिड्ड्यार करतात. आमच्या मेणकुरच्या गावांत जर पळयशात जाल्यार शेतां अजून शेतकरी शेतां करतात, इन्क्लुडींग हांवूय शेतां करता, म्हणजे हांव जरी ना गेलो आमी शेतां करतात. थंयसर मेन इश्यू जो आसा ते पयलीं आमी त्या शेतांनी कितें वचपाक बारीक वाटो आशिल्ले आणि ते आमचे बैल वताले. आज आमी मशिनां व्हरतात, पण मशिनां व्हरपाक मेळनात कित्याक वाटो ना. आमचो जो डायरेक्टर आसा संदीप फैड आसा, खूप रिस्पॉन्सिबल पर्सन, खूप आयकता, म्हणजे हिज ट्रायंग हिज बेस्ट. आमचो मंत्री बरो, पण देर इज खंय तरी हे जाता. सो तांचे जे सॉयल कन्झर्वेशन डिपार्टमेंट आसा, रादर सिव्हिल डिपार्टमेंट आसा, त्या सिव्हिल डिपार्टमेंटान ही कामां घेवन हे बारीक बारीक वाटो करचे. वाटो केल्या मुळे गाडये व्हरपाक गावतले लोकांची ती एक थोडे वाटे करपाक हांव डिपार्टमेंटाची चुकी म्हणना, आमच्या शेतकऱ्यांचे आसा तांचे मदीं डिस्प्यूट आसता ते वाटो करूंक दिनात, पण ते वाटो करचे. दुसरे म्हणजे एक व्हाळ आसा, आमचो गांव जालो मागीर व्हाळ आणि मागीर शेती आसा. हो व्हाळ थोडोसो व्हाळ WRD डिपार्टमेंटान केल्लो आसा, पण हांव त्या दीस स्वता पर्सनल वचून इन्स्पेक्शन केले ई घेवन. रिक्वेस्ट आसा, आमचो WRD मिनिस्टरय आसा, तो सबंद व्हाळ करपाचो. नाल्यार कितें जाता पावसान ते उदक भरता आणि ते मागीर शेतीन येता एक आणि हळूहळू शेती हे जाता, शेत इरोड जाता आणि होच व्हाळ वचून आमचे ते न्हंयक मेळटा, शापोरा न्हंय. आणि तो जर आता न्हंयची जर ती बॉर्डर पळयत आमचे खोड्डे म्हणून शेत आसा जाल्यार सगळीशी व्हांवान गेल्ली आसात, आमचे कितलेशे माड गेल्ले आसात. आमी जर हे अशे गोष्टी करना ह्या भुरग्यांक प्रोत्साहन येना. आमकां तांकां कितें दिसता शेती करून फायदो कितें आसा, सबंद दीस राप मर आणि निमाणी खावपाक काय ना. बरं ही शेतां आमची अशी आसात, इतली बारीक बारीक लोकी आसात, सगळे काय एकट्याची ना. सो मॅकनायज फार्मिंग करपाक केन्ना केन्ना डिफिकल्ट जाता. क्लब फार्मिंग बी करपाक, कम्युनिटी फार्मिंग करपाक आमचे झेडो बी ते बरें काम करता, पण तांच्यांनी ग्राउंड लेवल वचोन म्हणजे पॉलिसीज अशी जाय आमची एग्रीकल्चर की इट इज नॉट ऑफिस बेस्ड, इट इज कशी फार्मर सेंट्रीक जाय, रायट ऑन टू द ग्राउंड लेवल वचून तांकां कन्विन्सिंग करून प्रोसेस. हे खूप डिफिकल्ट टास्क आसा. आमी अशें उलयले म्हणून हे कांयच जावपाचें ना. हो जर डेटा काडशात, आय एम शुअर हांव डेटा काडूंक ना ते हांव एग्री करता, बट आय एम शुअर पोरू हांव डेटा सगळो काडलेलो, हो डेटा डेफिनेटली कमी जायत आसा आणि मागीर आमी कितें म्हणटले अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडटलेच न्ही. सेकंडली जे कशें आसात आमच्या 6 गांवांतले उदक आमच्या सबंद नॉर्थ गोवाक वता. हांव मिनिस्टराक दनपाराच सांगला, पण इतली खंताची गोष्ट आणि ते दीस मिनिस्टराक हांव मेळोन दिला. थिंगा आमचो एक शेतकरी आसा परब म्हणून, ताका हांव उदक ना म्हणून त्याच्या कडेन 275 माडये गेले आणि तो कंपेन्सेशन मागला, ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दिना ना WRD दिना. तो
तो येऊन रोज आमदाराच्या नावान गुन्हे फुटता. स्पीकर सर म्हाका 2 मिनटां दी. एकदम बरो विषय आसा, खरोच विषय आसा स्पीकर सर. तुमकां कळना हो जो भुरगो जाचे 275 माडये गेले नाव सांगता ताका अक्षरशः ह्या भुरग्यांक विष घेवन वचपाची अशी परिस्थिती आसा आणि कसलो अन्नाचो सोय ना. आवय बापायन केल्ले 250 माडये. उदक कित्याक ना तर उदक संबंध गोंयांत दिता आमी. आणि जर हे जर 3.5 वर्सां आमी तकली फोडटा की बाबा पायपलायन घाला, हांगा उदक ना, इल्ले फावटी फोन असतात लोकांचे. हांव म्हणटा कित्याक जायना ह्या गोष्टी? एकदाच सोल्युशन काडया न्ही. इज इट सो डिफिकल्ट? आर वी नॉट रियली कन्सर्न अबाउट देम? आमकां पडलेले ना ताका? आमचे लोक न्ही ते सगळे गोंयचे शेतकरी आमचे लोक न्ही? प्रत्येक आमदाराचे आसा. हे जेन्युन इश्यूज आसात. हातून कांयच एम्प्लिफिकेशन ना. हातून आसा तोच प्रॉब्लेम आसा. खंयच्या ऑफिसरान हांव ह्या फ्लोर ऑफ द हाऊस चॅलेंज करता, एनी ऑफिसर कॅन कम. फाल्यां शेनवार आसा, WRD ऑफिसर येवनी, एग्रीकल्चर ऑफिसर येवन कोणी येवनी. हांव सगळे गोष्टी आसा जाणटा म्हजे करून दिवचे. हांव फुडले फावटी नेक्स्ट हाका डिमांडाक एग्रीकल्चरच्या उलयना, उग्गी बसता. थोड्या डिपार्टमेंटान म्हणजे इतले बरें काम. दीस डिपार्टमेंट्स आर ऑल्सो डुईंग गुड ग्रेट जॉब, बट द वर्क हॅज टू बी डन. आम्ही जर माकडांनी जर त्यांची नासाडी केली, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आम्ही इन्फॉर्म करता, फुडें कितें जाता? आमकां रिझल्ट जाय. वी आर रिझल्ट ओरिएंटेड पीपल हांगा आसात. मुळगांव आणि रामगांव गेल्यार हो इश्यू जाता. हांव येयल्लो पावस जालो आतांच न्ही, आतां आमदार जावच्या पयलींच्यान, की सदांच ह्या शेतकऱ्यांक जमोवन आय नो हांव सगळ्यांक फीड करूं शकना, पूण थोडे भात दिता, म्हणजे बियाणे दिता आणि आम्ही फर्टिलायझर दिता आमच्या संस्थे मार्फत. तर कित्याक? जस्ट टू मेक दॅम प्रमोट भुरग्यांक. आम्ही तितके केले किंवा खंयचो मंत्री शेतान उतरलो म्हणून काय तो रोज शेताना. इट इज दाखोवपाक की बाबा ना अशें करूं जाय म्हणून. आय एम शुअर आमचो मिनिस्टर आसा हितून लक्ष घालतलो, आमचो ऑफिसर लक्ष घालतलो. स्पीकर सर हांव 2च मिनटां, म्हाका एग्रीकल्चराचेर खूब उलोवचें आसा, हांव जाणा टायम वता. बट द सेकंड इश्यू जो आसा, जो आमचो हाचो आसा फेअर प्रायस शॉपांचो जो इश्यू आसा, तो इश्यू सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा. लास्ट टायम हांव इश्यू रेज केल्लो, आमचो साखरेचो गोदाव आसा तो रिपेअर करचो. रिपेअरिंग काम चालू आसा, पूण खूब स्लो पद्दतीन आसा. रिपेअर करतना म्हाका त्या ऑफिसराक एकूच इन्स्ट्रक्ट दिवंक जाय, जेन्ना तेंचो म्हाल येता, जो हेचो घेवन म्हाल येता ते गहू रायस घेवन, तो जर येता पावसान तो भिजता, ताका एक पोच हाडपाचो सो दॅट तो म्हाल भिजपाचो ना. सेकंडली हे फेअर प्रायजांचे आसा न्हू, हांव सदांच सांगतालो एका टायमाक सोसायटी आसा म्हणजे तो त्या गांवांतलो तो पयशे घाल. आज सोसायटी आसा म्हणजे उलटी परिस्थिती जाला. कोणाक काय धंदो ना तेणी सोसायटी करा बसले आला. कमिशन वाडोवपाची गरज आसा, त्याचे कमिशन आसा. देर कशें आसा, आज ते सगळे लिंकेज बी केल्ले आसा, पण थोडी कडेन नेटवर्क ना, तो इश्यू असतात. प्लस आमच्या कडेन एक अशें कार्ड आसा, एकच मिनिट, एक अशें कार्ड आसा की कोणी जे मायग्रंट बी असतात म्हणजे त्यांच्यानी देशभर त्यांच्या कडेन कार्ड खंय वचून सोसायटीन घेवप, केन्ना ते सोसायटी कडेन गेलेले त्याच्या कडेन तांदूळच नसतात. असे मल्टिपल प्रॉब्लेम फेअर प्रायस शॉप ओनरांचे आसा, रेशन होल्डरचे. खुबशे प्रॉब्लेम सॉल्वय केला. आय डोंट डिनाय एट ऑल, आय एब्सोल्युटली एग्री की सॉल्व केल्ले आसा, बट येट मोर टू बी डन. लास्ट यत्नाचे आमचे डिमांड सगळ्यांनी उलयल्ले आसा, ते आमचे गणपती करता ते भाव, तसे जर पयशे आमचे सगळे भाव ओरिजिनल धंदे कडले सोडतात आणि सगळे जर सोडले जाल्यार इतले एक दीस आमकां तो इश्यू जातलो. म्हणून तांच्यांनी तो धंदो दवरुपाक जाय, म्हणून तांचो जो सपोर्ट प्रायस आसा तो वाडोवपाचो. आणि हांव थँक म्हणटा आमचो चेअरमॅन हाचो प्रवीण आर्लेकर की तांणी मशिनां दिली. तो वर्साक 2 नाल्यार 3 मशिनां दिता. म्हजे तर रिक्वेस्ट आसा सरकाराक, आमचे ते भाव हे गणपती काम करता, सगळ्यांक आयडेंटिफाय करा, रजिस्टर करा आणि सगळ्यांक एक एक मशीन दियात आणि एव्हरी 4 वर्सांनी करात. मशिनाक व्हडले पयशे भरना, लेट देम, वी विल सपोर्ट देम. देव बरें करूं म्हणटा. विजय सरदेसाय. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. First I will come to demand number 64, agriculture. Speaker sir, agriculture म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान पयर सांगला की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक बाब रवी नायकाच्या अंडर सुदिना कमी न्हीद आयली, रिकॉग्निशन मेळ्ळा म्हणून. नॅशनल लेवलाचेर रिकॉग्निशन मेळ्ळा म्हणून एग्रीकल्चर टुडे अवॉर्ड मेळून पुचून डायरेक्टर,
काम बरें करता डायरेक्टर म्हजो OSD आसलो संदीप फळदेसाय तो म्हणटा 50 कोटी इन्क्रीज दिला म्हणून बजेटान पूण जर पळोवंक गेले स्पीकर सर अशें दिसता की अवॉर्ड मेळ्ळे म्हणून हांगा सभाघरान मुखेलमंत्र्यान तांची प्रशंसा केली म्हणून ह्या वर्साचो बजेट एस्टिमेट 306 कोटी आहा which is less than the revised estimate of financial year 23-24 which was 587 crore. Actual expenditure in 23-24 is 216 crore. Speaker sir, subsidies allocated is 77 crore which is just 25% of the total allocation. Grant in aid which is for fertilizer in the budget is 41 crores, that is 13%. And is less than the amount allocated last year, which was 55 crore. Investment in protective embankments has remained flat, 33 crores over the last few years. Speaker sir, performance budget annexure 4 जर काढलो जाल्यार अशें दिसता की paddy cultivation area remains stagnant, 32,477 hectares. आशिल्ली ती 32,500 hectares जाल्या. खरी जाल्या कितें जालें की ओगीच नंबर मारला तो कोणा खबर पूण चेक करा. Production drop जाला 1,42,056 टन आसले ते 1,12,000 टन जाला. Pulses cultivation area shrink जाल्या from 3,885 hectare to 3,500 hectare. Production has fallen from 3,832 tons to 3,400 tons. Groundnuts sees a drop in area from 60 hectares to 50 hectares. Production has fallen from 95 tons to 90 tons. Sugarcane area falls from 446 hectares to 300 hectares. Production is down from 25,657 tons to 20,000 tons. Assistance for coconut area expansion drop झाले हा 60.6 hectares and 50 hectares झाला. Vermi compost units decline झाले from 65 to 52. Organic manure collapse झाला from 65 to 24. So organic म्हणते स्पीकर सर म्हाका दिसता अबेंडन केलें. ऑर्गेनिक म्हणते आतां आनी ना. Assistance for crop production reduced झाला to 3,000 units from 3,742 units in 23-24. Coconut plantation area falls from 26,782 hectares to 25,000 hectares. Production dips from 160.86 million to 150 million ton nuts. Cashew nut area shrinks from 57,000 hectares to 56,000 hectares. Areca nut production drops from 3,978 tons to 3,700 tons. Banana production marginally declines. Assistance to loose flower crop crashes from 28.6 hectares to 5 hectares. Organic farming and proposal-based schemes shows zero implementation. Assistance for water conveying pipeline support falls from 40 hectares to 20 hectares. Assistance for water storage tank targets reduced from 30 units to 15 units. Assistance for add-on gadgets drops from 20 units to 15 units. Soil conservation barn repairs falls from 5.62 kilometers to 5 kilometers. Speaker sir, so Amrit Kal agriculture policy asun pochun estimates in the performance budget document are underwhelming and are pessimistic. Speaker sir, ही पॉलिसी करपाकूय हांव आशिल्लो आनी पॉलिसी करपाक आसतना हे मंत्र्याच्या ऑफिसान पयले दान गेलो म्हणल्यार सेक्रेटरिएटान गेलो मंत्री काट्टकर नाल्यार केन्ना पांयच दिवंक नाशिल्लो. हातून स्पीकर सर एग्रीकल्चर पॉलिसीन जें कितें हांवें आयकलां तातूंत एक बरें दिसता म्हणटा तें की स्क्वेअर मिटर बेसिसाचेर पॅडी कल्टिवेशन स्कीम आहा अशें म्हणून आयकलें हांवें. म्हणल्यार कितें की इतल्या स्क्वेअर मिटराचेर तूं ताका इतले पयशे दितलो. दुसरें म्हणटा तें कोर एरिया आहा ती इको टुरिजम. स्पीकर सर इको टुरिजम म्हाका दिसता ते भशेन टुरिजम बींग द बॅकबोन ऑफ अवर इकॉनॉमी गोंयांत जर एग्रीकल्चर सस्टेनेबल जातलें जाल्यार ताका एग्रीकल्चराक टुरिजमान मिक्स करचें पडटलेंच आनी गोंय जर ग्रीन उरलें जाल्यार गोवा इज ग्रीन एंड देरफॉर टुरिस्ट वील कम देर. सो म्हाका दिसता एक्स्ट्रा सबसिडी जाता तितलो सपोर्ट इको टुरिजमाक दिवपाक जाय कित्याक आमचे हाय क्वॉलिटी टुरिस्ट गोंयांत येतात आनी इको टुरिजम म्हणटा तें
जर आमी इटलीक गेले, टस्कनी गेले, खंय गेले जाल्यार वी सी दिस क्लियर कन्सेप्ट that people who are doing well in tourism have adopted eco-tourism. So when I was minister, I always had that thing that why do you have a shack only on the beach? You should have a shack in the middle of a field. And Speaker sir, it is my plan in this year that I want to set up in my constituency, in a land that is owned by me, a good restaurant run by self-help groups, right in the middle of farm to table concept. Bangalore I have Speaker sir, and you also go there whenever possible. There is a restaurant called Farm Lore. Bangalore, tashe Farm Lore. The menu is set menu. Huge booking, 6 weeks. You require influence. Even with influence, you don't get this sometimes. But excellent dinner, real top quality dish, and purely on whatever that is produced in the farm. Not vegetarian, of course. It's all everything is there, but very good dinner. So Speaker sir, म्हाका दिसता ते भशेन इको टुरिजमाक जाता तितलो पुश दिवंकूच जाय. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग कन्सेप्ट जो हाडला तो कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जर हाडलो ना आनी हे जर पॉलिसींतल्यान तो सॉल्व करूंक पावलो ना जाल्यार 13,193 हेक्टर फेलो लँड आहा ते वाडत वतले. चड करून बार्देस तालुक्यान बी म्हाका दिसता शेतां बरीच रावल्यात. हाय कोर्टान स्टँड घेतिल्लो आहा की सगळे सायडीन शेतां भरतात, कुमुंदरीची शेतां भरतात आनी ताजे खातीर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग आनी कम्युनिटी फार्मिंग हे जर आमी घेनात जाल्यार आमी एग्रीकल्चरान फुडें वचूंक शकना. स्पीकर सर, सो ही जी पॉलिसी हाडटा ही पॉलिसी बरी आनी म्हाका दिसता की ही पॉलिसी खातीर मंत्र्यान आनी आपले टिमीक फूल इंडिपेंडन्स दिवपाक जाय, सपोर्ट करपाक जाय. मुखेलमंत्र्यान फकत तांकां प्रायज मेळ्ळे म्हणून सांगप ना, तांकां पयशे दिवंक जाय. कित्याक पयशे जे आमी जर पळयले जाल्यार ते पयशे व्हडलेशे दिसनात. So therefore the policy should not be high rhetoric, low realism. Speaker sir, policy recommends a minimum allocation of 4% of the total state budget to be earmarked for agriculture. पुढून जर पळोवंक गेले जाल्यार 1.66% allocate जाल्ले आहा as against the 4% recommendation. Speaker sir, जर पळयलें आमी जाल्यार एक पॉलिसी म्हणटा की 75% ऑफ गोवाज पॉप्युलेशन शूड रिटर्न टू फार्मिंग. हे म्हाका मातशें डेल्युशनल दिसता की इतलें व्हडलें टार्गेट जावंक शकना. सो आय थिंक इट इज अ लिटल डिस्कनेक्टेड, बट इफ समबडी ट्रायज फॉर अ बिग टार्गेट इज ऑलवेज गुड. स्पीकर सर, 2021 चीफ मिनिस्टरान विजन डॉक्युमेंट लॉन्च केलो आनी म्हणलें की गोंयाक आपूण स्वयंपूर्ण करतलो म्हणून. सो तातूंत स्वयंपूर्णान खूब वस्तू सांगल्यात. तातूंत एक म्हणलां की गव्हर्मेंटाचे सबसिडीज. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ते भशेन गव्हर्मेंटान सबसिडी डिसबर्स करूंक ना. एक 389 पेज लॉंग लिस्ट ऑफ बेनिफिशरीज इज अवेटिंग. टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशरीज अप्रॉक्सिमेटली 10,270 with a total amount of 4,80,22,595. Ministraचे own talukan 864 farmers are waiting for compensation. Speaker sir, government timely access to institutional credit म्हणते दिवंक पावंक ना in spite of the projected need for 2,765 crore hampering agriculture growth and investment. Speaker sir, 2025-26 projected credit need for Goa's agriculture and allied sectors is taken as 2,765 crores as detailed by the NABARD in its state focus paper. NABARD has identified that land title disputes and unclear ownership are critical barriers for loan access. Fragmented land holdings and rising labor cost. And despite institutional mechanisms, on the ground challenges like bureaucratic delays and paperwork hinder the prompt and adequate disbursal of credit. Speaker sir, as a result of this, the effectiveness of government schemes, incentives and infrastructure spending is diluted by the above mentioned constraint. Speaker sir, हांव ह्या दिसांनी आउटरीच म्हणून खूब कडेन भोंवना आनी तातूंत एक म्हाका आयकूंक आयलां म्हळ्यार आगशे गेले जाल्यार ते म्हणटात तोका मेरेन वचचें पडटा म्हणून एक ट्रॅक्टर बूक करपाक. आतां आमी सगळे ऑनलायन उलयतात. हें ऑनलायन कित्याक जावंक शकना? इजिली एक ट्रॅक्टर बूक करपाक आगशेच्यान तोका कित्याक वचप? तुवें कुर्तरी काय न्ही तें तुका फोन मारलो आनी तो ट्रॅक्टर पावलो. सो तांकां तें बूक करपाक थंय वचचें पडटा. सो तें करपाक ऑनलायन करपाक जाय. स्पीकर सर, there are complaints that farmers get very little by selling their crop to agriculture societies.
Even though the seeds are subsidized, farmers find them expensive and the seeds in the seed bank are not good. ह्याला फार्मान त्यो लोकल व्हेजिटेबल्स, सात शिराची भेंडो लोकल ब्रिंजल सीड्स नात. Farmers whose fields suffer from waterlogging due to poor drainage are sent to WRD and panchayats. हो एक सिंगल विंडो सिस्टम कित्याक आसप ना ते पळोवंक जाय सर. म्हाका एक 25 फार्मिंग फॅमिलीज गुडी पारोड्याच्यान आयिल्ली आनी ती म्हणटात की दे कॅनॉट बेर द कॉस्ट ऑफ प्लाविंग एंड हार्वेस्टिंग. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटाचो मनीस थंय पावपाची गरज आहा. तुम्ही कृषी मित्र म्हणून हायर केल्ले आहा आनी तांकां 20,000 रुपया दिल्या. 2014च्यान हे चालू आहा. कॉन्ट्रॅक्ट इज रिन्यूड एन्युअली आफ्टर 2 month कूलिंग पिरियड. हे म्हाका दिसता हे जर एग्रीकल्चर वर्क एक्सटेन्शनान स्टाफांक जर तूं स्टेबिलिटी दिना आनी सेक्युरिटी दिना जाल्यार एग्रीकल्चर फुडें वचूंक शकना. नवे कितें रिसर्च जाला तो शेतकऱ्यां कडेन पावूंक शकना. सो तांकां परमनंट एम्प्लॉई करपाची गरज आहा आनी तांकां 7th पे हाजेर तांकां सॅलरी दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, डॉन बॉस्कोचे कॉलेज तुम्ही मारले. आतां तुम्ही तुमचे कॉलेज सुरवात केल्लें आहा. कॉलेजीन जे कोण स्टाफ येता ते बरे आसचे. हांव स्टाफांची नांवां घेना, पूण म्हाका दिसता मातशे मुखेलमंत्र्याचे मतदारसंघाचे लागींचे मनीस व्हेल्या आनी तांकां स्टाफ म्हणून केल्या. नांवां घेवन म्हाका कोणाचें नांव पेड्ड्यार करपाचें ना, पूण कॉलेजीचे बरें जावचें. भुरगे जे तातूंतल्यान भायर येतात तांणी एग्रीकल्चर घेवन फुडें वचचें हें हांव मागतां. शुगर केन फार्मर्स फ्रॉम सांगे एंड धारबांदोडा. स्पीकर सर, सपोर्ट जाय तांकां. सगळ्यांनी बीजेपीक मतां मारलीं. आतां ती फुडें न्ही मारतले अशें म्हाका दिसना जर तुमी कांय करना जाल्यार. सो संदीप, तुमच्या हातान आहा तांकां ते कमळाचेर दवरतले जाल्यार. नाल्यार तांणी डिसायड केलां हें कमळाक सोडपाचेंच म्हणून हे खेपे. कित्याक सारको घात केल्लो आहा, उसकारांक सारको घात जाल्लो आहा. स्पीकर सर, पेडण्या तालुक्यान जर पळयलें जाल्यार एग्रीकल्चर सगळ्यांत चड आशिल्लें, पुणून एकूच झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आहा सगळ्या तालुक्याक. मांद्रेच्या लोकांक केरी मेरेन वचचें पडटा, पाळी, आरंबोल, पेडण्या वचचें पडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाची गरज आहा. ओवरऑल स्पीकर सर, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी आमचे खूब जाण कलिग्स एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान काम करतात. हांव एक जाणा की कोण पयशे वो लांच सोदना. हातून एकूच असो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसतलो जंय कोण पयशे खावपाक सोदना. शेतकऱ्याक ऑन द कॉन्ट्ररी व्हरून आपले च्या पाजून स्कीम फुडें व्हरपाक ट्राय करतात. अशे डिपार्टमेंटाक भटान मातशे पयशे चड दिवचे. कित्याक ते पयशे कोण खायनात, ते कितें तरी शेतकऱ्यांचेच बरें करूंक सोदतात आनी तुमी तांकां सगळे फुलयतात पूण लास्टाक पयशे कांय दिनात. हाजेर हांवें दाखयलेलें आहा. सो एक होप आसा कितें बरें करतले जाल्यार, पूण तुमकां कितलो तातूंत इन्वेस्टमेंट करपाचो आहा. सरकाराक, फायनान्स डिपार्टमेंटाक हाजेर सगळें आहा. नाजाल्यार सगळ्यो पोक्यो खबऱ्यो, त्यो पोक्यो खबऱ्यान कांय फुडें आमी वचचे ना. गोंय जर ग्रीन उरलें ना आनी हे भशेन कोकोनट देंवले, पेडी देंवले, सगळें जर अशें जालें जाल्यार गोंयचे गुडगांव जावपाक व्हडलो टायम लागचो ना आनी मागीर पोल्युशन वाडपाक टायम लागचो ना. स्पीकर सर, आतां हांव वता डिमांड नंबर 70, सिव्हिल सप्लायज. Budget of civil supplies is decreasing every year. 23-24 it was 88.5 crores, revised to 184 crores. Actual expenditure was only 43 crores. 24-25 estimate was 68 crores. This year it has been reduced to 58 crores. Subsidies have been reduced from 39 crores to 6.5 crores. Allocation for major works has been reduced from 1 crore to 20,000 rupees. कितें काबारालें आतां? सिव्हिल सप्लायची 1 कोटींतल्यान 20,000 रुपया. तुवें पळयलां हें? काबराल म्हाका दिश्टी पडटा फुडें सांग असो पाकलो आहा की चाक करून तोच पयलो दिश्टी पडटा. स्पीकर सर, आतां स्पीकर सर की इश्यूज आहा सिव्हिल सप्लायजाचे. एक म्हणटा डिलेपिटेड गोडाउन्स. सिव्हिल सप्लायज डिपार्टमेंटाचो कुट्टी फोंड्या मंत्र्याच्या तालुक्यान रुफूच गेलो एक विंड स्टॉर्म जावन आनी म्हाका दिसता सगळे स्टोर्ड गुड्स आर बीन एक्सपोज टू द एलिमेंट्स. फेअर प्रायस शॉपान विकनेसीस आहा. They have been neglected, diminishing their effectiveness in the public distribution network. Government wants to amalgamate them. 21 such fair price shops have been shut and amalgamated with neighboring fair price shops. This makes it difficult for the poor to access the shops. Government has promised compensation to fair price shop dealer scheme of 9,500 per shop, but the finance department I think has raised objections. Speaker sir, coordination kai na.
सरकार एक सायडीन डिक्लेअर करता, फायनान्स डिपार्टमेंट मागीर ऑब्जेक्शन काडटा, सगळे डिपार्टमेंट तुमीच चलयता, इतली मेजॉरिटी तुमकां लायफान केन्ना मेळची ना. हे हांगाच्यान उडी बिडी मारून वचून तुमकां नंबर केल्ले आहा. सकाळी ते माकडांच्यो खबऱ्यो सांगताले कुंकळे माकड लागल्या म्हणून. माकड लागल्या असेंब्लीन म्हणून तुम्ही 33 जाल्या. 33 जावन पसून जर अशें जर तुम्ही कोऑर्डिनेशन तुमचे भितर ना जाल्यार तुमकां आनी फुडार ना. स्पीकर सर, early 2025 on technical issues delayed food grain distribution for over a week, forcing authorities to advise beneficiaries to collect rations after the backlog was cleared. Some fair price shops experienced residual delays, nearly a week even after the system resolution. हे सगळे चवथीच्या वेळार जालें स्पीकर सर. आता हे वर्सा चवथ अशीच जावची ना म्हणून कित्या वयल्यान आनी सरकारान कितें केलां हे मुखेलमंत्री हे मंत्र्यान चिंतचें आनी मागीर म्हाका केन्नाय सांगचें. जायना जाल्यार पुरो तें. हांव मंत्र्याक त्रास दिवपाक परतो रावचो ना. नॉर्मली हांव खंयच्याय मंत्र्याक लास्टाक रावता, पूण हो मंत्री आमचो मातसो पात्रांव ताका म्हणजे तें हें नाका, तोय बी हांगा येवंक रावंकूच ना पळय. ताणें सुदिनाचेर सोडला, तो शेजाऱ्याचेर सारको डिपेंडंट आहा. सुदीन बावडो थंय बसून सगळें आयकता आनी ताका तो गायड करतलो आनी ताका हेल्प करतलो अशें म्हाका खात्री आहा. स्पीकर सर, MLAनी मागला की शुगर आनी पाम ऑयल म्हणटा तें फेर प्रायस शॉपांतल्यान स्टार्ट करचें. दोनूय कमोडिटीज डिसकंटिन्यू केल्ल्यो, नॅरोईंग पब्लीक एक्सेस टू एसेन्शियल सप्लायज. हें कितें जालां ताचें तें सरकारान सांगचें. ग्रीवन्स हँडलिंग म्हणटा तेजेर लिमिटेड आहा आनी सरकार तसो पळोवंक गेलो जाल्यार व्हडलें कांय फुडें हाजेर करना. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट, टेक्सटायल आनी कॉयर. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हो सगळ्यान निग्लेक्टेड डिपार्टमेंट आमच्या स्टेटीचो. 34 crores has been allocated in the budget in this year. Revised budget 23-24 budget was 65.7 crores. फक्त 11 कोटी युटिलाइज झाले. 34 crores 13 कोटी गोवा हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशनाक दिल्ले आहा. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान 2 स्किमी सांगल्या, विश्वकर्म कौशल योजना आणि स्वावलंबन योजना. विश्वकर्म योजना म्हणटा ती सेंट्रली फंडेड. लोकसभेन एक अनस्टार्ड एलिक्यू आयिल्लो, तातूंत सांगला की 10,150 लोकांनी बेसिक ट्रेनिंग घेतलें, पूण फक्त 616 लोकांनी लोन मागलो आनी 5.6 crores सँक्शन जालो. स्पीकर सर, ट्रेन केल्ल्या लोकांक एटलिस्ट 50% तरी फुडें वचूंक जाय आशिल्लें. एक तुमी खरें ट्रेन केलें मरे काय वगीच सांगलें, म्हाका कळत नाही इतलें. 10,000 लोकांनी ट्रेनिंग केलें आनी 600 लोकूच तुमचे कडेन लोनाक येता. म्हणजे तेणे पयशेकार ट्रेनिंग करून गेल्ले. हे कितें तें कळना काय, उगीच फिगरां मारतात काय म्हणून. स्पीकर सर, एक एलिक्यू रिप्लाय दिला, एलिक्यू नंबर 97 डेटेड 24/3. ते सांगतात की 17,055 रजिस्ट्रेशन जाल्ली, 2,878 वेर पेड अंडर द स्कीम. स्पीकर सर, हातून स्किमीचे तूं पळय कशें जालां तें. टेलर 2,263, गार्लैंड मेकर 486, कारपेंटर 72, बार्बर 23, गोल्डस्मिथ 14, कॉबलर 10, मेसन्स 9, बोट मेकर 1. कितें आता स्पीकर सर, हे जर फिगरां आयकल जाल्यार रडपाची खबर येवपाची. स्पीकर सर, गव्हर्नमेंटान 1,25 lakhs विश्वकर्मा कौशल योजनेक एलोकेट केल्ले आहा. खंय मोडटले कितें बितें तें कांयच सांगूना. अशेंच स्वावलंबन योजनेक 1.22 crores एलोकेट केल्ले आहा. स्पीकर सर, हातून मेजर इश्यूज म्हणटा डिलेड डिसबर्समेंट, लिमिटेड एक्झिबिशन स्लॉट, म्हणजे एक्झिबिशन स्लॉटान तांकां चान्स मेळना, मार्केटिंग गॅप्स आहा, फायनान्शियल कॉन्स्ट्रेंट्स आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोवा हँडीक्राफ्ट्स म्हणटा ते तशें पळोवंक गेले जाल्यार नॅशनल आनी इंटरनॅशनल ट्रेड एक्सपोजान गोवा हँडीक्राफ्ट म्हणटा नाच. सगळें आहा तें प्रमोशन पुअर आहा, लिमिटेड फंडींग आहा, एक्सपोर्ट्स नेग्लिजिबल आहा आनी बेसिकली अशें पळयलें जाल्यार देर इज अ डिपर स्ट्रक्चरल निग्लेक्ट. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ते भशेन मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स, आर्टिजन ट्रेनिंग आनी प्रमोशन सच एज कुणबी विलेज प्रोजेक्ट, हो केन्ना हो आतां जानेवारीन जावपाचो आसलो, तो जुलयान धुकल्लो. 200 आर्टिजनांक फायदो जावपाचो आसलो, तो अजून जावंक ना. गोवा हाट म्हणटा तो तसोच झिरकून उरला. Speaker sir, whether it is bamboo crafts, Kunbi weaving, bronze idol making, coir production, manufacturing, government has failed to create a self-sustaining manufacturing ecosystem. Speaker sir, गोंयची coir industry म्हणटी chronic neglectan आहा. म्हाका दिसता थंय limited technologies, upgrade facility upgrade slow आहा.
आणि प्रॉडक्ट डायवर्सिफिकेशन म्हणते करूंक पावूंकूच ना. रॉ मटेरियल सपोर्ट वीक आहा आनी सप्लाय चेनूय वीक आहा. स्पीकर सर, तशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार इनएडक्वेट मार्केट डेव्हलपमेंट एंड प्रमोशन हो एक मेजर इश्यू आहा आनी ताजे खातीर लिमिटेड एक्सपोर्ट एसिस्टन्स सरकाराचो कांयच मेळना. आनीक क्रेडिट गॅप्स, फायनान्स, वर्किंग कॅपिटल सपोर्ट कमी आहा, क्लस्टर डेव्हलपमेंट जायना. There is no strong cooperative or industry cluster meant for procurement, bargaining as well as opportunities for cost sharing. Speaker sir, अशें दिसता की एक कोणूय गोंयचो हँडीक्राफ्ट घेवन फुडें वतलो आनी तो एक मेमोरेबलिया म्हणून करतलो, एक सारकी म्हणल्यार कितें तरी एक रिकॉग्नायज्ड मेमोरेबलिया करतलो, हें अजून मेरेन गोंयच्यान येवंक ना. आनी ताजे खातीर वुमन एंटरप्रिन्युअर्स हांकां त्रास जाता टू एक्सेस सपोर्ट, फायनान्स एंड ट्रेनिंग. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें जर जालें ना जाल्यार स्कील डेव्हलपमेंट इनिशिएटीव म्हणटा तो खंय तरी कमी पडटा. मार्जिनलायज ग्रुप्स, चड करून बायल्यो, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब, ओबीसी हांकां आनी पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज जे हँडीक्राफ्ट घेवंक जाय हांकां एक सस्टेनेबल लायव्हलीहूड एनहॅन्समेंट जो करूंक मेळूंक जाय तो मेळपाक आमी फाटीं पडटात. स्पीकर सर, ऑन द होल म्हाका दिसता बाबा रवी नायक आपलो डिपार्टमेंट सगळें बरें चलयताच, सगळें टॉप आहा तूं, पूण मातशें अशें काळजी बिळजी घे, तुका ते व्हडले पयशे कांय पडना आनी तूं ताजे कडेन बरो दवरना दिसता कॉन्टेक्ट, संपर्क दवर मातसो. आनी तूं जे कारणां खातीर हांगाच्यान थंय गेल्लो तें कांय तुगेलो तो तालुको जावंक ना, तो नवो डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणटा तो कांय जावंक ना. सो स्पीकर सर, बाब रवी नायकाक एक पोर्टफोलियो तुमी दिला, त्या पोर्टफोलियो चिल्लर म्हणप काय आनी कितें म्हणप तें म्हाका खबर ना, पूण एक जाता की ताका ताणें एवॉर्ड घेतिल्ले आहा, ताजे बरोबर टीम बरी आहा. फक्त ताका मातशें मुखेलमंत्र्या बरोबर कॉर्डिनेट करून तो गट म्हणटा तो तुमच्याच तालुक्यांतलो, ताका बी गट धरून तूं पयशे पिशे हाडून पळय, तातूंत कितें जातलें तुजें. आनी तशें केल्यारूच गोंयच्या फार्मरांक फुडार आहा. पुणून एक इको टुरिजम बिजम म्हणटा तें आनी हो गट पळय तुजो फाटल्यानूच आहा. सो तशें पळोवपाक गेल्यार रवी नायकाक फुडें फाटल्यान बरे लोक आहा. सो आमची आनी गरज ना, इतलेंच सांगून देव बरें करूं. Honorable Member Shri Sankalp Amankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 64, agriculture. I should thank the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawantji and Honorable Minister for Agriculture Sri Ravi Naik ji for notifying the Goa State Amrit Kal Agriculture Policy for 2025. त्याचप्रमाणे I will also like to congratulate our Honorable Chairman for Horticulture Sri Premen Sheth, कित्याक लागून जे Agriculture Leadership Award 2025 was given by Agriculture Group Today Group, आणि हो फर्स्ट टाइम हो अवॉर्ड आमकां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान गोंयान मेळ्ळो आसा. तेजे लागून तेंच्या आख्खे टिमीचे तेंचे कॉंग्रेच्युलेट करता आनी द चेअरमॅन ऑफ हॉर्टिकल्चर श्री प्रेमन शेट. Speaker sir, every year our Honorable Minister for Agriculture Sri Ravi Naik assured that the fruit-bearing trees sampling reaches us on time. Speaker sir, कित्याक हांव ताचो खूब खूब धन्यवाद म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टराचे, कित्याक आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर 40 आमदारांक म्हाका दिसता हो असो फर्स्ट मिनिस्टर आसा जो टायमली आमकां सगळ्यांक ही जी सॅम्पलिंग आसा फ्रूट बेरिंग ट्रीज आसा ती आमकां डिस्ट्रीब्यूट करपाक लोकांक लागून तो आमकां मदत करता आनी ती टायमाचेर पावता. फक्त एकूच रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, स्पीकर सर, जी तो 1000 दिता एवरी इयर, खरोच ताका खूब डिमांड आसा, लोक खूब ते आशेन रावता की बाबा आमकां ती झाडां मेळटली. सो फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा ही 2000 करची म्हणून. हांवें एक स्पेशल एप्लिकेशन तुमकां दिल्लेलें आसा मिनिस्टर सर, कित्याक म्हाका एक ह्या वर्सा भितर एक आनी एक एक्स्ट्रा झाडां दिवची म्हणून, तेजेरूय मातशें लक्ष दिवन आमकां ही एडिशनल झाडां दिवची म्हणून. स्पीकर सर, फुडें उलयतना आयज जी हॉर्टिकल्चर आउटलेट आसा आनी हॉर्टिकल्चर आउटलेट लागून आमच्या खूब लोकांक हेचो फायदो जाल्लो आसा आनी सेकंडली त्याच प्रमाणे एम्प्लॉयमेंटूय लोकांक जनरेट जावपाक लागलेलें आसा. सो बेनिफीट ऑफ फायनान्शियल बेनिफीट, कित्याक आमी सबसिडीचेर
वेजिटेबल दिता आमचे कॉर्पोरेशन आणि त्याच प्रमाणे दुसरे एम्प्लॉयमेंटूय आमच्या लोकांक मेळपाक लागलेले आसा कितें लोक ते चलयता आनी आमचे कॉर्पोरेशन तांकां कमिशन दिता हे चलोवपाक लागून हांव मागता आमच्या चेअरमॅना कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन कित्याक ही जी वेजिटेबल प्रायस जी आयज वाडत आसा भाजयेचो प्रायस वाडत आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी ती सबसिडायजेची प्रायस आमकां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनसून मेळटा सो तेज्या लागून आमकां चडांत चड ही हॉर्टिकल्चर आउटलेट जावची आनी त्याच बरोबर आमकां एम्प्लॉयमेंटूय मेळटले आनी स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चेअरमॅनाक मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक म्हाका गरज आसा कित्याक ही आउटलेट्स थोडी वाडोवपाक कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब कमी आसा आनी ह्यो आमकां एक्स्ट्रा दिवची त्याच प्रमाणे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक हेजो एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलो आनी त्याच प्रमाणे ज्यो तुमी भाजयो दवरलेल्यो आसा कित्याक आतां बाकीचे म्हाजे कलीग उलयताले तेजे भितर हांव तुमकां म्हाजें एक सजेशन ऑनरेबल मिनिस्टराकूय आनी चेअरमॅनाकूय हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे कित्याक तेजे भितर आमकां खंय तरी बाबा हो जो गोंयचो आमचो नाल आसा तो तुमी ह्या कॉर्पोरेशनाच्या अंडर हाडपाची गरज आसा कित्याक आयज आमी वास्को मार्केटान गेले एक नाल घेवपाक जाल्यार तो 40 रुपया रेट आसा जेन्ना गव्हर्मेंट तेंचे कडसून घेता आमच्या लोकांक जो 17 रुपयान दिता 17 रुपयान आमी जेन्ना बाय करता गव्हर्मेंट जाल्यार जो मार्केटान जो प्रायस आसा तो 40 रुपया आसा होच दर आमी जेन्ना गव्हर्मेंट घेता हो लोकांक आमी एक 20 ते 25 रुपयान दिवंक शकतलो तुमच्या हॉर्टिकल्चर आउटलेटाचेर सो मागता हो जो आमचो नाल आसा कोकोनट आसा हो तुमी हॉर्टिकल्चरच्या अंडर घेवचो म्हणून हेच्या भितर आमकां चडांत चड आमच्या लोकांक हेजो फायदो जातलो त्याच प्रमाणे स्पीकर सर आयज आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो फोकस करता गोंयान एग्रीकल्चर कशें वाडीचें आयज तेज्या प्रयत्नाच्या भितर हॉर्टिकल्चराच्या प्रयत्नाच्या भितर आयज आमच्या गोंयान खुबशे फार्मींग वाडलेले आसा आयज आमचे गोंयकार न्यू भुरगे आमच्या फार्मिंगा भितर जाल्ले आसा बट ते खंय तरी लिमिटेडूच जाल्लेले आसा आमचे जे ट्रेडिशनल फार्मिंग आसा तेजे भितरूच ते घुसलेले आसा म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आनी स्कोप दिवपाची गरज आसा ना ती फक्त आमची तांबडी भाजी मुळो या बाकीची भाजी रोवपाक लागून न्हू बट जी आयज न्यू टॅक्नॉलॉजी येयला आयज जी आमचो फोकस्ड आसूंक जाय न्यू टॅक्नॉलॉजी टार्गेट आसूंक जाय आमचे न्यू यूथ तांकां मोटिवेट करपाची गरज आसा आनी हे फार्मिंग म्हणटा ते तितले पुरतीच दवरनासतना कमर्शियल फार्मिंगाचेर व्हरपाची गरज आसा आयज तुमी कमर्शियल फार्मिंगाचेर येयलो भितर पयसो इनवॉल्व जालो जाल्यारूच आमचे यूथ खंय तरी ते एट्रॅक्ट जातले आनी तेज्या लागून कशे कितलेशे फार्मिंग आसा जे घरान करूंक शकता धाकट्या जाग्यार करूंक शकता जशें आमकां खबर आसा जे मशरूम कल्टिवेशन जे आसा ते वनिला कल्टिवेशन अलोवेरिया कल्टिवेशन स्ट्रॉबेरी ऑर्गॅनिक फार्मिंग हे अशे कितलेशे वस्तू आसा जी आमी धाकट्या प्लेसीचेर व्हडलो तेजो प्रायस आसा हेच्या भितर खंय तरी युथाक एट्रॅक्ट करपाक लागून म्हाका दिसता ही एक बेस्ट आमकां मिनिस्टरा कडेन ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन ही एक संदी आसा आनी म्हाका दिसता ते हेजो संदीचो फूल फायदो घेतलो कित्याक म्हाका फूल विश्वास आसा आमच्या मिनिस्टरा कडेन कित्याक तो येदो व्हडलो सिनियर मंत्री आमचो आनी तेजो सदांच आशिर्वाद आमच्या सगळ्या ह्या नव्या आमदारांचेर आसा स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 70 सिव्हिल सप्लाय again I would like to congratulate the honorable minister for civil supply and consumer affairs Sri Ravi Naik ji for tremendous development taken place in the department of and benefit of the public at large speaker sir I muddam sangpak sota around 152 fair price shop have been registered with common service center e-governance India private limited for delivering government of India e-service to the rural and remote location सध्या 152 फेअर प्राइस शॉप्स ही ऑलरेडी तुमच्याकडे रजिस्टर झालेली आसा एक बरी गजाल आसा स्पीकर सर परत स्पीकर सर इट इज इंडियन कॉन्डेबल दॅट द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना has announced distribution of free of cost food grain to the beneficiaries covered under National Food Security Act 2013 for a period of 5 years up to 31st December 2028. The Antyodaya Anna Yojana and priority household card holder are beneficiaries of the same. Speaker sir, हा मुद्दा आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता that demand for APL card holders to increase. आयज आमकां जे सोसायटीन जे आयज आमकां तांदूळ जावं या गंव जावं जे आमकां 10 kg तांदूळ मेळटा आनी 5 kg गंव मेळटा सगळ्यांचो डिमांड आसा कित्याक गरीब लोक साहेब हा मुद्दाम तुमकां APL कार्ड होल्डर हे आमचे सगळे गोंयचे गरीब लोक आसा जे सोसायटीचे वस्तू घेता आणि त्याच्या लागून ही 10 kg आसा ते तुम्ही 15 kg करचे स्पीकर सर त्याच प्रमाणे जे गंव आमी दिता तांकां 5 kg ते 8 kg करचे अशें तुका हंबल तुका रिक्वेस्ट करता मिनिस्टर सर आणि त्याच प्रमाणे जी पहिली वस्तू इन्क्लूड असलेली जशी आमी साखर आणि तेल दिताले
ते आता खंय तरी बंद झालेले आसा ते परत स्टार्ट करपाची गरज आसा कित्याक गरीब लोकांक हेजी खरीच गरज आसा कित्याक हेजो मार्केट प्रायस खूप आसा सो तुम्ही साखर आनी तेलूय तांकां दिवपाक लागला जाल्यार हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जाता तेल आमचे मदीं तेल दितले म्हणून सांगला त्या प्रमाणे शुगरूय तुम्ही ट्राय करा साखरूय दिवपाची आणि स्पीकर सर मेन सांगताना हेजी क्वॉलिटी जी आसा ती आमी मेंटेन करपाची गरज आसा आयज सगळ्यांक व्हडलो प्रश्न आसा हे गरीब लोक असल्या कारणान ही क्वॉलिटी जी आसा तेजेर आमचें लक्ष ना हांव स्पेशली सांगपाक सोदता कित्याक हेजेर मातशें लक्ष दवरपाचें आसा क्वॉलिटी आमकां मेंटेन करची पडटली कित्याक जे तांदूळ आनी गंव तांकां दिता ती मातशी आमी क्वॉलिटी आसा ती मॅनेज करुया त्याच प्रमाणे जे आमचे गुदाव आसा जो आमकां स्टॉक येता आनी हो स्टॉक खंय येता आमच्या बाळी रेल्वे स्टेशना कडेन थंयसून जो ट्रान्सपोर्ट जाता आनी सड्याचेर येता सो सड्याचेर येता आनी थंयसर एमपीडीच्या गुदावान हे स्टोर जाता आनी थंयसर स्टोर जाल्या उपरांत हो टेंडर जो जाता तो सेंट्रल लेवलाचेर जाता तुमच्या हातीन कांय ना मिनिस्टर साहेब हांव जाणा पण हो टेंडर थंय जाता आनी हो ट्रान्सपोर्ट जो आसा बाळीसून हांगा हाडपाक होवूय भायल्या लोकांक दिल्लो आसा हे भायले पंजाबाचे लोक येवन ट्रान्सपोर्ट करता हांगा आमच्या गोंयकारांक हो ट्रान्सपोर्ट घेवन दी कित्याक हे थंयसून बाळीसून आमच्या सड्याचेर पर्यंत सगळे भायले पंजाबाचे ट्रान्सपोर्ट आनी तेंच्यांनी नव्यो गाडयो घेतल्या ट्रक नवे ट्रक घेतात रजिस्टर गोंयान केल्लेले आसा हे आमचे गोंयकारांचे जेन्ना ट्रक आसतना भायले लोकांचे ट्रक घेवपाचे तांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळप बरोबर आसा बट गाडयो तरी आमच्या गोंयकारांचे यूज करा सो हेजेर मातशें तुमकां लक्ष दिवपाचें आसा आनी त्याच प्रमाणे स्पीकर सर कित्याक आमचो ऑनरेबल जो राज्यसभा MP आसा श्री सदानंद शेट तनावडे ताका आतां हाडली आमचे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया गोवा स्टेटीचो चेअरमॅन केल्लो आसा आनी तेच्या बरोबर हांव आमच्या गुदावान इन्स्पेक्शनाक गेल्लो तेन्ना आमी थंयसर पयलें कशें स्टोर करता कितें करता सो आयज आमकां येदो व्हडलो आदार आसा तेजो आदार घेवन म्हाका दिसता हे जे इश्यू आसा ते आमी सॉर्ट आउट करूंक शकतले देर इज ऑल्सो डिमांड फ्रॉम द फेअर प्रायस शॉप कित्याक तेंचो जो रेट आसा मार्जीन कमिशन ते ₹2.80 मंत्री सरान आमकां सांगलेले कित्याक तेंचे ते वाडून दी तुमी मिटिंग्यो घेतलेली नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवाची जे ₹5 करता म्हणून ते मातशे बेगीनच्या बेगीन तेंचे कित्याक 2018 अजून पर्यंत तेंचे पयशे वाडयलेले ना सो हे मातशे तेंचे कॉम्पेन्सेशन दिवपाचे दुसरे तुमी तांकां फिक्स केलेले आसा ₹9,500 दिवपाचे पर मंथ तेवूय तांकां दिवन तांकां म्हाका दिसता तेजो बेनिफीट मेळटलो कित्याक आयज तेंचो जो कॉस्ट आसा रेंट आसा ते सगळे वाडलेले आसा लेबर तेंचे वाडलेले आसा आनी तांकां हेच्या भितर खंय तरी परवडना तेज्या लागून प्लस ते 10 पैसे जे चार्ज करता POS मशिनाचेर गेले 8 वर्सां जाले इट इज अ डिमांड फ्रॉम द फेअर प्रायस ते 10 पैसे घेता तेच्या लागून देर इज ऑल्सो नीड आनी त्याच प्रमाणे हांव एक लास्ट सांगपाक सोदता आमचे LDC आनी MTS जे आमचे सिव्हिल सप्लाय मुरमगांव गोवन थंयसर वेकंट आसा हे पोस्ट मातशे फिलअप करून घेवपाची गरज आसा हांव रिक्वेस्ट करता त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट चड कांय सांगना स्पीकर सर देर आर मेनी वुमन्स फ्रॉम सेल्फ हेल्प ग्रुप आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची मोर दॅन 150 सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तांकां खंय तरी जी आमचे पयलीं हँडीक्राफ्ट कोर्स दिताले टेलरिंग एम्ब्रॉयडरी कोर वेडिंग हँडलूम विविंग हे परत खंय तरी स्टार्ट करपाची गरज आसा हे सांगून हांव म्हजें थँक्यू म्हणटा Honourable Member Shri Kedar Naik. I rise to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Speaker, sir, demand number 64, agriculture. The government of Goa in May 2025 notified the Goa State Amrit Kal Agriculture Policy 2025. This policy aims to transform Goa into a self-sustainable and climate resilient agriculture state with the national vision of Viksit Bharat 2047. Speaker, sir, the main intention behind this policy is to increase agriculture productivity and profitability through adoption of modern technology, sustainable farming practices, and efficient use of natural resources like water and soil. It will also help to transform the state agriculture sector by integrating women and youths, supported by targeted program and incentives with focus on crop diversification, integrated farming systems, promote organic and natural farming to enhance climate resilience and ensure food security. Speaker, sir, this is a fantastic policy and a great initiative by Goa government to fulfill the dreams of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji of making India into a Viksit Bharat by 2047.
स्पीकर सर, एक सुंदरशी पॉलिसी आमच्या गोंया सरकारान इम्प्लिमेंट केलेली आसा, पूण म्हाका दिसता ही सारकी पेनिट्रेट जावन बरे तरेन इम्प्लिमेंट जर जातली आनी हेजो फायदो आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जातलो, जावं आमच्या गोंयकारांक जातलो, जाल्यार म्हाका दिसता आमकां एक्स्ट्रा पावल मारचें पडटलें. स्पीकर, बरी पॉलिसी आसा, पूण म्हाका दिसता जर एग्रीकल्चर सेक्टर आमी आमच्या गोंयांत वाडयतले जाल्यार नवीन यूथ, नवीन भुरगे आमच्या एग्रीकल्चर सेक्टरान, फार्मींग सेक्टरान येवपाची गरज आसा. नवीन भुरगे जे आपूण फार्मींग म्हणून आपलें प्रोफेशन आपूण चूज करतलो, म्हाका दिसता हे विचार घेवन आमचे नवे यूथ जे आसा हे फुडें येवपाची गरज आसा. आनी स्पीकर सर, जर अशें जातलें जाल्यार म्हाका दिसता फार्मींग सेक्टर आसा हितून प्रॉफीट सुबेज जावपाची गरज आसा, हितून फायदो सुबेज जावपाची गरज आसा. जाल्यारूच नवे जनरेशन आसा हे स्टेप फॉरवर्ड करून प्रोफेशन आपले फार्मींग म्हणून चूज करतले. स्पीकर सर, जर फायदो ना जाल्यार म्हाका दिसता परतूनी पॉलिसी आमी कितलेंय करूं पूण यूथ जे आसा हे आमच्या फार्मींग सेक्टराक अट्रॅक्ट जावचे ना. आनी हेंकां यूथाक आमी जर अट्रॅक्ट करता जाल्यार स्पीकर सर तांकां आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवचो पडटलो. लो इंट्रस्ट लोन्स आमकां इजिली तांकां अवेलेबल करून दिवचे पडटले. ट्रेनींग एंड प्रोफेशनल सपोर्ट तांकां आमकां दिवचो पडटलो. आनी हे जर केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता नवीन पिढी जी आसा ही आमच्या फार्मी कडेन लागीं पावतली. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट should have special workshops and promote all this kind of farming activities. Because sir, फक्त फार्मिंगूच न्ही जाल्यार म्हाका दिसता कोकोनट फार्मिंग, कॅज्यूनट प्लांटेशन, बिटल नट, सुपाऱ्यो आमी म्हणटा, हेजे सुद्दां भरपूर स्कोप आसा. आनी जर यूथ फुडें येवन हे सगळे हितून आमी पार्टिसिपेट केले आनी आमी हे बरे भशेन प्रमोट केले जाल्यार म्हाका दिसता ही नवीन पॉलिसी जी आसा ही आमच्या हितून बरे तरेन सक्सेसफुली म्हाका दिसता पेनिट्रेट जातली. स्पीकर सर, म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन 6 विलेजी आसा आनी 6 विलेजीन सालिगांव, सांगोळडा, गिरीन, पिलेन आनी नेरूल येता. आनी ह्यो 5य ज्यो विलेजी आसा ह्यो शेतीक लागून जाणा जाल्यो गेल्यो वता. ह्यो शेती मनसून येता तेन्ना शेती करता आनी मागीर आपल्या शेतांनी पालेभाजी जावं, भिकणां जावं, काळंगां जावं, अळसाणे जावं, ह्यो सगळ्यो गजाली ते आपल्या फिल्डान लायतात. स्पीकर सर, सालिगांव आमच्या बार्देजान सगळ्याकून चड पीक काडटा आनी सगळ्याकून चड पेडी पीक जी आसा ही आमच्या सालिगांव गांवांतल्यान वयता बार्देजान. स्पीकर सर, एवरी टायम तेंचे इश्यूज आसता जेन्ना आमी जॉयंट मिटींग कॉल आउट करता विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जाल्यार तेंचे थोडेशे डिमांड आसा आनी आमी हे सामके सिरियसली हे डिमांड्स तेंचे जे आसा, ह्यो रिक्वेस्ट ज्यो आसा म्हाका दिसता सिरियसली आमी तेंच्यो पुराय करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, इनक्रीज इन सबसिडी, बियाणे जे आसा, बियाणे आसा, सारे आसा, हितून म्हाका दिसता सबसिडी जी आसा आमकां वाडोवपाची गरज आसा. जे MLA आपल्या कडेन जाता ते म्हाका दिसता आपूण आपल्या कडेन जाता तशे सारे पावयतात पूण खंय पावना, जावं ते शेतकारा कडेन तितले ते हे घेवपाक जायना जाल्यार ते खंय तरी फाटीं पडटा आनी ताका लागून आमी हेजेर सिरियसली ही सबसिडी वाडोवपाची गरज आसा. सपोर्ट प्रायस जो आसा हेजेरूय आमी वाड दिवपाची गरज आसा. एवरी इयर म्हाका दिसता शेतकार भाव आमचे कडेन रिक्वेस्ट करीत आसा, हेजेरूय आमी सिरियसली पळोवपाक जाय. हार्वेस्टिंग मिशिन्स तेंची चार्जीस जे आसा डेफिनेटली आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जे आसा शेतीक लागून खूब काम करता, सबसिडी आसा पूण जर थोडी वाड दिली हितूनय जाल्यार हेतून आमच्या शेतकारांक भरपूर फायदो जातलो. प्रमोशन ऑफ मॉडर्न टॅक्नॉलॉजीज, म्हाका दिसता मॉडर्न टॅक्नॉलॉजीज स्पीकर सर आयज लेबर म्हणटात ते सामके कमी जालेले आसा आनी जर मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी आमी इंट्रोड्यूस केली जाल्यार हेजो फायदो आमच्या शेतकारांक भरपूर जातलो. इरिगेशन सिस्टम, स्पीकर सर, कितें आतां पावस गेलो आनी मागीर जर उदक मेळना जाल्यार आमच्या शेतकारांक उरलेले जे हांवें आतां सांगल्या पीक, अळसाणे जावं, काळंगां, भिकणां जावं, पालेभाजी लायतात तांकां इरिगेशन सिस्टम जर सारकी ना जाल्यार म्हाका दिसता त्रास जाता. इरिगेशन हेका आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक लागना पूण तरी पूण तेंच्यांनी जर कॉर्डिनेशन तेंचे कडेन सारकें केलें जाल्यार हेजो भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जातलो. आनी शेता कडल्यान पडीत शेतां आमची उरची ना, शेता कडल्यान लोक पयस वयचे ना, सगळी पडीत शेतां जी आसा हे लोक सगळे परतून लावपाक लागतले. सो कंपेन्सेशन ऑफ ऑन क्रॉप लॉस जी एप्लिकेशनां घातल्या ही आमची ऑनरेबल मिनिस्टरान सगळी बेगींतल्या बेगीन एक्सपेडायट करून दिलेली आसा पूण आनीक थोडीशी एप्लिकेशन आमची पेंडींग आसा आनी ती सुद्दां बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान थोडे भितर इंट्रस्ट घेवन तेंच्यांनी ती डिसबर्स करची. स्पीकर सर, एक मेजर इश्यू आसा
आमच्या सगळे बार्देश शेतां जी आसा जावं म्हाका दिसता पुराय आमच्या गोंयांत सुद्दां म्हटल्यार जाता कोमनीदाद शेतां आसता स्पिकर सर हो बीन रेवेन्यू रिलेटेड क्वेश्चन पूण हांव एग्रीकल्चरान मुद्दा मांडटा ते कोऑर्डिनेशन इम्पॉर्टंट आसा कोमनीदाद शेतां आनी सगळे टेनंट आसा ते जर शेतां लायतात कसली एनओसी जावं बांय मारपाक जाय तांकां एक लायट पंप हावजां घेवपाक जाय जाल्यार तांकां कोमनीदादी कडेन वचचें पडटा आनी कोमनीदाद जर कॉपरेटीव आसा जाल्यार बरें आसा पूण जर कोमनीदाद कॉपरेटीव ना तांकां सारकें हें करना जाल्यार तेंचे फुडले म्हणजे जर शेतां जीं आसा ते उरलेले कॅश क्रॉप्स जे आमी म्हणटा ते लावपाक तांकां कसल्योच एनओसी फुडें मेळना ऑनरेबल MLA गोविंद गावडे सरान आत्तां पॉली हावज आनी ग्रीन हावज फार्मिंगाचें आत्तां वर्णन केलेलें आसा आनी ती खरीच एक बरो इनिशिएटीव बिकॉज हेजे फुडें वचून म्हाका दिसता हायड्रोफोनीक फार्म्स एक बऱ्यांतले बरें म्हाका दिसता नवे आमच्या जेनरेशना कडेन एक आपले प्रोफेशन म्हणून तांकां फुडें घेवन वचपाक जाता आनी स्पिकर सर म्हाका दिसता आमी हें प्रमोटूय आमच्या गोंयांत करपाची भरपूर गरज आसा स्पिकर सर अशें एक फार्म आमच्या सालिगांव वाठारान आसा आनी हे फार्म जर तूं करतलो हायड्रोफोनीक जाल्यार ताका व्हडलो जाग्याची गरज ना धाकट्या जाग्यान आमी इम्पोर्टेड जे सगळे म्हणजे प्रॉफिटेबल हे आसता वेजिटेबल्स आसता हे फायन डायनींग रेस्टॉरंटान आयज आमी सगळे कोस्टल लायनीन जे यूज जाता आनी आमी सदांच भायरच्यान इम्पोर्ट करता हे सगळे वेजिटेबल्स त्या हायड्रोफोनीक फार्माक आमी लावंक मेळटा आनी हेजेर फायदो जो आसा हो फायदो सामको व्हडलो हितून आसता म्हणजे हजारांनी न्ही एक यूज जर हितून आपले एक 4-5 हजार स्क्वेअर मिटरान जर हे लावन फुडें गेलो जाल्यार लाखांनी रुपया ताका इन्कम येवंक शकता आनी म्हाका दिसता हे आमी प्रमोट करपाची गरज आसा हे आमी आमच्या युथांच्या भितर अवेरनेस करपाची गरज आसा स्पिकर सर डिमांड नंबर 69 आनी हे दवरच्या पयलीं हांव आमचे ऑनरेबल MLA प्रेमेंद्र शेट हेका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी हॉर्टिकल्चरान जो अवॉर्ड हाडला म्हाका दिसता खरेंच एक 2 मिनटां म्हाका लास्ट 1 मिनट दिया स्पिकर सर डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट स्पिकर क्ले मोल्डिंग जी मिशिनां आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ प्रवीण हल्लेकर दिला म्हाका दिसता भरपूर फायदो आमचे गणेश आयडल गणपती कोण करता तांकां फायदो जाला आनी जशें सजेशन दिलेलें आसा की एवरी गणपती करता तो स्कल्पचर आसता तो ताका तो मिशीन दिवपाची गरज आसा स्पिकर सर रायस इन सबसिडी इन आयडल मेकिंग म्हणजे गणपती जर करता आनी ताका फक्त 200 रुपया आमी सबसिडीक दितात हितून जरी वाड जाली जाल्यार म्हाका दिसता POP गणेश आयडल जे येता भायरच्यान हेजेर आमकां खंय तरी नियंत्रण हाडूंक फायदो जातलो जर ही सबसिडी वाडली जाल्यार सगळे जे आमचे ट्रेडिशनल गणपती करपी आसा म्हाका दिसता ते आपल्या ट्रेडिशनल हितूनूच हे करूंक ट्राय करतले आनी जे POP आमी सदांच गणेश आयडलाचेर उलयता बॅन करपाचें हेजेर एक नियंत्रण येतलें स्पिकर सर डिमांड नंबर 70 एक लास्ट एकूच विशय घेता आनी खबर करता सिवील सप्लाय जो आसा हितून LPG सिलिंडर फाटल्या दिसांनी माल प्रॅक्टिसीस आमी पळयल्या की सिलिंडर ते चोरून भितरली गॅस सिलिंडर कशी भरताले 30 more seconds ते म्हाका दिसता हेजेर प्रॉपर विजिलन्स इज रिक्वायर्ड स्पिकर सर हे जे डिलर्स जे आसता हे कोण हे करनात ते इन्वॉल्व आसना पूण म्हाका दिसता ते ड्रायव्हर आनी कोण ते गाडयो घेवन डोर टू डोर डिलिव्हरी करता ते सगळे हितून इन्वॉल्व आसता सो हेका लागून म्हाका दिसता स्पिकर सर सरप्रायज रेड्स जावपाच्यो गरज आसा आनी ह्यो जर म्हाका दिसता टायमली जर रेड्स जाल्यो जाल्यार ह्या हितून आमकां मॉल प्रॅक्टिसीस ज्यो आसा हेजेर आमकां नियंत्रण हाडपाक आमकां फायदो जातलो स्पिकर सर इतलें सांगता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू Honorable Member Shri Premin Seth. स्पिकर सर आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा स्पिकर सर आमचे माननीय कृषी मंत्री यांचे हांव चडांत चड आभार मानता आनी त्यांच्या फुडारपणान आज आमकां एग्रीकल्चर लिडरशीप अवॉर्ड मेळ्ळो हॉर्टिकल्चराक त्यामुळे त्यांचे हें अभिनंदन करता तशेंच त्याच प्रमाणे त्यांचा पुराय स्टाफ जो डायरेक्टर आसात किंवा बाकीचे सगळे स्टाफ आसा त्यांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता तशेंच अभिनंदन करता आसतना जी गोवा एग्रीकल्चर पॉलिसी अमृतकाल पॉलिसी सुरू जाली त्या बद्दल माननीय मंत्र्यांचे तशेंच ही पॉलिसी करपाक लागून ज्यांच्यांनी काम केलें डॉक्टर नंदकुमार कामत तशेंच डायरेक्टर आमचे एग्रीकल्चराचे आनी पुराय स्टाफ ज्यांच्यांनी ही गोवा अमृतकाल पॉलिसी लॉन्च करपाक ज्यांच्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन केलें आनी हेजो फायदो आमच्या सगळ्या कलिकांनी आतां उलयल्लो आसा ऑनरेबल
आमदार श्री विजय सरदेसाईन उलयल्लें आसा की कशी ही पॉलिसी फायदेशीर आसतली. तर ह्या पॉलिसीचं जे लॉन्चिंग जालें त्यामुळे हांव माननीय मंत्र्यांचे परत एकदा मना पासून आभार मानता. स्पीकर सर, आमच्या मंत्र्यांनी जे सहकार्य आमच्या मयेच्या मतदारसंघाक दिल्लें आसा त्या बद्दल जे आमचे बांद आहा हे जे जीर्ण जाल्लेले बांद खाजन शेती करपाक लागून हे बांद रिपेर करपाक घेतले आणि ह्या 3 वर्साच्या कालावधीन 6 बांद ऑलमोस्ट स्पेंडिंग 30 crores रुपीज आणि हे बांदाचे काम पूर्ण करून दिल्ले आसा. त्यामुळे आमच्या मये मतदारसंघातल्या शेतकऱ्यांक एक मोठो दिलासो मेळ्ळो आसा स्पीकर सर आणि ताका लागूनय हांव मंत्र्यांचे खूप आभारी आसा. तशेंच स्पीकर सर, मंत्र्यांनी जी लॉस ऑफ क्रॉप ही जी येवजण आमच्या शेतकऱ्यां खातीर जी ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आहा ही चालू दवरलेली आसा आणि गेल्या वर्सा जे खूप पावस पडलो, नॅचरल कॅलॅमिटी जाली, जे लॉस ऑफ क्रॉप जाले, ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक हेजो लाभ जालो आणि आयज थोडेशे जे कितें उरलेले आसा तेजोय बी लाभ जातलो. तशेंच स्पीकर सर, जे सपोर्ट प्रायस आमच्या भाताचेर मेळटाले ते वाडोवन आयज दिल्ले आसा आणि एक आमकां जमेची गोष्ट कितें आसा की आमच्या गोंय राज्यान जे केंद्र सरकार जी सपोर्ट प्रायस दिता त्याच्या पेक्षा 2 रुपया सुबेज म्हणजे तर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची 28 रुपया आसा जाल्यार आमची 30 रुपया अशी जी सपोर्ट प्रायस मेळटा त्या बद्दल हे जे सपोर्ट प्रायस दिल्ले आसा त्या बद्दल आमच्या डिपार्टमेंट आणि आमचे माननीय मंत्र्यांचे हांव खूप आभारी आहा. स्पीकर सर, ह्या क्षेत्रांत थोडेशे डिमांड्स जे आमचे आसा ते हांव माननीय मंत्र्यांच्या फुडें हाडूंक सोदतां. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी ही आमच्या गोंयांत मेळटा, कोणाक मेळटा? जे भाटकार आहा तांकांच मेळटा, जे टॅनंट आहा तांकां मेळना. म्हणून आमच्या ह्या भागांतल्या शेतकारांची जी व्यथा आहा ती केंद्र सरकारा मेरेन पावोवची आणि जे जमनीचे आमचे जे कागदपत्र आसा तेजे टॅनंट सुद्दां आसा जाल्यार ताका ती मेळची अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन विनंती करता. तशेंच आमच्या पर्टिक्युलरली मये मतदारसंघान जो प्रांत आमच्या गोवा सरकार म्हणून आसलो तितून जे 114चेर स्वताचें जर नांव आहा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑक्युपंट कॉलमान आसलो जाल्यार ताका ते कृशी कार्ड सुद्दां करपाक मेळना. म्हणून हो सुद्दां एक विचार आमच्या माननीय मंत्र्यान लक्षांत घेवन हे करचे अशें स्पीकर सर मागता. स्पीकर सर, हँडीक्राफ्ट आणि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन जे आमच्या गोंयांत बरे तरेन आमच्या कलाकारांक वाव दीत आसा. आमच्या गोंयांत जायते मुर्ती कलाकार आहात, जायते क्ले आयडल्स करपी कलाकार आहात. हांकां जर वाव दितलो जाल्यार एक माती कला बोर्ड स्थापन जावपाक जाय अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन आनी ह्या सभागृहा कडेन विनंती करता. आमची मागणी अशी आसा की स्पीकर सर, जे कला आमच्या गोंयकारांच्या भितर आसा तिका वाव दितलो जाल्यार आयज आमचे गणेश मुर्तीकार आसा हांकां खंय तरी तांचे पारंपारीक धंदो आसा हो टिकून दवरपाक जाय जाल्यार तांकां आयज सरकारान प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. आयज जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे ज्यो मुर्त्यो येता भायरसून राज्यांसून हाडटा आनी हांगासर सेल जाता आनी आमचे गोमंतकीय जनता सुद्दां ती हमखास वापरता. ही वापरची न्हू हरशी, पण आयज लोकांच्या भितर जो एक ट्रेंड जाल्लो आहा प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो घेवन सुद्दां आमी चतुर्थी साजरी करूंक शकता म्हणून हो ट्रेंड बंद करचो आनी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान हे फुडाकार घेवचो. तशेंच आमचे जे ह्या कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष आसात आमचे मित्र श्री प्रवीण आल्लेकर यांचे हांव आभार मानूं इच्छिता. कित्याक तेंच्यांनी जे निडींग मशीन आसा ती एवरी इयर जे माती मळणीचे मशीन जे आसा ते आमच्या कलाकारांक सगळ्यांक दिल्या नंतर हे काम खुबशे लेबरियस वर्क जे आसा ते खूब बरें जाता आनी हेजो लाभ आमच्या कलाकारांक खूब मेळटा. स्पीकर सर, सिव्हील सप्लायचेर उलयता आसतना एकूच हांव डिमांड करपाक सोदतां. आमचे जे फेर प्रायस शॉपकिपर्स जे आसले तेंच्यांनी काही तेंपा पयलीं हो बरो आपलो बिझनेस पूर्ण वेळ आपलो बिझनेस म्हणून एक्सेप्ट केल्लो, पण आयज अशें जाल्लें आहा की हेजेर तेंचे जे इन्कम आहा ते खूब कमी जाल्लें आहा. पूण सरकारा कडसून जे अनुदान मेळटा, जे तांकां मेळटा अनुदान ते खूब कमी आसा. हेका वाडोवन दिवचें. आज आमच्या ह्या सिव्हील सप्लायचे मालक थोडेशे ग्रॅज्युएट आसतात. हे ग्रॅज्युएट लोकांनी गव्हर्मेंट जॉब सुद्दां सोडून हो
असे बिझनेस ना थंयसर आनी त्यामुळे त्यांचे जे इन्कम आहा ते कमी जाल्ले आहा म्हणून सरकारा कडसून जे मेळणारे अनुदान तांकां वेळोवेळी मेळचे आनी ते वाडोवन दिवचे आमच्या सरकाराक म्हाका खात्री आसा अन्य मंत्र्यांनी हेजो दखल घेतलेली आसा आनी हे वाडोवन दिवपाक लागून आमचे सरकार काम करीत आसतले. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Leader of the Opposition. Speaker sir, just first of all, I would just like to give a personal explanation under Rule 281. The Honorable Speaker, with your kind permission, I rise to make a personal explanation. Nobody has asked me to do this, but I owe it to myself and to the House as a responsible MLA of this House. During the proceedings of this House, in a moment of deep anguish and protest against certain statements made by the Honorable Chief Minister, I tore some papers. Upon reflection, I realized that my thoughts and actions were driven by emotion and political disagreement, were inappropriate in the sanctity of this House. So therefore, respecting the sanctity of the House, I offer my unconditional and sincere apology to the chair of the Honorable Speaker, to you and all the respected members of this House. Speaker sir, speaking on demands, agriculture, demand number 64, जेन्ना स्पीकर सर एक मेन्शन करपाक जाय एग्रीकल्चराचेर जे इट टेक्स मी टू दी 1961 जेन्ना 60 to 70% of Goa's population was involved in agriculture. शेती into 60-70% population आमगेला आसतालें. आनीक आज जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर agricultural land in the state has already gone out of cultivation and it is progressively put to non-agriculture use. Speaker sir, yes, primarily because of migration of families from villages to towns could be a major factor. Both within the state, interstate, and migration overseas. त्याच पद्धतीन स्पीकर सर जे reckless conversion जाता, खास करून शेती land change news at the drop of a hat, and alienation of land from locals, a major factor आहे कित्याक शेतकार भाव आज जे शेती करपाक सोदना. आणि एक perception जाता की agriculturean profitable ना. So स्पीकर सर म्हाका दिसता we have the most senior and I have high regards for the minister having this portfolio, and he bought in this agriculture Amrit Kal policy. But Speaker sir, आज जरी तर चोयल्यार गोंयांत 1400 square kilometers belongs to the agriculture area, out of which 1,200 belongs to the state government, and 200 belongs to is owned privately. पूण आज रिपोर्ट चोयल्यार स्टेट फॉरेस्ट कवर हे पळय हा हे 22% आज देंवलेले आसा ट्री कवर इन द रिसंट इयर्स. आनी हे मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन हेमी हे आमकां हे डेटा दिलेलो आहा. गोवा's tree cover that was 334 square kilometers 2010-2011 आज 258 square kilometers जाला by 21-22. आज 76 square kilometers over a decade today represents 22% of drop from the peak coverage. Speaker sir, agricultureचे budget हा 300 कोटी रुपया. आनीक एक म्हाका दिसता it is not the government's financial assistance. I am not blaming you, but it is the government's will with the way lands are being converted. This should be put in place first to support the agriculture in the state. आज स्पीकर सर सरकार ज्या पद्धतीन the agriculture sector, yes, it is in a bad state, but the government wants to show की सगळे ह्या खात्यांनी बरें आसा म्हणून. तुगे डायरेक्टर Bormonis, but Speaker sir, म्हाका दिसता big provisions to attract several schemes when we look at Goa Amrit Kal agriculture policy. आणि तेजो एम आहलो की एग्रीकल्चर सेक्टराक ट्रान्सफॉर्मेशन हाडपाक. आज मुखेलमंत्री जेन्ना एक सायडीन द मेन पॉलिसी स्टेट्स की कन्वर्जन ऑफ एग्रीकल्चर फील्ड्स डेजिग्नेटेड एज रायस, केर, खजान हे प्रोटेक्ट जातले म्हणून. सो म्हाका दिसता मेन एक मुद्दो म्हजो की
हेजेर तुकोडे कितलो रिकॉर्ड आसा जी ही शेती कन्वर्ट जाता. इट ऑल्सो कम्स अंडर यू. Because reality on the ground is that the government today is converting most of the zones, coastal zones, NDZs, सगळे एरिया हे कन्वर्ट जाता. आज ज्या पद्दतीन हो घोडो धांवता, हो घोडो ज्या पद्दतीन धांवता फुल स्पीड, बेसिकली म्हाका दिसता we need to see what is its implications on Goa's agriculture sector. आता 10 कोटीचे इम्प्लिमेंटेशन करपाक तुका बजेटरी प्रोविजन दिलेले आसा आणि गोवा बेस्ड ICA, that is the Central Coastal Agriculture Research Institute, this has prepared a vision document for the year to assist in the implementation of the policy. Because आज सरकार एक साइडीन proposes special consideration for agro-tourism. आता हे agro-tourism, it seems to be पेपराचेरूय आयकूं येता, हेजेर how much will it see the light in the day? हे agro-tourism पॉट पॉलिसी आसा, हेजेर ह्या डिपार्टमेंटान कितें केल्लें आसा. आज थोडेशे भुरगे, तरणाटे भुरगे, यूथ हेमी हे एग्रीकल्चर सेक्टर सिरियसली घेतलेले आसा, because it is of their resourcefulness, because there is absolutely no assistance as from the government. आज स्पीकर सर आमकां बजेट स्पीचान एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एक्सपोर्ट डेव्हलपमेंट अथॉरिटी ही एक्टिवली एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक हे आसतलें म्हणून सांगलां आणि फोकस आसतलो म्हणून सांगलां ऑन दी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट करपाक जे प्रोजेक्ट आहे. पूण आज स्पीकर सर म्हाका दिसता हे प्रोड्यूस करपाची खूब गरज आसा, एंड वी नीड टू प्रोड्यूस दीस क्रॉप्स इन अ बिग वे. You yourself come from an agricultural background, but the announcement of this export is nothing but ornamental, absolutely no values. Because सरकारान गेल्या त्या वर्साक कितल्यो काणयो सांगल्यो, मुखेलमंत्रीन आमकां काणयो सांगल्यो. एक एग्जाम्पल, एग्रो फूड पार्क. आता हे एग्रो फूड पार्क आमी जे सांगले की इंडस्ट्रियल इस्टेटान हाडटलो म्हणून, सीड प्रोसेसिंग आनी स्टोरेज युनिट ही एला फार्माक येतली म्हणून कितली वर्सां जाली. हेजे डिपार्टमेंटान कितें केलां ऑन द ग्राउंड, इट इज नथिंग. आज न्यू अश्युरन्सीस, कॅज्यू डेव्हलपमेंट बोर्ड, कोकोनट डेव्हलपमेंट बोर्ड, आंबो डेव्हलपमेंट बोर्ड हे अनाउन्स केला. पूण स्पीकर मिनिस्टरान हांगा सांगपा जाय हेज्या फुडें, हेजे पयलीं जे सीड प्रोसेसिंग एंड स्टोरेज युनिट एला फार्म, एग्रो फूड पार्क, हेजे कितें जालां. स्पीकर सर when we talk about few success stories, आणि म्हाका दिसता I have to mention संजय पाटील, एक गोंयकार शेतकार आणि एका पद्मश्री 2024 मेळ्ळेलें फॉर हिज कॉन्ट्रिब्युशन इन नॅचरल फार्मिंग आणि झिरो एनर्जी मायक्रो इरिगेशन सिस्टम. पूण स्पीकर म्हाका दिसता हीच स्टोरी आमच्या भुरग्यां ही डेव्हलप जावपाक जाय. इट इज सक्सेसफूल स्टोरी. आज म्हाका दिसता कम्युनिटी एफर्ट्स, what is the efforts that the government is putting to revitalize जे unused paddy lands are, what is the effort that they are doing? There are very few pockets left. Speaker सुरवातेक आज जेन्ना क्वेश्चनार जाले त्या वेळार हांवें मंत्रीक विचारलें की लक्ष ह्या डिपार्टमेंट आसा की इनकम डबल करपाचें. सो म्हाका दिसता everyone in this house will be happy, but what is the exact status? जेन्ना प्रोविजन तुका 30,630 लाख हे दिलेले आसा, 18% तुका बजेट सुबेज दिला, तो सदांच म्हणटा पयशे जायते आहाय म्हणून. बट स्पीकर सर जरी तर एलेक्यू चोयल्यार वी सी अ डिफरंट पिक्चर. आज अश्योर्ड प्रायस जो पड आशिल्लो आमी NX 146 हेजेर हे प्रश्न घातलेले 22 to 25. आता हिंगा फक्त 500 आयटम दिले तुवें, द डिटेल्स ऑफ द प्रोजेक्ट्स विच यू आर गिविंग अश्योर्ड प्राइस. काजू, एरेकनट, ऑयल पाम, पेडी, कोकोनट, कॅज्यू. आता हितूंतल्यान फक्त 2 रुपया वाडयला फॉर पेडी आणि हे वाडयल्लें केन्ना 2023. आता स्पीकर सर इतले इन्फ्लेशन जाला, इतले सगळे वाडला. टुडे एडिबल ऑयल इज फ्रॉम 60 रुपीज हॅज बीन इनक्रीज्ड टू 140. तांदूळ 1 किल जो 35 रुपीज आसलेलो तो आज 75 रुपीज जाला. पेट्रोलूय वाडला, सगळे वाडला. बट स्पीकर सर
everything has increased, but ये support price जो पडतो तेंका दिता. Why have you not increased it? म्हाका दिसता it is high time. पयशे जरी तो डिपार्टमेंटा कडेन चड हाय जाल्यार हे शेतकाराचे इनजस्टीस कित्याक? बिकॉज आज म्हाका दिसता तेन्ना शेतकार तेईसा ऑलमोस्ट 2-3 years फकत पॅडीचे तुवें इनक्रीज केले 2 रुपया. दुसरे जरी तर चोयल्यार सगळे तेशे आहा. 2022 जे लिस्ट हा 5 वर्सां तितले सपोर्ट प्राइस हा काय इनक्रीज जाल ना. बिकॉज एक प्लांट प्रोटेक्शन जेन्ना प्लांट प्रोटेक्शनाचे उलयतना बिकॉज एसिस्टन्स फॉर क्रॉप प्रोटेक्शन इन दीस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. आतां ह्यो स्किम्यो ज्यो आहाय बिकॉज हे एग्रीकल्चर फ्रेंडली so that they can avail the benefits. आता commercial crop आहा, coconut package program आसा, हेंका encouragement दिवपाक जाय कित्याक हे ट्रेडिशन आमचे डे बाय डे हे देंवत आसा. आज बिकॉज मुखेलमंत्री इज ऑन रिकॉर्ड की 100% प्रोक्युरमेंट ऑफ लोकल वेजिटेबल्स. पूण ही भाजी आज चड बेलगांवच्या गांवांत येता. आमच्या गोंयची भाजी हे केन्ना ही रियलिटी जातली, केन्ना या शेतकारांक कोण एनकरेज करता. बिकॉज आज नाल्लाचो व्हॅल्यू वाडलेलो आसा पूण जे कोकोनट प्लकर्स पळय ते हुंय चड मेळय. ही ट्रेड बिकॉज वी आर गोइंग टू लूज दीस ट्रेड. सो गव्हर्मेंटान डिपार्टमेंटान केसली एफर्ट घातलेली आसा. संजीवनी शुगर फॅक्टरी तुका खबर आहा भाऊसाहेब बांदोडकराचें स्वप्न. आज शेतकार भाव थिंगा शेतकार भाव सदांच आमकां हो प्रश्न मांडपाक लायता. Although it comes under WRD minister, but it is linked because they are farmers. आज हे भाऊसाहेब विजन तांकां एक इथेनॉल प्लांट जाय आशिल्लो ते शेतकारांक घेवन हेजेर सोल्युशन काडपाक जाय. खूब गरज आसा. यू नो दीस कारखाना, यू हॅव हेडेड दीस. आनी म्हाका दिसता आज द गव्हर्मेंट या शेतकाराच्या इंट्रस्टान यू ऑल हॅव टू टेक दीस व्हेरी सिरियस. मुखेलमंत्रीन पयर स्टेटमेंट केला की या 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर हे कारखानाचो टेंडर जातलो, इथेनॉल प्लांटाचो टेंडर जातलो. सो म्हाका दिसता एक खूब गरजेची वस्त. आज गोंयांत जे फार्म आनी ऑफिसीस आसा देर आर 7 एग्रीकल्चर फार्म्स. बट स्पीकर सर इट इज सॅड टू सी द नंबर्स. आज हाऊ कॅन दीस फंक्शन विदाउट अ स्टाफ? स्टाफ इज व्हेरी लेस. एक्झिस्टिंग बट ते स्टाफ तुगे हाय ते सगळे तुम्ही BLO ड्युटी घाताय. ते BLOचे हांव आज उलयना, ते दुसरे कितें मॅन्युप्युलेशन जाता ओ वॉट एवर दॅट इज सेकंडरी. बट मोस्ट ऑफ युअर स्टाफ आर गोइंग फॉर BLO ड्युटीज असायन केलेले आसा. आतां जेन्ना स्टाफ जरी तर हे इलेक्शना काम करपाक गेले पयलीं सद्या म्हाका दिसता हे शेती काम विल बी सफर्ड. कितले वेकंट पोस्ट आसा. वेकंट पोस्ट जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर 46 सँक्शन स्ट्रेंथ स्टाफ आसा अबाउट assistant agriculture officers, but only 26 are filled. 20 posts are vacant, out of which 17 posts have to be filled by promotion. When will you do this? This is very important because म्हाका दिसता government is not only depriving below ranked staff, but also those candidates who can fill the vacuum who have to be promoted. Because 50% staff is not filled, how can the agriculture department function? Very simple. Because म्हाका दिसता if this is a lethargy, do we expect the officers to reach the farm every day? Farmant, I'm talking only about the farm. How can they this? I mean, मुखेलमंत्री this is a very serious thing. सगळे तांकां BLO ड्युटी घातलेली आसा. How will they work? Because how will the schemes go to the farmers? शेतकारांक ही स्कीम कितको मेळटल्यो? Because म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें, पूण म्हाका दिसता वी आर कोलॅप्सिंग दीस सिस्टम. एक सायडी तुगेले अमृत काळ पॉलिसी आनी तूं ओपन उलयता की लोकांनी बाट विकपा बंद करपा जाय म्हणून, लोकांनी शेतांत वचपाक जाय म्हणून. आतां स्पीकर सर प्रश्न असो आसा की एक सायडी तुगेली पॉलिसी ऑफ अमृत काळ एग्रीकल्चर म्हणटा व्हेरी सिंपल कन्वर्जन शेती आनी सगळी बाट सांबाळटले, मग दुसरे सायडी TCP सगळे कन्वर्जन करून उडयता. सो हे तुमगेले चर्चा जायना काय कितें? बिकॉज LAQ 14C नॅचरल फार्मिंग हेजे इम्प्लिमेंटेशन म्हाका दिसता इनिशियल स्टेजीचेर आहा म्हणून हें म्हाका सांगलां. LAQ 14C हेजेर सरकाराचें कितें डिसिजन जाल्लेलें आसा. 13 वर्सां वॉट हॅव यू ऑल गेन्ड
स्पीकर सर कितल्यो स्किम्यो जे जावं रिवायटलायझेशन ऑफ खजान लँड, मॅन्युअर्स, फर्टिलायझर्स, असिस्टन्स फॉर क्रॉप प्रोटेक्शन, इंटरेस्ट सबसिडी ऑन लोन फॉर एग्रीकल्चर एलायड एक्टिविटीज. स्पीकर सर म्हाका दिसता हे सगल्यो स्किम्यो सगळे शेतकाराक पावना. आनी तुका ते स्टाफ ना, कित्याक स्टाफ ना when there is so much staff strength left. Speaker sir म्हाका दिसता आज part E of 2B म्हजो रिप्लाय की and this is also very हे आमी गेल त्या वर्सा पासून सांगलेलें, तुवें हे पेमेंट कोत म्हणून सांगलेलें, सबसिडी स्किम्स टू फार्मर्स. आतां 5422 फार्मर लिस्ट केलेले आहाय. 289 पेजीसाचो तुगेलो आज आन्सर आहा. हावेवर स्पीकर सर फक्त 570 हांकां पयशे मेळ्ळे आनीक 5422 शेतकार भावांमध्ये हे जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर पेंडींग आहाय फ्रॉम 2019. सो हे कित्याक पेंडींग आहाय स्पीकर सर म्हाका दिसता हेजेर खूब मंत्र्यान लक्ष घालपाक जाय. आज फूड ग्रेन यील्ड आज गोंयांत जरी तर एक एग्रीकल्चर सेक्टर जरी तर चोयल्यार कंपेरेटीव टू एनी अदर सेक्टर स्पीकर सर हेजेर the food grain yield in Goa has reached at 2585 per hectare. पूण हे जरी तर आमी पंजाबच्या गांवांत कंपेर केल्यार पंजाबान जाला 4800 पर हेक्टर. आज काजूचो कवर जो गोंयांत आहा अप्रॉक्सिमेटली 55,302 हेक्टर्स आनीक 27,000 टन पर इयर हे प्रोड्यूस जाता. बट स्पीकर सर although this is a GI tag and एक high value horticulture crop, speaker sir production दक्षिण गोंयांत काजूचे 50% drop झालेले आसा. 1 second, honorable. Leader of the opposition. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor say aye. Aye. The ayes have it, the ayes have it. May continue. Speaker sir, so though हे म्हाका दिसता क्लायमेट चेंज and this is a warning signal and we should be with prejudice favor of agriculture. Speaker sir, आज जी गोंयची आयडेंटिटी आसा, जी इकॉलॉजी आसा, जी रुरल हेरिटेज आसा, आमी म्हाका दिसता we should not preside over its death. It is with this in mind, Speaker sir, there are 5 assurances that I propose and I demand that the Honorable Minister looks into. Number 1, एक प्रोफेशनल मॅनेजमेंट ऑफ खजान लँड. स्पीकर सर हे आमगे शेतकार भाव हे शेत कित्याक रोयनाय कित्याक हे दे हॅव टू अबेंडन दीस हाफ द वे बिकॉज ऑफ द वीक इन्सेंटिव्स द फेलियर टू मेंटेन प्रोटेक्ट द बार्न्स एंड द स्लूस गेट्स. आतां खजान लँड रिस्टोर करपाक इज नॉट a one-time engineering project. It will take years, but Speaker sir, the government should facilitate एक structured leasing, provide technical and financial support. हो एक डिमांड आसा. दुसरो डिमांड स्पीकर सर जे एग्रीकल्चर ऑपरेशन इन नॉन मेकनायझेबल एरियाज. आतां तुमी 50% सबसिडी दिता फॉर फार्मर्स हू यूज मेशिनरी फॉर ट्रान्सप्लांटिंग आणि हार्वेस्टिंग. But those who rely on manual labor, हांकां स्पीकर सर they receive no financial assistance. म्हाका दिसता की एक पॅकेज टू दीस कल्टिवेटर्स जे मॅन्युअल ट्रान्सपोर्टिंग कोता, जे बुलॉक ड्रोन प्लाविंग कोता आनी हार्वेस्टिंग हांकां तुवें चोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर तिसरो हांव डिमांड करता की टू अडॉप्ट एन इन्फॉर्मेशन आनी एक कम्युनिकेशन टेक्नॉलॉजी. आज स्पीकर सर नमो ड्रोन दीदी हे पॉड एक इम्प्लिमेंट करपाक हो सरकार फेल जालेलो आसा. empowering women self-help groups, direct sales of म्हाका दिसता farmer friendly. You can also have a mobile app. सगळ्या कडेन हे ॲप आसता स्पेसिफिकली शेतकारांक आनी कंज्युमर डायरेक्ट सेल जावपाक जाय. स्पीकर सर I would say this is the need of the hour. With this digital subsidy tracking system, हे म्हाका दिसता we need to look into communication and technology because everything is heading towards IT. Speaker sir, जे चौथो डिमांड आसा की कोलॅबरेट एक लँड पुलिंग फॉर फ्रॅगमेंटेड होल्डिंग्स. स्पीकर सर 80% फार्मर आज गोंयांत शेतकार भाव आर मार्जिनल. And when I say they are marginal, they less than 1 hectare land, 80% of the people are.
आणि 10% are small holders, holding between 1 to 3 hectares. The solution is viable through community farming. म्हाका दिसता existing schemes पडे आहाय, they have failed हांकां एकठांय हाडपाक. We therefore need a fresh driven approach. Because of पांचवो point, there is to be a roadmap to the vision of the Goa state agriculture policy. म्हाका दिसता ही policy जी तुम्ही केलेली आसा, I congratulate you, but म्हाका दिसता जायते actionable roadmap आसपाक जाय. तितून तालुका वाइज डिस्ट्रिक्ट लेवल एक इम्प्लिमेंटेशन प्लॅन, दुसरे कसल्यो टाइमलाइन थिंगा डिफायन केलेले ना, क्लॅरिटी ना बजेट अलोकेशनाचे, असाइनमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ना डिपार्टमेंटान. सो स्पीकर म्हाका दिसता ही पॉलिसी बरी आसा पूण ती पेपराचेर उरतली विदाउट एक्झिक्युशन. आनीक स्पीकर सर, एक बजेट एलोकेशन जरी तर तुवें चोयल्यार, तुगेले budget allocation for the agriculture is only 2.5% of the state's total expenditure. National average is 5.9%. So तुका दोबरादान मुखेलमंत्रीन आनी पयशे दिवपाक जाय to promote this agriculture compared to the national figures. मुखेलमंत्रीन 2020 ह्या वर्साक announcement केलें 410 कोटी रुपया would be allocated to establishment of an organic farming university in Goa over a period of 5 years. म्हाका दिसता हेजो स्टेटस कितें? What is the status of this? In 2020, he promised this. Speaker sir, निमाणे आमचे we need to nurse the Goa brand. जे काजूची फेणी आणि काजू बियो ह्योच म्हाका दिसता cannot elevate us as the Goa brand. जी वांयगे, मिरसांग काणकोणची, ओलसांडो सालेगांवची, अणसां मंगेशीची हे प्रमोट करपाक जाय. It is only if the Ministry of Agriculture works on these issues, the problems of growers, and this can emerge as a Goa brand. And that's because 5 minutes सोपयता. Because जे handicraft आणि textile हे म्हाका दिसता जे सबसिडी लोकल पोटेजाक दिवपाक जाय, गोणसा दिसाक तेजे हुणे जे एक परचेस करपाक जाय, क्ले मिक्सचर मशीन हे म्हाका दिसता आयडल मेकर्स हॅव टू बी प्रोवायडेड वेल इन एडवान्स. दुसरे स्पीकर सर, सरकारान जो एक प्रपोजल घातलेलो आहा कुणबी क्लॉथ, आनी जेन्ना कुणबी क्लॉथ टू मेक गव्हर्मेंट स्कूल युनिफॉर्म इन अ फेज्ड मॅनर, हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्री whether you have checked the feasibility study of this durability. When I say, Speaker sir, durability, wear and tear of this particular cloth for school uniforms, this could be or whether this is just another populist announcement. Speaker sir, last demandaचे civil suppliesचे उलयतना ह्या सरकारान propose केलेले आहा to modernize हे सगळे गोडाऊन पडे आहाय, हे modernize करपाक civil supply सांगलेले आहा. इंतून conveyor belt, इंतून forklifts, इंतून waste reduction measures आणि CCTV कॅमेरा हाडपाक. स्पीकर सर, पूण माननीय मंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां, लास्ट मंथ थोडो वारो येयलो आनी रूफ सिव्हिल सप्लाय गोडाऊन कुर्टी पोंडा हिंगा तुगेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन थिंगा सगळे उदो भितर सरलें. स्पीकर सर, this structure was built just 5 years ago, but it was completely waterlogged. This raises the issue because of this wall stability and damage to the stored food grains. Because several in the past, because आणि त्या कितें पत्र्याच्या स्वाऱ्यार उबोन गेल्या थंय एक माल बिल काय ना आमचो न्यू गुदाम पत्रे गायले ते कितको गेले इतले बेगीन न्हू? कितें पत्रे कितको उडोवन गेले? त्या वाऱ्याक विचारचें पडलें. बरें, तापमान सोड. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता जस्ट स्पीकिंग बॅक, हे फेअर प्राइस शॉप्स, these were found massive quantities of substandard rice and it was infested with maggots, mites आणि fungus. आणि खूब गरजेचे आसा आख्खे गोंयभर हे गोडावनाचे नेसेसरी रिपेर करपाक. गोंयभर आतां एका कितलो खर्च जातलो, हायजिनीक मॅनरान हे जावपाक जाय. स्पीकर सर, फेअर प्राइस शॉप्स जे
they are increasing, but हुई ना हुई तांकां closure जाता due to financial challenges. आज सरकारान कसली plan initiate केलेली आसा, whether you are planning to merge these outlets, I feel amalgamation is not the solution to this. It's because Sarkaran should understand the root of the problem and find the solution. Civil supply, grain spoilage, infestation, rotting of food grains due to negligence, theft of food grains, absence of audit of godown, na audit kela godownacho, कितले unsafe asa, capacity and maintenance, आणि हुई digital monitoring ना, सगळे मॅन्युअल झालेले आसा. बिकॉज म्हाका दिसता आय डिमांड की एक ट्रान्सपेरन्सी आसपाक जाय इन द वर्किंग, मंथली पब्लिकेशन आसपाक जाय इन द मंथली एलोकेशन, फेअर प्राइस शॉप डिस्ट्रीब्यूशन ऑन अ पब्लिक डॅशबोर्ड, डिजिटायज द PDS सप्लाय चेन. बिकॉज जे PDS सिस्टम आसा एंड यू ऑल वर पायनियर्स इन बिफोर. आतां मुखेलमंत्री म्हणटा तुमी कांय केलें ना म्हणून, तेजे हांव उलयना, पूण बिकॉज ह्यो सगल्यो स्कीम ह्यो इतली वर्सां चलताल्यो, बट म्हाका दिसता रिपीटेड फेलियर्स बोथ अबाउट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह आनी एथिकल बाय द डिपार्टमेंट टुडे लोकांले ट्रस्ट इरोड जालेले आसा. बेसिकली वी कॅनॉट यू ऑल कॅनॉट पुट द फूड सेक्युरिटी इन सच टायप ऑफ अ सिट्युएशन. म्हाका दिसता एक अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय, इमिजिएट रिफॉर्म्स हाडपाची गरज आसा. तेज लागून स्पीकर सर आय डिमांड that the government must address this non-viability crisis and safeguard the PDS in Goa. Approval, a compensation to FDS dealer scheme. Intun swift implementation जातले. हे तुवें करपाक जाय. Urgent financial relief to a fair price shop owners. रोखडेच तांकां पयशे मेळपाक जाय. Pending dues तेंगेले कितले pending आसा म्हाका दिसता मंत्रीन सांगपाक जाय, रिलीज करपाक जाय इमिजिएटली. जे रिविजन ऑफ जे कमिशन तांकां मार्जन मेळटा, हे मार्जन पिरियॉडिकली यू हॅव टू बेसिकली अपडेट. आज सगळें वाडलां, तुका खबर आहा कितू सगळें वाडलां, पेट्रोलूय पावलां आनी कितें. काँग्रेसाच्या टायमार 50 रुपया आहले, आज 100 रुपया जाला. सगळें वाडलेलें आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसता विथ दीस आय एक्सपेक्ट दी ऑनरेबल मिनिस्टर ऑल्सो टू एंगेज विथ जे स्टेक होल्डर्स consultation between all Goa consumers of cooperative society and fair price shop owners. हे खूप गरजेचे with this because I end and I expect the honorable minister to answer. Thank you, Speaker. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion moved by my name. Speaker sir, demand 64 agriculture. Speaker sir, when we refer to our farmers as Annadata, the providers of food, and it is our responsibility of the government to extend maximum support to them. However, we do not see that much of support provided to the agriculture department. Speaker, हांव कितें सांगता मुद्दम हांवें तें हें हाडलां. म्हाका सदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक I just want to give it to the honorable chief minister. तूं उगडास करपाक हाडलां एक कारण आहा गे तुगे फोटो बीन आहा भरपूर. तें कृषी घर इनॉग्रेट केल्लें तें आनी म्हाका सदां ऑनरेबल मिनिस्टरान चुकला म्हाका सगळ्यान सांगता आसतना. तो कॉन्ट्रॅक्टर जो तुगे कोण शिवम इन्फ्राटेक म्हण आहा, तुग्यान तुगे फोंडेचो तो आतां डिटेल काळा, तुगे पोंडाचो तुगल्या मतदारसंघाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो. सो जस्ट सी ऑनरेबल मिनिस्टर, तूं भायलो म्हणटा तो तुगे फोंडेचो गांवचो शिवम इन्फ्राटेक म्हूण दुसरे तुमगे. सो ते मातशें चोय तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो. स्पीकर सर, वाय आय एम टेलिंग दीस, ही फॅसिलिटी तो समज तरी आमगेल्या केपें आहलोली हे कृषी घराचे. म्हाका सदां आमगेल्या केप्यांच्या कुच्चोरे सांगे हे वाठारान फार्मर्सांक बऱ्या पडटाली. सो आय एम जस्ट मेकिंग दिस पॉयंट सो दॅट गव्हर्मेंट इज सिरियस विथ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, जेन्ना जायत्या फार्मरांक लॉस जाता बिकॉज ऑफ वेदर, आमगेले पयलो पावस येता वा आनी कितें कसले एक इन्सेक्ट लागता, म्हाका टायमली सपोर्ट टू द फार्मर्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जायत पाट कितें जाता वर्सां तेंगेले ते पयशे मेळनाय. म्हाका सदां म्हगे मतदारसंघात ऑलमोस्ट 25-30 एप्लिकेशन्स आर पेंडींग. सो आय अर्ज द गव्हर्मेंट, ऑनरेबल मिनिस्टर एंड द डायरेक्टर हू इज डुईंग अ गुड जॉब, बाब संदीप आनी आमगे ZDO बाब गांवकार दोगांयनी हांव आय जस्ट आस्क देम एंड रिक्वेस्ट देम जे आमगेले जे पेंडींग जे कंपेन्सेशनाचे ज्यो फायल्स आहाय, जस्ट सी दॅट इट इज बीन प्रोसेस आनी तेंगे कितें आहाय ते पयशे मेळपाक. स्पीकर सर,
वॉटरशेड प्रोग्राम म्हणा आणि हांव 3 पंचायत्स कवर्ड मोरपिल्ला फातोर्पा आनी बाळ्ळी. सो हांव एज द ऑनरेबल मिनिस्टर आमगेल्या हे बारशें जे एरिया आहा ते वॉटरशेड अंडर प्रोग्रामाक घे. कित्याक जायत फावटी कितें जाता लोकांक दिसता अरे तूं बाळ्ळी झाड दिता वॉटरशेडा अंडर, फातोर्पी दिता, मोरपिल्ला दिता, बारशें मेळना म्हूण. आनी एक पाट एलिगेशन जालें आमदारान बंद केलें म्हूण आपणा एक सुखदोड्याक वॉर्डान दिना म्हूण. सो हांव अर्ज आनी म्हाका सुद्दां आमगेलो डायरेक्टर भरपूर जाणा हे गांव सगळे जाणा बिकॉज ही इज फ्रॉम देर बारशे वाठारान हे वॉटरशेड अंडर घे आनी तांकां हे सगळे कितें फॅसिलिटी जाय त्यो दिवपाक म्हाका दिसता हे चड गरजेचें. स्पिकर सर, जेन्ना म्हाका सुद्दां प्रिवियस मिनिस्टर स्पिकर ऑनरेबल स्पिकर बाब तावडकर एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना एक स्कीम आशिल्ली. आय थिंक सो बिफोर दॅट विश्वजीत राणी आसलो तेन्ना ही स्कीम काडली जे फार्मर्सांक एग्रीकल्चर मशिनरी ही जी हाडटाली ती तांकां दे हॅड टू पे हे सबसिडायज अमावंट आहा तो डायरेक्टली म्हाका दिसता तो डायरेक्ट तेंगे कोण डिलरां वयतालो. दे हॅड टू पे द बॅलन्स अमावंट. बट मागीर बाब आमगेलो विजय मिनिस्टर आसना तेजे फाटल्यान कोण मिनिस्टर येयले ते जाणा म्हाका दिसता ही स्कीम तेणें काडली. आनी आतां कितें जाता हे स्किमी प्रमाणे यू हॅव टू डेपॉजीट द टोटल अमावंट आनी मागीर तुगे सबसिडी तुगेल्या एकाउंटा येता. सो म्हाका दिसता ही पयली जी स्कीम आशिल्ली पयली कशी स्कीम आशिल्ली तशें जाल्यार बरी दिसतली. ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक हे फार्मरांक गरीब लोकांक त्रास जाता 100% पयशे भरपाक ते सबसिडी अमावंट ते सोडून बाकी अमावंट आहा तो म्हाका दिसता तेमी पयशे भोवन एक मशिनरी आहा ती घेवपाची ही सारकी गरजेची. प्लीज सी दॅट दीस स्कीम वीच वॉज देर बिफोर पोत्तून घालपाक 100% पयशे भरपा जायना ते कडेन. सो जस्ट हे कित्याक केलें तें म्हाकाय खबर ना बट पयली ती स्कीम आसपाक गरज आहा. स्पिकर सर, हे पाडेली हो पाडकार मोठाय म्हाका दिसता आमगेल्या गोंया ऑलमोस्ट करंटली ओनली 106 कोकोनट प्लाकर्स आर रजिस्टर्ड आनी आज जर तूं सोदूंक गेले जाल्यार ते मेळनाय आनी चडशे आहाय ते लोक भायले. आनीक म्हाका दिसता तांकां एक स्कीम आली केरा सुरक्षा इन्शुरन्स स्कीम म्हूण आनी तांकां हाल कितें जालें आनी तरी समज अनफॉर्च्युनेटली कितें समज तरी अपघात जावन तरी भायर पडले म्हाका दिसता तांकां एक 7 lakhs कितें तांकां इन्शुरन्स आहा. आय थिंक वी शूड इनक्रीज दॅट 7 lakhs आनी मातशें वाडोवन दिवपाक गरज आहा कित्याक 7 लाखां भितर कांय जायना कित्याक आमकां गोंयकारूय न्हय आनी आहाय ते सगळे भायल्यान ते हें घेवन येताय आतां भोंवताय आनी एक माडा म्हाका सुद्दां 200-300 रुपया कितें घेताय ते म्हणटो हांव तेजेर उलयना. बट हे जे तांकां इन्शुरन्स कितें आहा ते म्हाका सुद्दां वाडोवपाक गरज आहा कित्याक होवूय एक सकाळीं आमगेल्या पावर मिनिस्टर सांगतालो 20 लाख बीन मेळटाय म्हणून आमगे कोण मेल्ले तांकां लायनमॅन हेल्परा बीन एटलिस्ट एक 7 ते तांकां एक 15-20 लाख तरी केले जाय म्हूण कोण कोणें जीव दिना. बट अनफॉर्च्युनेटली कितें जालें जाल्यार म्हाका सुद्दां पाडेले पाडकारांक म्हाका सुद्दां हे अमावंट तुमी वाडोवपाक गरज आहा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी लोकल आमगेले जे फार्मर्स आहाय तेंचेर उलयता म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू प्रोवायड प्रॉपर मार्केट प्लेस. आमगेले हांव 3 वर्सांनी बोवाळ मारिता आमगेल्या हे तुका समज जाणा तुगे फोंड्या मेळटाय नेचां ती तेवशी मेळटा हांव मुद्दम वचोन हाडटा ती फोंडेची बाब सुदीन हाटान केन्नाय दिता आमकां. सो तेसली जो आमगेली भाजी बिजी बारशें हे खोला ओ आमगे मोरपिलाय जाता न्हू ही खूंय आनी चडशा काणकोणूय मेळटली सांग्याय मेळटा हेंकां एक मार्केट प्लेस मागोता. आनी 3-3.5 वर्सांनी हांव म्हणटा एटलिस्ट हे आमगेले ST भाव बारीक समाजान येता गरीब लोक तांकां हायवे तर तूं चोयलो फ्रॉम काणकोण टू बाळ्ळी ते रस्त्या सायडीन रावता आनी जायत पळय सावरिका म्हणटा एक्सिडेंट जाला जायत जाण सिरियस जावन हॉस्पिटलान कोणाक जिवूय गेला आसतलो तिंगा म्हाका दिसता एक मार्केट प्लेस तांकां दिवपाक गरज आहा. अजून सरकार मागोताय अजून सरकार तेजे विचार कोना. सो आय अर्ज द गव्हर्मेंट आनी एक हेजे खालतीकायेन मागता एक सुवात तांकां बाबा ओन्ली फॉर दीस आमगेल्या फार्मर्सांक एक बरी सुवात मडगांव खंय तरी केली जाल्यार the way they can sell their products, whatever vegetable. Also, you will have to make effort to provide them this facility. Speaker sir, हे जे आता कृषी मित्र म्हाका दिसता आमगेले आहाय ऑलमोस्ट 39 कृषी मित्र हे आहाय किसान मित्र आहाय. सो तांकां किसान मित्रांक म्हाका दिसता लास्ट so many years 10-12 years they are working on contract basis. They are being paid for 10 months, 2 म्हयने तांकां
मेळना सो एज दे हॅव टू बी मेड परमनंट आमगे केपेंच्या मतदारसंघात 2-3 भुरगे आहाय आनी दे हॅड कम टू मी सो आय अर्ज द गव्हर्मेंट टू टेक स्टेप्स कित्याक सरकार हेचा बरोबर बेनिफीट दिता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाका हेजे नोदर घालून सगळ्या 39 भुरग्यांक 10-12 वर्सां काम कोताय तांकां कित्याक 10 months दे आर वर्किंग 2 months विदाउट पे they are kept idle at home. So please see that this Kisan Mitra amka भुरग्यांक मातशें एब्जॉर्ब करून तांकां परमनंट स्टेटस दिवपाचो. स्पीकर सर, जेन्ना we talk about ही झाडां 7 minutes रे म्हाका रुलिंगाक आयलो बेस्ट जालें. सो रुलिंगा टाइम दिता तूं म्हाका मुगे कामाय ते भाशेन कोराय मागीर उलया. स्पीकर सर, जेन्ना झाडां आय थँक द ZDO एंड द डायरेक्टर आमकां हो जाणा तुका 1000 मेळ्ळाय म्हाका सुबेज मेळ्ळाय म्हाका सुबेज मेळ्ळाय. सो 1000 झाड दिलाय आय थँक यू फॉर दॅट. आनी म्हाका गेले ते विका हांवें 7000 हांवें काजू झाड दिलाय आमगे 2-3 पंचायतीक. ती काजूची रेट म्हाका दिसता आमी बोवाळ मान पयली पार्टी 190 110 आलो ती 150 रुपया जाल्यात 170 जाल्या. बट 170 लो ते पावना. मिनिमम एटलीस्ट मिनिमम म्हाका स्वता 200 रुपया तरी काजू बियांक प्रायस करपाचो मिनिमम सपोर्ट तुमी 200 रुपया तरी कर. आनी म्हाका ऑनरेबल कित्याक तूं सांगता पयशे भरपूर आहाय म्हणटा सरकारा कडेन. आय थिंक तूं फाट सोनाका. दिस इज युअर स्टेटमेंट सेंग दॅट पयशे सरकारा भिरांत ना म्हणटा. सो एटलीस्ट 200 रुपया कर. त्या कोटलें तुका पयशे सुबेज आहा म्हूण. सो 200 रुपया तरी कर. सपोर्ट प्रायस फॉर कोकोनट आमगेले नाल्लाक जावं सुपारेक हेवूय कर. हे बारीक लोक जे कितें अर्न कोताय तेजेर तूं मातशें तांकां दुखोयनाका तांकां दी. स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट पारोडा पयरी आमगेले आमकां आपोवन येयले जाल्यार LOP आहलो हांवूय आहलो आनी तेंगेलो व्हडलो इशू जाला. पास पयलीं येयलो हे पाटी म्हाका स्वता 12-13 तारखेर मायाचे पास येयलो आनीक तांकां तेंगेली आख्खी शेतां पिड्डेर जाली. तांकां ती हार्वेस्ट करपाक मेळो नाय. आनी कारण कित्याक तांकां हें कॅनला उदक म्हाका दिसता लेट इन द मंथ ऑफ January February पावता. देयर डिमांड इज ऑल दीस इयर्स म्हाका दिसता तांकां हें उदक बेगीन पावन तूं योर डिपार्टमेंट हॅज टू कोऑर्डिनेट विथ WRD and see that water which is coming from that canal that has to become येवपा जाता. but November end of October November otherwise कितें जाता तुम फार्मरांक कांय आनी कांय कोणाय. सो जेन्ना फार्मर आपणागे बोडान पयशे मोड समज शेत रोयता आनी टायमार उदक पावना जाल्यार कांय फायदो ना. सो आय डिमांड पारोडा आमकां दोगांक युरिकूय लागता म्हाकाय लागता. यू ऑल कोऑर्डिनेट विथ द WRD डिपार्टमेंट आनी उदक तांकां ऑक्टोबर एंड ओ नोव्हेंबर फर्स्ट वीक उदक पावपाकूच जाय. अदरवायज शेतां पेड्डेर जाताय कित्याक तांगे शेत पीक नाय आनी मागीर ती पास येता आनी ती पाड वयताय. सो that is my demand that this water has to be released to them in the month of October November. स्पीकर सर, हांव बाब प्रवीणा गेलो देव बरें करूं म्हणटा गेले ते वर्सा आमगे 2 मड मोल्डिंग मशीन दिली गणपती करपाक. तेणे 2 दिली हांवें 4 हाडली. ह्या वर्सा हांवें ताका आनी 2 मागिल्ली अजून मेळनाय. म्हाका स्वता ही आमकां वर्सा एटलीस्ट 1-2 दिवपाचे. आय हॅव गिवन ऑलमोस्ट 6 मशीन 2 म्हाका प्रवीण बाबान दिले आनी 4 हांवें हाडून दिले. बट एवरी टायम दिवपा जायना. सरकारान म्हाका स्वता आदार करपाक जाय. एटलीस्ट ह्या वर्साक आमकां आनी 1-2-3 कित्याक गणपती बेगीन पावपा जालो आनी लोकांक म्हणटा टायम ना. बट दीस हॅज टू बी डन टू अस कित्याक लोकल आर्टिस्ट जे आहाय तांकां आमी एनकरेज करपा जाय. स्पीकर सर, जेन्ना ही एक्झिबिशन बीन जाताय म्हाका दिसता इंटरनॅशनल लेवलार बीन हुंय एक्झिबिशन जाता आमगे लोकल आर्टिस्ट हुंय पावनाय. इवन 11 जाली 11 मिनटां हांव ऑपोजिशन आहा. अरे आतां 12 रावतलो जाल्यार आनी 2 मिनट देव. सो टायमूय 11 जालो. 11 जालो 10 जाताय थिंगा हाय 10 जाताय थिंगा हाय. खुंयची घोड्याल गायले तुमगे मुगे घोड्यालाचे 10-20 जाली. स्पीकर सर, आज तरी बेगीन हे लोकल आर्टिस्टांक म्हाका दिसता लोकल आर्टिस्टांक खंय तरी सरकार फाटपडा एनकरेज करपाक. म्हाका दिसता सरकारान तांकां एक बरें एनकरेज इवन तूं गोंय तरी समज एक्झिबिशन जाल्यार गोंयकार आमगे कोण दिसती पळय सगळे भायल्यान वताय. मूळ गोंयकारांक हॅव टू बी प्रोटेक्टर. तांकां मातशें कितें तरी कोराय. स्पीकर सर, मंत्र्यान सांगला जाल मरे सिवील सप्लायजाचेर म्हाका सुद्दां हे रेशन कार्डा लागून जायत रावता. आमगेले शेख म्हूण आमगेलो ऑफिसर आहा इज डुईंग अ व्हेरी गूड जॉब इन केपें
आणि मुद्दम आनी एक पाट उगडास कोता सिव्हिल सप्लायज एक शॉप आहलें बाकी बारश्यांक एकूच सिव्हिल सप्लाय शॉपांक एक गायलोलें तेव्हा जाल्यार केसो राजकारणा लागून तूं माल गायलो काण वयलो आय अर्ज द ऑनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टराक कित्याक हें राजकारण कशें न्हू थिंगा हें बारशें म्हणटा थिंगा पार्टी आनीक आमकां पयस बोलवलो वयता तुमी तुम माल दिला ते कितें काय कॅन्सील केलें बारशें पार्टीक आनी एक आमकां फेर प्रायस शॉप जाय प्लीज सी दॅट यू अलॉकेट आनी कोर आनी आय वॉन्ट दॅट रिस्पॉन्स फ्रॉम यू थँक्यू सर. येस श्री रिझर्व फंड एक 2-3 मिनटां भितर उबो येता. Sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, उलयताना agriculture Speaker sir, मिनिस्टराक मेळो न्ही Speaker sir, agriculture मिनिस्टर करता म्हाका कितें मिनिस्टराक मेळपाचो रे मागीर. Speaker sir, agriculture उलयताना गोंयान मेन प्रॉब्लम म्हणटा ते एग्रीकल्चराचे लोकांक रोग मेळना भाजी व्हेजिटेबल रोवपाक मेळना आनी जाता कितें तांकां रोयतलो जाल्यार तांकां स्ट्रे एनिमल्स येता आनी कितें रोयलेले ते खाता हो मेन प्रॉब्लम जाल्ला ताका लागून लोक आमचे एग्रीकल्चर आनी व्हडले हितून रोवपाक वचना ताका लागून फॅसिलिटी दिवंक जाय. आतां 90% दिलेले आहा एका मॅश फेन्सिंगाक मात कितें आहा डिपार्टमेंटाचे अशें आहा की 90% सगळे 100% पयले दिवंक जाय आनी मागीर गव्हर्मेंट तुका ते 90% दिता म्हणल्यार ताका खूब टायम वयता म्हणून आमचे फार्मर फुडें सरोना. ताका लागून हांव मागता की जे सबसिडी सोडून जे कितले भरचे पडटा 10 ते 20% तेच तेंचे कडल्यान तर तुमच्या डिपार्टमेंटान तर घेयत आनी उरलेले ते तुमच्या डिपार्टमेंटान तर तांकां एस्टिमेट काडून तर तांकां बांदून दिले जाल्यार हें तांकां खूब बऱ्याक पडटलें. कित्याक गेले पाट हांवें घातलेलो नोट की MLA फंडाचे पासून ते 20% मागीर घालचे म्हणून मात ते मातशें डिले जाले. तशेंच हेजेर स्टोरेज सांग स्पिकर सांग म्हणटा मिनिस्टर. तशेंच एक स्टोरेज व्हडलो वेअर हावस केलेलो इम्पॉर्टंट कित्याक जेन्ना लोक भाजी रोयता जावं फ्रुट्स रोयता तेंचे न्हू कितें आसता तेंचे पिड्यार जाता ताका लागून ते केन्नाय ते स्टोरेज बांदलो जाल्यार तेंचे केन्नाय बऱ्याक पडटलें कित्याक तेंचे तर चड फास्ट पिड्यार जावचे ना. तशेंच कितें आसता लोकांक हें करूंक जाय अवेरनेस करूंक जाय तेंच्या बॅल्कनीनी तेंच्या घराच्या फाटल्यान वर्टिकल फार्मींग करपाक तशेंच तेंच्या टॅरसाचेर आनी डिपार्टमेंटाचो एक मनीस धरपाचो तांकां एक एप बेज तांकां लोकांनी एपाचेरूच तांकां केन्नाय कितें विचारलें डिपार्टमेंटाक जाल्यार डिपार्टमेंटा मनशांनी वचोन तांकां तर हेल्प करीत जाल्यार सगळ्या घरांनी हें बऱ्यांतलें बरें जातलें. तशेंच कितें आहा स्पिकर सर गव्हर्मेंट लँड आहा एग्रीकल्चर लँड ते तर गव्हर्मेंट एग्रीकल्चर लँड तर आतां कल्टिवेट करपाक लागत आनी अशेंच आमच्या फार्मरांक एम्प्लॉय करीत डेली बेजीचेर जावन टेम्पररी. अरे मागीर मेळपाचो मिनिस्टराक फाल्यां ओके सगळे डिमांड चड उलयना हे तर करीत न्हू जाल्यार जॉबूय मेळटले प्लस गव्हर्मेंटाक फायदोय जातलो. आयडिया बरी तशेंच आतां दुसरे जे सिव्हील सप्लाय आहा न्हू ते एप बेजीचेर करचे कित्याक रिमोट एरियाचेर लोक रावता हिंगा लायटीचे वायर ना हांबे ना इलेक्ट्रिसिटी ना थोड्या त्या गांवांनी न्हू तांकां एप बेजीचेर तांकां केरोसीन वा तांकां कितें जाय न्हू तांकां धाडचे अशें हे भाशेन तर करीत जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचें नांवय बरें जातलें आनी आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर बरें काम करता आनी ताकाय जाय एग्रीकल्चर वाडलेलें तसो आमचो ऑनरेबल CMाकय जाय तांकांय गोंयांत सेल्फ सफिशियंट जालेले जाय आनी अशेंच हे तर बरे भाशेन करीत जाल्यार सगळें बरें जातलें. थँक्यू स्पीकर. आन्सर दिवं न्हू आन्सर दिवंक सोदतालो न्हू. Oppose the cut motion. Speaker sir, our demands, agriculture 64, demand number 64. Speaker sir, हांव खुशालकायेन आज उब रावलो आनी हांव रुलिंगा तेंगेले ग्रीन फ्युचर ऑफ गोवा हे अचीव करपाक आनी हे सपोर्ट करपाक हांवें 2 प्रायवेट मेंबर्स बील घायलो हांवें एक एग्रीकल्चराचेर आनी एक इन्क्लुडींग द कोस्टल क्रिक्स हेजेर म्हाका तुमी सपोर्ट करचे आनी बिल पास करची ताकी ग्रीन गोवा तुमगे ड्रीम आहा ते फुलफील जावपाक. स्पीकर सर जी अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 हेजेर आमी बरयलो आहा की रिस्टोर रिवायव आनी प्रिजर्व पूण स्पीकर सर सरकार तुम चोयत जाल्यार
with things on conversion of agriculture land कोरिता एशकोन जोरी तोरी agriculture आणि paddy fields convert केल जाल्यार keep Goa green मुटायते जे आमगे चीफ मिनिस्टरान उतर बरयलो आहाय ते पॉलिसीन हे केस जातले स्पीकर सर हुंय काय स्पीकर सर विजन जे आहा ते कागदाचे आहा आणि त्याची ऍक्शन आमकां दिसती पडा स्पीकर सर कन्वर्शन हे आय एम कट करूं आयकोय कन्वर्शन हे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करना रेव्हन्यू डिपार्टमेंट करता स्पीकर सर बरें उलयलो सो स्पीकर सर फ्लोर ऑफ द हावजाचे घालता हांव 3.33 lakh square meters of prime agriculture land at Dargal, Perne has been converted, Speaker sir. HOI was notified and handed over for a casino operator Delta Corporation. Speaker sir, दाखोय Minister and it is yes. Speaker sir, never convert paddy fields म्हणून बरयलो आणि never convert paddy fields जाल्यार ह्यो परिस्थिती जाता Speaker sir. या आता टेबल केला. Speaker sir, as जात जाल्यार how can Goa remain green when your own decisions are bleeding our green fields away, Speaker sir. असली डिसिजन घेल जाल्यार आनी ग्रीन कशें उरता स्पीकर सर दुसरें म्हणटा तें द गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड स्पीकर सर जमीन जी शेतकामत्यागे जमीन आहा ती नॉन शेतकामत्या इंकपा जायना स्पीकर सर पूण आज हिंगा आम चोयल जाल्यार जे एग्रीकल्चर लँड एक्ट 2023 आहा स्पीकर सर ते जे डेफिनेशन आहा एग्रीकल्चर लँडाचे इज व्हेरी नॅरो स्पीकर सर आनी इट इज लिमिटेड टू पॅडी स्पीकर सर तेका लागून हांवें एक बिल इंट्रोड्यूस केला स्पेसिफाय करपाक तितू आता ऑर्चर्ड कॅज्यू व्हेजिटेबल्स फिश फार्म्स एंड अदर एलाइड एग्रीकल्चर लँड इन्क्लुडेड ना हे इन्क्लूड करपा जाय म्हणून हांवें बिल घायलो हा तेका तुमी सपोर्ट करचे ग्रीन गोवा विजन तुमगे आहा तेकाय बऱ्या पडटलें स्पीकर सर एक कागदाचे येयल्ले हिंदुस्तान टाइम्स आनी हेजे बरयलो आहलें की 40% ऑफ गोवाज लँड इज एग्रीकल्चर लँड स्पीकर सर हे आमकां कागद आहा ते आमी टेबल कोना पूण 40% ऑफ गोवाज लँड इज एग्रीकल्चर लँड म्हणून बरयलो आहा आनी 18% ऑफ दॅट इज ऑर्चर्ड बरयलो आयक सांगत तें ऑर्चर्ड 18% बरयलो आनी जरी तर हें हरें जाल्यार तुवें खबर काडची आनी हरें जाल्यार तुगे तें एब्रिवेशन जें आहा एग्रीकल्चर लँड तें तूं कित्याक येयलें ना ऑर्चर्ड जरी तरी 40% ऑफ द एग्रीकल्चर लँड 18% ऑर्चर्ड आहा जाल्यार तें तुवें घालूंक जाय आसलें तुका जर दिसता बिला सपोर्ट कराय हें आमी म्हाका सॉल्व करुया स्पीकर सर बरी गजाल एग्रीकल्चर एंड एलाइड 749 crores दिलाय स्पीकर सर आ विश स्पीकर सर उजो स्पीकर सर हो एकूच आमदार जो आहा ताका 24-25 स्पीकर सर 628 crores तेगेले बजेट एस्टिमेट आहा स्पीकर सर आनी तेगेले एक्चुअल्स 631 crores he has almost consumed all his money that was given as per the 24-25 as जे दाखयला स्पीकर सर so I think he is doing a very good job he is utilizing the funds पूण हेजेर मातशें लक्ष दवरचें हे पाटी जे तूं पयशे दिलो हय ते पयशांचेर तुवें नालाचो जो पयसा तो तुवें वाडोवचो हांवें गेले ते पाट सांगलो तुका की जाय ते बाकाराय आमगेलो एरिस बाकार म्हणा व्हडलेचो तो एरिस बाकराक व्हडले माडा भाटा सो तेच माडा नाला प्रेस मेळना म्हूण ते नाल जोडटाय पाके हाताय ताका आनी तेजी बंड जाताय तेको आजरांनी बंड हाय तो नाला प्रेस तुका वाडोवपा जायना जाल्यार बंडे आपूण प्रेस दी आनी तो प्रेस दी अशें जायत बाकरां सिरी पडलो स्पीकर सर हे लास्ट टायम सांगलोलें स्पीकर सर दुसरें म्हणटा तें स्पीकर सर मुगेले स्पेसिफीक 2 डिमांड आहाय तुका मुगे 2 डिमांड आहाय डिमांड नंबर 1 एनफोर्स अ बैन on conversion of agriculture land now issue the pending notification under the agriculture policy to legally prohibit any change of land use speaker sir हांव टेबलार मांडपा सोदिता मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सर्वे नंबर 338/2 बेनावलीम सर्वे नंबर 42/1 2 3 4 तेरावलीम पेडीफील्ड आणि सर्वे नंबर 132/1 2 4 5 कावेलोसीम ही सगळी पॅडी फिला ही सगळी कन्वर्ट केलो आहे स्पीकर सर हे कन्वर्ट करता सो तुगे एनओसी घेवलोली या घेवं ना जाल्यार तुवें हावजा सांगचे स्पीकर सर ते रिवोक करचे स्पीकर सर हेंगे ज्यो आहाय त्यो परत आमी शेत रोवपा लाया स्पीकर सर हे सगळे सर्वे नंबर आहा आणि सुराले जी जमीन आहा जे शेतात ते कोण शेत रोवपा लाया स्पीकर सर कोण केलें रे ते स्पीकर सर तुवें खबर काडपा जाय कोण केलें ते तूं खबर आसपा जाय तुवें एनओसी दिला जाल्यार तूं रिवोक कर त्या उलयता लास्ट कोण केलें सांग मरे लास्ट टू एंड अप स्पीकर सर मुगेले प्रायवेट मेंबर्स बिल घायलो हा इट इज बेस्ड ऑन कोस्टल क्रिक्स ज्यो आहाय त्यो कोस्टल क्रिक्स भरपूर त्रास जाता फार्मर्सांक आमकांय त्रास जाता
आनी आमकां त्रास जाले म्हणटरी आमी तुमकां त्रास दिताय की ते कोण घेवपाक कित्याक तुमी सरकार आहाय म्हणटरी. सो कोस्टल क्रिक्स ज्यो आहाय ती एक मॅनेजमेंट सिस्टमा हाडटो जाल्यार इरिगेशन एक्टा अंडर हांवें तें एक प्रपोज केलो आहा. तुमी एमेंड कराय बरो दिसत बट दिस इज ऑल अबाउट मॅनेजमेंट सो दॅट देर इज अ फंड कमिंग सो ऑल दीज क्रिक्स 23 कोस्टल क्रिक्स आहाय त्यो मॅनेज जावपाक ते एक. आनी एक दुसरें एग्रीकल्चर अमेंडमेंट बील ताका सांगिल्लें तुका ऑर्किड रिलायन्स जे आहा ते हितून हाडून दिवपाक. स्पिकर सर हें सांगता आसतना हांव काबार करता आसतना गेल्या त्या वर्सा पोयम सांगलेली तीच हांव तुका परत सांगता. कित्याक सांगता कित्याक गेल्या त्या वर्सा आजसून आनी कांय फरक पडना, कांयच तुवें चेंजीस केले नाय, कांयच आमगे आयकलो ना. सो हांव तुका सांगो सोदितां एसेंब्लीन झगडी नाका, एसेंब्लीन झगडी नाका, ताज महलाच्यो काणयो नाका. गेल्या त्या वर्सा सांगलें आमची शेतां पडल्या पाड तीच रोवपाक दियात आमकां. जाणटेल्यांनी दवरलेली आमी सगळीं शेणयलीं, जाणटेल्यांनी दवरलेली आमी सगळीं शेणयल्या. शेतां भाटाचें गोंय आमचें आतां हात भायर पावलां. तुका श्री राजेश फळदेसाय, श्री दिगंबर कामत, श्री निलेश काब्राल. पयलीं सुद्दां ते ऑनरेबल सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा की आयज कॅबिनेटान डिसिजन घेतला की आमचे 3rd डिस्ट्रिक्ट करपाक आनी कुडचड्या आनी सरावंडींग एरियाचेर ताका थँक्यू म्हणटा आनी सांगता की जे आयज जो लोकांक त्रास जातालो मडगांव वचपाक काणकोणचे हे मातशें मदीं पडटले स्पिकर सर जागो मागीर ऑनरेबल सीएम आमी करतले. तशेंच हांवें सकाळीं घरा आमचे कसले घर ते आमचे कृषी घर कसले घर ते कृषी घर ते मातशें लक्ष घालचें. जागो आमी दिता, आमी दोगूय बसून जागो दिता तुका ते हांगा लागीं हाडचे लोकांक मेळपाक. दुसरें आमचे MCO ऑफिस आहा तुका खबर आसा पयलीं तेजोच साहेबान ते खंय तरी खाचीन घालपाक केल्ले कुडचड म्हणजे पयलींचो साहेब केपेंचो कोण तो केपेंचो म्हणल्यार तुजो तुवें मागीर कॅन्सील करून ते हाडले. आतां मातशें फायनान्सान मातशें शिरकलां तें मातशें तूं क्लियर करून घे साहेब. आनी आनी आडक्याच जायत ते मागीर पूण म्हजें एक ते लक्ष घालचें MCO ते ऑफिस जें आहा ते व्हेरी डिप्लेटेड स्टेट आहा आनी तेजे खातीर तुमी मातशें बेगीन करचें. संदीप जो आहा डायरेक्टर बरें काम करता, फायली उरना, तुयी फायली दवरना, कोण दवरता तें मातशें पळय. कित्याक आमचे थंय इतलेंच रिक्वेस्ट करता सीएमाक हांवें सांगलां सीएमान करता म्हणलां की 10 मिनटां कशी जाली सर म्हणजे कशी जालें अरे सारकें पळय मागीर 10 मिनटां उलयलें म्हणल्यार तुमकां म्हजेच नजर दवरता भायर वचून गाडी वता हे म्हाका ते आनी करनाका सारको टायम घाल 2 मिनटांच करया. सो म्हजें सांगपाचें कितें आहा स्पिकर सर की ज्यो एग्रीकल्चराचे आमचे डिमांड आहा हांवें सीएमाक सांगलेलें की आमचे मतदारसंघाक एग्रीकल्चर लँड खूब आहा. आमचे मे बी 10 लोक जर रोयता आमचे 2च आसतले, बाकीचे येवन सांगेवले हांगाचे लोक वयता. पयर पावस पडल्या कारणान सीएमान सांगला करता म्हण पूण तुजी स्कीम डिवायज करपाक जाय. कृषी कार्ड जर ना जाल्यार खंय तरी तांकां आमी सपोर्ट करपाक जाय. अल्टिमेटली दे आर रियल फार्मर्स. सो तेजे खातीर तूं मातशें लक्ष घालचें. चवथी एक म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर की आमचे हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल डिपार्टमेंटा भितर एक म्हजें बिल्डींग आहलें 11 वर्सां जालीं आमी तें बिल्डींग बांदता. हांव जेन्ना आमदार जाल्लो पळय ते आजुनूय चालू आहा. तेजेर मातशें तुजें संध्याबाई आसा खबर आहा संध्याबाई हांव कितें सांगता तें तेजेर तुवें मातशें लक्ष घालचें. मिटिंगे घेवच्यो म्हज्या मतदारसंघाक येवचो म्हाका सांगनासतना तूं म्हजे मातशें येता आमचोच तूं हांव तुजोच तूं आमचो आयतार नाका आयतार नाका आनी खंयचे दिसा आयताराक हांव सीएमाच्या घरा वचपाचो तूं आयतार नाका बरें एनी तें एक बिल्डींग आहा तेजेर आतां बिल्डिंगाचें काम फाटल्यान लागून खंय तरी इल्लें चालू आसलें तें कंप्लीट करून तेजे भितर आमचें निर्मल नगर हँडलूम सेंटर म्हण आहा सो तेजें एन्क्रोचमेंट जाल्लें आहा तेंय मातशें काडून घे आनी बिल्डींग कंप्लीट करून त्यो गोश्टी करच्यो. तिसरें लास्ट इतलें सांगता की सिवील सप्लाय डिपार्टमेंट जें आसा तें बरें काम करता पूण आमचे थंय मोडलेल्यो फूड गोडावन आशिल्लें एक रिपेर केला एक चालू आसा बाकीचें मातशें करून घेवचें. केपें डिपार्टमेंट बरें चलता कांय प्रॉब्लेम ना पूण एक रिक्वेस्ट करता की जे
मायनींग जातकीर आमच्या लोकांक मातशे त्रास जाले आनी तुमी आतां ते AY कार्डां बंद करपाक लायता लोकांचे लोक आमकां येवन पिट्टा तेजेर मातशें लक्ष घालचें ते थोडी कार्डां दिवची मायनींग बंद जातकीर लोकांचे आमकां त्रास जाले म्हणटा ना हांव म्हाका त्रास जावना हांव रेशन कार्ड म्हाजे कडेन ना पूण लोकांक त्रास जाला आमी लोकांचे मनीस तुजे भाशेन तूं कशें टेनन्सी बील हाडलें आनी कसलें बील हाडलें तेन्नाचे आतां आमकां मातशें तें रेशन कार्डाचें बील काडनाका तूं रेशन कार्डूच काडून उडयता तेंचे तुवें ऑर्डर दिला म्हणटा डायरेक्टरान कोण तरी रेशन कार्डूच कॅन्सल कर म्हणटा लोक आमकां पिट्टा ते मातशें तेजेर लक्ष घालचें जे कोणा कडेन पसता जे गव्हर्मेंट सर्वंट ना ते सरेंडर करता ही बरी गोश्ट सगळें बरें आहा जे गव्हर्मेंट सर्वंट ना कोण काम सारकें काम करना तेंची तूं 35 किलो फ्री तांदूळ तेंय मारून उडयता ते करनाका आनी म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा सांगपाक तुमकां इतलेंच टायम घेना आनी मिनटान सोंपयता की डिपार्टमेंटाच्या वांगडा ज्यो सिवील सप्लाय जे तुमी ट्रान्सपोर्ट करून हाडून दिता तो टेंडर अजूनय तो फायनल जावना ते मातशें लक्ष घालचें हाडून दिवपाचें जे सामान तांकां दिवपाचें हाडून दिता पूण ते भशेन जायना तूं गाडयो ते टेंडरान भितर पोरण्यो गाडयो आसा आनी ते लक्ष घालचें अशें तुका खबर आहा हांव कितें सांगता तुका सगळें खबर आसतलें तूं बेश्टो तकलें हालयता हांवें सांगपाचें तुका गरज ना तुका सगळें खबर आसता पूण एक लक्ष घालचें आनी तें बेगिना करचें इतलें सांगून तुका सपोर्ट करून कट मोशन वापस करता थँक्यू सो मच श्री अलेक्स लॉरेन्स हय 2 मिनटां उलोवपाचें खूब आहलें ते सगळें करता म्हणटा मी शॉर्ट करता एग्रीकल्चर अवस्थर तो एग्रीकल्चर सपोर्ट प्राइस आमगे पॅडी सपोर्ट प्राइस म्हणटा इन्क्रीज जावपाक जायो आनी थोड्या तेंपान लोक शेत रोवपाना तांकां रोवपाक सबसिडी सपोर्ट प्राइस वाडोवपाक जाय आनी वाडोवप नॉट 25 रुपीज एंड 30 रुपीज यू हॅव टू इन्क्रीज इट टू 120 रुपीज 130 रुपीज अरे वन सेकेंड कित्याक सांग तुका नाजाल्यार शेतां आहाय ती कोण रोवपाना आनी तांकां एनकरेज करता जाल्यार आमगे नेक्स्ट जनरेशन जाता जाल्यार एकूच ऑप्शन आहा तूं मागीर आनी कांय करनाका हें सारकें गरजेचें स्पिकर सर फार्मरां मातशें हें वाडोवपाची कितें सबसिडी वाडोवपाची आनी शॉर्ट करता चड घेना चड टायम घेना हांव जाणा आमगे सुदीन बाबाक मातशें तेगे लेट जाता सबसिडी फेन्सींग सबसिडीक फकत मेन बेज प्रायस आहा तो उणें आहा तो मातशें वाडोवपा जायो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन हेज डन अ गुड जॉब आनी आनीक हेका तुगे शेतकारांक पेन्शन दोस आर नॉट एलिजिबल शेतकारांक एनकरेज करपाक आनी पेन्शन देखून जर तांकां करूं मेळटा जाल्यार करपाचें एनिमल कितको हें फार्मरां एटॅक करनाचे गोर एटॅक करना तांकां रिपेलंट start a system which will repel animals. There are vibrations, there are different methods. Your ICR and kitne jotar koru meta wherever they are doing some things, just do it. Ani kai na ani organic farmerank. So ani ekuch last point. Organic farmerank, organic farmaha. Tenka tag diupa organic mun. There is no mechanism in place. Te mechanism jotar kel dalyar farmera bऱ्या पडटले. Farmer encourage जातले, त्यांक price चड मेळटलो. All these systems are very important in agriculture. सगळ्यान म्हणलां कितें सगळे शेतांक काण बिल्डिंग बांदताय कन्वर्शन करताय म्हणून पूण कोणें म्हणलो ना की कितकोन इन्क्रीज करपाक तें पयलीं सद्या इन्क्रीज केलें जाल्यार तुका फायदो आहा नाजाल्यार युअर पर्पज इज डिफिटेड हितू वर्स तुवें एग्रीकल्चर जावं तुवें जायते हे भागान काम केलें हें केलें जाल्यार तुका वालोर आहा यू चीफ मिनिस्टर को बोयस आनी कोण घे ते काम केलें आनी कांय करूं नाका एग्रीकल्चर जर जाता जाल्यार सस्टेन जाता जाल्यार एग्रीकल्चर नेक्स्ट जनरेशन आमगे एक जनरेशन लास्ट जायचं म्हणटा हेणें बाबेंचेर म्हणलां की शेत आमी कोण रोयता शेत पाड आहाय ती रोय म्हणून कोण ना रोवपाक हांव शेतकरी आय एम रिप्रेझेंटींग शेतकार हांव सांगता कोण ना शेत रोवपाक आहाय ते देखून आनी कोणा दिवपाक लागले आमगे झारखंड आनी त्या लोकांक दिवपाक लागले हिंगा आउटसायडर म्हणटा ते रोवपाक लागले सो ते जायना जाच्या एकूच ऑप्शन आहा increase the price and take it to a high level which will give them profits and which will allow them to remain in agriculture. आदली लोकांनी शेत रोयली पयशा लागून रोवं नाय आपल्याक कितें फायदो जाता म्हूण चोवं ना तेका लागून शेत उरली ते जर तर तेण जर तर चिंतलोलें आय एम आस्किंग द स्पीकर पे अटेंशन टू वॉट आय एम सेइंग पयलीं शेतकारान जर तर आपणाक कितू फायदो जाता म्हूण रोयलोलो जाल्यार ते रोवपाक गेल्ले ते रोयलां इवन शेत लॉस आहा म्हूण रोयलां आत ना नाव आतां सगळे मनीस आपल्या सेल्फ इंट्रस्ट चोयता इंट्रस्ट म्हणल्यार कितें आपल्याक कितें फायदो जातलो सो हें जर तर केलें जाल्यार म्हाका सुद्दां आय विल दीस आनी लास्ट सिवील सप्लायजाचेर जर तर आमकां हें तुगेलें हें दिवपाक मेळटा आनी कितें तुगेलें वी कॅन गीव सम इंस्टेड ऑफ आतां सगळे हेल्थ रिजन्साक तुका हें बी जाता न्ही डायबिटीज आनी कितें सो इफ यू कूड कीप रागी एंड एड टू सिवील सप्लायज
थँक्यू स्पीकर सर 2 मिनिटात कामा केले. Speaker, sir, I rise to oppose the demand and support cut motion for demand number 64, 69, 70. Demand number 64, agriculture. Speaker, sir, 100 lakhs dollar hai to revive agriculture reserve केलो आहे agriculture policy implementation. पण आयज पासून तेच कांय केलो ना. हे पयशे केन्ना युटिलायज जातले ते पडपाक जाय. Surprisingly, 7 lakh dollar for revitalization of Khazan land. 7 लाखां भितर हे कितें जातलें? Speaker, sir, 200 lakhs dollar is provided for community farming. But what is actually utilized kitli केले last year and ह्या वर्सा? Speaker, sir, एक major issue आहे. Today, as the discussions are on climate change. One of the major effects of climate change that is visible is that overflowing of saline water due to high tide. As the level of high tide is increasing over the years, and the height of the band of Khazan land is not raised. Speaker, I LQ guidelines 11C, for which Agriculture Department must reply dila. GSR is used to estimate cost of repair of band is as per PWD and not by soil conservation division. I would like to ask why the rates followed by civil work of construction of building etc. is applicable for Khazan bands. First, the technology and material is not suitable, and secondly, the standards are different. Thirdly, the rates are very old rates and not suitable for today's market rate. Speaker, say example like Swiss Gate, there's estimate 1 lakh the department sanction for 50,000. Speaker, sir, Department of Agriculture, which undertakes repair of Khazan band, must arrive its own rate structure. आता आमचे आर्कोलॉजी आणि डिपार्टमेंट कितें करता तेंगे ओन रेट्स आसता ते रिपेर करपाचे तेच भाशेन आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तेंचे ओन रेट फायनल करपाक जाय. स्पीकर सर, 16 ऑक्टोबर 2023 आमगे ऑनरेबल मिनिस्टरान आमचे दुर्गा फार्म इनॉग्रेट केल्लें आनी पूण आजून पासून तें कंप्लीट जालें ना. कांय रिटेनिंग वॉलां ती कंप्लीट जालें नाय. ती मेशिनरी थिंग हाडली 6 म्हयने जाले पूण ते आजून पासून तेजें प्रोडक्शन स्टार्ट जालें ना. कोकोनट सॅम्पलिंग आहाय थिंगा म्हाका दिसता ती कोकोनट सॅम्पलिंग कोकोनट थिंगा रोवपा जाय दुर्गा थिंगाच कित्याक थिंगा आतां मँग्रोव्ज जाल्लो आहाय. स्पीकर सर, 12,000 स्क्वेअर मिटर थिंगा शेत रोवपाक जमीन आहा पूण आयज पासून थिंगा 4 ते 6,000 कल्टिवेशन करता. ही कल्टिवेशन करपाक आनी वाडपाक जाय. स्पीकर सर, गोट फार्म थिंगा प्रपोजल आहलें तेजोय आजून प्रोग्रेस जालो ना. आतां फर्दर फार्म आहलें प्रपोज केलें तेजोय प्रोग्रेस जालो ना. सो हें मातशें म्हाका जाय तितलें बेगीन तें कंप्लीट करचें म्हूण मागता. स्पीकर, तेजे भाशेन आमचो फार्मर्स क्लब आहाय बिल्ड जायते आतां 2-3 वर्सां जालीं वाडोता शेत रोवपाचें वाडोता. तुज्या ऑफिसर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक जाय थिंग हेल्प करतात आनी ते भाशेन आमचे WR डिपार्टमेंट दोनूय एक जाण 4-5 क्लब करून शेत वाडल्यात. पूण हांव मागता फकत तेंची ती फेन्सिंगाची सबसिडी तेंची फायल जाता मातशें बेगीन ती पास करची म्हणून तेंची दिवची म्हणून जरी तर ती येयली जाल्यार आनी कितें शेत रोवपाचें वाडटलें. स्पीकर सर, तो फेन्सिंगाची ती सबसिडी आहा ती मातशें वाडपाक जाय. तेजे भाशेन हांव मागता डिपार्टमेंटान जी has included GST for calculation subsidy in case of schemes for agriculture machinery and irrigation infrastructure. पण फेन्सिंग हातीन ती इन्क्लूड करना. ही GST तितून सबसिडीतून इन्क्लूड करची म्हणून मागता. स्पीकर सर, ते 2 लाख ते फेन्सिंगाचे ते पावनात ती वन टायम म्हणटा आतां ती स्क्रॅप करपाक जाय नाजाल्यार तो अमावंट वाडोवपाक जाय. स्पीकर सर, तेज भाशेन आमचे खरीफ क्रॉप आनी रबी क्रॉप जाय सिजना पूण ते एसेसमेंट केन्ना जायना कितले रोयताय ते. हांव मागता एवरी पयलीं तलाटी करताले ते एवरी सर्वेचेर ते कितले कल्टिवेशन जाता ते एसेसमेंट करताले पूण ते आतां बंद जाल्लें आहा. हांव मागता हें करचें म्हणून. आतां जरी तो तलाटी कोन्नाय जाल्यार सच वर्क आतां तुमचे इन्वेस्टिगेटर दिलो आहाय पोस्टेड केलो आहाय सोगटे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर ऑन डेप्युटेशन फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजी. सो तांकां तरी तें काम दिवचें एक रिकॉर्ड दवरची कित्याक ह्या वर्सा कितलो रोयला एक स्टँडर्ड दवरपाक त्या प्रमाणे दुसऱ्या वर्सा कितलो वाडटा तें पडपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लायज. स्पीकर सर, आतां तुमचें हेड ऑफिस आहा तें जुंता हावज आहा पूण आतां नोटीस येयला तें थिंगा भायर सरपाचें
वॉट इज ऑल्टरनेटीव प्रोविजन तिगेले तेजे भाशेन गोदाम आहा तेजे प्रोविजन कितें खंय शिफ्ट जातलो ते स्पीकर सर जायत पाटी आमकां कंप्लेन येताय FFI शॉपा कडेन थिंगा इंटरनेट कनेक्टिविटी आसता म्हण तेका लागून मातशें चड जायतो टायम वेस्ट जाता बायोमेट्रीक वेरिफिकेशन तेका आनी कितें सोल्युशन दुसरें ऑल्टरनेटीव हाडल्यार मातशें थंयचें स्पीकर तेजे भाशेन गोदाम आहाय ते सिवील सप्लाय डिपार्टमेंट जे स्टोर करता ते कंडिशन तेजी बरी नाय फाटीं न्यूज येयलो तेज्यो सिलिंगाची उडोन गेल्ली म्हणून तेजे भाशेन जायत कडेन डॅमेज जालो आहाय फूड ग्रेन्स ते कंडिशनान बरें आसता पोर आसता स्पीकर सर LPG cylinder refilling scheme AAY beneficiary is not sufficient to meet the financial difficulties of poor consumers. Because एक उलयता आसतना एक क्वेश्चन घायलें लिक्वीड घायला 61 dated 25th July तिथे कंप्लेन घायलो ते कंप्लेनाचें इन्वेस्टिगेशन जालें ना कित्याक थिंगा कोण एक फेर प्रायस शॉप चलयता तो ऑलरेडी तो खंय आनी कामां आहा भायर आउट ऑफ द स्टेट तेजी मातशें इन्क्वायरी जावची म्हणून थँक्यू Yes. Sri Antonowicz. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर डिमांड नंबर 64 हांव पयले सर आमच्या रवी सराक तशेंच आमच्या सीएमाक कागदातान देव बरें करून म्हणटा कितें ZDO जे ऑफीस मुरगांव तालुका हाडलें म्हणून तशेंच स्पीकर सर कोर्ताली कोमदा टेनंट एसोसिएशन जे आमचे 245 टेनंट आसा कुट्टाडे हे गांवांत जेन्ना आमचे शेतकार आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार आमचे शेतकार भरपूर आसा पूण जे कोर्ताली विलेजान जे 245 टेनंट आसा तातूंत आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता जेन्ना जी जमीन आसा जे फील्ड आसा तितून आमी जेन्ना मिशनरी घालता तेन्ना स्टाक जाता हे रोमता हांव मागता आमच्या डिपार्टमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन हांगासर कितेंय तर उपाय घेवन स्टडी एक्सपर्टाक हाडून स्टडी करून म्हाका दिसता आमच्या लोकांक शेतां रोवपाक दिवपाक जाय आमकां वेलसांव तशीच जाता थोडेशे आमकां स्टाक जाता तशेंच केलोसी आमकां प्रॉब्लम जाता कांसावली कुयेली आमकां चडसो प्रॉब्लम जायना कित्याक ताका शेतां ती बरी आसा तशेंच स्पीकर सर आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब जो आमी 2013 हांवें हो रेजिस्टर केल्लो आनी जेन्ना आमी सबसिडी घातली तेन्ना हांवें 2 ट्रॅक्टर घेतले एक मिडियम ट्रॅक्टर घेतलो आनी एक हार्वेस्टिंग मशीन घेतलें ते टायमार सर 75% सबसिडी आहली पूण आतां हालींच हांवें 2 म्हयने जाले आमी आनीक फायल घातलेली आमची ट्रॅक्टराची आनी 2 म्हयन्या भितर हांव थँक्यू म्हणटा 2 म्हयन्या भितर हें सँक्शन जालां पूण 50% सबसिडी गेल्ली आसा हांव मागता जाता ती भाशेन पयलीं जेन्ना 75% सबसिडी आहली ती परत तुमी 75% सबसिडी करची म्हणून तशेंच स्पीकर सर आमी फार्मर्स क्लबाचेर आमी जेन्ना लोकांक जी मशिनां येता जावं हार्वेस्टिंग मशीन जावं आमचे ट्रॅक्टर तेन्ना एक वराक आमची गव्हर्मेंट आमकां ट्रॅक्टराक 1 वराक 1000 दिता म्हजो एक डिमांड आसा की आमच्या शेतकारांक लेस करून 200 फार्मरांक घेवपाचे आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान 800 केले जाल्यार 1000 जाता ही हांव मागता म्हजो एक डिमांड आसा अशें करचें म्हणून तशें हार्वेस्टिंग मशीन 1 वराक आमी गव्हर्मेंट 2800 दिता हांव म्हणटा आमकां जाय जावं फार्मर्साक 1400 घेता आनी गव्हर्मेंट 1400 दिता हांव मागता आमच्या फार्मराक 800 रुपये घेवन आनी सबसिडी आमकां 2000 दिवचे म्हणून स्पीकर सर आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचेर आमी ड्राय कोकोनट घेता कॅज्यू नट घेता पॅडी घेता आनी हो सपोर्ट प्रायस जेन्ना लोक आमचे बगले येता तेन्ना विचारता सपोर्ट प्रायस तुमी वाडयचो म्हणून हांव मागता जाता बेगीन आमच्या गव्हर्मेंटान हो सपोर्ट प्रायस वाडयचो नाजाल्यार आमकां आतांच आमच्या रिजनल सरान सांगलां आमची जी शेतकार आसा ती शेतां उडी सोडपाक शकता ताका लागून हांव मागता आमच्या जे सपोर्ट प्रायस आसा तोय वाडोवचो स्पीकर सर आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडोवन आमी जायती एक्टिविटी करता हांव आतां सांगलां आमी फार्मर्स क्लबाची मशिनरी आमी फ्री दिता तशीच आमी एम्ब्युलन्स आनी हेल्थ वॅन मोर हे आमी आमच्या क्लबाचेर आमी लोकांक पावयता आनी हालींच आमी पळयलां आमचे जे MLA आनी तशें मिनिस्टर शेतान वचपाक लागल्या खरेंच ही आमच्या शेतकारांक एक उमेद आसा आनी म्हाका दिसता हें अशें केलें जाल्यार आमी शेतां लोक उमेदीन रोवपाकूय शकता तशेंच लास्ट डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट रेंटायल्स एंड कोयर हांव मिनिस्टराक हांव कालतान देव बरें करून म्हणटा कित्याक हालींच हँडलूम ट्रेनींग कोर्स जो 6 मंथ आसा तो आमी स्टार्ट केल्लो आसा ऑलरेडी आमचो तो स्टार्ट आसा आनी हो कुणबी साडी
वो ह्याचे कुणबी सारी तशेंच टावल शॉल मॅट्स एक्स्ट्रा हे आमी हांगासर आमचे लोक आमकां तयारी करता आनी हांव मागता जे आमचे सॅलरी तांकां फकत 1,500 आसा हांव मागता ते एटलिस्ट 5,000 करून तांकां दिवचे म्हणून थँक्यू मंत्री महाशय मिनिस्टर तुम्ही रिप्लाय दिता न्ही रिप्लाय मिनिस्टर स्पीकर सर थोड्या मातशें हांवें जाल्यार रिक्वेस्ट केला सीएम मातशें इफेक्शन कितें ना सीएम 5 मिनिटांनी सोपय काय ना 5-10 मिनटां उलयता इतले गेले मरे स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टर हांच्यानी रिक्वेस्ट केल्ल्या प्रमाणे तांच्या 3 डिपार्टमेंटाची एग्रीकल्चर सिव्हिल सप्लाय आणि हँडीक्राफ्ट या 3 डिपार्टमेंटाच्या डिमांडाक आमच्या सगळ्या ऑनरेबल कलिग्स हांच्यानी जे वेगवेगळे डिमांड्स मागल्या थोड्यांनी कट मोशन्स घातल्या ताजेर उलोवपा खातीर हांव उबो आसा एग्रीकल्चर हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार मेन सब्जेक्ट ज्याच्या कडेन आमी सगळ्यांनी एक वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान पळोवपाक जाय आमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय आणि स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर हाज्या कडेन जर पळयत जाल्यार आमी खूब बऱ्या पद्दतीन एग्रीकल्चर हेजेर जर फोकस केलो म्हणजे एग्रीकल्चर फ्लोरिकल्चर हॉर्टिकल्चर जाल्यार निश्चित रित्या स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमकां मोठ्यो साध्य करपाक शकतले स्पीकर सर म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता आनी हांव कॉंग्रेच्युलेटूय करता म्हज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक 80% ऑफ द बजेट्स हे फाटले फावटी तेंच्यांनी पुराय कंप्लीट केले आणि ह्या बजेटांतल्यान सांगता आसतना 32 स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आणि 12 सेंट्रल स्किम्स ते ऑलमोस्ट आपल्या पुराय डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या झेडीओच्या मार्फत सगळ्या तालुक्यांनी आशिल्ल्या झेडीओ ऑफिसांतल्यान सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर सदोदीत कार्यरत आसता बरेचशे जाण आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर हे फिल्डार वचून लोकांक सगळे जाण मदत करता आणि ताकाच लागून नवीन फार्मर्स प्रोड्युसिंग ऑर्गनायझेशन्स FPOs हे फॉर्म जावपाक लागलेले आसा खूब मोठ्या प्रमाणात सेल्फ हेल्प ग्रुप हे कामाक लागलेले आसा खूब मोठ्या प्रमाणात कम्युनिटी फार्मिंग ही बी जी आसा पळय न्ही ह्या कम्युनिटी फार्मिंगाच्या पद्दतीत आमी काम करपाक लागलेले आसा स्पीकर सर म्हजें एकच म्हणणें आसा की प्रत्येकान सांगता आसतना सबसिडी वाडोवची फक्त सबसिडी वाडयली म्हणून एग्रीकल्चर जातलें अशें ना इट इज एन कंबायन म्हणजे आमी पळोवंक वचत जाल्यार एके सायडींतल्यान आमकां एग्रीकल्चर वाडपाक नो डावट तांचे डिफिकल्टीज कितें आसा रिगार्डींग दॅट म्हणजे आमकां मॅकनायज्ड करपा खातीर आमकां मदत करपाक जाय फाटले फावटी मिरगाच्या दिसा हांव लावपाची सुरवात करपा खातीर रायच्या फादरान म्हाका इनवायट केल्लो हांव मुद्दामून थंयसर हांव आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर दोगूय जाण आशिल्ले रायच्या फादरान कितें सांगलें तर फादरान सांगलें आपूण 4 लाख शेत मॅकनायज्ड करपाक सुरवात केला 40 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ द लँड एंटायर म्हणजे वेगवेगळे गोंयांतले आपूण मॅकनायज्ड पद्दतीन लावपाचें कापपाचें सगळें काम जें आसा हे मॅकनायज्ड पद्दतीत करता विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा 2016तल्यान सुरवात केल्लें दॅट इज एन ग्रेट अचिवमेंट हांव खरोखरूच सांगता आणि फादरान आपूण न्हू तर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत अशा वेगवेगळ्या भुरग्यांक ट्रेन केल्या आणि तेणी सरकारा कडल्यान सबसिडीज घेवन मॅकनायज घेवपाचें म्हणून की आमी जशें म्हणटा की नो डावट रेजिनाल्ड बाब शेत रोयता आंतोन वाज आमचो शेत रोयता शेतान रोयता बाकीचे आमचे मातशें शेत दाखोवपाक काय हरकत ना रोहन सुद्दां भितर करून मातशें बाकी भुरग्यांक प्रोत्साहन वाडटा स्पीकर तुमी गेले भुरग्यांचें प्रोत्साहन वाडटा तुमी शेत लायता बट ते दोगूय जाण एक्चुअली लोकांक शेता बरोबर 365 डेज लोकांच्या मदीं आसता जेणे करून लोकांक शेत लावपा खातीर सदोदीत प्रमोट करता तांच्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज ज्यो आसा त्यो तेंच्यांनी मान्य केल्या विशेष करून आमचे इंटर डिपार्टमेंटल म्हणजे स्लूस गेट जे आमी खाजन शेत म्हणटा आमच्यो आसलेली मामलेदार ऑफिस आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन इट इज एन इंटरलिंक्ड आसा बट ते विशय जे आसा पळय न्ही हे जाता तितके बेगीन सोडोवपाचो प्रयत्न जो आसा आमचो आसतलो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी इरिगेशन डिपार्टमेंट हे तशें जॉयंटली आसा कारण बरेचशे इरिगेशन मोठ्या प्रमाणात जर दिलें जाल्यार वांयगणे शेत हे खूब मोठ्या पद्दतीन जावपाक शकता ताज्याय खातीर त्या इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज जे सोडयता स्पीकर सर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराच्या लिडरशिपीच्या सकयल तांच्यांनी शेतकारांच्या मदीं दिली आनी एक बरी पॉलिसी ज्या पॉलिसीच्या निमित्तान आमी रिवायव करपाक शकतले शेत सगळें रिवायव करपाक शकतले हेजो म्हाका पुराय विश्वास आसा नक्कीच म्हाका खात्री आसा की येता तो काळ हो अमृत काळ आसतलो एग्रीकल्चर हांव कित्याक तेंय बी सांगता
गोंयाक पयले फावटी हॉर्टिकल्चरचो अवॉर्ड मेळ्ळो. इट इज म्हणजे सादी गजाल न्ही. गोंया सारकिल्या टुरिस्टीक स्टेटीक टुरिजमाचो अवॉर्ड मेळटा, डेफिनेटली आमी कॉंग्रेच्युलेट करता टुरिजम मिनिस्टराक. पण खरें आज तुमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय एग्रीकल्चर मिनिस्टराक आनी तुमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय हॉर्टिकल्चर चेअरपर्सनाक. कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय, कारण आमकां हॉर्टिकल्चरांतलो बेस्ट पुरस्कार जो आहा पळय न्ही तो आमकां आमच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक मेळ्ळो, कारण तेंच्यांनी काम केलां प्रोडक्शन. म्हणून हांव म्हटलें की एग्रीकल्चरच्या बाबतींत आमी 30 to 40% जे सगळे इम्पोर्ट करताले पळय न्ही ते इम्पोर्ट कमी जालो आनी आमी वयल्यान 20% इम्पोर्ट जो आहा पळय न्ही मिरची तुजी ही आमी आमी एक्सपोर्ट करपाक लागले. दीस इज अ अचिवमेंट. बरें तर खंय वाडला म्हणून वदळच्यान विचारताले पळय न्हू ते हे वाडना. हांव मुद्दामून सांगता तुका. स्टेटमेंट केल्लो बेलगांवची भाजी हाडपा बंद करता मो तिणी बंद केल्या आतां वाचूंक ना तुवें बातमी. तिची बातमी वाच. ते नाका हातून तुगे स्वप्न आसलें ती सगळी हिंगा जाता मो भाजी. स्पीकर सर, आता तो उलोवन तेजे जाला तेजे सगळ्यांनी आयकलां. कोण कितें स्टेटमेंट करता तेणी भायर वचून स्टेटमेंट वाचून येयला म्हणून तेका कळत तें आतां कितेंय जातलें न्हू म्हणून. स्पीकर सर, आमी जेका म्हणटात दोनूय सायडीक आशिल्ल्यो स्टेटी ज्यो आसा पळय न्ही सदांच इंटरडिपेंडंट आसता. कोण म्हणटात खंयचे टुरिजम बंद करतलो, भाजी बंद करतलो. स्पीकर सर, आमी अशें केन्नाच म्हणूंक ना. इट इज आफ्टर ऑल भारत देश हो एक देश आसा तितून आशिल्लो म्हणजे कॉपरेटिव्ह फेडरलिझम जेका म्हणटात तातूंतल्यानूच देश फुडें वता. म्हणून आमी पयलीं भारतीय आसा मागीर गोंयकार आसा आनी ताका लागूनच आमचे शेतकरी स्पीकर सर 62,500 शेतकरी आसात जे वेगवेगळ्या पद्दतीचे शेत हे सदोदीत करीत आसा. मॅक्झिमम शेतकऱ्याक म्हणजे तेजे कृषी कार्ड मेळचे, हाज्या खातीर किसान क्रेडीट कार्ड मेळचे. पयले फावटी आज शेतकऱ्याक जे आसा पळय न्ही हे किसान क्रेडीट कार्ड मेळपाक लागलेले आसा. हाज्या पयलीं खंयच्याय शेतकऱ्याक जर आपले लोन जाय आसले जाल्यार ताका शेताचे पेपर व्हरून बँकेत घाण दवरचे पडटाले. मागीर ताका म्हणटालो पळयता तुका 40,000 रुपया बीन दिवंक मेळटा जाल्यार म्हणून. आज तुका कोणूच येवचो ना. तुजो फक्त शेताचो कृषी कार्ड घे तूं किंवा किसान क्रेडीट कार्ड डायरेक्टली बँकेत चल आनी त्या बँकेक सांग म्हाका 1 लाख रुपया लोन जाय म्हणून. आपूण शेतकरी आसा आनी जर तो तुका दिना न्ही जाल्यार म्हाका येवन सांग. हांव सांगता तुका. गॅरंटी कोणाची खबर आहा? काल ताका तुका सांगता मोदीची गॅरंटी. मोदीची गॅरंटी आहा कारण ताका तें मेळपाक लागलें. हेज्या पयलीं हें केन्ना मेळनासलें आनी ताकाच लागून आयज तो शेतकरी जो तो सक्षम जावपाक लागलेलो आसा. म्हणून म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की अशा पद्दतीन एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटां वाडयता. येस स्पीकर सर, आमी आज हांव तुका मुद्दामून म्हणजे हॉर्टिकल्चर जे आहा पळय न्ही शेतकऱ्याच्या अकाउंटाचेर कितले पयशे घालता खबर आहा तुका? तेच्या कडल्यान भाजी घेतल्या उपरांत आमी आमचो एम्बेसिडर म्हणून वरद सामंत हो सावर्ड्या मतदारसंघातलो आमचो एकटो यंग भुरगो म्हणजे 32 वर्सां बीन आसतलो, 30 वर्सांतल्या भितरलो. ताज्या अकाउंटाचेर दर वर्साक कमीत कमी वर्साक 50 lakhs रुपीज आमी ट्रान्सफर करता. ताज्या कडल्यान भाजी घेता आनी भाजयेचे पयशे ताका कमीत कमी 50 लाख रुपया. हांव तेज्या स्वता फार्माचेर गेला. एकदां तेणी कंप्लिटली काळंगां व्हडली व्हडली केल्ली, एकदां कोबी केल्ले. अशी वेगवेगळी वरायटी वेजिटेबल्स तो ग्रो करता. हांव स्वता फार्माचेर गेला. ताका विचारलें हांवें मुद्दामून की हेजो एक्सपेन्सीस कितलो काय म्हणून तुका सगळो करपाक. ताजें म्हणणें आहा की आपूण स्वता काम करता ताची हेजो एक्सपेन्सीस मॅक्स टू मॅक्स म्हणजे 40% इज द एक्सपेन्सीस, 60% इज द डायरेक्ट प्रॉफीट. म्हणजे 1 लाख रुपया जर जालो म्हणजे आमी म्हणटा 50 लाख रुपया जाल्यार तितूंतल्या ताका जवळपास म्हणजे 60% हो प्रॉफीट आसा. 60% प्रॉफीट हो डायरेक्टली. आनी हॉर्टिकल्चरची स्टॉल सगळी कडेन तालुक्यांनी तेंच्यांनी प्रोक्युरमेंट सेंटर दवरल्या. तेजेर भाजी जी आहा त्या स्वता गोंयची विकत घेवपाक लागलेले आसा. फक्त बेळगांवच्यान भाजी हाडून विकिना. बेळगांवच्यान थोडी हाडटात बट गोंयकारांची भाजी हाडटा आनी ती विकता लोकांच्या मदीं. ही बरी गजाल आसा. म्हाका दिसता आमी जर खूब मोठ्या प्रमाणात हे जर प्रमोट करपाक केले आसत जाल्यार नॉट ओन्ली द पॅडी म्हणून म्हटलें हांवें, कारण फक्त पॅडी म्हणजे भात रोवप इतकेंच न्ही तर व्हरायटी ऑफ द वेजिटेबल्स जेन्ना करपाक लागतले. आमचे खूब स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत आज मोठ्या प्रमाणात अळसाणो आसतलो किंवा बाकीचे सगळे म्हणजे इवन दो उडीद आनी कुळीद हे सुद्दां लावपाक जे आहा पळय न्ही हे लोकांनी रोवपाक सुरवात केले पयले फावटी. तेजे पॅकिंग ब्रँडिंग सपोर्ट प्रायस वाडयतो तूं? सपोर्ट प्रायस स्पीकर सर हांव म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स ह्या सगळ्यांनी शेतकऱ्यां कडेन डिस्कस करून अजुनूय ताका म्हणून म्हटलें तुका फक्त सपोर्ट प्रायस न्ही
स्पीकर सर हांवें म्हटलां आमी कम्युनिटी फार्मिंगाच्या जाग्याचेर जर तांकां आमी 100% सबसिडी दिवपाची ठरयली जर इफ सपोज आनी ते जर तांकां आमी डायरेक्ट करून दिले आसत जाल्यार तांकां सपोर्ट प्रायजाची गरज ना. ते लोक हांव त्या लोकां कडेन उलयतां, सांग्यार आमच्या स्ट्रॉबेरी करता ओके, तांकां जर फाल्यां सकाळीं सांगलें की तुमकां बाकीचे सगळे फॅसिलिटी दितात तर सबसिडी नाका म्हणटले. अशे वेगवेगळे प्रयोग प्राइस पडाल स्पीकर सर 2023 2 रुपया वाडयल्ले सगळे दुसरे पडे हांवें कांयच वाडयलें ना. स्पीकर सर फक्त लोकांक म्हणजे आमी सपोर्ट प्रायजा खातीर झगडले म्हणूनच जायना. स्पीकर सर आमी बऱ्याचशा जाग्याचेर तुमच्या अटल ग्राम योजनेच्या अंतर्गत आमच्या सांग्यार आनी सुर्ला म्हणजे जवळपास 10 लाख स्क्वेअर मिटर ही परत जी 10 वर्सां लायन असलेली जमीन ही परत एग्रीकल्चराच्या सकयल हाडल्या. आता जस्ट रिसेंटली डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्या अंतर्गत ड्रीप इरिगेशन सिस्टम ऑटोमेटेड ड्रीप इरिगेशन सिस्टम आमच्या सुर्ला भागात जायला 40 हेक्टर शेत हे जे आहा पळय न्ही हे कंप्लिटली इरिगेट करून दवरलेले आसा, इरिगेशनाच्या सकयल हाडल्या. म्हणजे इतके मोठ्या प्रमाणात बदली आमचे टायम टू टायम एग्रीकल्चर जे आसा पळय न्हू हे सदोदीत करीत आसता. ओके स्पीकर सर आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार सपोर्ट प्रायस कॅश्यू वयलो 150 वयल्यान 170 येयलो, 20 रुपया वांगडाच वाडयला. स्पीकर सर ते सांगता 20 रुपया वांगडा वाडयल्लो आसा. त्या खातीरूच म्हाजें म्हणणें तेंच्यो डिफिकल्टीज कितें ह्यो समजून घेवपाक जाय आनी तेंच्यो डिफिकल्टीज सोडोवपाक जाय. ओके त्यो सोडोवपा खातीर आमचो डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हे पूर्णतः काम करतले. ह्या एग्रीकल्चर पॉलिसीत वेगवेगळे कंपोनंट जे आमी घातल्या म्हणजे एकंदर सगळ्यांक कन्सिडर्ड करून ते आमी फुलफील करपाचो प्रयत्न करतले. स्पीकर सर एग्रो टुरिजम हो एक आमी नवीन कन्सेप्ट मांडला. इन फ्युचर अशा पद्दतीच्या हांकां लोकांक म्हणजे एग्रो टुरिजमा कडेन व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. स्पीकर सर एश्युअर्ड प्रायस फॉर द पॅडी आसतलो, एश्युअर्ड प्रायस फॉर द कोकोनट आसतलो, फॉर द कॅश्यू आसतलो हो सदोदीत आमी दिला. आणि इन फ्युचर आमचें तर म्हणणें आहा की आमचो रायस जो आसा पळय न्ही तो हांगाच प्रोसेसिंग जावपा जाय. आमच्या पॅडी रायस 22 उपरांत 22 वयल्यान 26 रुपयाचेर येला. पॅडी रायस जो आसा पळय न्ही हो हांगाच प्रोसेस करपा खातीर क्लस्टर फॉर्म करून त्या क्लस्टराच्या अंतर्गत ते प्रोसेसिंग हांगा करप हो सरकाराचो प्रयत्न आसा. आमी बीग प्रोसेसिंग युनिट फॉर द रायस प्रोसेसिंग रायस मिल ही ती एस्टाब्लिश करून दिवपाचें म्हणून म्हटलें की तेंचे जे आमी फार्मर प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन FPOs जे केल्या ह्या FPOच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज तांकां दिवपाच्यो थारायल्या. क्लस्टर्स जे आसा एकी कडेन खंय तरी कॅश्यू क्लस्टर, एकी कडेन कोकोनट क्लस्टर अशे जवळपास 7 डिफरंट क्लस्टर आमी फॉर्म करपाचे ठरयल्या. त्या 7 डिफरंट क्लस्टराच्या अंतर्गत गोंयांत पिकपी हे सगळे प्रॉडक्ट जे आसा पळय न्ही ह्याच्या अंतर्गत आमी हे सगळे प्रोसेसिंग करून तांकां ब्रँड करपाचें ठरयलां. हांव तुका बायोडायवर्सिटीच्या अंतर्गत आमी जे बायोडायवर्सिटीचो सेंटर घातला, एक कुडचड्यार घातला, एक आमच्या पाळयेन घातला. मुद्दामून केन्ना तरी टायम मेळ्ळो जाल्यार येवन पळय. तेच्या अंतर्गत पयले फावटी कुळागरान आसपी सगळे प्रॉडक्ट हे तेजे पॅकिंग ब्रँडिंग आनी ते करपाक लागला. इवन दो जॅकफ्रूटाचेर प्रोसेस करून तेजो पल्प जो आसा हो पॅक करता. तो पल्प फॉर द आयस्क्रीम फॅक्टरीक व्हरून दिता इन बीग वे. आज गोंयांतलो आसतलो जॅकफ्रूट सुद्दां इन फ्युचर आनी ते इतकेच करिना तर त्या परिसरांतल्या सगळ्या लोकांक ट्रेनिंग दिवपाचें काम हे करता. अशे 7 क्लस्टर आमी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर एस्टाब्लिश करता जेणे करून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या वतीन सपोर्ट आसतलो. बायोडायवर्सिटी हे रन करून सगळ्या शेतकऱ्यांक अशा पद्दतीची ट्रेनिंग दिवपाचें काम हे सदोदीत आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी बायोडायवर्सिटीत केलां. स्पीकर सर शेतकरी आधार निधी हो आमचो जो आहा पळय न्ही हो सदोदीत प्रत्येकाक पावपाचें काम हे आमचें हे काम आमच्या डिपार्टमेंटात केलां. हांव परत एकदां आमच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट आनी बाकीच्या सगळ्या जाणांक वेगवेगळे अचिवमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे तेंच्यांनी केला. ऑर्गेनीक फार्मींग प्रमोट करपा खातीर सेंट्रल सेक्टर स्किम्स हे जवळपास 3408 10 फार्मरांनी घेतला. 2.5 कोटी रुपयाची तांकां सबसिडीसूय दिल्ली आसा. आमी खाजन लँड प्रोटेक्ट करपा खातीर जवळपास 26 कोटी रुपया हाजो तेजो रिपेर्स आनी हे जे आहा पळय न्हू हे हातांत घेतला. परत रिवायवल ऑफ द खाजन लँड हे आमी पूर्णता घेतला. गोंयची सबंद खाजन लँड कशा पद्दतीन रिवायव करप हाचो आमी सुरवात केल्ली आसा. कम्युनिटी फार्मींग आमचे एग्रीकल्चर प्रमोट करता आनी ताका लागूनच अशा पद्दतीच्या सगळ्या फार्मर्सांक सोदून कम्युनिटी फार्मींग हो कन्सेप्ट इवन दो इन द ट्रायबल एरिया वी आर फंडींग थ्रू अवर ट्रायबल डिपार्टमेंट ऑल्सो हे आमी करपाक सुरवात केला. म्हाका खबर आसा लेबरांची शॉर्टेज जरी आसली आसत जाल्यार मेकनायज्ड हेका
खूप मोठ्या प्रमाणात आम्ही सदोदित सपोर्ट दीत असता. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाचेर सांगता आसतना की डिपार्टमेंटाचे आमी आतां सीड बँक सुरवात केल्या, कारण डिफरंट सीड्स ज्यो आसा ह्यो इन फ्युचर ज्यो लोकांक लागता ताजी सीड बँक गोवा बायोडायवर्सिटी करून गोंयांत असलेली बियाणी इन फ्युचर कशा पद्दतीन उपयोग येतली हाज्या बरोबर काम करपाक सुरवात केला. ICR हेज्या बरोबर मेळून आमी इंटिग्रेटेड फार्म पॉलिसी ही आमी इंट्रोड्यूस केली, जेणे करून एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरी कल्चर हो कन्सेप्ट हो कॉमन लोकां मदीं वयचो म्हणून ICRच्या बरोबर वेगवेगळे प्रयोग हे आमी सुरवात केल्या. आणि नुकतेच आत्ताच म्हणजे आमी रिसेंटली आमचे कृषी मंत्री माननीय शिवराज सिंग चौहान हांच्यांनी जवळपास 12 दीस प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान की सॉयल चॅक करप हो कन्सेप्ट जो आसा म्हणजे प्रत्येकाक सॉयल हेल्थ कार्ड दिवप हो कन्सेप्ट सुरवात केला. म्हणून हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता तुमच्या वतीन, जर कृषी कार्ड आसतले, किसान क्रेडीट कार्ड आसतले, तिसरे सॉयल हेल्थ कार्ड आसतले. सॉयल हेल्थ कार्ड हे आपली जमीन तपासून मुद्दामून घेवचे, जेणे करून त्या सॉयल हेल्थ कार्डाचो उपयोगूय बी खूप मोठ्या प्रमाणात फार्मर्स जो आहा फुडले पीक घेवपा खातीर ताका मोठ्या प्रमाणात हो जावपाक शकता. स्पीकर सर, आमी स्वयंपूर्ण गोंय बेश्टेच उलयना, तर पयले फावटी रोजाचें पीक हे खूप मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्यांनी गोंयच्या घेतले. त्यांचो इन्कम हो 2 कोटीच्या रुपया पेक्षा चड जाला. 70 आसतले किंवा सांगे भागात आसतले ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांनी हाजो आमी म्हणजे मेरीगोल्ड कल्टिवेशन जे आहा हे प्रमोट केल्या उपरांत तांच्यांनी ते कल्टिवेट करपाक लागले. स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना अजुनूय हांव सांगतलो की आमी फॉडर हो खूप मोठ्या प्रमाणात कर्नाटकांतल्यान हाडटा. हांव बऱ्याचशा शेतकऱ्यांक सांगता की आमी फॉडर आमी ग्रो करपाक जाय, कारण क्रोड्स ऑफ रुपीज आमी फॉडर जे आसा पळय न्ही हे लोकांक दिता. त्या ती पडीक असलेली शेती जी आसा ही आमी लागवडी खाली हाडप हे गरजेचें आसा. आणि ती जर हाडपा खातीर म्हणजे बाकीच्या कोणाक जो कितें सपोर्ट लागता, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी एंटायर टीम इज रेडी टू गिव दॅट सपोर्ट फॉर द एग्रीकल्चरिस्टा खातीर. त्या खातीर फॉडर हो सुद्दां एक खूब बरो पर्याय अल्टरनेटीव आसा, तोय लोकांनी फुडें येवचो अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी नव्यान सुरू केल्ली एग्रीकल्चर कॉलेज ही ओल्ड गोवा हांगासर की गोंयांतले चडांत चड भुरगे हे एग्रीकल्चरा कडेन वळचे, तेंच्यांनी एग्रीकल्चर शिकचे म्हणून आमी ती कॉलेज सुरवात केल्या. मोठ्या प्रमाणात भुरगे आतां एडमिशनूय घेवपाक लागला. एकदां तेजें एफिलिएशन जालें काय फाटल्या पयर सांगिल्लें तो फाटल्या उरलेल्या भुरग्यांचो आनी हांचो हो मेळून वांगडात प्रश्न सुट्टलो. तांकां गव्हर्मेंट जॉब किंवा मेळपाक हे बी सुलभ जातालें, कारण आतांच नुकतेंच आसा इंडो इज्रायल सेंटर ऑफ एक्सिलन्स कोडार आमचें फार्म आसा, थंयसर आमी हे सेंटर सुरवात केला. सो त्या निमित्तान आमकां वेगवेगळ्या पद्दतीचे टॅक्नॉलॉजी जी आसा हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां मेळपाक सुरवात जातली. बनाना रिपिंग चेंबर 60 मेट्रीक टन अंडर द कन्स्ट्रक्शन एट द म्हापसा मार्केट यार्ड, हातूंतल्यान आमी मोठ्या प्रमाणात लोकांक दिवपा खातीरूय बी हाचो खूब मोठो उपयोग करता. वेगवेगळे कडेन आमची कृषी भवन, तुझे कृषी भवन उरला जाल्यार ते जागो शिफ्ट करून बांदता. काणकोणांतले कृषी भवन बांदप सुरू आसा. नव्यान आमी फाटले फावटी कुट्टाळे हांगासर JDOचे ऑफिस सुरवात केलें. अशा पद्दतीन कृषी विज्ञान केंद्र हातूंतल्यानूय बी हो आमी हे सुरवात केल्ले आसा. वेगवेगळ्यो न्यू इनिशिएटिव्स आमचे डिपार्टमेंट घेत आसा. नुकतीच आपेडाच्या बरोबर आमची मिटींग जाली. आपेडा इट इज एन एग्रीकल्चर अँड प्रोसेस फूड प्रॉडक्ट एक्सपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी, ज्या निमित्तान आमी सर्टिफिकेशन फॉर द डिफरंट प्रॉडक्ट इन द स्टेट हे आमी आपेडाच्या मार्फत दिवपाक शकतले. इन फ्युचर आमकां जर एक्सपोर्ट करपाचो जालो खंयच्या हेजेर जाल्यार तो आमी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सपोर्टूय करपाक शकतले. येस, ऑर्गेनिकाचोय बी त्या खातीर इवन दो म्हणजे ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन स्मूथ जावपा खातीरय बी आमच्यांनी काम ऑलरेडी सुरवात केला. ताका लागूनच म्हणजे आमी वेरियस वेरायटीज ऑफ पॅडीज, ग्राउंडनट, मिलेट्स, नाचणी वगैरे हेजी सगळी जो आहा पळय न्ही हे आतां गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात मेळपाक लागला. म्हळ्यार म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसलें की हांव पयर जेन्ना हांगासर राय गेल्लो तें हांवें एक गजाल सांगपाचें विसरलो. थंयसर ब्लॅक रायस आनी रेड रायस, रेजिनाल्ड, ब्लॅक रायस वीच इज एक्सपोर्टींग टू द US आनी कसो किलो खबर आहा तुका? कसो किलो? कसो आसतलो? कितलो किलो? एका किलो कितले पयशे आसतले? 150 रुपया. 400 रुपया किलो. आनी थंय येवन लोक व्हरता, त्या फादरा कडेन लोक येवन व्हरता 400 रुपयाक पर केजी. तो म्हणटा आपल्याकडे कांयच चव ना, तो व्हॅक्यूम पॅक हितून पॅक करता
आणि हे जे भायरसून लोक येतात तितके सगळे पॅक करता आणि फॉरेनाक घेऊन चलवा. सरप्राईज म्हणजे तो रेड आम्ही उकडो रायसूच न्ही, तो ब्लॅक रायसूय त्याच्याकडे असा आणि तो स्वतः रोयता आणि स्वतः तो आंबो हाडून दिल्लो मॅडम तो आंब्या 1.5 लाख दिल ते उलयना तो. अरे तो आंब्याच्या बऱ्यात तो हय. स्पीकर सर म्हणून हे सगळे सांगता आसतना म्हाका दिसता तसो आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक सगळ्यांनी प्रेज केला. त्यांच्यानी सगळ्यांनी सांगला की तो खूप बरें काम करता, कोणाचेच त्याच्या बद्दल मात्तूय वायटपण ना, सगळ्यांनी सांगला. आणि कितें काम घेऊन गेलो काय त्यांनी कोणाचें नांव म्हणूंक ना, सगळ्यांचें काम त्यांनी स्मूथली करपाक घेतलां. म्हाका दिसता स्पीकर सर सिव्हिल सप्लायच्या बद्दल एक 2-3 सजेशन्स ज्यो आसा डिफरंट सगळ्यांनी दिल्या. गोडाऊन रिपेअर करप ऑल गोवा लेवलाचेर ते गोडाऊन रिपेअर करपाक आमी घेतल्या. थोड्या दिसाच्या भितर आमचे तालुका लेवलाचेर आसलेले गोडाऊन रिपेअर जातले. आणि BPL आणि AAY हे दोन्ही रेशन कार्डां जी आसा पळय न्ही, एप्रॉक्सिमेटली BPL कार्ड्स आमच्या कडेन 1,50,000 सुमार आसा, एप्रॉक्सिमेटली 1,50,000. AAY कार्ड आमच्या कडेन 2 लाखचो. AAY कार्ड आमच्या कडेन कमी आसा. ओके, तीच म्हणजे आत्ता तो निलेश सांगतालो AAY कार्ड थोड्यांची बंद केला कितें हांव पळयता, मिनिस्टराकूय सांगता. आणि जर कोणाक AAY कार्ड म्हणजे पेड कार्ड, BPL कार्ड जवळ आमचे जवळपास जे 35 किलो 30 किलो मोदीन दिल्या ते तांदूळ फुकट दिता प्रत्येकाक एकट्याक 30 किलो. 5 जाणां जर आसत न्ही जाल्यार कितले मेळटा खबर आहा तुका? 3 × 5 = 15. 30 किलोच बरें दिता, 35 किलो एकट्याक फुकट दिता कार्डाक एका. BPL कार्डाचेर 5 kg पर हा, सॉरी AAY कार्डाचेर 30 किलो फुकट. ओके, 30 किलो 35 किलो आणि BPL कार्डाचेर पर हेड 5 किलो. म्हणजे जर 5 मणीस असत जाल्यार 25 किलो. पयलीं आमगे काँग्रेस आसतना साखर तेल अरे पैशांनी व्हरा रे, अरे पैशांनी व्हरताले रे तेन्ना, पण न्हू रे. हांव सोसायटीन वयतालो म्हणून सांगता तुका, फुकट केन्ना मेळोंक ना. तो सोसायटी चलयतालो तो पळय तो सांगता फुकट केन्ना सोसायटीत मेळोंक ना. फुकट मेळ्ळा फक्त मोदी येयल्या उपरांत. 10 वर्सांक मेळ्ळा आणि फुडल्या 5 वर्सांक आनीक मेळटले. सगळी म्हारगाय वाडयल्या मोदी येयल मुडपरांत, सगळी म्हारगाय वाडयल्या मोदी येयल मुडपरांत. अरे बाबा तू माझे आयक, मेळ्ळा बस 12 साला सभागृहाचे कामकाज आणि 15 मिनिटांनी वाढयता. पळयता ते पेंडिंग ड्यूज आहे, पेंडिंग ड्यूज कसले 2019 जो आहे ऑलमोस्ट 4,000 पीपल ड्यूज आहे. कसले सांगितलं काय 4,000 कसले ड्यूज? दाखलो अमाऊंट आहा तो, बट देर आर पेंडिंग ड्यूज सांगता तुका एग्रीकल्चर ते दिवपाक लायता. बट सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हे एग्रीकल्चराचे सिव्हिल सप्लाय स्मूथ फंक्शनिंग करता. फक्त गोडाऊन रिपेअर करपाचे तितके करता. एकूच उरला की तुमच्या घरा कडेन हाडून पावपाचो आता फुडलो टेंडर काडपाचो आहा. सोसायटीन तो मातसो उरला. म्हणजे हाज्या फुडें तांदळाची पिशवी डायरेक्टली मोदीजीचो फोटो असलेली पिशवी डायरेक्टली प्रत्येकाच्या घरा कडेन येतली. सो ते तुम्ही सुद्धा रेशन कार्ड सोसायटीन येवपाचें ना सामकें. हा ग्रीन कार्ड उरला जाल्यार करूंक लायता. बट एक सांगता हांव, ग्रीन कार्ड सोसायटीची पिशवी डायरेक्टली तुमच्या घरा कडेन हाडून दिवपाचो टेंडर काढला तो हय येतलो. PMO सारको फोटो बिटो घालून येतली पिशवी डायरेक्टली प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावपाची. ओके, हे सिस्टम म्हणजे तू विचार कर होम डिलिव्हरी सिस्टम आमचे सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट आता चालू करपाचें आसा. इतल्या बऱ्या पद्दतीन हे डिपार्टमेंट स्मूथ फंक्शनिंग करता. खरें म्हणजे तुम्ही ह्या डिपार्टमेंटाक फाटले फावटी आमकां अवॉर्ड मेळ्ळो कारण आमी 102% म्हणजे ते सगळे कोटा दिता पळय तो सोंपोवन आनीक एडिशनल कोटा लोकांक दिल्लो. इतके बरें काम ऑल इंडिया लेवलाचेर केल्लें. इट इज वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट. ते खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. तिसरें डिपार्टमेंट इज हँडीक्राफ्ट अँड टेक्सटायल कॉयर. पयले फावटी त्यांनी सांगले पळय हँडीक्राफ्टाच्यो क्लासीस आपल्याकडे सुरवात जाल्या. प्रत्येक ज्या आमदारान ज्या जाग्याचेर क्लासीस मागल्या मागीर ती कॉयरची क्लास आसूनी हँडीक्राफ्टाची आसूनी किंवा आमची कुणबी साडी आसूनी ही प्रत्येक कडेन करपाक सुरवात केल्या. आमच्या कडेन 2-3 आमची फक्त सेंटर्स आसात. त्यांचो मातसो इश्यू आहा तो इश्यू रिजॉल्व करता. पण त्यांचो आता क्लॉथ घेवन तेच्यो पिशव्यो तयार करपाचें काम सुरवात केलां. ओके, एक पेडण्या आसा, एक आमच्या सांग्यार आसा. ओके,
आणि कुडचड्यार ना ते सांग्यार आहा ते हँडीक्राफ्टचे सेंटर हँडीक्राफ्ट सेंटर सांग्यार एक आसा कुडचड्यार एक बंद पडला ते रिवायज ती दोन्ही चालू आहा पण ती सगळी परत एकदा व्यवस्थित रित्या शिरोडा एक आसा ती रिवायज करून ती परत एकदा बऱ्या प्रमाणात सुरवात करता जेणे करून आमकां हँडीक्राफ्ट कॉयर आनी टेक्सटायल हे खूप मोठ्या प्रमाणात आमकां चलोवपाक मेळटले कॉयर जे आसा हे कॉयर आमी परत रिवायव करपाक शकले आमचे कॉयर सेंटर जे आसा पळय न्ही ते तुज्या हांगा तारीर खंय म्हणटा ते तुज्या सकयल वयतना पुणय तारीर थंय आसा कॉयराचे सेंटर आसा ज्या कॉयराच्या मार्फत आमी अजुनूय कॉयरान कोण मॅट करपाक दिता शिकता पळय न्हू तांकां हे आर्टिजन्स जे आसा हे त्या निमित्तान तयार जाले आणि हँडीक्राफ्ट कॉयर हे डिपार्टमेंटाच्या मार्फत अशा वेगवेगळ्यो क्लासीस आमचे डिपार्टमेंट घेता जे आर्टिजन्स शिकता तांकां आर्टिजन्स कार्ड तयार करून दिता वाडयला 15 मिनटां आर्टिजन्स तांकां आर्टिजन्स कार्ड तयार करून दिता वयल्यान तांकां आनीक बिझनेस करपाचे हे ज्यो आहा पळय न्हू त्योय बी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दिता अशा पद्दतीन आमच्या हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल आनी कॉयर हे डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता म्हाका दिसता तुमी म्हजें भाशण आयकच्या पेक्षा मिनिस्टरान 2 मिनिट भाषण ऐकपाक मिनिस्टर लास्ट 2 मिनटां तांकां कितें जाय तें सोपय आनी तुजे मागीर आयचे डिमांड सगळे तुमी कट मोशन विड्रॉ कर आनी पास कर हय येस मिनिस्टर 2 मिनिट उलय तू उलयलो जाल्यार आम हॅपी चालून रावताय ओके म्हाका उलय म्हणटाय हय ताळ पडला तू विड्रॉ कर म्हणून सांग कट मोशन विड्रॉ कर म्हणून कट मोशन विड्रॉ कर म्हणून तू 10 मिनिट लय तोलय मिनिस्टर मी सगळे हुशार भुरगे तुम्ही सगळे जाणा की तुमची कामां जर जावपाक जाय जाल्यार तुम्ही कट मोशन दिला तें तुम्ही विड्रॉ करची आणि कितें डिमांड पास करचे हय डिमांड आतां डिमांड 100% करुया 100% Yes. फुल आता हांव दिल्ल्यो वळेरे प्रमाणे 1, 2 A, B, C, D, E, F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 64, 69, 70 आनी वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहांत मतदानाक घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आता हांव वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागणी क्रमांक 64, 69 आनी 70 सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागणी क्रमांक 64, 69 आनी 70 मंजूर जाल्यो आता पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे हांणी सभागृहाक द गोवा टुरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन अँड मेंटेनन्स अमेंडमेंट बिल 2025 दाखल करपा प्रस्ताव मांडचो I request for leave to move the motion to introduce Bill number 29 of 2025, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा टुरिस्ट प्लेसीस अँड टुरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन अँड मेंटेनन्स अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें या येस So I introduce the bill. जे काही मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात Sir, I introduce the bill. येस पर्यटन मंत्री म्हणचें The Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025 is introduced. सभागृहात मांडला आता सभागृह आमकां कांयच कामकाज नाशिल्लें सभागृह 28 जुलय 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत केला हाँ? Monday. काय ना